उरलो न्ही. सगळें तें जर एम्प्लॉयमेंटाचें ओवरऑल पिक्चर पळयलें जाल्यार सरकारान मानूंक जाय की अनएम्प्लॉयमेंट वाडलां. We are the second highest unemployed state in Goa, in India. आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता आमी कितें करतले म्हळ्यार एक सारकें क्लियर कट. आतां ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनीज तांकां तूं एक कॅम्प्स करूंक लायता, म्हळ्यार क्वॉर्टरली कॅम्प्स हो एम्प्लॉयमेंट इन गोवा कंपल्सरी करा मरे. Try to bring something by which you know they are giving employment. It's not that they are not giving employment, they are giving, but they are not giving Goans. There is one manager who comes from outside and brings his whole village from outside here, and Goans are out. So something has to be done by which you will have to prioritize the interest of the sons of the soil. Speaker sir, हाजे खातीर म्हाका दिसता एक म्हळ्यार क्लियर कट प्लॅन फुडें आसपाक जाय. खूब इश्यूज खूब सांगूंक जाता, पुणून म्हाका दिसता एक अनएम्प्लॉयमेंट म्हणजे फक्त एक इकॉनॉमीक स्टॅटिस्टीक उरूंक ना. अनएम्प्लॉयमेंट हो आतां एक क्रायसीस जाल्ली आहा, सरकारान मानून घेवंक जाय. It is not only that we are taking this up as a private member discussion. There has to be some sort of more seriousness to this. म्हाका दिसता स्पीकर सर की मंत्र्यान जेन्ना हें सांगता कितें तें डबल इंजीन सरकार, तरणाटे भोंवता बेकार, अशें जावंक जायना. तुमी येदे व्हडले आहा, तुमी वयर बीजेपी आहा म्हणून तुमी थंय जॉयन जाल्ले. डबल इंजीन सरकार, तरणाटे भोंवता बेकार, ही आज परिस्थिती आहा. ही मातशी परिस्थिती तुवें आतां कशी तरी बदलुपाक कितें तरी करचें. सगळीं तुजी पापां बिपां सगळीं धुवन वतलीं आनी तूं गोंयच्या तरणाट्यांक न्याय दिवंक पावतलो. अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतना म्हजे खुबशे कलीग पयलीं उलयल्ले आसा. खरोच हो मेजर इशू आसा, पण हो इशू न्ही तसो जर पळयशी जाल्यार मल्टी डिसिप्लिनरी आसा. एकूच न्ही, कोणाक आमी एकच टार्गेट करूंक जायना. पूण म्हजें एकूच मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, हांगा जे जे कंपनीज येता खास करून जे तांचेर कितलो होल्ड आसा आनी इनस्पायट ऑफ हांगा ते आमची जागा वापरता, सगळे आमचे वापरता, तांकां गट्स कशें जाता की तांचे जे एडवर्टीजमेंट आसा ते भायल्या हांकां दिवपाचे. म्हणजे तांच्या मनातूच कितें आसा, भायल्यांक घेवपाचें, आमच्या भुरग्यांक घेवपाचें मनातूच ना. हाचेर तुमचो कितें कंट्रोल आसा तो पळोवपाक जाय. आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक खबर आसा की आमकां गव्हर्मेंट जॉब सगळ्यांक गावचे ना. This is the truth. They don't mind working in private, पण खंय तरी तांचेर स्ट्रिक्ट कंट्रोल जाय. तुमी केन्ना केन्ना म्हणटात कसो आमचो कसो कंट्रोल आसतलो, अशें जायना. अशें जर दवरशात एक दीस परिस्थिती येतली न्ही, आमचो भुरगो इतलो बेकार जातलो जातलो बेकार जाल्या मुळे बाकीचे गोश्टी जे क्रायम रेट बी वाडटा तो सगळो जातलो. थोडे वर्सां पयलीं कशें आसतालें, जेन्ना हे ड्रग्स हेतून बी इनवॉल्व फक्त भायलीच नांवां येतालीं, नेपाली बी. आतां हळूहळू गोंयच्याय भुरग्यांची नांवां येतात. कितें करतले, बेकार आसा, उपाशी रावता, कितें तरी पोट चलूं जाय. सो हाचेर हांव कितें म्हणटा, हांव जाणा दोन दोन मिनटांनी उलोवन प्रॉब्लेम सॉल्व जावचो ना. This is a major issue. We need to set a target. Target घालचें पडटलें की बाबा फुडल्या 5 वर्सात इतले आमी जॉब अशे क्रिएट करतले. आनी हो खरोच आसा. एट the same time आमच्या भुरग्यांची जी विचार शक्ती आसा ती बदलूंक जाय. आमचे भुरगे सदां कितें गव्हर्मेंटूच जॉबाक रावता ना, जो मेळटा तो जॉब आपल्या क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे घेवपाचो. दुसरें एक मिनिस्टर, हांव तुमकां एकूच एक रिक्वेस्ट करता. हल्ली कंपनीज कितें करता न्हू, आमच्या भुरग्यांक ITI घेता, 6-6 म्हयने जॉब दिता आनी मागीर ब्रेक दिता आनी आमी वगी रावता. म्हणजे तांकां खबर आसा वर्किंग जर 245 डेज जाले जाल्यार तांकां मागीर जॉब परमनंट करचो पडलो. परमनंट केला PF ESI सगळें दिवचें पडलें. म्हणजे एक्झॅक्टली ते करतात कितें आमच्या भुरग्यांचे, फक्त यूज अँड थ्रो करतात, कांयच करना. That is the best example. हाचेर कितें तरी तुमी चिंतात सरली, means you need to think logically on this ground. तुका अशें करूं शकनात ते 6-6 म्हयने दिवप, ब्रेक घेवप. स्पीकर सर, हांव इतलेंच सांगता मिनिस्टराक, हो जो इशू आसा हाचेर सिरियसली चिंतपाचें, सगळ्यांनी बसून चिंतचें, फूल कावन्सिलान आमच्या मुख्यमंत्र्याक सगळ्यांक हो प्रॉब्लेम खबर आसा आनी सगळ्यांक हो प्रॉब्लेमूय फेस जाता. प्रत्येकाच्या मतदारसंघात जाता, कोणाच्या स्पेसिफीक म्हज्याच मतदारसंघात न्ही. पण हाचेर जर तुमी हें करतले जाल्यार, सेकंडली आमी आतां जशें म्हजो कलीग हांगा आशिल्लो जीत, मोपा सुरू जाला. मोपा कितले आमचे गोंयचे भुरगे थंयसर काम करतात? भायल्यान कित्याक घेतात तुम्ही? ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट एम्सान जर एडवर्टीजमेंट आयली, आमचे भुरगे रिकमेंड केले ना, ते सेंटराच्यान म्हणटात. अशें कशें जातलें तर? तुम्ही फाल्यां आनीक इंडस्ट्रींतले आनीक हें करतल्यात. म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा, गोंय इतकें धाकटें आसा आमचें, इतलें पॉप्युलेशन कमी आसात. आमच्या भुरग्यांक पयलीं प्रायोरिटी दियात. आमचे भुरगे फक्त बेजीक, आमचे भुरगे आज अशें जाल्यार जीएचआरडीसीच्या पोस्टात सुद्दां जर 10 पोस्ट असले जाल्यार 100 एप्लिकेशन येता. Please look into it. Thank you. Silva, specific गांवचे. Speaker sir, I rise not only on behalf of my constituency but on behalf of every Goan, young and old, or old, who anxiously wait an opportunity to contribute meaningfully to our society. The issue of unemployment has moved beyond statistics and spreadsheets. It has deeply become a deeply personal struggle for thousands across our state. Speaker sir, आतां आमी क्रायमाचेर उलयतात. क्रायम आनी अनएम्प्लॉयमेंटा क्रायम वाडटा त्यो. It is with this urgency that I support the resolution moved by MLA Carlos Ferreira before this House, urging the government to adopt and implement comprehensive policy for suitable job creation in both private and public sector. Thank you. Yes, Shri Nilesh Cabral. ना. Anthony Costa. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by my colleague Dr. Carlos. Speaker sir, I want to give you two different examples. Employment म्हणटे सारखे मेजर इशू. जेन्ना आमदार जालो, म्हाकाय कळ्ळें आमगेले केपें मतदारसंघात कितली भुरगीं बेकार, शिकोन बेकार आयले. आनी हांव जायत फावट सांगता, जे आमगे टावनाक सिटींक जे भुरगे शिकिल्ले नाय, तितले आमगे खेडे गांव बारशेम, खोला, मोरपिल्ला हिंगा शिकले म्हूण. आनीक एम्प्लॉयमेंट दिवपाक, जॉब दिवपाक आमकां तरी आम सरकारान आहाय, ऑपोजिशन आहाय, जात ते भाशेन खूंय तरी कोताय. But there are two issues want to tell you. One is NIT. NIT म्हणजे आमगे कुंकळे आहा, बट टचिंग my border, मुगे मोदी आहा ती. आतां एनआयटीक आमकां इतले त्रास करताय, केसलो सादो सेक्युरिटी जॉब लय तरी मागोंक गेल्यार म्हाका दिसता म्हाका तरी मेळना. आमदारा मेळटा जाल्यार खबर ना म्हाका, एलओपी कांय दिना. But I tell you a different aspect of one university which is come. आनी हांव जाल्यार थोडी नांवां दाखयता. I don't know, everyone might not be in favour. So one is that Parole University which is come. आतां येते म्हयन्या ती स्टार्ट जाता. I tell you, from assistant professor, assistant professor, security guard, drivers, PA to the head of departments, सगळे ऑलमोस्ट हांवें 17 भुरग्यांक आयले. I have all the names. हांव कित्याक सांगता हें? कित्याक म्हाका दिसता I have been very strict. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा खबर आहा. ना, तुगे घालपाक ना, आमगेले जालें ना अजून. 17 भुरग्यांक आयले. आनीक म्हाका दिसता it is a very good thing. आनी when that university came, हांवें हे कंडिशन घायली तांकां, बाबा तुमी आमगेल्या भुरग्यांक तरी समज लोकल्सांक तरी हे जॉब दितले जाल्यार तुमी येवपाचें, नाजाल्यार येनाकाय. आनीक 50% whatever reduction in their fees आमी दितली जाल्यार आमी तुमकां परमिशन दितली म्हूण. By that the honourable chief minister had promise. बाकीच्या आमदारान, मिनिस्टरान म्हाका फोन केलो and that is how we had given. तशेंच सांगता, आतां मुद्दम सांगता, because ONGC ही एक सेंट्रल बॉडी म्हणून जाता, सेंट्रल मोस्टली तेंच्या अंडर आहा. पयलें जाल्यार कितें जाल्लें, ओएनजीसी कोणूय आमगेले लोकल्स कोणूय कामां नासले. आतां आम लोकल्सांक घायले. बट हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन, बाबा तांकां ऑफिशियली लेटर. आतां ते कॉन्ट्रॅक्टां दिता, गोंय काय ते हें कोनाय, एडवर्टायज कोनाय, भायर एडवर्टायज कोताय. जे केटरींग कॉन्ट्रॅक्टर्स, गार्डनर्स हे कॉन्ट्रॅक्ट घेता, ते मोठे मोठे सेक्युरिटी, फायर फायटींग, हेंकां एक बाबा एक प्रोविजन घालपा जाय आमगे सरकारान, की जेन्ना ते कॉन्ट्रॅक्ट घेताय आनी ते केन्ना आतां भुरग्यांक लोकल्स कामां हाडटाय, भायले हाडपा जायना म्हूण. Because हांव बाकी व्हड उलयना, I am just being very specific with this two things. One is ONGC परोला म्हूण तूं घेताय आनी major is NIT. Thank you, Speaker sir. Yes, Jeet Arolkar. ना. श्री विरेश बोरकर. हा? जालो. आतां हाडल्यान पडलो. जालो, जालो, जालो. हाडल्या. येस. ना ना. Next calling. हाडल्यान पडो. येस, हा. सर, एके नंबर गेलो, नंबर गेलो. हेच्या हुन आलो, कॉल आउट केल्लो. कॉल केलो. Jersey number 2, jersey number 2, Nilesh Cabral गेलो. येस, नेक्स्ट कॉलिंग अटेन्शन. गेलो गेलो. बोस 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 बोस, गेलो गेलो गेलो. गेलो गेलो. उलय उलय. गेलो गेलो गेलो. उलय उलय ना. हय. स्पीकर सर, Yes. आता उलयले आमी इन Speaker sir, resolution एक एक पयलो आयलो. कितें? हा, माझे ना, दुसऱ्यांक घे, दुसऱ्यांक. येस. म्हणजे अरे, तूं कितें सांगतालो न्ही म्हाका? तूं कितें सांगतालो न्ही? तूं कितें सांगतालो न्ही? उलय मरे. माझे प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन आहा, ते रिक्वेस्ट माझे पयलीं घेवचें म्हणून हांवें ऑनरेबल मेंबरांक राव, करता मरे. ताका मातशें अर्जंट काम आसलें तें. तो रिक्वेस्ट. मातशें रिक्वेस्ट करा. बड्डे हा, बड्डे. दिव. बड्डे इम्पॉर्टंट. हा. इम्पॉर्टंट काम हो. ताजो बड्डे. ओके, बड्डे. दिव मरे. येस, श्री जी तारुलकर. तूं पेन घेनाका, हे काबार जाल ना, उलोवपा उलय. ना, पूण तेणी घे म्हटलं, स्पिकरान सांगला बरं. जी तारुलकर. लाल मोटरी घे तूं. आन्सर. रेजोल्युशन आहा न्ही? हय. तो आतां दुसऱ्याचें Yes, उलोवंक yes. लागलो. जात चल. काबार करता. हे ऑनरेबल कलिगान रेजोल्युशन हाडला, तेजेर हांव फक्त सांगता की सरकारान जीएचआरडीसी करून खुबशे कडेन जे भायले सेक्युरिटी गार्ड येताले ते आमचे गोंयकार घालपाक लागले. हावस किपींग ग्रुप सी डियांतले काडून हावस किपींग एमटीएस आतां काडला. एमटीएस आतां मल्टी स्कील जाला. सो तेका लागून जीएचआरडीसी केला. आतां तितून भितर सॅलरी एक कितें रिविजन करपाचें सीएमान घालचें. बरें काम केलां. इतले वर्सां कोणें करूं ना, इतले लोक आसा. स्पिकर सर, दुसरें आसा, हांव मिनिस्टराक सांगता की स्कील डेव्हलपमेंटाच्या वांगडा टायप करून पेट्रोल पंप गोंयान 110 आहा, ते रेडी आहा सगल्या गोंयच्या भुरग्यांक कामाक घेवपाक. तांकां खंय खंय आहा ते आनी ताका सॅलरी 14-15 हजार दिवपाक अंडर स्कील डेव्हलपमेंटाचे म्हणून मिशनान. स्पिकर सर, दुसरें जे आमी सांगलां की फार्मान करूं ना अशें ना. फार्मान they have started their own courses, जे फार्मान ते इंटेक करता, जशे Lupin or Cipla. They take the youngsters who have done 12 science and they train them and they keep them. This encouragement we have to do within our system. Last, because इतलें सांगता की फाटीं आमचे विरेश बाबाचे पार्टीन बरें केल्लें काम, जे मल्ला विण्णा सोडपाक भुरगे सोडटाले आनी दिल्ले. तेजे फाटल्यान मागीर तेणें कित्याक बंद केलें म्हाका खबर ना. म्हणजे बरें केल्लें सारकें ना मेळ्ळें हेर हांव दाखयता. हय, मागीर तेणें कित्याक बंद केलें खबर ना. आमच्या मतदारसंघात मातशें येवन करचें अशें रिक्वेस्ट करता. Thank you. Yes, माननीय मंत्री. स्पिकर सर, हांव हा, तूं तूं उलोवपा सर. येस, उलय, म्हाका खबर ना. Speaker sir, I rise to speak गडबड कित्याक करता स्पिकर सर? मागीर 10 दीस उरल्या. Resolution on the heartbreaking crisis of अनएम्प्लॉयमेंटाचो आमच्या गोंयांत. खास करून स्पिकर सर, आज unemployment is just not a number, but हुंय ना हुंय चोयल्यार it is a human crisis, specially in the state of Goa. You can picture this: when a young Goan with a degree, pharmacy जावं, arts जावं, commerce जावं, सगळे स्ट्रीमान जेन्ना when they go with their resume in the hand and they are rejected repeatedly in both the government आणि private employees. So what message are we sending to the future generation? Speaker sir, आयचें रेजोल्युशन म्हाका दिसता captures the pain of all these thousands of such youth all across the state, and they are watching us today, including the students today. Speaker sir, year after year government recruitment पड जाता. Recruitment, there are allegations of corruption. Recruitment exams in Goa sometimes are cancelled, some are litigated. Speaker sir, आज हो सिस्टम पड आहा जो फॉलो जालेलो आसा आनीक what should be a very predictable system, predictable system कित्याक आसपा जाय of merit based hiring जे जावपा जाय, हें आज has become a circus, circus of coaching classes, circus of middleman आनीक बॅकडोर पॉलिटिकल मॅनिपुलेशन. आतां how can a youth trust the state when its own job selection processes are tainted? हो प्रस्न निर्माण जाता. खास करून गोंय जेन्ना मुखेलमंत्रीचें स्वप्न आसा स्वयंपूर्ण करपाक, पूण गोवा गो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हाजे फिगर जरी तर चोयल्यार 1,20,000 रजिस्टर्ड अनएम्प्लॉयड यूथ. सुरवातेक जेन्ना पयलेच पयल्या वर्साक मंत्रीन एक जॉब फेअर केलें, 4-5 कोटी रुपया मोडले आनी एक इव्हेंट केलो आनी hardly, I think, almost 15,000 people applied, hardly four to five hundred you accommodated. Speaker, and entirely it is not your, it comes under you, you are getting all the hits, but it is not exactly your mistake. It is a system error. आज जे registered पड, स्पीकर सर, लोक आहा, इधर ते मायग्रेट जाले or have given up. आतां 19.1% हो figure periodic labour force survey, that is a figure of the double engine सरकार, हेजे स्टॅटिस्टिक्स आनी प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशनान दिला, and this figure is for 15 to 29 हो एज ग्रुप, स्पीकर सर, हो पब्लिश जाल्लो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता, if we to keep clarity, this is something that is a growing thing. हे क्लॅरिटी दवरपाक टोटल एम्प्लॉयमेंट फिगर्स म्हाका दिसता have to made be made public first. What are the total unemployment figures? We have heard enough of investment figures. IPB जावं, आयपीबी म्हणटा इतले कोट्यांनी रुपयाचे इन्व्हेस्टमेंट, इतले लाखांनी स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड, थंयल्या भुरगे hardly in the hundreds have got employment. Because employment is not only the job of yours, of the Minister of Labor and Employment. It is of all the ministers present here, of the mining, of tourism, of industries, of PWD. Speaker sir, पयले सुवातेर contract system पळय, this system has destroyed the employment dignity today in the state of Goa. Because of this contract system, the dignity has gone. Even essential services, जावं health, जावं education, जावं engineering, we outsource these contracts through private agencies. And the youths today are paid very less, without job security, without pensions or even any type of medical benefits. Speaker sir, new public jobs are being created. Where are they? Honorable Minister, Honorable Chief Minister, in the budget 2025, we saw no clear roadmap for filling these vacancies. जायत्या क्षेत्रांनी these vacancies are available. Lakhs of rupees have been spent on skilling, upskilling, reskilling. Venzy तेजे उलयला, हांव तेजे उलयना. But it is a loop of promises without placements, no placements. Because a private sector, Mopa Greenfield, Chandrakant Dutor is saying, no, absolutely lakhs of square meters of land has been given. NIT of mine, I'm, कितले पुसा तुज बरे, I requested. Not a single Goan is there within their system. Security jobs also not given. Speaker sir, SEZ, major hospitality chains, IT parks, all of these people आज investment गोंयांत हाडटाय म्हूण सांगता. लाखांनी square meter land has been given. These private universities, we are giving lakhs of square meters of land for 60 rupees, for 5 rupees. But what clause does it have to protect that this many amount of Goans will be absorbed? Speaker sir, no one talks about this government employment quotas, no reservation. Why should a Goan today, आमी कित्याक, why do we have to compete for grade C jobs in our own state? Why do we have to compete, Speaker sir? Speaker sir, when we are losing our lands, everything is being lost. Speaker sir, I demand ki you have to look at a Goa Public Service Recruitment Board for all this Group C and subordinate staff. This has to be free from political interference, accountable to this assembly and guided by transparency. हे जावपाक जाय, Speaker sir. Speaker sir, एक mandate private sector establishment to employ a minimum of 80% of Goans in all non-technical and technical categories. This is the need of the hour. It is affirmative. We have to support the son of the soil. We are not supporting the children of this soil. Speaker sir, whatever rules need to be amended, they have to be amended in the interest of the state. Moreover, we need to create a legislative committee, a monitoring employment committee. When I say an employment committee, Speaker sir, हिंगा we need to table the yearly report. What is the yearly report? What is the frequency? Who, which department has to be held accountable? कितले unfilled post आसा? कितले exam delay जाल्यो? कितले mismatch skill initiative जाले? Speaker sir, हे सगळें चोयल्यार म्हाका दिसता there's a lot that needs to be done. I'm not blaming you alone. It is a collective failure. Speaker sir, the government has no duty. म्हाका दिसता the reality, you all are just running away. If we can reserve land, we can reserve water, we can reserve incentives for industries, we can also reserve dignity, access and opportunity for Goans. तांकां जरी तर इंडस्ट्री घेवन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जरी तर जागे दिवपाक जाय, then why can't we protect the dignity of a Goan? Speaker sir, म्हाका दिसता it is a very very important thing. एक कमिटी जावपाक जाय, under this committee to study where the government is failing, what exactly is failing, rather than passing the buck. I request the Honorable Minister and the Chief Minister, this situation is going from bad to worse. This is leading to crimes. जे बाब चंद्रकांत बाबान सांगला, ले भुरगे आज इतले शिकले. इतले माय पायन पयशे दिले, इतले ग्रॅज्युएशन केले, बट आज they are into alcohol, into drugs, all sort of into robberies, into thefts. हे पयली सिस्टम चोयल्यार हेजी एक स्टडी जावपाक जाय and I request that a committee be formed under this to resolve this particular issue. Thank you, Speaker. Speaker, sir, I believe all the members basically targeted our department for no fault of our department. Now, I will tell first and foremost, let me explain you the role of our department. Employment exchange does not create or provide jobs. And I've been telling this continuously, but serves as a link between job seekers and employers. The major activities of the employment exchange is centered on registration of job seekers and submissions of names to employers in both public and private sectors as per their requirement against the notified vacancies. Government has transformed all services into online mode, wherein the employers can notify the vacancies and get a list of eligible candidates. Simultaneously, the online registered job seekers also get a notification in their profile. Candidates registered in employment exchange from 4/2 to 2019 till 30 June 2025. Total approved employment cards are 1,74,562. Number of candidates registered as unemployed, 95,647. Number of candidates registered as unemployed and pursuing further studies, 21,381. Total number of candidates registered as employed, 57,534. However, unemployed status may not necessarily indicate unemployed, as the candidates registered in hopes of getting government jobs and do not change the employment status to employed, even if they are privately or self-employed in fear of deletion of their names in the employment exchange. Now, anytime, whenever there is any advertisement for, as far as government jobs are concerned, suppose say 100 vacancies are there, you see there are almost 20,000, 30,000 basically students are applying, candidates apply for the jobs. So you can basically understand, just for a vacancy of 100, around 30,000 people apply. Government has set up Model Career Center, MCC, and conduct various outreach activities online as well as offline, such as program on career guidance, counseling, seminars on soft skill training, sessions on civil service, competitive exam, UPSC and GPSC, banking and railways exam, job fair and placement drives, etc., to enhance and upgrade the skills of job seekers as per market requirement so as to make them employable, thus bringing talent closer to opportunities. Government has also issued notification for all private establishments in the state of Goa to issue the experience certificate to enroll, update their profile in employment exchange so that it aids in efficiently sponsoring their names. State government is in the process to set up additional model career center in South Goa district. The government has also constituted a task force committee to draft an employment policy in private sector, and accordingly the drafting of this policy is in final stage of consideration. Additionally, to safeguard the interest of the local candidates, Government of Goa has passed the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies, Goa Amendment Bill 2025, Bill number 7 of 2025, to make the Act more stringent, and accordingly the same is forwarded to the Ministry of Home Affairs, Government of India. Our government has taken proactive efforts to give opportunities to our local youth through various departments. Under Directorate of Industries, Trade and Commerce, promotes local employment through an incentive scheme, namely Employment Subsidy Scheme to 2017, to those manufacturing industries which employ more than 60% Goans on regular employment. However, under Goa Industrial Growth and Investment Promotion Policy 2022, various incentives are offered to those businesses that employ over 60% locals based on the quantum of business generated. It also provides training to existing and aspiring entrepreneurs for encouraging Goan employment, especially in the industrial sector. Capacity building and skill development training, business management training, transform 1,600 SHG members into MSME units. Prime Minister Employment Generation Program is a scheme is to generate self-employment and employment opportunities through setting up of new enterprises. The scheme provides 15 to 35% subsidies depending upon the category of the borrower and the location of the project. Speaker sir, all through skill development and entrepreneurship, government has taken commendable initiative to cater to the growing needs for skilling youth across the state. The following schemes are implemented: craftsman training scheme, apprenticeship training scheme, Chief Minister Kaushalya Path scheme. Further, under Goa Human Resource Development Corporation is striving hard to generate more employment by offering benefits to employees appointed by their corporation and also by ensuring GHRDC also protects the rights of and dignity of the employees recruited by this corporation. The appointments by GHRDC are purely for the candidates holding valid 15 years residence certificate in the state of Goa. GHRDC has employed around 4,500 plus employees in various categories. Also, GHRDC is planning to create awareness among all private sector industries for creating job opportunities for Goans. Also, the government has constituted the Goa Staff Selection Commission for the purpose of conducting examination and selecting candidates for Group C post in government departments. The commission publishes advertisement by notifying the number of vacancies along with required essential qualifications and experience as per the recruitment rules. These notifications are made available on the Commission's website as well as in local newspaper. Subsequently, the Commission conducts computer-based tests in a transparent and fair manner. The Commission till date has advertised 1,171 posts. Our government is leaving no stone unturned as far as creation of employment to Goan youths are concerned. Speaker sir, I would like to mention that Honorable Chief Minister had a meeting with the Labour Department and all the industries, stakeholders. There was industries from farmer industries and all, and where farmers industry themselves had complained that we had around 250 vacancies, they said, as far as pharmacists and all are concerned in their firm, but none, not even one Goan basically has applied for it. So it is nothing to do with us basically. It is to do with the mindset of the youth today. Our mindset, our youth basically are expecting only as far as the government employment is concerned, and they feel that is. They You feel, cannot wait, blame the youth. Wait, let me finish. Let me finish. That's the reason what I'm trying to tell you. No, there are now we are showing that it is unemployed, but they are not unemployed. They are in fact employed in private this thing, but they don't want to basically remove their names from the employment exchange. So their names, what happens? That is the reason. That is the reason you feel. So who's lying? Is your this engine lying or the periodic labor survey in the center is lying? They say that the highest unemployed state. See, one second, Honorable Minister, very. We have already complained. We are talking on figures. You are not providing us any figures. See, very simple. You cannot put it saying blame it on the mentality of the youth. No, no, no. The figures. Certificate for दिल्या. We have given. तुका नीति आयोगाने एक certificate दिली. That is a wrong. आणि That is a wrong. Periodic labor survey. That is a wrong figure what Niti Aayog has said, and we have already Niti sent Aayog it. has given so Yes, Delhi. we have already sent it to them. It is a very big bold statement. That means the That See, means we the have Delhi already, see, engine is they lying. had done certain survey. ऐकच मी इंटरव्हीन करता तुका. निती आयोगान जी फिगर दिल्या पळय न्ही, तेणी क्लियर कट त्या फिगराचें डिस्ट्रिब्युशन दिला. बाबूशान तेणी खंयसरूच म्हणून ना पळय त्या फिगराचें डिस्ट्रिब्युशन दिला. आयक आयक. पिरियॉडिक लेबर सर्वेयान तेणी कितें दिलां? तेणी जो म्हटला तुमी पळय न्ही, हांगासर जवळपास 1,74,562, तितूंतले जवळपास 95,647 students they are unemployed. भितरले 21 Because sir, 381. I'm just asking very simple, honorable chief minister, very simple thing. तुका सर्टिफिकेट, तूं निती आयोगान तुका फर्स्ट हें दिला तें बरें, दिलां म्हूण सगळें सांगलें सांगता. मरे, तेणी मागीर निती आयोगान सांगलें. ही सर्टिफिकेट तुका दिली ती But no, no, but तेजेर we उलोवपा dispute, जाय. no, but we So he's saying dispute, the no, no, but certificate we is wrong. dispute, no, but we ताणें तें dispute the explain figure. केलां कितें तें. We dispute the figure for a simple reason. None of those people are whoever wrong had come for sometimes. Survey came actually to our department basically even to inquire. And how that, see, these people may have Did you come write, to some did bus you stand and write, all. Speaker sir, Honorable members. very, very big, big allegation. Did you write to your that engine saying that this is आमी wrong? We have already करेक्शनाक disputed our धाडला रे. No, figure written. when We have did you already send? written. करेक्शनाक When- धाडला आमी. केन्ना? Already म्हाका धाडला डेट सांग म्हाका. करेक्शन. हांव ती डेट सांग केन्ना. Speaker sir, see, this is unemployment crisis today. See, I am not blaming you. It is a collective responsibility of the government. Today you all take credit for certain figures given by you by the double engine sarkar, and certain figures you all are saying no, it is wrong. This should not be. No, but That means figure- I will also say that whatever 100% literacy, We dispute- हर घर जळ जाला, We dispute- हर घर नळ आसा, हे We सगळे dispute figure this तुम्ही figure, धाडले no, न्हू थिंगा it's clearly- थिंगा आमी बरोवपाचें. So let See, us these not people see, who- where they because must have sir, gone, we it are- is we are not very aware of. Very clear that there is a crisis. I am not blaming the minister. We have to collectively as legislators, we have failed the state. Let us take this responsibility. ताजे उलोवन जालें, मिनिस्टराक उलोवन सोंपो न्ही. हांव फक्त एक दोन तीन लायन एड करपाक जाय तितके. ताज्या उपरांत आमी सांगता न्ही कितें तें. Please, sir. Complete. No, I have already done what I had to say. But I would only like to say that more it is what happened, it is our mindset, our youth mindset should change. See, employment, there was a time, I remember at least, there was a time when, when there were three companies, where MRF, SIBA and Zuari. These were the companies where people were looking out for employment there. These are were companies. People were not even looking for as far as government jobs are concerned. This is, I'm talking way back around 35, 40 years back. But now that mindset of people basically have changed. Because people feel what about government jobs are more secure than the private jobs. So now we need basically to look into the private basically to see that they get a permanent job. I think that is the role what our industries No, department no, no, basically Speaker should sir, do. what honorable minister saying is correct, ऐक, ऐक, correct, ऐक, correct, ऐक. correct. Honorable एक एकूच correct. Honorable leader of आतां एक opposition. Example हांव सांगता, NIT Cuncolim, हांवें तुका कितू पासा सांगलें, हिंगा 4 लाख सुमार जमीन दिली, कुंकळकारा एक जॉब थिंगा ना, गोंयकार थिंगा सारकें ना. You also try to intervene. When this type of lakhs of square meter of land, chief minister also cannot intervene in that, then what is the solution for it? Should we create a ruckus there outside and gate bit phone उडोवपाच्यो? What should the locals do? Why should locals, if we are promised, now you all are saying, उमके investment येतले, 9,000 job मेळटले. The answer of the IPB says hardly 50-60 jobs are given. We are giving lakhs of square meter. There is a policy paralysis here. Chief Minister, come up with a policy. Make sure that 80% jobs are We are given coming to up with a policy. Okay. Speaker sir, आयचे जे प्रायवेट रेजोल्युशन बाब एडवोकेट कार्लूस हांच्यांनी जें मांडलां, प्रायवेट रेजोल्युशनाचेर स्पेसिफीक आसा स्पीकर सर. तांच्यांनी काही सजेशन ही गव्हर्मेंटाक दिवपाची, गव्हर्मेंट भितरले काही जे पॉयंट्स घेवपाक जाय ते घेतलो हें म्हटलेलें आसा आनी ताज्या उपरांत तांकां रिक्वेस्ट करता. आतां हांव ताका तेणी सांगलें त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटात पयलीं डेली वेजीस फाटल्या 20 वर्सां पासून आसले, तांकां टेंपररी स्टेटस दिवपाचें काम हें आमच्या सरकारान केलें. जें पयलीं प्रायम तुमी सांगलां तें आफ्टर 20 इयर्स, ओके. आनी we have given them, म्हणजे ते म्युनिसिपालिटीत आशिल्ले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटात आशिल्ले, ताज्या उपरांत सगळ्या हेल्थ डिपार्टमेंटात सगळी कडेन आशिल्ले, इन ऑल पार्ट टायम सुद्दां घेतलेले आशिल्ले, पार्ट टायम आनी डेली वेजीस. जवळपास हाजो आंकडो आत्तां तरी आमकां जी फिगर मेळ्ळ्या पळय न्ही, it is approximately more than 3,000 तांकां डायरेक्टली पार्ट टायम आशिल्ले, तांकां डेली वेजीस आशिल्ले, तांकां आमी टेंपररी स्टेटस दिलो, तांकां पे स्केल लायली. ते एम्प्लॉयड आसात, अनएम्प्लॉयमेंटाचे उलयते. एक मिनीट, हांव मेन रेजोल्युशनांतल्यान वता. मेन रेजोल्युशन कितें सांगता तें पयलीं पळयता. आफ्टर ऑल प्रायवेट रेजोल्युशन कित्याक, it is accept or not. ताच्या No, खातीर. no, no, but we should try, एक we have to minute. legislate some LOP, laws, no? LOP. That is the meaning of a private Leader member's of day. Opposition, due respect to you, private resolution जे आहा पळय तूं म्हणटा तें बरोबर आसा. आमकां लॉ अमेंड त्या खातीर हांव मेन जो उलयला पळय न्ही एडवोकेट कार्लूस, ह्याच विशयाचेर हांव पयलीं उलयता. आमकां आमी प्रायवेट रेजोल्युशन जें मांडटा तें लेजिस्लेचर करपा खातीरच मांडटा. म्हाका खबर आहा, हांवूय जाला, I am, this is my third term. त्या खातीरूच हांव म्हणटा की तांच्यांनी जें सांगलां भितरलो पयलो कंपोनंट आमी घेतलो. दुसरो component, those who are working for more than 10 years, government is under consideration under your Umadevi judgment. Government is under consideration for those who are working for more than 10 years. Definitely we are doing that. It will take some time, okay? ते आमी करता. हो दुसरो विशय तुमचो. तिसरो विशय हांव सांगता. तिसरो विशय तुमच्या हितून रेजोल्युशनान जो आसा पळय न्ही, तिसरो विशय तुमी सांगला की तुमी स्टॉप करात म्हणून डेली वेजीस घेवपाचे, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाचे स्टॉप करात. आमी पयर डेली वेजीस फिक्स केल्या उपरांत आमी स्टॉप केले. आतां वयल्यान हांव पर्सनल डिपार्टमेंटाकूय सांगता, आनी डेली वेजीस घेवप हेज्या पयलीं हो 99 नान कितें तरी एक काडलेलो, तरी लोक घेयत रावतात, घेयत रावतात डेली वेजीस. आमी परत सर्कुलर काडटा, गव्हर्मेंटान ह्यान फुडें डेली वेजीस आनी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेवचे ना म्हणून. तोय सर्कुलर आमी पर्सनलांतल्यान काडटा. If someone wants to take, they can take through our Human Resource Corporation. आमी पळोवपाक जाय की ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनानूय बी जो प्रोबेशन कंप्लीट करून 2 वर्सां जाका प्रोबेशन कंप्लीट केल्या उपरांत जाता, ताका ह्युमन रिसोर्सांतल्यान केन्नाच काडून उडोवचें ना. ताका तेजी जॉब सेक्युरिटी आसा. ताका तेजो सगळो म्हणजे जितके गव्हर्मेंट फेसिलिटीज आहा, त्याच पद्दतीच्यो फेसिलिटीज ताका थंयसरूय मेळटल्यो, इन्क्लुडींग मॅटर्निटी लीव, तेजी CL, medical leave, EPF, PF सगळे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनात मेळटले. त्या खातीर टेंपररी भुरग्याक असो न घेता ताका ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान घेवपाचो. गोंयांतले भुरगे पयलीं सेक्युरिटी किंवा क्लिनिनेस हे कोणूच काम करिनासले. आयज जवळपास 4500 भुरगे आसा आनीक आतां 2000 एप्लिकेशनां आसात. मागीर तो एलडीसी आसुनी किंवा प्यून आसुनी किंवा ड्रायव्हर आसुनी, ताका पयलीं डेली वेजीस घे, थोडे दीस दवरी, बट आज ताका घेता आसतना ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान घेता. इन फ्युचर ताकाय थंय भविश्य आसा की ताका आपल्याक बरे कडेन मेळटलें. चवथी गजाल, तुमी जें सांगलो तो आमी फाटलो अमेंडमेंट हाडलो. It is for the Central Act. We had send for the assent, presidential एसेंटाक धाडला. तुमी जो सांगलो पळय न्ही, कंपल्सरी तेंच्यांनी एडवर्टायज हांगा करपाक जाय, ऑल दो प्रेसिडेन्शियल एसेंट येवंक ना, बट तरी सुद्दां आमी तांकां फायन घालपाक सुरवात केल्या. जे कोण गोंया भायर फाटले फावटी दोन कंपन्यांनी केल्ली, आमी तेंची एडवर्टायज पन्नास एक हजार मिनीट. फायन. एक मिनीट. 50,000 फायन. एक मिनीट. तेंची एडवर्टायजमेंट कॅन्सल करून 5,000? कंपल्सरी गोंयान एडवर्टायजमेंट करपा खातीर आमी कंपल्सरी केले. फायन 5,000ची. फक्त आतां फार्मास्युटिकल कंपनी सुरवात तरी 5,000 केल्या. कोटीची. सुरवात तरी केल्या. 5,000 रुपया. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. Let him आमी complete. आमचो पोर्टल तांच्या खातीर ओपन केला. गोंयच्या आमच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीचेर जितके सगळे अनएम्प्लॉयड म्हणून जेच्यांनी रजिस्टर्ड केले, तांकां जर भितरल्या कोणाक इंटरव्यूक आफोवपाक जाय जाल्यार ते भितरले selected candidate for their designation, म्हणजे जाका ज्या पद्दतीचें क्वॉलिफिकेशन आसा त्या पद्दतीचें क्वॉलिफिकेशनाक ते आफोवपाक लागलेले आसा. आमी चवथो प्रपोजल तेंच्या कडेन दवरला आतां आनी we are under policy countries consideration. बाबूशान ji last time सांगल्या, under the Human Resource Corporation, those are in private sector, even the C and D कॅटेगरीचे post सुद्दां ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यानूच तांकां दिवपाचें. म्हणजे फक्त आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ऑफ the job हे दिसपाक जाय. That is policy under consideration. त्यांनी सांगलां तें बरोबर आहा. जेणे करून हे जर शक्य जालें, म्हणजे आमी वेवस्थीत ताजेर वर्कींग करता. आमी more than 10,000 jobs हे ह्युमन रिसोर्सांतल्यान थ्रू प्रायवेटानूय दिवपाची आमची तयारी आसा. That is your, आयक आयक, हांव पयलींच सांगतालें आमी कितलो त्या खातीर फिगर म्हणलें, कितलो आहा? You तुवें स्टेटमेंट केलो की भुरग्यांनी सगळ्यांनी गव्हर्मेंट जॉबाची तयारी means all will not get government jobs, correct? This is your statement about a year ago, a year and half. Now they are still growing. Unemployment figures are still growing. What is your vision for, forget the government? Government has to happen on merit. हांव आतां Because the सांगता government has to कितें. Happen on Honorable merit. Leader of J Opposition. private Let Let him me complete. complete. तो परत परत डिस्टर्ब करता, ताका संवय जाल्या. डिस्टर्ब संवय जाल्या. Please, तूं please, answer please sit down. Answer दिनाय तुवें. अरे, जालें हांव कितें सांगता तें खोटें आसत जाल्यार एडवोकेट कार्लूस इतक्यान उठ्ठलो आशिल्लो. ताका हांव हांव रेजोल्युशनान आसा तेच सांगता. उलोवपा आहाय, सगळे उलयतले आतां, सारको बांड जावपा आहा. अरे स्पीकर सर, ताणे ह्या ज्या रेजोल्युशनान जे सांगलां, आमी पॉलिसी अंडर कन्सिडरेशन आसा. तुमी काही गोष्टी ज्यो सजेस्ट केल्या त्यो आमी त्या पॉलिसीन धरता. हांव एक निश्चित रित्या म्हणजे फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी अशा पद्दतीन, नो डावट प्रायवेट सेक्टरान तांकां घेवपाक जाय, तो आमी प्रयत्न करता. ते सगळे जाले वेगवेगळे आमच्या हेज्या थ्रूज, बट ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या थ्रू सुद्दां प्रायवेट सेक्टरान सेमी गव्हर्मेंट जे कोण आसा पळय, थंयसरूय सुद्दां दिवपाची जी सिस्टम ते आमी आमच्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या थ्रू सरकाराची पॉलिसी is under consideration. हे सगळे कन्सिडर करून म्हाका दिसता स्पीकर सर, तांच्यांनी आपले आयचे प्रायव्हेट रेजोल्युशन जे आसा पळय न्ही, हे फाटीं घेवचे अशें ना हांव ना ना तांकां request फाटी करता. घेनाय आमी. स्पीकर सर, एक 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 आतां I just finish, sorry, one minute. जे एक example, now how do you troubleshoot a situation today? Today, there is a situation where you have no control against private industries. You have no control against central, like example NIT or Cipla. There seems to be no control. 5,000 rupees is the fine. I want you to troubleshoot, for example, the first situation in NIT in Cuncolim. How, when I requested you for 3-4 times, if they are not listening to the Chief Minister of the state, I'm coming. That means there I'm is a coming. Crisis. How do you resolve this crisis? ठीक आहे sir, central government organisation जशी एनआयटी आसा, जशी आयुश आसा, ती रिक्रुटमेंट जी आसा पळय न्ही, तांच्यो गव्हर्मेंट पी एस यूज आसात किंवा गव्हर्मेंट लिस्टेड एजन्सीज आसात तांच्या थ्रू करता. आमी तांकां आतां ऑलरेडी कळयलां की ह्यान्स फोर्थ की you can do the recruitment through our human resource corporation. No, no, that you requested, you bought the. एक तुवें minute, थिंगा एक- NIT director आन तुवें सांगिला, they are saying you are not, is there, is they, are they part? Annual, speaker sir, तांचो एन्युअल कॉन्ट्रॅक्ट आसता. तांच्यांनी सांगला जेन्ना नेक्स्ट टायम आमचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपता, इवन ना, हे स्पीकर सर, ह्योच एल्टनाक खबर, हे हे 2 वर्सां जाली, हे ह्योच काणी. स्पीकर सर, ना, हांव स्पीकर परत सर, एकदां सांगता. ते आपय Government agency- नाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन. Let him finish. He's saying something. Because of the chief minister's assurance, there is no law and order situation there. हिंगा तेंगेली घाण सगळे, सुरेज सगळे आमी कुंकळकारान थिंगा हावप आनी स्पीकर Speaker sir, sir. मुखेलमंत्री आन्सर दिना. Speaker sir, I think we need a clear cut assurance as a speaker sir, हांवें तांकां क्लियर कट एक्सप्लेन केला. आमी तेच न्ही की गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो जितकी डिपार्टमेंट हांगासर आसा तांकां आमी सांगतले की तुमी henceforth whatever the required for the C and D category take through our human resource corporation, so that गोंयकारांक आमी एम्प्लॉयमेंट कंपल्सरी तेंच्यांनी दिवचो हें आमी अट्टास करतले. हांव परत एकदां सांगता आनी ते करुनूय घेता. केन्ना हें तूं सगळें- बरयतलो आतां? Under what clause do you have the powers to do? अरे, it is after all powers न्ही, आमी हे शेवटी जे आहा पळय न्ही, it is after all with a goodwill. गुडविला जायना न्हू आतां. करता ते. दोतोर, दोतोर, करता गुडविला पडटा. जायना आतां मुखेलमंत्री. One at a time. Elton Costa, voting केलें आतां. Carlos Ferreira. ना, ना, ते मातशें आपय नाड. आतां आपय नाड. I request, तेच सांगलें Elton. तुका. I request the honorable Please, member. please take your seat. Carlos Ferreira. सोसायटीच्या अंडर सेपरेट, आठ वर्सांनी टेम्पररी स्टेटस जाता. I, जाता. I just want two clarifications. He's Speaker, waiting. sir. He's Just in wait, line. just wait. Vijay, I He's in just line. Speaker, There are two things. One is Human Resource Development Corporation. आयज भरपूर एडवर्टीजमेंट काडलो ते applications and interviews have taken place. They are not jobs, they are empanelment. After 2 years, there is a two, for the 2 years it is a empanelment, पयली empanelment and probation, and afterwards after 2 years it is confirmed. See. Human Resource Corporation. ना ना, empanelment म्हणल्यार कितें? For my understanding, empanelment is like you go to the market. थिंगा आहात गोणी आहात, कार्पेंटर आहात, इलेक्ट्रिशियन, ते पॅनल तुजो. मागीर तूं पांच गोडी काडले, दोन कार्पेंटर काडले, ते वयले. ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनातले गवळ्या वांगडा म्हणजे ते जे कोण लेबर थंय रावता पळय न्ही, ते. तांच्या वांगडा कम्पेर ना ना ना, I am just saying empanelment is like that. Empanelment, empanelment bogus इतकाच Not a job. You know. एक एकदा, एक एकदा कितें जाता, एक एकदा त्या डिपार्टमेंटाची वेकन्सी भरलेली आसत जाल्यार पहिल्या 2 वर्साच्या भितर एखाद्या वेळी ताका 15 दीस लीव घेवन घरा दवरचो पडटा आमकां. ना म्हणना. तेच तें, हय. Yes, of course, for 2 years initial, हय. इनिशियल स्टेज. हय. Okay, but after 2 years it is not. तें खूंय बरयलें ना तुमी, that is it not is there. There, it is there in Okay, second thing, honorable minister made a statement and he is not wrong. Corporation. No, it is not a society, it is a corporation separate. Honorable minister made one statement and he is not wrong. लोक कित कोता भुरगे, एम्प्लॉयमेंट मेळटा तेन्ना in a private sector, they don't cancel the registration from the employment exchange. So technically आमकां दिसता these people are so many number are unemployed, and that's a fact which I can't complain about. But system कितें, if I get a job in a private sector and I cancel employment, I will not be eligible for a government job. Because it is your circular of 92 which says that unless you are registered with employment exchange, you will not be eligible Exactly, for a that job. is system. My thought mellow. So why will you go and cancel? So what can you work out for आमी this? Cancel कर म्हणून सांगूंक ना, परत एकदा सांगता. मागीर आमी तेच आयक, Intimate आमी केलो. आयक, आमी कॅन्सल कर म्हणून refusing. सांगूंक ना. आमी ताका They are clear cut refusing सांगलां basically to give if you are in a pay- private job give आमी a आतां proper सांगलां this thing you for can them. Mention there I am in a private job आनी ताकाच लागून गव्हर्मेंटान आतां सर्क्युलर काडला एक वर्स experience certificate for the C and D category is compulsory and experience from the Apprentice. Private sector Apprentice. Also considered one year even though the apprenticeship is also considered as a experience. No, I would look at this like this. I agree with you, it's a very nice system, 1 year experience. But if I'm supposed to look at it legally, look at it. I'll work 2 years back, 1 year हांव बेकार रावतलो by registering. So I have my experience and I give my certificate. Because if when I'm coming for the job, my registration is not there. Can you guarantee that when I inform the employment exchange, I'm employed, registration cancel continue जातना? उरता. एम्प्लॉयमेंटातलें रजिस्ट्रेशन तूं प्रायव्हेट जॉबान केला म्हणून सुद्दां थंय रजिस्ट्रेशन केलें आसत तें कॅन्सल जायना आनी आमी जायना. खर म्हणना. No, they feel that. पळय, ताजो आधार मेन कितें आहा की सगळे प्रायव्हेट सेक्टरान लागल्या हय. आनी ते हांगा अनएम्प्लॉयड म्हणून दाखयता म्हणून तो फिगर फॉल्स म्हणटा तो. बरोबर. सारकें, पण आयक आयक, ताका सारकें. तो सोल्युशन कितें दिता सारकें. तुका, तो म्हणटा कितें की तुवें तूं दोनूय जिते दवरतलो, तूं म्हणटा ना, ना कॅन्सल जावचें ना, कॅन्सल जावचें ना जाल्यार मागीर तो सारको जालो, मागीर this is not a solution. What I suggest, speaker sir, being gravity of the situation, तूं टास्क फोर्स घाल, तूं एक चार पांच जाणांक घेवन बस हाजेर. कित्याक Committee सांगता पळय, जावपाक ना जाय. एक कितें एक मेन committee. Problem कितें जाता पळय हातूंत, this is not of your doing alone, this is a big issue. जाता कितें, एनफोर्समेंट कितलो जातलो आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तूं सांगतलो, finally it is a strong request, goodwill म्हणटा तूं, गुडवील, पूण ते कशें करता, थंय एक मनीस येता तांच्या गांवांतलो आनी तो फूल गांव गोंयांत हाडटा, everybody wants to come to Goa. So तो जर खंयचो कोल्हापूरचो आहा तो कोल्हापूर हाडटा डायरेक्ट आनी तेच लोक लागता, गोंयकारांक जॉब मेळना. मागीर कंपॅरिजन जर आमी केलें की बाबा ते पोस्टाक कितले गोंयकार गेल्ले, गोंयकारय गेल्ले आसता, but they are failing, आनी ते येतात ते पास जाता कशे फेल करतात ते. ते फेल failing करता them. तांकां because they are getting their relatives here, they want to come and stay in Goa. हे दिल्लीवाले कशे येवंक सोदता हांगा विला बांदून, ते भशेन हे येवपाक सोदता, they want to come and stay here, everybody wants to come to You Goa. try to suggest to form a But when committee. once एक when- task All force कर, members task force into कर, this जीत. and then take suggestions. No, ना जाल्यार कितें जाता तूं पळय, आमी not about, this is not One at a about time. You have Gloria try Lama. To think of it in the Yes. Larger this. Speaker आनी sir, second speaker solution, sir, you form a हे Leader of जॉबाच्या opposition, हातून न्ही, let him जॉबाच्या conclude. हातून आमकां ओपोजिशनाक आमकां कितेंच गॅरंटी ना. No, we have no faith in this job entire. हें कितें जाता आमकां, we don't understand की जॉब म्हणटा आमच्या लोकांक मेळचें ना म्हणून. स्पीकर कोण सर, कोण डायरेक्ट स्पीकर सर, एक एक तूं जाणा की बसी येतात गव्हर्मेंट इन्स्टिट्युशनांनी, बसी येतात एक एक कडेन वचपाच्यो, अशें जावंक शकता? म्हळ्यार तेच गांवांतले सगळे लोक, अरे हे कशें जाता स्पीकर सर, ही हे जाता. फाल्यां हांव तुका सांगता, म्हजे मतदारसंघात हांव भायलो हांचो प्रोजेक्ट गव्हर्मेंटाचो येवंक नाका म्हणटा, कित्याक आमच्या लोकांक मेळचें ना जॉब, मागीर कित्याक जाय तो I also Project ask नाका. Honorable Chief Minister to consider. Clear. Just one, Vijay, one moment. हा? We are giving sir, land. आमकां पळय, we have no faith, एक- we have no faith that the system is One at a time. Three of you are not speaking. Just What one do you all want to do? I will speak. Honorable Chief Minister, you consider this. We are giving lands of IDC or you are giving them clearances. Why can you not put a precondition of the job that, I'm not saying the top class jobs, but at least certain class jobs should be given, say 50% for our Goans. No, there is not there. You are giving them all benefits. You are giving subsidies. You are giving discounted rates. You are giving them without auction. So many things you are giving them. It's giving, you are giving them on a platter. I'm not asking a reduction or anything, but only this. Why can you not? Speaker sir, speaker sir, तांच्यांनी जें सांगलां पळय न्ही, आमी आतांय बी आमच्या आय पी पीच्या अंडर जी एप्रुवल दिता ते 50% जॉब हे गोंयकारांक, 60% आहा, 60% जॉब हे गोंयकारांक मेळचे म्हणूनच दिता आमी. ना, ना, but काही दहा, काही दहा. इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमी जे गोंयकारांक जॉब दितात ताच्या खातीर मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्री हाका सबसिडी दिवपाचें बी प्रोविजन हे आमच्या इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाचें आसा, इंडस्ट्री डिपार्टमेंटांतल्यान दिता. एक स्टेप फुडें वचून हांवें आतां जें सांगलें पळय न्ही, म्हणजे in private industry also will we can we are forming the policy to employ them through the HR corporation, so directly we can employ very good. Private company. ना, व्हेरी ना, ना. गुड. स्पीकर सर, अशें अशें जर जाता न्ही, तूं क्वॉर्टरली मेगा रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह घाल श्यामा प्रसाद तेच मुखर्जी सांगता. स्टेडियमात कोणाक हे ना ना, हे हे आमचे कोण ते फार्मा कंपनी, फार्मा कंपनीक सांग. IPP या तुम्ही सांगला. आणि तुम्ही कंट्रोल करा आणि घाला. IPP घालताना सांगला. आमच्या कोण घालणार लोकांक? आमच्या लोकांक घालणार नाही. कारण सगळे तुझ्या मतदारसंघातले जाय. ना, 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 ना. Can you ते जावपाचे हे आहा. announce for a committee? सगळे लोक नोकऱ्यो म्हणटात. Sir. आता हांवें आयकलां की तुमचे भितरूय बरें नोकऱ्यांचे खळबळ जाला म्हणून आयकूंक येता. ना, ना, काय जावना. आमी हाती काय जावना ते आमी पळयता. ना, ते पळयता न्ही, ते हातून तुमीच सगळे वाटे घालून खावशात. ना, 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 लोकांक सगळ्यांक मेळपा जाय. स्टाफ सिलेक्शन नाजाल्यार तुका रिजल्ट लागला I T कितें ती सांगलें हांवें. तूं स्पीकर सर, हांव एकूच मिनीट, हांव एकूच मिनीट हो सोंपयता. आमी सगळ्या इंडस्ट्री पार्टनरा वांगडा हाजी मिटींग घेतली, टुरिजम इंडस्ट्री वांगडाय घेतली आनी बाकीच्यो उरलेल्यो इंडस्ट्री आहा तेंच्या वांगडाय घेतली. They have agreed आनी हाजेर ऑलरेडी वर्किंग. No, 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 because there should be some compulsion. Honorable compulsory Leader करता of आमी. How do you make sure, see, there is no law, minister will say there is no law. That How is why, that is why we are working on it. My secretary, No, when, labor, by when, labor time bound commissioner. सांगा का? एक commit, what तुमचे makes you session to take suggestion? एक committee कर नो. Hello? एक do a committee, can you announce for a committee? एक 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 opposition पार्टीतल्यान ते committee घाल. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, आमी फुडले फावटी Cross talk. Employment speaker sir, आमी industry Yes, sir, yes, sir. Meeting आसतली पळय न्ही, तो तुमच्यातलो कोणाकूय एकदा इंडस्ट्रियलिस्ट आसा जाल्यार तेकाय धाड, तो हॉटेल इंडस्ट्रियलिस्ट No, no, no. तेका धाड. अरे CMC, this is a serious issue. We are not blaming you alone. But you have to have, there has to be accountability. It has to be time bound. Form a Yes, sir. committee, take I, sir. suggestions. Speaker sir, नाल्यार सेम फॉर्म महिने हाडले, आमकां सेम जातले. LOP. हांव हांव मिटींग चेअर करता. My for meeting labour minister is there आनी ऑल my labour secretary. तुका परत सांगलें हांवें, तुमच्यांतलो इंडस्ट्रियलिस्ट आहा पळय तो पळय ना, ना, बसता तो. बरें, तो ताका आयकता. घाल, प्रॉब्लेम ना ताका तेका. घाल meeting. But form a task force committee. ना ना, because there should be task expertise. Force committee करिना. ना ना ना, कर, आमकां जाय, आमकां जाय. ना, because because sir, आमी टास्क फोर्स कमिटी Yeah, yeah. करिना. आमी ऑलरेडी डिसायड केला, त्या प्रमाणे आमी वर्किंग करता. आमी ताका सगळें आमी एग्री जाले तांच्या सगळ्या हेजेर हे कन्सिडर करून तांच्यांनी हे प्रायव्हेट कन्सिडर करून पॉलिसी ना, कंपल्शन ना, कांयच ना. पॉलिसी आहा रे. करू ना. Policy केन्ना आहा. हाडले पॉलिसी? पॉलिसी आहा, चालू आहा. केन्ना? जातली. आमी आतां पॉलिसी Honorable member. मान्य केलें मरे. एवरी टायम सेम सांगता तूं, पॉलिसी ना. पॉलिसी ना. पळय सांगला न्हू हांवें. I had given answer, I had given answer न्हू, कितें? As far as policy is concern. ती मुळे काबार जाली म्हण. पॉलिसी ह्याच्या रिलेटेड पॉलिसी आमी अंडर कन्सिडरेशन. कन्सिडरेशन म्हणजे See, see. कांय ना. हांगा बसलेली. हे फटास Government- मारी Honorable members. Under consideration. Hello, hello. Let him speak. Listen, wait, wait. The government has, see, listen, listen. The government has constituted a task force committee to draft the employment policy Bhai, in private yeah, sector. CM and uta continue task force drafting na- a policy in final stage of consideration. It is not a house. PM is chairing meeting. माय बरे, दुसरे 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 same thing. कितें केलें? कितें दिलां? No, same, Yeah, same, the same. task force committee is. कोण कोण final आसा ती, stage. कोण हा, कोण एक्सपर्ट हा तूं? कोण? सगळे गोंयचे इंडस्ट्रियलिस्ट सांग आसा. मरे तेका, सांग दी मरे. Industry association. No, all association is there. Industry association. अरे स्पीकर सर, हे इंडस्ट्री असोसिएशन वा जॉब फेलियर ना, केला. ना, ना. अरे कॉमन मॅन आसपा जायो स्पीकर सर. हे कोण ना रे? इंडस्ट्री Speaker sir. फकत जमीन जायो, फकत जमीन जाय इंडस्ट्री. Carlos Pereira. पण असं म्हाका next दिसता session. Carlos Pereira. इतले There are no names. Discussion He is जाल्या not giving उपरांत us names. आनी इतले Hey, who are the members? Honorable Minister, who are the members of the task force? LOP, आमी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली त्यो कन्सिडर केल्या. You want to take back your private resolution? Honorable we are not member taking back. Carlos Speaker Ferreira. sir, I request honorable member to withdraw the resolution. No, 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 no. Is it your pleasure to withdraw the resolution? आश्वासन दिलं. माग, माग, माग. आश्वासन दिलं न्हू. Division, Carlos division. Ferreira. Division, division. Division, division, division. Division. We are not, hey Cabral, तुका मेळ्ळा जॉब, मेळ्ळा तुका? See, we are also Huh? serious now. We are also No, serious. no. See, nobody wants to fight over anything. If you all are really interested and the policy is coming up, Because, say that the policy is coming up. Policy is coming up. अरे केलं ते सांगूच ना. No, अरे we last said- minute no, we said म्हणलं a policy policy- is being made. No, no, we said a policy is coming up. आमी फुडल्या सेशना पयलीं आतां आतां ह्या सेशना हाडलो, ह्या सेशना हाडलो पॉलिसी, ह्या सेशना ह्या फुडल्या सेशनात सेशनात पॉलिसी हाडटा फुडल्या सेशन स म्हयन्यांनी. फुडल्या सेशनाक पॉलिसी आमी हाडटा जालें. We'll be getting about it. Yes. Policy हाडटा What आमी. is the guideline? अरे अरे पॉलिसी हाडटा रे. Policy and guidelines. बरोबर. And what about that notification I said to inform the industry? Carlos Ferreira. Getting policy. You policy withdraw the resolution. Assurance, it's a assurance. Yes. Yes. It is assurance. Okay, we'll withdraw. The question is, leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. आतां सोडलो रे. Those against may say no. देवळां बी धुवना. The ayes have it, the ayes have it, the resolution is withdrawn. Private members' resolution, resolution number 5, MLA Shri G. Tarolkar. रे रे रे. Speaker sir, this house unanimously resolves that the government take steps to strategically develop and project Goa as a transit and layover destination for international airlines, particularly through the creation of a dedicated hub and spoke model, which will promote short stay, high speeding tourism by designing and implementing a transit tourism policy of Goa. Speaker sir, हे मुद्दामून प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन घातला कित्याक Tourism policy of- सगळ्यांक खबर आहा गोंय हे टुरिझम डेस्टिनेशन आणि ताका सांगता हांव. म्हाका दिसता मायनींग मायनींग बंद पडल्या उपरांत जो मायनींग आनी टुरिझम ह्या दोनाचेरूच आमचें गोंय चलतालें आनी मायनींग बंद पडल्या उपरांत फक्त सगळो लोड आहा तो टुरिझमाचेर येयला आनी कितलो तेंप आमी पळयता टुरिझम त्याच प्रमाणे चलता जे कितलीशीच वर्सां चलत येयले आहा. आयज आमकां नवीन विचाराची गरज आहा आनी आमी भाग्यवान आहात की आमचे कडेन दोन एअरपोर्ट आहात, एक दाबोळी एअरपोर्ट आनी एक मोपा एअरपोर्ट. दाबोळी एअरपोर्ट कितलेशेच वर्सां जाली चालू आहा, पूण थंयसर आमकां न्यू आयडियाज न्यू वेंचर्स करपाची गरज आहा. तशेंच मोपा येदो व्हडलो area 90 lakh square metre area आमकां मोपा एअरपोर्टार हांगासर आमी एक्वायर करून थंयसर मोपा एअरपोर्टूय मनोहर इंटरनॅशनल मोपा एअरपोर्ट सुरवात केल्या. आतां स्पिकर सर, हे आमी म्हणटात सदांच बरे क्वॉलिटीचे ट्युरिस्ट जाय आनी ट्युरिजम वाडपाक जाय आनी इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येवपाक जाय, जाल्यार ते येवपाक जाय जाल्यार आमी कितें करप ह्यो आमकां प्रश्न येता. आतां तो करतले जाल्यार आमचे कडेन रेडीमेड 2 एअरपोर्ट आहात. आतां थंयसर सुरवात करतले जाल्यार आमच्यान बऱ्या पैकी लेओवर करूं शकतात आमी, म्हणजे इंटरनॅशनल फ्लायट्स नाल्यार डोमेस्टीक फ्लायट्स खूब वगत रावतात, म्हणजे 4 वरां 5 वरां 10 वरां रावतात तेका लेओवर. स्पीकर सर, मातसो डिस्टर्ब करता ताका. स्पीकर सर, तेणी पांचवें रेजोल्युशन आसलें, तुमी ताका रिक्वेस्ट करून पयलीं घेवपाक दिला. म्हाका खबर ना तुमच्यान तेजें बरें. सांगलें सांगलें पयलीं घेवपाक दिला. सांगलें. ओके. ताका स्पीकर सर, म्हटल्यार म्हाजें एकूच म्हणणें आसा, तुका नेमकें जायी is a transit tourism policy for Goa तूं मागता. हय. बरोबर आसा काय ना? मागता तूं सिवील एविएशना कडेन. मुळांत तुजें जें रेजोल्युशन जें आहा पळय न्ही, हें तुवें चुकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन घातलां. म्हणून हांव तुका परत एकदां कितें सांगता खबर आहा, आतां तूं हें रेजोल्युशन जें आहा पळय न्ही तें तुजें मागीर घाल, आतां विड्रॉ कर आनी मागीर तूं तें हेका घाल, टुरिजमाक घाल. म्हणून हें तुवें आतां विड्रॉ करपाचें. स्पीकर सर, हे airport airport related airport related civil एव्हिएशनाकूच लागता, टुरिजमाकूय लागता. सिव्हिल सारकें हांव हें टुरिजम वचपाक जाय. एअरपोर्ट स्पीकर सर, एअरपोर्ट एअरपोर्ट आहा ते टुरिजमाक खंय लागता? एअरपोर्टाचेर उलयता हांव. Speaker sir, speaker sir, private रेजोल्युशनान आपल्याक कितें जाय पळय न्ही तें मात तुवें क्लियर कट मागलां. Okay, tourism by designating implementing a transit tourism policy. तुवें aviation policy speaker sir, transit हे एअरपोर्टारूच येयले, एअरपोर्टाक तशें काय ना. एअरपोर्ट कनेक्ट जाता तेका सिव्हिल एव्हिएशना शिवाय कांयच करूं शकना. It is a tourism policy. Aviation कसो करपाक शकतलो पॉलिसी? पूण सगळें तुजें आहा ते एअरपोर्टारूच करचें पडलें. सो एअरपोर्टार तो इंटरफियर, एअरपोर्टार तो इंटरफियर जातलो, speaker sir, tourism department interfere जातलो. सुदीप बाब, तूं सांगना तेका तूं मागीर सिव्हिल एव्हिएशनातूच करचें पडलें तुवें. कंबायनली सिव्हिल एव्हिएशन फुडाकार घेवचें पडलें, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, टुरिझम डिपार्टमेंट सगळ्यांक घेवन होम डिपार्टमेंट करचें पडलें. आमकां पळय तुज्यो अरे भावना तूं आमकां स्वता कळ्ळ्यो. उलयताय मरे, ते सुदीन बाबाक उलयना, तो सिनियर मेंबर, तेका रूल सगळे खबर. मागीर तेंकां मातसो राव भायर दिलें, राव रे. रे. ए, बस तूं आमी उलयता. सांग मरे तूं, नाल्यार उपरांत मरे तूं. Honorable Leader of Opposition. उलयना तूं Leader मरे. of Opposition, Please Leader sit of down. Opposition, ते एमजेपीच्या मध्ये तू पडू नका. Please sit. MGP मोत पडपा. Please say it, Yuri Alemao. Aviation, mark to aviation, topic is tourism. हांव तेंच सांगता रे का भुरगो आहा तो. स्पीकर सर, म्हाजी ताका रिक्वेस्ट आसा, कारण तेज्यो भावना आमकां कळ्ळ्यो, कारण पेडण्या तालुक्यांत मोपा एअरपोर्ट येता म्हणून पेडण्या तालुक्यांतलो बिजनेस आनी इकॉनॉमिकल एक्टिविटी ह्यो वाडपाक जाय, ह्यो तुज्यो भावना आसा आमच्या पर्यंत पावल्यो. आमी कितें करूंक जाय तें रोखडे करता. पाव उलोवंक ना, रोखडे पाव. हा, भावना कळ्ळ्यो, but by rule, okay, of this house, okay, you want to withdraw this. Honorable member, please withdraw. Do you withdraw your resolution? Withdraw. Withdraw, withdraw. Resolution number 1. Shri Digambar Kamath. No, sir, this you have to read. Any motion? Still you have to read. Move the motion. Speaker sir, Question is that. You want to officially Read. Motion? The question is leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it, the resolution is withdrawn. Shri Digambar Kamath. Speaker sir, I rise to move the following resolution. This House recommend the government to constitute a Goa State Commission on Climate Resilience and Water Security to study the impact of climate change on Goa's water resources, coastlines, agriculture, biodiversity, and to formulate a comprehensive long-term strategy for water conservation, flood management, and ecological sustainability. Resolution is before the House. The resolution is before the House. Resolution is before the House, how I can speak? Speaker sir, हें रेजोल्युशन हाडपा फाटल्यान म्हजो हेतू इतलोच आसा की दिसान दीस आमी पळयतात सगळे देशभर जगांत कितें चल्लां म्हणटा तें क्लायमेट चेंजीक लागून. आजच हांवें एक आर्टिकल आज एक आर्टिकल आयलां स्पीकर सर, नवीन टायम्साचेर. तातूंत कितें म्हणटा, वर्ल्ड बँकाचो country director for India Auguste Tano Kouame said at the launch of the report that towards resilient and prosperous cities in India, India will need $2.4 trillion for climate infra by 2050. And this report is prepared in collaboration with India's Urban Development Ministry. Speaker sir, अशें म्हणलें आतां की मुखार जेन्ना वॉर जातलें, हें वॉर उदका लागून जातलें, अशें अशें सगळे जाण म्हणटात ऑल ओवर the world. आमी काणकोणा फ्लड आयलें तेन्ना हांव पळयलें कितें जालें ती परिस्थिती लोकांची. वचून ताजें कित्या खातीर अशें फ्लडींग जालें, कोण म्हणटा धगफुटी जाली, कोण म्हणटा आनी कितें, वयर रानांत पावस पडलो तो सकयल आयलो. पूण एक्चुअली जेन्ना ती परिस्थिती थंय जाली तेन्ना आमी पळयलें की कितें लोकांक कशे पद्दतीचे त्रास जाले. आनी म्हणून if you are not prepared for such changes, दिसान दीस चेंज जायत आसा, environment is changing. Environment ministry आसा ती आपले परीन काम करत आसता, त्या करता, तांचें चालू आसता, तांचे बिचाचेर कितें बांदलें जाल्यार तें मोडप आनी कितें असले असले तांचीं कामां चालू आसा. But how we tackle this problem of climate change across the globe, prime मिनिस्टरान climate चेंजीक अत्यंत बरें म्हत्व दिलां. आनी म्हणून म्हजें सरकाराक विनंती आसा, सरकारान हाजेर सिरियस विचार करचो आनी कितें तरी ड्रास्टीक स्टेप्स हाजेर घेवचे, हें म्हजें सरकारा कडेन मागणें आसा. येस, फुडें तशीच दी. Elton Costa. Same way. Viresh Borkar. हांव उबो आसा दिगंबर आमदार श्री दिगंबर कामतीन जें रेजोल्युशन आयज मूव केल्लें आसा तें, आनी जें रेजोल्युशन आसा तितून तो एक जो डिमांड घातलेलो आसा की एक कमिशन सेटअप करचें म्हणून. म्हाका स्पीकर सर कमिशना बद्दल न्हू हांव मुद्दम विचारपाक सोदता. The Goa state action plan on climate change हो SAPCC हो 2019-20 हो एक्जिक्यूट केल्लो आनी हेजो जो पिरियड आसा तो 2020 ते 30 ह्या पिरियडा भितर हें जावपाक जाय म्हूण सांगलें. स्पीकर सर, म्हाका विचारपाचें आसा की ह्या प्लॅनाच्या अंडर 500 कोटी जो आसा तो 500 कोटी एलोकेट जाल्लो 15 फायनान्स कमिशनाचे थ्रू, आनी ह्या 15 फायनान्स कमिशनान तो पयसो दिल्लो कित्याक लागून, हे जो क्लायमेट चेंज आसा हो क्लायमेट चेंज स्टडी करपाक, तेजेर काम करपाक. आनी गोंयांत जितले आतां दिगंबर कामतीन सांगलेलें आसा की क्लायमेट चेंजाचो हो इश्यू जो आसा हो टॅकल करपाक लागून आमकां हातभार लावचो पडटा. म्हाका पयलू विचारपाचें आसा की हो जो फंड आहलो, कित्याक हें कमिशन बसयल्लें, ह्या कमिशन अंडर कितें जाल्लें आसा, ह्या कमिशनान कितें केल्लें आसा, सो ह्या ह्या जो एक्शन प्लॅनाच्या अंडर कितें केल्लें आसा हें खूब गरजेचें आसा. आनी speaker sir, detailed performance report जी आसा ह्या एंटायर टिमीची, जो एक्शन प्लॅन जो आसलो तेजी फूल डिटेल रिपोर्ट दिवपाक खूब गरजेचें आसा. आनी समज हें सगळें सारकें केल्लें आसा, समज हें हें सारकें जाग्यार आसा, नाल्यारूच न्यू कमिशन हाडपाचें, नाजाल्यार न्यू कमिशन कित्याक जाय? कित्याक एग्जिस्टींग असो एक प्लॅन केल्लो आसा, एक्शन प्लॅन केल्लो आसा, त्या प्लॅनाचेर 500 कोटी अलोकेट केल्ले आसा. सो सेंटरान जो पयसो दिल्लो आसा तेजो हिशोब हो इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक हो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा, तो पयसो कसो यूज जाल्लो आसा, तेका कितें केल्लें आसा. फाल्यां कितें जातलें, एक नवीन कमिशन हाडटलें, ह्या कमिशनाचेर कोण मेंबर्स बसयतले आनी त्या मेंबर्सांक परत सेम चालू जातलें, तो फंड एलोकेशन जातलें, थंय फुडें मागीर फुडें रिसर्च जातली. सो हितून कितें जालां हें पयलू गरजेचें आसा. आनी समज हें सारकें आसा नाल्यार कमिशन हाडलें म्हणून तितून कांय हरकत ना, पूण हो हें जें आसा हेजी क्लियरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. Thank you. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by to ask for a justification on the private member resolution raised by Shri Digambar Kamat. Speaker sir, जे भाशेन आम जाणाय की state action plan for climate change says that climate change will affect us all. So climate change जाल जाल्यार हितू रुलींग आनी ऑपोजिशन जावपाना, हिंग सगल्यांकू बुडटले. दोयरो उंच येयले जाल्यार सगल्यांकू दोयरो घेवन वयतलो, न्हूंय जर जर हाली जाल जाल्यार सगल्यांकू इफेक्ट जातले, पोल्युशन जाल जाल्यार सगल्यांकू इफेक्ट जातले. सो जेन्ना असली परिस्थिती आहा जाल्यार state action plan for climate चेंजा प्रमाणे गोंय सरकारान सद्या कित केलो आहा, सद्या आमच्यान कित करूं जाता हेजे म्हाका सुद्दां म्हायती पयल जावपा जाय. हेजे जर तरी म्हायती क्लियर जायना जाल्यार मुखार आनी कमिशन काडून कसो फायदो? टीसीपी डिपार्टमेंट जे आहा कोणाकूय हुंय कन्स्ट्रक्शन करपाक परमीट कोता. आज कोणूय येता सीआरझेडा, कोणूय रस्तो बांदिता, कोणूय दोंगर कापता, कोणूय कितें कोता, हे सगळें जें आहा क्लायमेट चेंजा इफेक्ट जाता. जेन्ना CRZ Point of order, he is liberal, your house is liberal, all we are all liberal in this assembly, but he should not make allegation that TCP department allows construction anyway. Everything is with rules and guidelines. If he needs anything specific, he should point it out, I'll answer you. But you cannot just pass a passing reference like this that the TCP is giving illegal permission. You justify it. I illegal म्हणलें ना. You have said that permitting construction. The word should be expunged. I have not said illegal. I said TCP is granting permissions left, right and center. Speaker sir, this has to be corrected because I cannot just allow a member to pass passing references and allow it to go on the record. But TCP is permitting construction left, right and center. What is wrong in this? Pass कोण आहे तुम्ही? कोताय न्हू? And that is destroying. आज आज जोरी तोरी रेस मागोस दोंगर देंवता कोसळोन जाल्यार कित्याक लागून देंवता? Is it not affecting? आतां रेस तितून क्लायमेट चेंज म्हणून कितें रेस मार्गोस दोंगर देंवता, रिवर्स आनी उलयत कोणू? आज आज हें बील हाडपाक कमिशन घालपाक सोदीत कोणू? घालपाक सोदीत सिनियर आमदार Digambar Kamat. I have raised a point of order that he should be very clear on facts. That's all, nothing else. You can say what you want. You can say whatever you want. I have no issue. हांव मिनिस्टराचे उलयल्लो ना. Honorable member, I am not saying, but you can't make passing references. You speak to resolution. Speak to the I am speaking to the resolution. I am trying to only put the facts that present when we already are unable to give justification to the state action plan for climate change. तेन्ना आमकां मुखार आनी कमिशन घालपाची कसो गरज? आनी तें कमिशन घायलें जाल्यार मुखार ते कमिशना आम कोणा इन्क्लूड करतले? Who is going to give us the know how? Existing know how जें गोंय आहा तेज्यांनी जस्टिफिकेशन दिवपा जायना, जस्टीस दिवपा जायना towards the state action plan for climate change. जाल्यार मुखार आनी एश कोन कमिशन घालून कितें करता? एक घायलो आहा तेकाय जायना. Task force was set up to study landslides after Wayanad situation. कितें जालें त्या टास्क फोर्साक? तेजें कितें सोल्युशन येयलां? एक वस्त आम जेन्ना सांगताय, एक वस्त कोमेस कोताय, specially when it comes to climate change, आमकां हिंगा लॉट ऑफ क्रायसीस आहा, क्लायमेट क्रायसीस आहा, एनवायरमेंटल क्रायसीस आहा, आनी आमकां हे क्रायसीस सॉल्व करपाक इंटेन्शन जाय. आनी जे पुऱ्यान आमकां इंटेन्शन ना, आमच्यान असो कमिशन घेवन मुखार वचपा जायना. We do not have people with the right intent. If we have, then we have to prove what we have done towards the state action plan for climate change. Then only we can move ahead with this kind of a commission. Speaker sir. Shri Sankalp Amonkar. Carlos Ferreira. Vijay Sardesai. Environment. Speaker sir, क्लायमेट चेंज हें एक इशू सो सगळ्यांक लागता आनी एक सिरियस इशू. सो जो हावजा मुखार हाडला म्हणून तें वायट न्ही, बरेंच. पूण बरें कशें स्पीकर सर, एक आहा की if you limit the global temperature rise by not more than 1.5 degrees centigrade will help us to avoid the worst climate impact and maintain livable climate. हो स्टँडर्ड आहा. पुणून अशें सगळे म्हणटात की 3.1 degrees centigrade by in the end of the century वाडपाचें आहा. म्हणल्यार कितें? म्हणल्यार we are going to have a global water crisis. Basically सगळें येता तें उदकाचेर. सो अशें म्हणटात की saving rain water is one of the best strategies to address the global water crisis. Now how you going to save rain water? You have to do roof water, rooftop rain water harvesting, rain saucer, rain garden, rain barrel, nothing else, rain chain, ह्यो खूब हें आहा, splash block, recharging borewells, constructing an underground reservoir, water tanks. आताच्या speaker sir, हे सगळें येतना ग्रीन रूफ सिस्टम्स, हे सगळें जातना एक आमी we have to accept की ह्या वर्साच we were having a सारकी हेवी हिट वेव. ताजे मागीर टोरेन्शियल रिकॉर्ड सारके pre monsoon rains 900% above normal. Speaker sir, हें क्रॉनीक फ्लडिंग हें सारकें जायत आहा. म्हळ्यार these are becoming everyday things, instances. So therefore we have to look at this in a different way. आनी जो कन्वेन्शनल विजडम आसा आनी जे कितें एपरेटस आसा, whether it is good enough to face this climate change. Speaker sir, pollution चालू आहा. पोल्युशन म्हणटे coal is become toxic, congested traffic. आता अर्बन डेव्हलपमेंट, अर्बन डेव्हलपमेंट जायत आहा. Many of people who are into planning are saying it is unplanned. So this is one side of it. Deforestation जाता, लॉस ऑफ ग्रीन कवर जाता, मायनिंग परते सुरवात जावपाचें आहा. So Goa action plan for climate change म्हणटा तो is basically lofty on paper and lacks in reality. सगळ्या कडेन आमच्यान पळोवं येता, हें वर्टिकल गार्डन म्हणून पसून जें कितें हाडलां, दिसपाक बरें दिसता तें, बट तशें करून पळयलें जाल्यार basically they cannot replenish the water table, they cannot shelter biodiversity, and basically it does nothing other than it's being very superficial. So Speaker sir, we have to have a green people's plan, not a master's plan. And I think that is the way forward. And for this, the establishment of the Goa State Commission on Climate Resilience and Water Security म्हणटा is critical. करपाचें करता जाल्यार ताका एक मॅन्डेट आसपाक जाय. मॅन्डेट म्हणटा तो to conduct a scientific independent assessment of climate risk, formulate a robust enforceable strategy for water conservation, oversee strict compliance, empower local communities as integral partners. Speaker sir, Goa is at crossroads. आमी शॉर्ट टर्म चिंततात आनी फ्युचर जनरेशनाक कितें जातलें तें आमचें आमचो विचार सारको ना. हाजे खातीर टोकन कितेंय करप हें सारकें जावचें ना. We have to understand that we are facing recent weather extremes, unchecked pollution, uncontrolled urbanization and gross loss of our green cover. And these are the warning signs and we can only ignore that at our peril. So basically म्हाका दिसता, हें जर रेजोल्युशन पास जाता जाल्यार it should signal our resolve to place Goa's ecological future at the heart of our governance. And we have to act today, not tomorrow, and because there may not be a Goa to save tomorrow. There won't be anything to save only. So ताजे खातीर I think it is important and therefore I feel that हें करूंक जाय, पूण करतना क्लियर कितें आहा तें सरकारान तकलेन सांगूंक जाय, वयल्या वयर न्ही. Shri Nilesh Cabral. बरें दिसलां की विजयबाब दिगंबर बाबाक रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. आमकां मातशी थंडी जावपाक लागल्या. स्पीकर सर, आज हे जे रेजोल्युशन आसा, आमचे ऑनरेबल सिनियर कलीग बाब दिगंबरान मांडला, म्हजें एक फक्त सीएमाक रिक्वेस्ट आहा की गोंया आमी येदेशें गोंय, आमी टारबॉल मेनन्स पळयता. आमकां we are not even aware of what is the reason of the tar balls which are coming on the beaches. It is because I read a report long back. It was saying because Bombay High थंय स्पिलेज जाता म्हूण टारबॉल हांगा जाता. अशे खूब इन्सिडंट, टायम घेवना, पूण अशे खूब इन्सिडन्सीस आसा की इवन if Goa आनी Goa is protected by making various thing, not that we should not do, But we should, as a chief minister of the state, I would request honourable CM that there should be a task committee for India where everybody is involved in getting these things properly placed. Because आज आमी म्हणटा, आज आमी पळयता म्हादयाचेर उलयता, आमी वेगळे आज सीएमान स्टेटमेंट केला आपूण म्हादय करपाक कर्नाटका दिवचो ना. काल थंय डेप्युटी सीएमाचो कर्नाटकाचो सीएमाचो स्टेटमेंट केलो, सीएम आमी करतलेच, आम करके दिखाएंगे. सो अशें करून जर आमी फुडें गेले जाल्यार गोंय न्ही आमचो देशूय काबार जातलो स्पिकर सर. सो म्हाका दिसता आमी गोंयचें जें रेजोल्युशन जें आसा, म्हणजे हें रेजोल्युशन फुडें व्हरपाक it is not only the efforts of Goa but as a chief minister of the state it should be the efforts of the entire nation to protect our beautiful nation into this world. आनी हितून भितर जे long term policy, short term policy, policies which were already in pipeline, म्हाका दिसता खुबशे हांगा बॉडी जाल्ल्यो आसा स्पिकर सर. फक्त ते बॉडीनी मागीर कितें काम केलां वो कितें केलां तें आमकां पळोवंक पडटलें. जशें हांवें एग्जाम्पल दिता स्पिकर सर, आज क्लायमेट चेंज सेल एक आसा, what is their role they are doing. नाल्यार बॉडीज करीत रावतले आमी सगळ्यो, ह्यो बॉडी त्यो बॉडी त्यो बॉडी करून. क्लायमेट सेल चेंज आसा, क्लायमेट चेंज सेल आसा, then there is with partnership world बँका भितर तेणी कितें काम केलें हेजेर लक्ष ऑनरेबल सीएमान घालचें आनी आमी सांगचें स्पिकर सर. मागीर Goa state pollution control board आहा, हे सगळे उदक आनी हे बाकीचे सांबाळपाक. मागीर गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड आहा स्पिकर सर. मागीर तुजो इतले बोर्ड आसा स्पिकर सर. मागीर तुजो Goa coastal zone management authority आसा, मागीर Goa state environmental impact assessment authority आसा, मागीर गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी आसा. मागीर तुजी इतल्यो स्पिकर सर ऑथॉरिटी हांव नांव घेयत रावपाक काबार जावचें ना. सो म्हजें सांगपाचें इतलेंच की हे सगळ्यो ऑथॉरिटी आसतना ही ऑथॉरिटी आपणाचें काम करता आसतलें, पूण एक होलिस्टीक एप्रोच ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता की देशा भितर हो क्लायमेट रेजिलंट कित्याक जाता. जशें हांवें एकूच एग्जाम्पल दिलां, अशें खूब एग्जाम्पल हांव दिवं शकता. बॉम्बे हायन ऑयल स्पिलेज जाली जाल्यार आमचे कोस्टाक टार्बल जाता, हें प्रुवन जाल्लें आसा. सो ह्यो गोश्टी चड उलयनासतना दिगंबर बाब कामतीन जे रेजोल्युशन प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन मांडलां हें बरें resolution, but not only looking at this aspect here but a holistic approach in the entire country हें करचें अशें विनंती करता ऑनरेबल सीएमा कडेन. Thank you. Honourable minister. हांव उलयत मरे. तूं आनी प्रायवेट तूं एलओपी जायना. I rise to support, to wholeheartedly support this resolution moved by Digambar Kamat. Speaker sir, it proposes the formation of a Goa State Commission on Climate Resilience and Water Security. Speaker sir, it is said now that climate change is no longer a future threat. It is the present crisis. This is what we need to understand, change our mentality. First we used to say climate change, climate change. Now today it is no longer a future threat, it is a present crisis. And we have seen from flooding in Panjim, Mapsa, to the drying of springs in Sattari. This is happening in the state. It's because of salt water intrusion in Salsette, this is also seen. आज गोंयांत ह्यो सगल्यो फिनॉमिनन जातात, we are experiencing these consequences. आनीक गोंयची वल्नरेबिलिटी जी पळय आहा, खास करून because of the unique Goa today is unique आनीक acute. When I say unique and acute, speaker sir, because Goa is a coastal state आनीक एक fragile ecosystem. We are blessed with nature and we have fragile ecosystem. We have mangroves, we have khazans, we have wetlands, we have estuaries, we have lateritic aquifers. This is what Goa is blessed with. But हे जे हांवें मेन्शन केलां, all of these today are under stress. They are on stress from unregulated development, from sand mining, from the shrinking forest cover and erratic rainfall. These are main conditions, Speaker sir, that the government needs to look into. आज Speaker sir, कोण यो who is studying these threats? Who is studying these threats? And these have to be studied basically in an integrated manner. When I say integrated manner, Speaker sir, आज there is uncoordinated departmental, all these departments, Water Resources Department, Forest Department, Pollution Control Board, Disaster Management and Ground Water Cell. These are the main departments that have to do work on this climate resilience and water security. But Speaker sir, till now, What plans the government has? There is no unified framework. Does Goa have a think tank from all these departments? Speaker sir, आज dedicated climate and water commission. This is why this is important. You need personnels from all these departments. It must be scientific, inclusive, आणि एक transparency आसपाक जाय स्पीकर सर. कित्याक what is the work of this climate and water commission? Mainly J data collect करपाक जाय, रिस्क असेसमेंट जे करपाक जाय. तिसरें, inter departmental harmonization. There is no interdepartmental harmonization today because these need to recommend this particular जरी तर तूं हें commission करता, they have to recommend both policy and legislation. आनीक we have to understand today की we are the losses that we are getting every year, every year after year after year. आज flood damage जाता to public infrastructure. दुसरें क्रॉप फेलियर जाता एग्रीकल्चरान, रेव्हेन्यू लॉस जाता in tourism, and these figures are not even quantified. Thus the Chief Minister, can you tell me, do you have figures of the damage? And there's nothing also of yours mentioned in the budget document with regards to this. Speaker sir, आज water security पडे हा today is under a structural threat. When I say structural threats, because of Goa's rivers, सगळे न्हंय पडे, they are all silting. दुसरें, our springs, जोरयो पडे आहल्यो, they are all vanishing. Groundwater table is dropping. Can you imagine that even during पावसा दिसा पासून groundwater table today is dropping? This is a very serious issue. Construction and borewell drilling without hydrological studies is basically an ecological suicide. This is what the state of Goa today is doing. Speaker sir, म्हाका दिसता हें कमिशन जेन्ना डेव्हलप जरी तर the government prepares, we are all in favour of it. हे एक रेझिलियन्स स्ट्रॅटेजी आसपाक जाय. When I say resilience, because sea level rise, this is one of the main factors. Coastal erosion जें गोंयांत जाता, जें कोस्टल इरोजन दोन्ही दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांत दोन्ही गोंयांत जाता म्हणून रिपोर्ट आहलो. I don't know, it was in the revenue department. Because cyclone early warning आनी shoreline regulation, you need these needs to be basically addressed beyond your Goa coastal zonal management's fragmented approach. They are all sleeping. It is a truth. It's not your mistake, Chief Minister, but they are all sleeping. Today's because I suggest ki ye commission pade ha, you have to have legal power to summon these departments. You have to give them powers if you are going to form this commission. Public hearings they should conduct. Go to the villages. Audit आणि ecological J violation आहे, bring them, get a white paper आणि recommend these enforcement, make it transparent. Because आज मुखेलमंत्रीचे स्वप्न आसा गोंय स्वयंपूर्ण करपाक. This is an ideal situation where you can make Goa a national leader in regards to sponge city wells with climate proof rural आणि water systems, traditional water restoration जे गोंयचे आहले, community based wetlands, all this. Because if we, but आमगे लक्ष कितें आहा? आमगे लक्ष आहा जे जरी तर हें सगळें क्लायमेट हें जालें, शेत हें जालें, तें जालें, we only we are thinking, not thinking long term at all. We are only trying, we are failing to even fire fight the situation. पावस इतलो येयलो, तेच कंपेन्सेशन ना, हेच ना. We have to think much in the future, and Goa can become a national leader. You can take the credit for that when it happens, because I believe that this message should go from the house today, that we are not just interested only to compensate the disaster victims. That is also not done properly. The disaster management squad is a disaster. In spite of us speaking so much in this august house, because the replies you see of the South Goa district, they are not being given funds properly. Where are we heading? एक meeting जरी तर गेल्यार is not the solution. You need to form a commission, give them powers. This because म्हाका दिसता here we are just not interested in only this compensation for during disasters. We have to prevent disasters much before it happens. Anticipate it. Though scientific foresight तुका आहा आनी एक ecological justice आसपाक जाय. Because if we fail now, we are failing our future generations. We are failing our Goa will lose more than just trees and rivers. Because म्हाका दिसता I support this resolution that Bab Digambar Kamat has brought with full conviction and urge the government to constitute the commission within this financial year. आनी तांकां पावर दिवपाक जाय, सफिशियंटली बजेटरी एलोकेशन दिवपाक जाय, रिसर्च करपाक स्टाफ दिवपाक जाय आनी एक इंडिपेंडंट फंक्शनिंग दिवपाक जाय. Thank you speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir, बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी जें रेजोल्युशन हाडलां तितूंत तांच्यांनी Goa state commission on the climate resilience and water security हो विशय तेंच्यांनी मांडला. म्हजे कलीग सगळ्या जाणांनी हेजे आपले आपले इनपुट्स दिले. हांव एट प्रेजेंट पयल्यात पयलीं सरकार ह्या विशयाचेर कितें करता हें मुद्दामून तेंच्या मुखार दवरपाक सोदता आनी ताज्या उपरांत आमी एग्जॅक्टली आमी खंय आसा तें सांगता. The Department of the Environment and Climate Change is the administrative control of the following authorities, committees आनी सोसायटी इतक्यो आसा. Goa state pollution control board जो सगळ्यांत व्हडलो, जो सगळे गोंयांतले पोल्युशन कंट्रोल म्हणजे एअर, वॉटर आनी लँड ह्या सगळ्या पोल्युशनाचेर कंट्रोल दवरपा खातीर STP, ETPs आनी इवन दो एअर पोल्युशन ह्या सगळ्याचेर वेवस्थीत रित्या कंट्रोल दवरता. आनी ताकाच लागून आमी म्हणजे क्लायमेट चेंजाचो जो विशय आहा पळय न्ही, तें पयलें काम आनी it is fully autonomous body which is fully functioning. ताजो चेअरमॅन आनी मेंबर सेक्रेटरी बाकी खंयसरूच म्हणजे खंय गोवोरमेंटाचें इंटरफियरन्स नासतना तें खूब बऱ्या पद्दतीचें म्हाका दिसता it is strictly तें खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो नव्यान फॉर्म जाला आनी नव्यान फॉर्म जाल्या उपरांत various activity Goa state biodiversity बोर्डाच्या वतीन आमकां दिसून येता. पयलो बायोडायवर्सिटी अटलास म्हणजे हांवें म्हाका दिसता फाटले फावटी बुक्स तुमकां सगळ्या जाणांक दिल्या काय म्हाका याद ना, नासत नासत दिवपाक जाल्यार हांव दिवपाक लायता, कारण बरेचशे बुक्स आमी सगळ्या जाणांक दिल्ले. पयलो देशांतलो पयलो गोवा बायोडायवर्सिटी अटलास जो आहा पळय न्ही तो आमी पब्लीश केलो, सगळ्यांच्या मुखार पावयलो कितल्या मोठ्या पद्दतींतले बायोडायवर्सिटी गोंयांत आसा आनी कशा पद्दतीन आमी प्रिजर्व करता. ऑल दो फाटली 2 नॅशनल फंक्शन्स ही गोंयांत जाली बायोडायवर्सिटीची because of Goa is leading in the biodiversity. Goa coastal zone management authority, Goa coastal zone management authority हांच्यांनी आपलो पुराय रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो प्रत्येक फावटी तेंच्यांनी शोकॉज केला आनी कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीच्या वतीन म्हणजे shoreline change along with the coast of Goa time to time report तयार करता. CZMP 11, CZMP 19 आतां करपाचो आसा. NCISM ह्या संस्थेक बरोबर घेवन in the coordination with the government of India, okay, government of India with the forest and environment हाच्या बरोबर मेळून हें आमी कंप्लीट करता. म्हणजे कोस्ट लायनीचेर सुद्दां अशा पद्दतीचें हें काम करता. Special sir, speaker sir, there is a national workshop on the capacity building of the erosion studies हो जो आहा पळय न्ही हितूरय आमी पार्टिसिपेट जाल्या आनी गोंयांतले इरोजन स्टडीज करपा खातीर आमी ऑलरेडी जे आसा पळय न्हू हे लायल्या. स्पीकर सर, तिसरी गजाल जी आसा पळय न्ही ती Goa state environment impact assessment authority ही ऑलरेडी फॉर्म आसा आनी इम्पॅक्ट एसेसमेंट ऑथॉरिटी ही सगळी लायसन्सीस दिवपाचें काम म्हणजे फॉर the mining coring हांकां जे लायसन्सीस दिवपाचें काम, it is a independent authority. It is an एनवायरमेंटांतले J knowledgeable persons हे जे प्रायवेटली जे म्हणजे with various autonomous bodies, educational institute, research ह्या त्या इम्पॅक्टमेंट एसेसमेंट ऑथॉरिटीचेर आसा आनी they are only the final licence giving authority म्हणपाक कांय हरकत ना. आमी म्हणटा त्या पद्दतीन okay Goa state climate change cell हो इंडिपेंडंट सेल जो आसा पळय न्ही हो गोवोरमेंटान ऑलरेडी फॉर्म केला आनी ताच्या मार्फत जे आसा पळय न्ही ते वेगवेगळे काम जे आसा ते सातत्यात करता. बायोडायवर्सिटीचो बूक तुमकां जो म्हणटलो पळय न्ही होय आसात अटलास बूक दुसरो आहा तोय दाखयता तुमकां. ओके, म्हणजे एक एकदां लक्षान येयना की this is a biodiversity book. म्हाका दिसता आमी ऑनरेबल मेंबर्सांक जर दिवंक ना आसत न्ही जाल्यार I ask my department to give one copy. It is आनी it is very beautiful book आनी it is appreciate करपाक जाय. खरो म्हणजे बायोडायवर्सिटीन इतक्या बऱ्या पद्दतीन सगळी ईच एंड एवरी बायोडायवर्सिटी जी आहा पळय न्ही तितून तेंच्यांनी कंप्लीट केल्ली आसा. Okay, Goa coastal environment management society हांच्यांनी बी आपले वेगवेगळे काम जे करता आसतना we having the department of the mangrove management plan along with the forest department. Mangrove management हे खंयच्या स्टेटीत इतके बारकायेन काम करिना. स्पेशली मँग्रोव मॅनेजमेंटा खातीर हें काम जें आसा पळय न्हू तें काम आमच्या डिपार्टमेंटात केलां. Okay speaker sir, state of आमी वायल्ड बर्ड म्हणजे गोंयांतल्यो 450 species of the birds ह्यो आमी फोटोग्राफ करून तेजो बूक रोखडोच पब्लीश केला. हे न्ही, हे state of the India's birds हे वेगळे आसा. आमी स्वताची 450 स्पिसीस आसा बर्ड्साच्यो. हांव एक एक कॉपी फाल्यां ती बी डिस्ट्रिब्यूट करपाक लायता, तेजी कॉपी फाल्यां. It is an very म्हणजे कॉपी टेबल बूक आसा, पळोवपा सारकिलो आसा. गोंयांत 450 स्पिसीस आसा आनी पराग रांगणेकर हाणें त्यो सगळ्यो कॅप्चर केल्या वेगवेगळे कडेन, म्हणजे सत्तरी पासून काणकोणा पर्यंतच्या वेस्टर्न घाटात वचून इतके ब्युटिफूल रित्या तेणी बूक तयार केला तो, आनी which is appreciated by the honourable prime minister. Mangroves आमी टायम टू टायम, आतां तशें म्हणना हांव, हेज्याय पयलीं मँग्रूव्ज जे आसा पळय न्ही, कंटिन्युअस गव्हर्मेंट जे आसा पळय न्ही हाजेर हें करीत आसा. Next is an Khajan land management plan हो जो आसा special. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of House by, the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, Khajan land management plan, आतां पर्यंत खाजन शेती नश्ट जाली हाजेर कंटिन्युअसली उलयत आसले, बट तेजो मॅनेजमेंट प्लॅन रेडी केला आमी ऑलरेडी. तेजो टायप आनी फुडले प्रिपेरेशन्स जे आसा पळय न्ही ते आमी ऑलरेडी सुरवात केला. तेजो आमी प्रपोजल जो आसा हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन थ्रू निती आयोग धाडला, आनी for that purpose also we are requested the money for the Khajan land renewal plan करपा खातीर. Speaker sir, state action plan for the climate change for the state of the Goa completely जाय जाल्यार ह्याय बुकाच्यो कॉपी ज्यो आसा पळय, तूं म्हणटालो कितें केलां काय म्हणून विचारतालो पळय न्ही, हें हांवें इतक्याच खातीर सांगलें की बरेचशे फावटी आमी तितूंतल्यान डिटेलान वचना की इच एंड एवरी डिपार्टमेंट कितें करता तें बरेचशे फावटी खबर नासता. आमी टायमार मिनिस्टर सुद्दां आसता त्याच टायमार मातशें पळयता तायटा आनी वयता, पूण आमकां खबर आसपाक जाय म्हणून हांवें आयज सगळीं जी आसा पळय न्ही ही बुक्स हाडपाक लायली. Speaker sir, national water mission हेंच्यांनी गोंया खातीर केल्लें काम हें पुराय ह्या बुकांतल्यान दिलां. फाटले फावटी तुमकां आनी एक बूक दिल्लें, तुमकां कदाचित याद ना. व्हडलो आहलो तो सगळे रिवर हें तो दाखयलें. न्ही न्ही क्यू आर कोड घातलेलो. गोंयांत जितक्यो वॉटर रिजर्वॉयर्स आसा पळय न्ही त्या प्रत्येक रिजर्वॉयराक आमचे डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर ना रिजर्वॉयराक क्यू आर कोड घातला. तूं क्यू आर कोड स्कॅन करीत जाल्यार त्या रिजर्वॉयरा पर्यंत वयतलो. It is a boy from Aldona, okay, Aldona, that boy had that prepared that with QR code सगळ्यो water bodies from all over the Goa इतके डिटेलान काम केलां. I appreciate, I am congratulating for that boy. तेणी स्पेशली आमच्या वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा खातीर तें करून दिलां. Special sir, sea turtle nesting and habitat management plan, आमी म्हणटा आमी कासवांकूय सोडून दिवंक ना. इच एंड एवरी गोश्ट जी आहा पळय न्ही ती कशी बऱ्या पद्दतीन मॅनेज करपाचें हें काम जें आसा पळय न्ही सातत्यात आमचें सरकार हें करीत येयल्लें आसा. Okay speaker sir, specific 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 speaker sir, आमी स्पेसिफीक सांगलें पळय, आमी 1 2 3 4 5 6 bodies at present working on the environment and climate change, 6 bodies. आनी हितूंतली climate change cell it is separately established, it is working. म्हणून तुका सांगता हांव, आमी एसडीजीन 7 नंबराचेर आशिल्ले, आमी एसडीजीच्या आतां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल 3 नंबराचेर पावला. आमचो टार्गेट आसा 1 नंबराचेर पावपाचो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल. मागीर सो आहाय त्यो कमिटी एक मेन ही कमिटी कोण हें करून It is a Goa State Climate Change Cell. I'm coming to the No, no, I'll just say today the status is such, Goa State Pollution Control Board doesn't have a chairman. Speaker sir, म्हाका कंप्लीट करूंक दी, मागीर ताका कितें इनपुट्स आसता जाल्यार एका मिनटात दिवनी, कारण आयचो मेन रेजोल्युशन जो आसा मुवर जे आसा ते ex chief minister of Digambar Kamat तांच्याय काळात थोडें काम जालें. It is a continuously काम जाल्लें तरी ना काय जालें म्हणटा मग टायम दिगंबरान काम केलें म्हणटा सुरू जाल्लें काम काँग्रेसीन केल्लें दिगंबर कामतीन सुरू केल्लें, काँग्रेस ताका खबर आहा म्हणून ताका आतां याद जाली, जाल्यार तुका खंय याद जाता ती म्हणून सांगलें. क्लायमेट चेंज जे आसा पळय न्ही, it is a nation, we are already the Goa State Climate Change Cell, which is established under the National Mission for Strategic Knowledge on Climate Change. हो जो completely hey mission जे आसा पळय न्ही, National Mission for the Strategic Knowledge of the Climate Change with the Government of India, we are working, okay, to leverage the climate change which is related to the content across all the department by promoting research, knowledge, knowledge generation and capacity building, and thus connecting through the state action plan on the climate change with NMSKCC, prioritize the action plan under the National Action Plan on the Climate Change. We are already tied up and we are working along with them. Second, partnership with the World Bank. आमी ह्या प्रोजेक्टा खातीर वर्ल्ड बँके कडेन पार्टनरशीप आमी ऑलरेडी सायन केल्या. Government of Goa is entering into the partnership with the World Bank on the climate and disaster resilience Greener Goa with the multi sectorial approach including the clean energy, green tourism, green economy and disaster risk reduction based on the sustainable growth with the convergence of governance. आणि ह्याच्या अंतर्गत परत coastal erosion solution, increase the mangroves and shelter belt and the cover and quality, restoration of the bund, flood and wetland management initiatives, forest fire management solution, strategic for the decarbonization and efficiency of transport, increasing share of the renewable energy, initiatives to improve the resource efficiency in tourism, multi-hazardous database creation, decision support system, capacity augment with the disaster response, operational climate finance facilities with the governance and access mechanism. State action plan हो तयार करपाक घेतला. सेकंड, हांवें वयता Goa State Pollution Control Board, water and air, तेज्या बद्दल हांव उलयलो आनी उलयना. तेजो एन्युअल रिपोर्ट तुमकां दिला ऑलरेडी. चेअरमॅन ना चेअरमॅन? चेअरमॅन ऑलरेडी सेक्रेटरी आता ना, ऑलरेडी अपॉइंट जालो, ऑलरेडी अपॉइंट जालो. तेणी फक्त चार्ज घेवंक ना. पप्पा आमचो हांगाच आसा. अपॉइंट अपॉइंट जालो ना अजून? जालो, जालो. ऑर्डर काडली. Edit करतो is तो आतां. Taking the charge on after the 8th assembly खातीर उरला. कोण कोण chair, who is the chairman? आमचो लेविन्सन. लेविन्सन, लेविन्सन सिलेक्ट जाला. That is an process. Select जाला, फक्त जॉईन जावपाचो उरला, कारण असेंब्ली चालू आहा. Goa State Biodiversity Board full fledge working करता पूर्ण. म्हणजे म्हाका दिसता नंदा लेक ना तो कुडचड्या वयले नंदा lake, it is one of the best Nanda lake. तेजेर अजून बर्ड्स आनी हे ते पळोवपाक मेळटा. पयली गोंयांतली जी आहा पळय न्ही वनराई सायट, ही म्हज्या सुर्ला गांवांत आसा. एक दीस यो पळोवपाक, हांव दाखयता तुका. ओके, गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटीचें काम हांवें तुका ऑलरेडी सांगलें. ओके, तितून आनी हांव डिटेलान वचना. ओके, गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचें काम सांगलें. पब्लिशींग खाजन मॅनेजमेंट प्लॅन तुका दाखयलो, मँग्रोव मॅनेजमेंट दाखयलो, turtle. Next, Goa State impact Environment Impact Assessment ऑथॉरिटीचें काम सांगलें तुका हांवें. गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी जालें. आतां climate change cell. The Goa Climate Change Cell itself is established under the National Mission for the Strategic Knowledge on the Climate Change. Mission of the State Climate Change Cell is to motivate the people to protect the state's biodiversity and conserve the natural resources for the future generation and to leverage the climate change related to the content across all the department by promoting the research, knowledge generation, capacity building and thus connecting to the state action plan to the national action plan. Speaker sir, आम्ही ऑलरेडी क्लायमेट चेंज सेल हे फूल फ्लेज आमच्या कडेन आसा आणि खूब बऱ्या पद्दतीत आमी एट प्रेझेंट तरी स्टेट हाज्या बरोबर मेळून काम करता. ताज्या भायर हांव परत एक कळपाक जाय म्हणून सांगतलो, there is a coordination between all the department. आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आसा, with chairman is again CM and vice chairman is revenue minister, त्याच्या अंतर्गत आम्ही already submission of the DPR for the artificial intelligence based wireless disaster detection rescue communication, Mazagon Dock ह्यांच्या बरोबर आमी एग्रीमेंट सायन करून गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक ऑलरेडी प्रपोजल धाडून दिला, हे तुज्या म्हायती खातीर सांगता. ऑलरेडी जी माझगांव डॉक जी महाराष्ट्रात काम करता तांच्या बरोबर आसा, ऑलरेडी हे काम सुरू आसा. ताज्या भायर आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक, नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक एका request to utilization of the SDRF fund, हे तेजोच भाग एक आसा. माझगांव डॉकाचो एग्रीमेंट आसा, which is an landslide report. तूं जे लँडस्लायडचेर उलयलें, पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत ह्या सगळ्या हेज्यार, म्हणजे फाटले फावटी फक्त काणकोणान न्ही, सत्तरीन जे लँडस्लायड जाल्लो पळय न्ही, तो स्पेशली आमी बॉडी अपॉयंट केली. म्हणजे दोंगर मदल्यानूच फुटलो थंय पर्यंत. कित्याक फुटलो कळना. म्हणजे तेंच्यांनी वेरियस सांगलें की उदक वयर सांठोवन उरलें आनी तो ठिसूळ मातयेचो आशिल्लो दोंगर मदल्यान भरपूर मोठ्या प्रमाणात फुटलो. म्हणजे जवळपास एक 3 किलोमिटर सुमार. स्पेशली आमचे सगळे लोक, सायंटिस्ट आनी येता थंय वचून आयले. तेंच्यांनी ती सॉयल टेस्टींग केलें, तांच्यांनी तो जो रिपोर्ट दिलो, परत खंयसरूच गोंयांत जावचें न्ही ताजेरूय काम ऑलरेडी आमी करपाक सुरवात केलें. सगळी कडले लँडस्लायडचे रिपोर्ट हे टायम टू टायम आमी घेता आनी ते करता. वदळ तुका सांगिल्लो तो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचो जो बूक आशिल्लो पळय न्ही, this is the book already. म्हाका दिसता फाटले फावटी कॉपी तुमकां हांवें दिल्या. ओके, अशा पद्दतीन इतकें सगळें काम करता आमी. स्ट्रेंथन आमचो क्लायमेट सेल जो आहा पळय न्ही, हो जर स्ट्रेंथन केलो जाल्यार आमकां वेगळ्या वेगळे हे जे आहा पळय न्ही, बाब दिगंबर कामत जे रिक्वेस्ट करता की वेगळें कमिशन करचें म्हणून, हाजी आत्तां तरी गरज ना. डेफिनेटली तेंच्यांनी आनीक तेची सजेशन्स आसत जाल्यार दिवची. आतां आफ्टर the 15th कमिशनचो funds maximum युटिलायझेशनचें काम आमच्या ह्या सेलांत केलां. Next, when we are proposing for the 16 Finance Commission आतां येतलें, तेज्या हातूंतलो आमी सगळो, म्हणजे हांवें त्या खातीर माझगांव डॉक आनी ते मुद्दामून, कित्याक तर government is very serious about these issues, various issues जे जाता. टायम टू टायम आमी हेजेर काम करीत आसा. बरेचशे फावटी कदाचित विरोधकांक आमी काम करता ते दिसना, कारण आमकां प्रत्येक सगळ्यात काम करता तेजे फोटो मारिना आमी. ओके, त्या खातीर सांगलें तुका एक एकदां हें काम शेतां वयताय तो पासो फोटो मारताय मरे तुमी. सगळीं कामां आनी शेतां वयताय ते पासो फोटो भायर सरता. स्पीकर सर, एक कॅमेरा आतां हेज्याय फाटल्यान लावपाक जाय, म्हणजे तो खंय वयता पळय न्ही तो कळटलो. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा की हें काम जें आसा इतकें हें तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जायतो आशिल्लो. हांव thanks म्हणटा बाब दिगंबर कामत हांकां, कारण तेंच्यांनी हेचो रेजोल्युशन हाडल्या उपरांत निदान की बाकीच्या सगळ्या जाणांक आमकां इतकें काम हें state government in climate change ह्या सेक्टरांत करता आनी हाजी वेगळी सोसायटी ती आमी रजिस्टर्ड करून घेतला. आनी at present our strategic partnership with the World Bank, World बँकाचे जर पयशे सगळे सँक्शन जावन येयले जाल्यार इन्क्लुडींग the खाजन लँड बंद, तुजे मिठागारा पासून ते बायोडायवर्सिटी सगळ्या खातीर आमी फुडल्या ह्या वर्सभराच्या भितर वेवस्थीत काम करतले. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट, कारण हो एकटो म्हणजे सरकाराचो एकट्याचोच विशय न्ही, गोंयच्या सगळ्या लोकांनी क्लायमेट चेंज ह्या विशयात सपोर्ट करपाची गरज आसा. आनी ते जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली अशा पद्दतीचे वेगळे कमिशनूच आसूंक जाय अशी गरज ना. It is a collective efforts of all, तो तुमी करचो. आनी बाब दिगंबर कामत हांकां रिक्वेस्ट करता की हें रेजोल्युशन तेंच्यांनी बाय कन्सिडरींग दीस तेंच्यांनी फाटीं घेवची. तेजी सजेशन्स हांव welcome करता. एका मिनटात शियामान सांगलेलें आसा, आमी तो welcome करता. पण म्हाका दिसता गेली ती 3 वर्सां आमी तेच पळयता, खाजन शेती रिवायव करपाक जाय, जावं आमचे सॉल्ट पॅन्स रिवायव करपाक जाय बेग्यांच्या बेग्यान. म्हटल्यार ह्या ह्या वर्सात म्हाका म्हाका ती पॅकेज येयल्ली आनी तें काम सुरवात जाल्लें हें आमकां जाय, जे करून आमी एप्रिशिएट करपाक शकतले की हें काम जाल्लें आसा म्हणून. तें आमी परत परत येवन तेच डिमांड घालप आमकांय बरें दिसना, तें बेग्यान जावचें. आनी म्हाका दिसता जाता तितले बेग्यान जो टायम फ्रेम दवरपाचो आनी तें काम करून घेवचें. Shri Digambar Kamat, do you wish to withdraw the resolution? The question is leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Resolution number 2, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to speak on my resolution. This house recommends the government that the term Goan and person of Goan origin be clearly defined in law to protect the identity and rights of Goan people. In doing so, a proper policy can be formed to benefit Goan people and prevent demographic change in the Goan landscape. Speaker sir, Maka. Speaker sir. Speaker sir, Maka. Speaker sir, honorable member उलोवच्या पयलीं let me clear. Okay, Speaker sir, according to the official gazette, okay, Government of Goache, which is in the 10th of February 1995, this definition is clear cut clear asa. आनी तेच क्लियर एप्लिकेशन क्लियर आसा नोटिफिकेशन्स ते हांव तुका पयलीं सांगता. For claiming the Goan origin of the state of the Goa. म्हाका उलोवन उलोवन दी पयलें न्हू. हांव पयलीं sir, speaker sir, speaker sir, ना ना, how can he this now? Speaker sir, पयलूच तो सुरवात करता. Normal thing is he has to speak. Let him speak. Speaker sir, everyone wants to speak, you reply at the end. How can it start only? Speaker sir, म्हाका पयलीं क्लियर करूं न्ही, बेश्टेच उठून उबें रावनाका म्हूण सांग. म्हाका पयलीं कितें उलोवपाक जाय तें पयलीं समजून घेवनी आनी मागीर ताका उलोवनी, म्हाजें कांयच म्हणणें ना. स्पीकर सर, एखादो जेन्ना कायदो ऑलरेडी आसा, खरें म्हणजे तुमी एडमीट करच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय आसलो. I don't know म्हणजे how the secretary legislature and rest all have admitted this. जो कायदो आसा ऑलरेडी तो कायदो परत हाडून तेजेर हया Because sir, how definition कितें? That is your view. That is your view. Because sir, let It is not my view. This is books. Okay, now we are putting our view. माझो स्पेसिफिक रेजोल्युशन आसा, त्या रेजोल्युशनाचेर गोवन म्हूण आसा. Speaker sir, I want my feet. Please sit down. Let me clear. Speaker sir, हांवें सांगता की गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो गॅझेट हांवें त्या खातीर सांगलो 10 फेब्रुवारी क्लियर कट केल्लें आसा, तेंच्यांनी एक्सप्लेनेशनूय दिल्लें आसा. For claiming a Goan origin of the state of the Goa, the certificate should be the produced from the register of the birth of the effect from that of the applicant's father, mother of the Goan origin and born in the state of the Goa. Okay, हातूंतल्यान इन पयलो वाचता फक्त. In pursuance of the article 334A and the legislative diploma number 2070 dated 15/4/1961, the government of Goa hereby notified the sportsman of the Goan origin, the sports of the Goa who have represented India and in the international tournament and or have won the medal and have the national level have played the sports of the Goa for the 10 years as one of the category for the purpose of the said article 33(4)A, the such legislature of the diploma 2070 dated 15/4/1961. ताजें explanation दिलें. Explanation number 2, for claiming that the person and who has played the sports, तो लागना, पण पहिल्या पार्टान तेच्यानी आर्टिकल 334 ते क्लियर केला. हो एक जालो स्पीकर सर. दुसरो हांव क्लियर करता स्पीकर सर, ताका मुद्दाम कळपाक जाय म्हणून. Which gazette 2070? कितें? Gazette number. Gazette number 10th of February 1995. The Goa Succession Special Notaries, Special Notaries and Inventory Proceeding Act 2012. And this act clearly outlines the category of the person to whom the act appeals and deemed to be the Goan origin. The following are included. A person who prior to 20th December 1961, where the government by the Civil Code of 1867 under the erstwhile Portuguese regime and continued to be the governed by under the section 5(1) of the Goa Daman Diu Administration Act 1962. The person born in the Goa and to the parents governed by the Civil Code of the 1867, whether before or 20th December of 1961. The person born outside the Goa to parents governed by the said Civil Code subject to the declaration obtaining to govern under the Act. The person born in Goa to the parent governed by Indian personal law, provided the such person opt for the governance under the Act and taken up the permanent residence in Goa. The person born in Goa of the foreign citizen subject to the satisfaction of the condition laid down under the Citizenship Act 1955. The person of the unknown parentage or the nationality born in Goa, adopted children of the parent governed by the Civil Code of 1867 or otherwise, it is covered under this Act. The Legislative Diploma 2070, Article 33(4)A, तो हांवें amendment आत्तां वाचलो. The person with the facilities of the grant, the government lien, तेजेर हांव डिटेलान वचना, तो हांवें वाचलो. The Goa Change in Surname Act 1990, तितूरय परत क्लियर केल्लें आसा. The above legal provisions establish that wherever it is necessary to extend the benefit to protection of the exclusive of the person of the Goan origin, the government of Goa has already enacted the appropriate eligibility criteria that is clear, objective and enforceable. The framework have been served to the dual purpose of the ensuring that entertainment reach to the intent beneficial while also the safeguarding the cultural and demographic identity of Goa. Nevertheless, the government remains the committed to continuity reviewing the strengthening these provisions in response to emerging needs to challenge to uphold the interest of the Goan people. Speaker sir, hey clear आसा, त्या खातीर हे रेजोल्युशन जे आसा पळय न्ही, हे घेवपाची गरज ना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे रेझोल्युशन, स्पीकर सर, हे This is clear. अरे स्पीकर सर, आनी उलोवपाक जिताक लागून हक्क आसा की हे रेझोल्युशन उलोवपाक. ना ना, हे स्पीकर स्पीकर सर, आनी हे हक्क आसा. स्पीकर, म्हणजे कितें खंयच्या खंयच्या बेजाचेर म्हणटले? म्हाका उलोवपाक अधिकार आसा स्पीकर. ना. म्हाका उलोवपाक अधिकार आसा. हे पर्सन ऑफ गोवन डिफायन करपाक शकना स्पीकर. मुखेलमंत्री हेणें सांगलें सक्सेशन कायदो कायदो बाकीचे कित्याक पालन करता? स्पीकर सर, आमकां उलोवपाक तरेन जाल्लें. शिवमान शिवमान उलोवपाक दिवपाची गरज आसा. कशें भायर मारपाक शकता स्पीकर? हे भायर मारपाक शकना. हो कायदो जो आसा, हक्क आसा. घेवंक शकना, उलोवंक शकना. ह्या resolution घेवंक शकना. सेक्रेटरी, वोटिंग मिटिंग काय हे हांव एडमीट करप ना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, समज हो गव्हर्मेंट अवेर आसलो नाल्यार हो पर्सन ऑफ गोवन स्पीकर सर, कित्याक करूना? पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक डिफायन करूना? सरकार सांगचें, इतलीं वर्सां गोंयकारांक गोंयकारांक जेन्ना आमचें रेजोल्युशन येयलें तेन्ना तुमी डिफायन करूना. सक्सेशन एक्टाच्या हितून सांगता तुमकां, गोंयकार हक म्हणटा तेका दिवपाक कित्याक जावना? डिफायन गोंयकाराचो हक तुमी कित्याक दिवपाक जावना? हो सीएमाक already. आमी जेन्ना रेजोल्युशन हाडलें तेन्ना ते उलोवपाक कित्याक जाता? Because sir, because sir, he It is a define. It is defined, so let him speak what he has to say. It is his right. Right आसा उलोवपाचो आमकां स्पिकरान रायट दिवचो अधिकार दिवचो. Shri Venzy Vegas, Speaker sir, resolution number 3. Speaker sir, ना ना स्पिकर सर, Next, next. तू next घे. Next घे. स्पीकर सर फुडले घे. फुडले घे घेना स्पिकर सर उलोवपाचो तुमकां समज खबर आहले person of Goan origin define आहले आनी तुमी इतले उलोवंक कित्याक रावले आनी आयज हत्या करपाचो प्रयत्न चल्ला मुख्यमंत्र्याचो. Define Venzy Vegas. Resolution three. गोंयकारांचेर प्रत्येक Resolution three, Venzy Vegas. Support करता प्रत्येक गोंयकाराचेर अन्याय आसा. Carlos Pereira. म्हाका उलोवपाक रायट आसा. हांव उलयता. Resolution three, Venzy Vegas. तुम्ही अनकॉन्स्टिट्युशनल Venzy Vegas. Resolution three. तुम्ही कशें म्हणटाले आमी जेन्ना पासून गोवन अर्जंट डिक्लेअर कर म्हणटाले House have some rules. गोंयकारांक लावन तुम्ही काय Speaker करपाक sir, सोदता? does कितें this चल्लां house हे have some Goa rules? काबार करपाक उठला. गोंयकारांक अधिकार दिवपाचो ना. अधिकार दिवपाचो ना. तुम्ही काय डिफाइन Please sit down. Are there any rules in this house? स्पिकरान जेन्ना म्हाजें रेजोल्युशन घेतला म्हाका अधिकार आसा हें रेजोल्युशन स्पिकरान जेन्ना रेजोल्युशन घेतला स्पिकर भायर रावपाक शकता. Speaker sir, already. भायर रावपाक शकता. Speaker sir, तूं he speaker has not withdrawn. He has the right. Speaker न्हू तूं He has speaker the न्हू right. Speaker चेरार यो. Let him speak. Speaker चेरार Let यो. him speak. तूं स्पिकर न्हू काब्राल स्पिकर न्हू. अरे, स्पीकर सर, हे जे रेजोल्युशन आसा हे रेजोल्युशन घेतलेलें आसा एक्सेप्ट केल्लें आसा मागीर कोण भायर पावपाक शकता उखल्लो काय तो स्पिकर सर. आमी गोंय गोंय आमी पळयता मुखेलमंत्री मुखेलमंत्री आतां कसली मिरची लागली म्हाका खबर ना. जेन्ना मिरची लागता तेन्ना तशें जाता. कसली मिरची लागली हांव उलयता हांव उलयता हांव उलयता. अरे कित्याक गोंयकार जो आसा तो डिमांड आसा डिफायन पासून कोण गोंयकार कोण नीज गोंयकार हो डिफायन जावपाक जाय. Speaker sir, it is the- हो म्हजो अधिकार आसा आनी हांव उबो आसा. हो म्हजो अधिकार आसा. तुम्ही भायर पडपाक शकता. प्रत्येक गोंयकाराचेर अन्याय जातलो. श्रीमान स्पीकर सर म्हाका अधिकार आसा. कसले रूल बसून घेयात. कित बसून घेयात. स्पीकर सर, व्हेरी सिंपल. आज प्रायव्हेट मेंबर्स रेजोल्युशन मांडला आमकां हेजेर डिसिजन तुगेलो. He has not withdrawn. तूं वोटिंगा घाल. He has not withdrawn it. Withdrawn withdraw केलें ना तेणें. You cannot go to the next. Sir withdraw बी काय ना it is भायर उडयला speaker. Yes. Direct last. Speaker sir, हे हे मिर श्री वेन्झी वेगास. स्पीकर सर, ही हत्या ही हत्या ही हत्या हत्या ही तुम्ही हत्या कोते ही हत्या हिस्ट्री वयतली हिस्ट्री. Opposition leader बसून घ्या. नाव Opposition leader, बसून घ्या. हिस्ट्रीन श्री वेन्झी वेगास. की हत्या केल न्हू हत्या केल. ऑन केलं मरे. ऑन करता. It is his Venzy Vegas on कर. Next. Venzy Vegas. Speaker sir, it is his mic on right. कर रे वेन्झी. Speaker sir, take it right. It is his Venzy right. Vegas. Division bag. Venzy Vegas. Division bag. Speaker sir, division division. हे मायक दाबा रे. Speaker sir, division division. Speaker sir, आमकां डिविजन जाय. स्पीकर सर, आमकां हेजे डिविजन जाय. वेन्झी उलय तूं. स्पीकर सर, वेन्झी वेगास. वेन्झी घेणार ते उडय. तू घेना वेन्झी तू घेना. वेगास. सर, तो घेता रे. Division Venzy Vegas. Speaker sir, हांव उलयता तूं काय पळयना. अरे स्पीकर सर, हांव उलयता तूं काय पळयना. हुकुमशाय. ओय चालू जालें रे चालू जालें. तूं राव तूं राव. वेन्झी वेगास. ओय ओय उलयता. तो गॅजेट पिस्ता. पिता, गॅजेट पिता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे चर्चा ना, गॅजेट पिता. अशें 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 गॅजेट पिता स्पीकर सर. अपोजिशन लिडर, अशें अशें बेजबाबदार बेजबाबदार अशा तरेन बेजबाबदार वागनाकात. अशा तरेन बेजबाबदार बेजबाबदारपणे वागनाकात. चला वचून बसात. चला वचून, चला वचून बसा. स्पीकर सर, चला बिहेव करपाक शिकात हे लोपीक. स्पीकर सर, ताका बिहेव करपाक शिकोवंक तेणी. पयलींचे नीज गोंयकाराचे गॅजेटच पेनून उडयले. अपोजिशन लिडर, अपोजिशन. स्पीकर सर, अरे नीज गोंयकाराचे गॅजेट पिजून उडयला. खरे गोंयकार कोण एक्सप्लेन करपी गॅजेट पिजले. येस. धाडले रे हांवें ते कॉपी धाडल्या. पळय तो पिजता तेच, तो पिजता. वचून बसा. तो आज फ्रस्ट्रेटेड. येस, वचून. Speaker sir, point of order, behave वचून करपाक बसा. चला. अरे येस. पळय. बाब विरेश, बाब विरेश, बाब विरेश, वचून वचून बस. वचून वचून. येस, वचून वचून बसा. वचून बसा. येस, वचून बसा. हे डिव्हिजन म्हणून डिव्हिजन घालपाक चल. जागा जागा बसात. काल डिव्हिजन. डिव्हिजनाक घाला. कर डिव्हिजन कर. डिव्हिजनाक घाला. कर डिव्हिजन बरें कर. बरें बरें आसा. बरें, डिव्हिजन घालता. डिव्हिजन घालूं हांवें? येस, डिव्हिजन घालता. आं, चल. येस. डिव्हिजन घाला. एक डिव्हिजन घालता. हो बिहेवियर बरोबर न्ही. बरें बरें. हो बिहेवियर बरोबर न्ही. उलय उलय उलय. चल चल चल, उलय उलय. वचून वचून, उलय उलय उलय. हो बिहेवियर बरोबर न्ही. हावजात हावजान हो सोबाना. एलओपी तुज्या कडल्यान तरी सोबाना हो. अरे, ज्या गोंयकाराचे, नीज गोंयकाराचे गॅजेट आहा पळय न्ही, तेच गॅजेट तुवें पिजून उडयले. अरे, तेच गॅजेट तुवें पिजून उडयले म्हणून हांवें तुका सांगलें मरे. ऑलरेडी कायदो आहा जो एक्सप्लेन केला. Shame, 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 shame. Shame, Cabral, shame, Cabral, shame, shame, Cabral, shame, shame, Cabral, shame, Cabral, shame. अरे विरेश बाब उलय. कित्याक लागून कसली गरज आसली हो बोवाळ करपाची जेन्ना? हा, उलयता मरे, सुशेगाद उलया. उलय मग, उलय मग. जेन्ना आयज गोंयकार गोंयकार डिफायन करपाचो प्रश्न आयलो आनी हें जें रेजोल्युशन आसलें, हें प्रत्येक नीज गोंयकाराचें रेजोल्युशन आसलें. तुम्ही division speaker sir, division करा. स्पीकर सर, हें कितें तुम्ही division चल्लां करा. कितें गोंयांत? स्पीकर सर, हो चल्लां कितें? गोंयकार पळयता. स्पीकर आयज सर, प्रायम गोंयकार पळयता. आमी गोंयकार. चल्लां कितें हो स्पीकर अन्याय? Sir, speaker sir, I am on my feet. Division करा. माननीय मुखेलमंत्र्याक सांगा, मातशें बसून घ्या म्हणून. मातशें प्लीज बसून घ्या म्हणून. उलय, उलय, म्हाका उलय, उलय. उलोवपाक जाय. दोगां अशें बसून घेवपाक जाय. स्पीकर स्पीकर सर, सर, तुम्ही डिव्हिजन करात. गोवा is just division not करा. एक्सप्लेन केलें. हो फक्त जागो न्हू, this is living. आयज आमचे गोंयकार, आमच्या पारंपरीक गोंयकारांनी हें गोंय घडयल्लें. कितल्याशा लाखांनी वर्सां पयलूची परंपरा आसा आनी ही परंपरा आमकां राखपाचो हक्क आसा. आमी जेन्ना म्हणटा की गोंयकार कोण, हेजो प्रश्न चिन्ह प्रत्येक वेळा येता. आमची जमीन, आमची जागो, आमचे कामां, आमचे धंदे हे राखपाक खूब गरज आसा आनी आयज समज आमी हे राखना जाल्यार फुडल्या पिळगेक आमकां कांय कळपाचें ना. आनी हेकाच लागून गोंयकार हे डेफिनेशन खूब गरजेचें आसा. जेन्ना गोंयकार आमी म्हणटा तेन्ना ताका म्हाका उलोवंक जाय. आयज उलोवंक जाय. आयज म्हाजो दीस, आयज म्हाजो दीस. म्हाका आयज उलोवंक जाय, म्हाका आयज उलोवंक जाय. कळ्ळें स्पिकर? तूं विशयाशी धरून कितें हे कितें, हे कितें बाजार हो नुस्त्याचो, नुस्त्याचो बाजार? नुस्त्याचो तुमीच करता कितें? आनी तुमी कितें करताले? तुमी कित्याक बोवाळ मारताले? तुमी कित्याक बोवाळ मारताले? तुमकां कित्याक लागता? तुमकां कित्याक लागता रेजोल्युशन? मागीर तुमकां उलोवपाक नाका, बसा मरे ओगी. तुमकां उलोवपाक नाका, तुमी बसा, बसका घेया तुमची. आनी आयज उलयतलो हांव. स्पिकर सर, आयज जेन्ना आमी म्हणटा आतां सीएमान Goa succession and notaries inventory proceeding act जो आसा तो वाचून सांगलो. तेजेर सांगलें की गोंयकार कोण हेजें डेफिनेशन पयलूच्यान आसा म्हणून सांगलें. दुसरें, कॉमन सिवील कोड जो 1867 ह्या वर्साच्यान आमकां इम्प्लिमेंट आसा, तितून आमची हेरिटेज जो आमचो इनहेरिटन्स आसा ह्या कायद्यान, जो प्रॉपर्टी आसा ह्या कायद्याच्या अंतर्गत ती घेता आनी हीच प्रॉपर्टीचो जो मॅटर आसा तो फुडें वयता. आनी असलो समज कायदो आसा जो कायदो कितलेशी वर्सां जे आमी पालन करता आनी आमच्या गोंय सरकारांनी हो कायदो घेवन फुडें वयता तेन्ना हो कायदो सेंट्रानूय मान करून घेतलेलो आसा. खुबदां अशें जालें की आमी एंटी नॅशनल, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल ही उतरां वापर जाली. पूण हांव तुमकां आयज सांगपाक सोदता, आमी एंटी नॅशनल न्हू, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू. आमकां अधिकार दिल्लो आसा, आमी गोंयकार म्हूण आमकां नीज अधिकार दिल्लो आसा. आमच्या संविधानान, आमच्या देशाच्या संविधानान आमकां अधिकार दिल्लो आसा. हो देशाचो संविधान कितें सांगता? अंडर आर्टिकल 29(1) जे सेक्शन आसा, हांव तुमकां मुद्दम सांगूंक सोदता, हें सेक्शन क्लियर कट सांगता, हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. ह्या सेक्शनाचो सब क्लॉज 2 आसा, तितून सांगता any section of the citizen residing in India having a distinct language, script or culture of its own has the right to conserve and promote its language, script or culture. Speaker sir, हे खूब खूब फावटी खुबशे कायदे आनी खुबशे हेजे तंत्रज्ञान आमकां तकलेन घातले. पूण हांव एक सांगपाक सोदता, गोंयकार, नीज गोंयकार आनी कोण गोंयकार हें क्लियर कट डिफायन केल्लें आसा. आनी जेन्ना आमचे कडेन आमची लँग्वेज आसा जी जावन आसा कोंकणी, रिकॉग्नायज इन 9th schedule, जावं आमचो सॉरी 8th schedule, speaker sir, जावं आमचो जो स्क्रिप्ट आसा, स्क्रिप्ट रोमी जावं देवनगरी ही स्क्रिप्टूय आमकां म्हणटा. तसोच आमचो कल्चर, तसोच आमचो कल्चर आसा आमचे कडेन आसा, आमचे कडेन स्पिकर सर आयक, जी रजिस्टर्ड आसा ती सांगता, 8th शेड्युलान आसा, साहित्य अकादमीन आसा. ना ना ना, हांवें म्हटलां आसा, हांवें म्हटलां रजिस्टर्ड आसा म्हणून ना. मातशें आयकोन घे, मातशें आयकोन घे. स्पिकर सर, आमचो कल्चर जितून शिगमो, धालो, मांड, आमचो जो फोक आसा ते सगळे मनयता आनी गांवांतले कितलेशे उत्सव जे आसा ते मनयता, तियात्र मनयता आनी इतले जे आसा हे खंयच्या भारतांत खंयच ना. आनी हो जो डिस्टिंक्ट प्रेजन्स आमचो आसा हो देशान आमकां राखपाक दिवपाचो हक्क आसा. आमी म्हणटा की युनिटी इन डायवर्सिटी हे कित्याक म्हणटा? कित्याक आमकां डायवर्सिटी सेलिब्रेट करपाचो हक्क आसा. हो आमकां संविधानान दिल्लो आसा, आमचो प्रत्येक स्टेटीक दिल्लो आसा, प्रत्येक राज्याक दिल्लो आसा आनी ही राज्यांनी ते कितल्याशा राज्यांनी ऑलरेडी केल्ले आसा. सो आमी जेन्ना आमी म्हणटा की गोंयांत कितें जाय, गोंयकारांक कितें जाय, आयज गोंयकारांचो हक, आयज तुमी गांव गांव पळया, गांवा गांवांनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो येता, व्हडले व्हडले स्ट्रक्चर येता आनी आमकां निसंडान करून उठलेले आसा. आयज गोंयकार काम ना, धंदो ना म्हणून भायर वयचें पडटा. गोंयच्या भायर कितलेशे गोंयकार पावल्ले आसा आनी जेन्ना हो संविधानान आमकां अधिकार दिला तो अधिकार आमी, स्पिकर उलोवंक दी, तो अधिकार आमी कित्याक फुडें व्हरूंक शकना? हे अधिकार आमच्या भुरग्यांक कित्याक दिवंक शकना? हे अधिकार फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी हे समज आमी करूंक शकना नाल्यार कितें कसले गोंयकार आमी आनी कोण गोंयकार? हो गोंयकार आयज सीएमान सांगलें म्हणून खूब बरें दिसलें म्हाका की हे डेफिनेशन, कित्याक आयज प्रत्येक गोंयकार न्हू आख्ख्या देशांतलो जगांतलो हो सांगतलो की आमी जे सांगताले ते खरें आसलें म्हणून. खूब जाणांनी आमची फकाणां मारली, खूब जाणांनी आमकां म्हटलें की बाबा तुमी कितें उलयता, कितें उलयता, कितें उलयता, कॉन्स्टिट्युशनल अनकॉन्स्टिट्युशनल ही गजाल म्हटली, फकाणां मारली. पूण आयज हें प्रूव जावन जाल्लें आसा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आमचो डिमांड आसा. स्पिकर सर, काब्राल, काब्राल तूं खंयच्यान येयला? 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 तूं कित्याक बोवाळ मारता? तुका कितें प्रॉब्लेम आसा? तुका कित्याक प्रॉब्लेम आसा? गोंयकार म्हण बस मरो ती. तूं तुज्या रेजोल्युशन, तुजें रेजोल्युशन तुवें मूव केला, तुवें मूव केला रेजोल्युशन. स्पिकर सर, म्हाजो म्हाजो एक सिंपल तुमकां हें आसा, आग्रह आसा. स्पिकर सर, म्हाजो सिंपल एक आग्रह आसा, let's protect Goa in its. Speaker sir, म्हाजो एक म्हाजो तुमकां एकूच आग्रह आसा की let's protect Goa in its idea of India. Speaker sir, म्हटल्यार कितें, आमकां आमकां आमच्या देशान आमचें गोंय राखपाक जाय, आमचें हें गोंय हें फुडाराक दवरपाक जाय, हे फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय, हेच आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, हांव एक डिमांड करता. स्पीकर सर, म्हाजी एकूच, बरें, म्हाका एकूच मिनीट दी, हांव उलोवन काबार. एकूच मिनीट दी. बसय मातशें सगळ्यांक, सगळ्यांक. तुका तुका कोण, तुमी बसा रे, तुमी बसा रे. तुमचो टायम, तुमी उलया. एक एक मिनिट, एक बरें, हे मारान जाय जाय तितले उलया. तुमचो जेन्ना टायम, गोंयकार पळयता तुमकां, तुमचो तुजो जो टायम. विरेश बोरकार, सोबत. एक मिनिट दी, हांव एक 2 मिनटां दी तांकां, मातशें बसय, 2 मिनटां दी. सोपय. स्पीकर सर, आमचे आमी गोंयकारा बरोबर तुमकां पळय, तुमकां पळय, तुमकां कितें उलोवपाचें आसा तुमी करा, जाय तें करा, आमी तुमकां अडोवना. मिस्टर मायकल, मायकल, एक मिनिट सोपयता. स्पीकर सर, आमी जेन्ना म्हणटा की डेफिनेशन हे कायद्यान आसपाक जाय आनी हेकाच लागून ह्या डेफिनेशन घेवन हांव मागता ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन, प्रत्येक आमदारां कडेन जे आयज बोवाळ मारता, हे म्हाका लागून न्हू, हे म्हाज्या स्वता खातीर न्हू, हे आमच्या फुडल्या पिळगेक, हे गोंयकारांची अस्तित्व जें आसा तें उरपाक लागून. आनी हेकाच लागून हांव मागता की एक कमिटी फॉर्म जावची जी, स्पीकर सर, एक हाय लेवल कमिटी जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, गोंय सगळ्याकून ल्हान राज्य, फक्त 3200 स्क्वेअर किलोमिटराचे राज्य आसा आनी ह्या राज्याचेर इतलो पेज आयज पडटा. आयज हांगा आमचे गोंय काबार जाता. सो हेका लागून एक कमिटी जी गोंय प्रोटेक्ट करपाक लागून जाय आनी हे प्रोटेक्ट करपाक कमिटी जी आसा ती आमचे लोकल जे स्टेक होल्डर आसा, आर्ट एंड कल्चर आसा, लॉ आसा, सो हेंचे कडल्यान ही कमिटी हाडपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच स्पीकर सर, आमी डिफायन कितें डिफरन्स आसा? हांव मागता कमिटी जाय, ते बाकीचे अधिकार आमकां दिवपाक जाय, आमकां बाकीचे अधिकार दिवपाक जाय. तेका आमी कमिटी मागता. आमी स्पीकर सर कमिटी मागता कित्याक लागून? कित्याक आमकां बाकीचे अधिकार दिवपाक जाय, आमकां बाकीचे जे स्टेक होल्डर आसा तेंचे कडल्यान गोंयकार जे पारंपरीक रितीन जगता तेंचे अधिकार दिवपाक जाय. तेका लागून आमी कमिटी डिमांड करता. तेंचे कडेन जायना तेंचे सांगचें. रेजोल्युशन फाटी घेता तुमी? ना ना, हांव फाटी घेना. तेंचे कडेन जायना स्पीकर सर, तेंचे जायना सांगचें. आता आता तेजें उलोवन जालें, आता तेजें उलोवन जालें. स्पीकर, तेंचे डिमांड क्लियर आसा, म्हाजो डिमांड क्लियर आसा. एक हाय लेवल कमिटी, कमिटीच्या अंतर्गत सगळ्यांक हाडचें आनी हेजो डिस्कशन जावचें, ऑल पार्टी डेलिगेशन दवरचें, सगळ्या पार्टींचें डिस्कशन जावचें की बाबा आमकां डिमांड कितें कित्याक जाय, हे जेन्ना डिफायन केल्लें आसा तुमी सांगा, कमिटी हाडा. स्पीकर सर, तेणी हांगासर कांयच ना. Proper policy can be frame to benefit of the Goan. हांव परत एकदां रिपीट करता, हावजाक आनी गोंयकारांक समेस्तांक कळपाक जाय म्हणून, कारण गोवन ओरिजीन हे हे डेफिनेशन हांवें कोमुनिदाद एक्टान आसलेलें तें वाचलें. गोवन ओरिजीन हें हांवें जवळपास the Succession of the Special Notaries and Inventory Proceeding Act 2012 हितूर आसलेलें तें वाचलें. आनी खऱ्यो आज बेनिफिट्स सगळ्या बाबतींत, सगळ्या पॉलिसींच्यो, सगळ्या स्किमींच्यो ह्यो म्हाज्या गोंयकाराकूच मेळटा. वयल्यान जाल्यार एक्सटेंड करून हावजींग बोर्डाची घरां ही गोंयकाराकूच मेळपाक जाय म्हणून आमी 30 वर्सां केल्लें आसा. आतां म्हाका युरीन सांगचें, 15 वर्सां एम्प्लॉयमेंट जें आहा पळय न्हू तें कट करपाचें काय कितें हें युरीन सांगचें काँग्रेसीन. हांव एक minute, I am asking the LOP. आयकून घे, आयकून घे. स्पीकर सर, आयकून घे, आयकून घे. I am on my feet. आतां सांगले. स्पीकर सर, आतां तरी ताका वगीर बसून घे. स्पीकर सर, हांवें एकूच विचारलां, मागीर करुया. बसून घे, बसून घे. आयकून आयकून घ्या मरे. स्पीकर स्पीकर सर, हांव आयकून घे मरे, आयकून घ्या मरे. स्पीकर सर, अरे अरे, माननीय मुख्यमंत्री, आता ऐकून तरी घे मरे. विरेश, स्पीकर सर, ऐकून तरी घे. सर, हांवें तेणी ह्या हितूर खंयसरूच कमिटी फ्रेम कर म्हणून मागोवंक ना. गोंयच्यो पॉलिसी क्लियर आसा. जेन्ना गोवन ओरिजीन जसो क्लियर आसा, गोंय सरकारच्यो आनी गोंयच्यो पॉलिसी क्लियर आसा. टायम टू टायम त्या त्या वेळारच्या त्या त्या सरकारांनी घेतलेले निर्णय आसा. हांव आतां फक्त एलओपीक एकूच विचारता की जशें हांव 15 इयर रेजिडन्सी कंपल्सरी आहा पळय न्ही, तो चेंज करतलो काय कितें, तूं करतलो काय कितें, म्हणजे तुमी सपोर्ट करतले काय कितें हाका? सरकार तुगे आहा, तूं प्रश्न मागीर जाता. बरोबर आसा मरे. हांव आतां हांव उलयतो, पॉलिसी चेंज करप तुवें. अरे पॉलिसी क्लियर आसा. स्पीकर सर, पॉलिसी क्लियर आसा. प्रश्न आन्सर करपा येयला तेगेलो उलय तेगे. म्हणून म्हाजें म्हणणें, हे रेजोल्युशन जें आहा पळय तेका जाय आसत जाल्यार तूं फाटी घेता, फाटी फाटी घेता, तूं फाटी घेता न्ही, तूं फाटी घेताय. येस. आतां विरेश बोरकर हांचे सभा ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. डिव्हिजन डिव्हिजन फाटी घेना मरे. ना रे, ना रे, फाटी तरी म्हटले फुडें चल. डिव्हिजन फुडें चल. डिव्हिजन ना, फुडें चल. जेका डिव्हिजन ना. ज्याका सपोर्ट करपी ज्या वेश बोरकराच्या डिव्हिजन वेश बोरकराच्या ठरावाक सपोर्ट करपी उबे रावात. डिव्हिजन नाका गो. डिव्हिजन ना. बेल मार, बेल मार पयले. बेल मार, बेल मारपा जाय. Speaker sir, Ranji to speak. So many people are waiting. वगीत कळयता तूं भायर. श्री रणजी वेगस, तुझो तुझो भायर उडयले. स्पीकर सर, हांव उलोवपाक जाय. भायर उडयले आतां खंय दितना तूं भायर उडयले उदळ. श्री रणजी वेगस वोटींग करतालो ते कितें तर. हय जालें आतां. तूं उलयला मग जालें. रणजी वेगस, रणजी वेगस तूं उलयला. तेगे रेजोल्युशनाचेर उलोवपा जाय. रणजी वेगस तूं उलयला. तेगे रेजोल्युशनाचेर. Speaker sir, I have to speak on his resolution. Speaker sir, speaker sir, भायर उडयले रे. अरे कितको जालें? भायर उडयले. कितको भायर उडयले? कोण उबो रावले? कितको भायर उडयले? फुडले घे. Speaker, I stand by to support the private member resolution placed on the house by my colleague Viresh Borkar. Speaker sir, जे विरेशान जे प्रपोज केला ते हांव उबो रावता to support. Yes speaker sir, हे तें सांगितलं तेच भाशेन एक डेफिनेशन I think जावपा जाय. ते तूं उलयला ते मातशें स्पीकर सर सारकें ना. We are supporting this resolution. We stand by to support this resolution, speaker sir. Next fourth. हे हे आज जी कमिटी मागता Fourth, fourth, fourth. I move the resolution. The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa, considering that Romi Konkani script is in use for more than 50 years. I was talking on his resolution. Hold on, you don't start. परत परत लास्ट वॉर्निंग दिता तुका. प्रत्येक वाटेकडे बाजार रे, बाजार चल्ला ना. नेक्स्ट तुझी ते ते कार्लूस फेरेरा. एलओपी ह्या हावजाची रेजोल्युशन. ताका काड काड ते काड. Yeah, he's saying not to speak. काड ते काड. Yeah. Speaker sir, काड ते काड. Carlos Ferreira, Carlos Ferreira. He's telling me to go ahead. Okay, but do it constructively where you Carlos Pereira. Yes, Carlos Ferreira. जाशना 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 आमगेले वयतलो. Carlos Ferreira. Carlos Ferreira. For more than 450 years in Goa and is responsible. I'll start again. Yes, yes, start. The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa. तुझें रेजोल्युशन केलें. Shri Carlos Ferreira, उलयात. हय तें सांग ताका. तेगे हा मरे वेंझिले. ताचे ताणें ताणें कॉल केलें, ताणें गेलो, टायम गेलो. Murder, murder, Carlos Ferreira. तेगे काय न्ही. The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa, considering that Romi Konkani script is in use for more than 450 years in Goa and is responsible for the survival of Konkani language during colonial regime and in accord with NEP 2020, which in para 4.11 has clearly delineated and recognized the need for effective educational benefits with the power of language in education with the words, No. It is well understood that young children No, learn and Divjula. grasp non-trivial concepts. ना दिवचो ना. Yes, ताजें जावं दी. अरे लिस्टा हा भायर तुवें वोटींग मान भायर उडोवपा जाय सगळी. Yes, yes. एक सस्पेंड कोताय. घे. Non-trivial concepts more quickly in their home language, mother tongue. Home language is usually the same language as the mother tongue Yours will not go out. Or that which is spoken by local communities, Not mentioned it. Keep quiet. And in We'll keeping ask with for the it. Desire for to protect and retain Goa's ethos and identity, which also stems from the use of Romi Konkani. ह्या विशयाचेर परत एकदा ऑनरेबल मेंबराक हांव सांगता, कारण आमी आतांच न्ही. ना ना, स्पीकर सर, मुख्यमंत्री, let him speak. हा, every time you cannot. Everyone want to speak on this. We want to speak. Please give us a right. Already, then you tell us whatever it is. तूं We मागीर will accept कोफुसांव if we कोणाका. Accept. हांव हिंगा नाल्यार कोफुसांव. केस्तांव तर कोफुसांव जातलें. मातशें तेका उलोवन दी सारकें. स्पीकर सर, एलओपी खरें म्हणजे तो leader of opposition, how to behave in the house. Speaker sir, the rules, my thing was very simple. आता म्हाका- He had a right to speak. As leader of opposition, it is my right to protect an MLA in the opposition who has to be given a chance to speak. Why can't he put his views? Speaker sir, Whatever it is, his right. हांव आतां हांव आतां परत आनी एकदां विचारता, एलओपीचो रायट आसा की गॅजेट फेकपाचें आनी फोडून उडोवपाचें? हय, हांव म्हणटा ठीक आसा, तुवें येवन तुका रायट आसा ती काडून तुमचेर मारपाचें. स्पीकर सर, पेपर पेपर काडून स्पिकराचेर मारपाचें. हांवें स्पिकराचेर मारला? कोणान मारनाका, हांवें कोणाका तूं कोणान स्पिकराचेर मारला? स्पिकराचेर तेणी आडयलो मरे. काय ना, काय ना, भिनाका. तेणी आडयलो. काय ना, काय जायना, भिनाक तूं. Speaker is तेक supreme. उलोवन दी, उलोवन दी. अंदाज हांव आतां फक्त न्ही न्ही ना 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 ना, तेक उलोवन दी. आम उलयतले मागीर, एक तूं minute, उलय. उलोवनी, यो तूं उलोवनी. सारको टॅक्टीक कोन येयला हांगा खबर आहा ती. तूं एक तेक मातसो मिनीट, उलोवन दी. उलोवनी. हांव उलोवनी, हांव उलोवपाक नाका म्हणना, बट ताज्या पयलीं जस्ट एकदां हांव सांगता. Okay, the education in Goa, the history from the 1510 to 1975, okay, P S. Varde hey book आसा, जाय जाल्यार दोतोराकूय दिता. ओके, हें आतांचें न्हू आनी हें बूक हांवेनूय बरोवंक ना, म्हाज्या सरकारानूय बरोवंक ना. Okay, the teaching of Konkani is selected should be through the Devanagari script. हें कंप्लीट पुस्तक जर वापरीत न्ही की why they are choose as a हे हा. This is the education in Goa from 1510 to 1975. कोणान बरयला? कोणान बरयला? पी एस वर्दे. ते एक जाले, राव, फुडल्या सांगता. आ, तो वर्दे तो एनवायरमेंट अँड सायन्स डायरेक्टर तो बूक बरयतालो. एनवायरमेंट बूक लिटरेचराचे बरोवपा लागलो. Director of environment and science. Speaker sir, qualified to write. The court dismissed the petition on the ground of the violation of the constitution is not shown even in the petition. On the same ground prevails that Sir. Hence this No, no, petition he is is a rejected. socialist. पळय, हें petition जें घातिल्लें पळय न्ही, जाय जाल्यार हांव ताका डेट आनी हें तें दिता सगळे डिटेल्साची. हें पिटिशन जें आसा हायकोर्टात on the same on the Romi Konkani हाजेर जें आहा Yes, sir. पळय, हें पिटिशन, एक मिनीट, let me clear म्हणून तुका सांगलां. हें जालें. स्पीकर सर, कोंकणी लँग्वेज देवनागरींतल्यान ही जी अपेक्स बॉडी जी आसा पळय न्ही, ही साहित्य अकादमी आसा आनी साहित्य अकादमींतल्यान कोंकणी ही देवनागरींतल्यानूच आसपाक जाय आनी जी एट शेड्युलान जी कोंकणी गेल्या ती देवनागरींतल्यानूच गेल्या. ताच्या खातीर शिकोवपा खातीर ही कोंकणी देवनागरींतल्यान आसची म्हणून आतां जितके देवनागरींतल्यान कोंकणी शिकयता तांच्या खातीर सरकारा कडल्यान सगळी मदत ती सरकार सातत्यात करता. स्पीकर सर, दालगादो अकादमी ही रोमी कोंकणी जी आहा पळय न्हू, ती आपल्या लोकल लेवलाचेर शिकयता, बट दालगादो अकादमीक सुद्दां सरकारान खंयसरूच ग्रँट ना म्हणूंक ना. दालगादो अकादमीक जी ग्रँट दिवपाक जाय ती आमी दिता. It is a privately, जेंकां कोणाक प्रायवेटली रोमी कोंकणी शिकपाक जाय तांकां सरकारान केन्ना ना म्हणूंक ना. दालगादो अकादमींतल्यान आमी सदोदीत हेका जो आसा पळय न्ही तो सपोर्ट करीत आयिल्ले आसा आनी दालगादो अकादमीक हाज्याय फुडें ह्या विशयाच्या बाबतींत सपोर्ट जातलो. मोरेवर हें हांव आनी एकूच सांगता. In the year 1962, central government has constituted Jha Commission for the secondary education, and the commission has clearly recommended that Devanagari script should be the script of Konkani in education henceforth. So as far as education is concerned, its issue is resolved in 1962, okay, itself. अरे स्पीकर Accordingly- sir, 2012 मनोहर पर्रीकरान सांगलेले, एक pledge minute, support एक टू इंट्रोड्यूस मिनिट, एक दीस. मिनिट, एक मनोहर मिनिट. पर्रीकर प्लेज. मागीर सांग, मागीर सांग. हा, तुका आतां मागीर उलोवपाक chance दी दिता. आमकां, उलोवपाक chance उलोवपाक दी. दिता. हा. उलोवंक दिता. स्पीकर सर, हांगासर accordingly the high quality text book have been the developed in the Konkani Devanagari script and concern efforts being made and to bridge the any gap between the language spoken by the child and the medium of instructions, thereby facilitating better learning outcomes is inclusively in the classroom. म्हणून हे टायम टू टायम म्हणजे 1981 बी एडवायजरी बोर्ड कोंकणी साहित्य अकादमी हांच्यांनी, apex national organisation of the government of India हांच्यांनी बी हो इशू रिजॉल्व केला आनी ताका लागूनच म्हणजे म्हाजें सरळ म्हणणें आसा की देवनागरीक त्या खातीर जेंकां रोमी कोंकणी जी शिकपाक जाय पळय, दालगोजो अकादमींतल्यान ते शिकयता आनी तांकां जी मदत सरकारान दिवपाक जाय ती दिता. हांगासर जाला कितें स्पीकर सर, खंय तरी गोंयकारांच्या मदीं जी युनिटी आसा, म्हाका एक एकदां असो भंय दिसता की कोण तरी डिवायड करपाचो प्रयत्न करता काय कितें. The person with the Goan origin आसुनी किंवा रोमी कोंकणी आसुनी, गोंयकार हिंदू आसतलो, क्रिस्तांव आसतलो, मुस्लीम आसतलो, तो युनिफॉर्म सिव्हील कोड फक्त नांवाक ना तर गोंयकारान तो जो आसा पळय न्ही, हे सातत्यात पयलीं पासून, म्हणजे हांव म्हणना की लिबरेट जावच्या पयलीं बी चवथीक वयताले, फेस्ताक येताले, क्रिसमसाक वताले, एकामेका कडेन सातत्यात वयता आनी तेन्नाच्यान आतां पर्यंत पयलीं तर कोंकणीच्यो शाळाच नाशिल्ल्यो, सगळे जाण मराठीनूच शिकले. म्हाका दिसता बाकीच्या सालसेतीन सुद्दां मराठी शाळा खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्ल्यो. कालांतरान सगळे जाण इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाले. इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाल्या उपरांत मदलें जें भाशा आंदोलन जालें तातूंतल्यानूय बी म्हणजे भाशा आंदोलनांतल्यान मराठी शाळा नॉर्थ सायडींतल्यान उरल्यो, बट सावथ सायडींतले सगळ्यांनी आपले medium of instruction for the primary level hey English medium केलें. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी एनईपी 2020 हाडली. कित्याक तर रिजनल लँग्वेजी खातीर तेंच्यांनी वाव दिवपा खातीर एनईपी 2020 हाडली. आनी एनईपी 2020तल्यान मायभास जाका आमी म्हणटा, घरांत ज्या भाशेंत आमी उलयता, ओके, ज्या कोंकणींतल्यान, त्या कोंकणींतल्यान भुरगो शिकचो म्हणून तर देवनागरी लिपींतल्यान बरोवची. स्पीकर सर, हांगासर म्हणजे आमी म्हणटा की ती देवनागरीत कित्याक तर आमी रोमी कोंकणी जी आसा, आमी शिकोंक कोणाक ना म्हणूंक ना, तांच्यांनी शिकचें. आमी तालगादो अकादमी त्या खातीर ग्रँटूय दिता. तांच्यांनी ताका प्रायवेटली शिकपाक जाय, तांच्यांनी शिकपाक कांयच हरकत ना, आमी खंयसरूच ना म्हणूंक ना. ती दालगादो अकादमी आनी which is also grant is given by the government. म्हणून ह्या हावजात म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जेका कोणाक आपलो विशय मांडपाचो तो मांड, बट सरकाराचो विजन क्लियर आसा, कारण देवनागरी स्क्रिप्ट जेन्ना एट शेड्युलांत आसा, देवनागरी स्क्रिप्ट म्हणजे हांव सांगना, 1962 जे जहा कमिशन फॉर्म जालें तेज्या वेळार तरी गोंयांत भाशेचो विशयूच नाशिल्लो. तेन्ना खंय तरी 1961 गोंय जें आसा पळय न्ही हें सुरू जाल्लें आनी तेन्ना जें कमिशन बसलें आनी तेन्नाच्यान हें जें आतां सगळें चलत आयिल्लें आसा, हाज्या उपरांत हें प्रूव जाल्लें आसा. आनी आतां परत म्हणजे हे कित्याक विशय काडून लोकांच्या मदीं कन्फ्युजन क्रिएट करचें करूंक सोदता हें म्हाका खबर ना. स्पीकर सर, काही जाणांक जर फक्त राजकारणूच जर करपाक जाय आसत जाल्यार राजकारण करपाक जायते विशय आसा. फक्त राजकारण जें आसा हें खंय तरी भाशेच्या आदाराचेर आनी मनशां मनशां मदीं अशें डिवायड करून राजकारण करचें न्ही हें तरी म्हाका दिसता. कारण आमच्या गोंयकारांची युनिटी आमी पळयता आसत जाल्यार तो मिरामारचो स्टॅच्यू वचून पळयात, the statue of unity, जो एके वाटेंतल्यान मशाल धरलेलो जो स्टॅच्यू आहा पळय न्ही, तो गोंयकारांची युनिटी हायलायट करता. म्हणून जरी हांगासर म्हणजे पोर्तुगीज सुद्दां डिवायड करूंक शकले ना, म्हाका दिसता की अशा पद्दतीचे डिविजनाचें राजकारण कोणी करचें न्ही आनी तें बी भाशे खातीर तर बिलकूल न्ही. म्हाजो विशय स्पीकर सर क्लियर आसा. सभापती, हांव एक पयलें मातशें एक बॅकग्रावंड दिता. सगळे कम्युनिटी आसात ते आमचे सगळे समज आहात ते आमी एक सपन आहा की आमचें कितें आहा तें आमी काळजांतून भायर काडलें आनी कितें करून भायर काडून जाता आमचे भाशांनी, आनी आमचे भाशा आमचे लिपी आसा ते आमी कम्फर्टेबल ते आमी उलयतात, आमी बरयतात. सो आतां हें बरोवपाक आमकां कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आम आर्टिकल 29 आमचे कॉपी दिता, आमकां रायट दिता. One for you, one for speaker, and one for sir. हांव आर्टिकल 29 वाचता. Protection of interests of minorities. Any section of the citizens residing in the territory of India or any part thereof having distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. म्हणलें आतां Constitution of Fundamental Right in Part 3. एक 1545 record आसा, 1545 1545 वर्सांक पुर्तुगेज एक राजा आशिल्लो, तेणें पारोकियल स्कुलान रोमी लिपीन बरोवपाक ते रेकॉर्ड आसा आमचे कडेन आनी आर्किवा पासून मेळटा. आमचे आल्दोनचे कोमनिदाद एक झगडी जाल्ली थिंगा 1911 ऑर्डर जाल्ली, हांव ही कॉपी पासून दिता. आनी ही गव्हर्नरा कडेन आनी पुर्तुगाला पासून मिनिस्टरा कडेन फुडें गेले, कोण जाणकार जावपाचो ऑनी जाव. आनी हिंगा ऑर्डरान बरयलां, हांव मातशें वाचता, पेज 517 आसा. O documento do século XVII é certidão de um assento da comunidade da Aldona, datado 18 de setembro de 1601, escrito por Bast Akshikar em caráter de língua Kannada. म्हणलें हो डॉक्युमेंट, हो डॉक्युमेंट हाडला तो हांवें आहा तें वाचूंक जाय. हांव आतां ट्रान्सलेट करता, म्हाका ना फाव पुर्तुगेज म्हणटा, पुर्तुगेजान म्हणटा तो. हें सांगता की 18 सप्टेंबराचे 1601 वर्सांचे डॉक्युमेंट बरयलोलो कोमनिदानीन इस्क्रिसांव केलो तो कोंकणी लिमी कोंकणी भाशांनी आनी रोमी लिपीन. सो आमकां कळटा कितली वर्सां फाटीं पासून आमची कोंकणी बरोवन, कित्याक हांव डॉक्युमेंटां बरोवन म्हणटा, बेश्टो कोणाक हांव सेंटिमेंट तशें म्हणना, डॉक्युमेंट आसा दाखोवपाक की हें आशिल्लें म्हूण. उपरांत 1622 एक बूक येयलो, क्रिस्तांव लिगवा ब्राह्मण कानारी म्हणलो. हो पुस्तक 1622 बरयल्लें. सो अशें करून बूक आसात आनी कितले आसात हिंगा. हांव एक हें दाखयता तुमकां, तुमी सगळे जाणात हांव सायबा पलतडी बेतां जाता. ते म्हजे ग्रेट ग्रँड मादरागे भाव, ग्रेट ग्रँड अंकलान तेणी बरयल्ले आनी बूक हांव दाखयता तुका. ते रोमी लिपनी कोंकणीन बरयल्ले आनी फ्रांसेजान, पुर्तुगेजान पासून बरयल्ले ना. ते पयलीं पॅरिसान पब्लीश जाल्ले, उपरांत गोंयान पब्लीश जाल्ले आनी लेटर आहात ते सामके कोंकणी आमचे रोमी लिपी. मातशें एक copy the. Can you give a copy to honourable speaker? मातशी ही copy the. You have given this copy. दिसता थिंगा तें लेत्र आहा तें सोंकला. ते पोर्तुगीज ना, पुर्तुगीजेन ना, ते कोंकणीन आहा. ते आतां म्हाका पुर्तुगीज कशें म्हाका वाचूंकच जमाना जालें तें म्हणून म्हणटा. कोंकणी आसा ते आतां युरीक मातशें वाचपाक लायल्यार जायत, म्हाका बरें दिसतलें. हांव दिता, हांव उलयता, हांव उलोवपा आहा, डायवर्ट कोण सेम ते ओ ओ ऑन दाखयला. न्ही न्ही, युरी नाल्यार एल्टना दोगां पैकी एकट्याक वाचपाक दिता तर बरें पडटलें, ते वाचतले दोगूय जाण. हय, आतां हें पासून दाखयता तुका केन्ना बरयल्लें आनी सगळें रोमी लिपीन आसा. एल्टन वाच, राव ना एल्टन वाचता म्हणटा ना, तूं वाच रे, वाचपाकूच तो आहा आहा तेगेलो आहा. मुगे कंप्लीट कोन दी, वाचपाक आनी 2 मिनटांनी कंप्लीट करता. आमचे गुलाब म्हूण मॅगझीन आसता, ते गुलाबान पासून कितले आमचे गोंयकार फकत क्रिस्तांव न्ही, गुलाबाक एडवर्टायजमेंट आमी दिता सरकार इन्फॉर्मेशनांतल्यान, फकत न्ही. हांव कितें म्हणटा, गुलाब चलोवपाक आमीच स्पॉन्सर केला. हांव जाणा एडवर्टायजमेंट दिता, तुमी सपोर्ट करतात ना म्हणा. म्हूण दिलीप बाब बोरकार, सगळे उदय भेंब्रे सगळे रोमी लिपीन पासून बरयतात. हांव हें दाखयता तुमकां. सो सगळे मानून घेतात की 2 लिपी आसात म्हूण बरोवपाक. आमचे डॉक्युमेंट आसात ते हें करूंक जाय, कित्याक एक दिसा आमकां प्रॉब्लम जातलो, आमकां त्रास जातलो. आमचे सेल्डीड आसात, आमचे टेस्टमेंट आसतात आनी तुमी जाणात ऑनरेबल स्पीकर, सभापती तूं जाणा की पुर्तुगेज ऑफिशियल लँग्वेज आसताले. तूं केन्ना दुसरे भाशान पासून बरयता जाल्यार, म्हणटा जाल्यार, कित्याक सगळे बरयतात ते टेस्टमेंट बरयतात, लेफ्ट सायडीन पुर्तुगेजीन बरयताले आनी रायट सायडीन तुगे तूं कितें म्हणटा तें बरयताले. मराठीन म्हणल्यार मराठी बरयताले आनी तूं कोंकणी जाल्यार कोंकणी रोमी लिपीन बरयताले. हांव तुका एक टेस्टमेंट आतां पासून केला तो दाखयता. Just excuse me. कित्याक एक्झॅक्ट उतरां आहा तें घालूंक जाय आनी हें ट्रान्सलेशन करतात. Give one copy to speaker. पांचवो पानाचेर चोय. Just give to speaker. Give to speaker. Copy, copy just. तरी बरें ते एक गेले त्या बोर्डान, टीसीपी गेले पांचवो त्या बोर्डान तूं तुज्या जालो तूं. पांचवो पान मातशें चोय. एक सायडीन आतां इंग्लिशीन बरयलां, इंग्लेजीन बरयलां आनी दुसरे सायडीन रोमी लिपी. फेब्रेराचे 15 तारखेर 1963 वर्सा हें सगळें बरयलां आहा हिंगा. म्हणून दाखयता आमचे रोमी लिपी पासून तेन्ना कोताले, आयज पासून कोतात. ऑनरेबल स्पिकर, तुमी जाणात की आमचे मांड्या पासून रोमी लिपीन बरयतात आनी तियात्र आमचे आहात ते आमचे लोक तियात्र बार्देसी आनी साश्टीची डायलेक्ट आसता म्हूण चड कोण लोक रोमी लिपीन बरयतात. कांतारां आसात ते ते पासून रोमी लिपीन बरयतात आनी एक वन एक्ट प्ले म्हणटात ते तेय बरयतात. सो आमचे ती कल्चरल हेरिटेज. आतां एनईपी कितें म्हणटा, हांव तुका एनईपीची धाडटा दिता, मातशें पळय. दोतोर धाडटा खरें, वाचूंक जायना म्हाका. मातशें हँडरायटींग बरें आसपाक जाय तेंचें. अरे एक कोंकणीन बरयल मरे, कोंकणी वाचना तूं? पुर्तुगेज मरे काडून सांगता. पुर्तुगेज टायमार ते एग्जाम दिताले, बरोवपाचे एग्जाम. तूं हे पेज वाच, हँडरायटींग बरें आसलें दिल तेणे वाच ते पयलें. तूं वाचून दाखय म्हाका आतां हांगासर. राव राव, म्हाका वाच म्हणून. हांवें एनईपीचे पेज काडल्या 4.11, 4.11 मातशें पळोवया. हांवें हांगा इंग्लिशीन देखून हांव इंग्लिशीन वाचता. It is well understood that young children learn and grasp non trivial concept more quickly in their home language, mother tongue. Home language is usually the same language as the mother tongue or that which is spoken by local communities. However, at times in multilingual families, there can be a home language spoken by other family members which may sometimes be different from mother tongue or local language. Wherever possible, medium of instruction, at least until grade 5, but preferably till grade 8 and beyond, will be the home language, mother tongue, local language. Thereafter, the home language, local language shall continue to be taught as textbooks, including science, will be made available in home language. All efforts will be made early on to ensure that any gaps that exist between the language spoken by the child and the medium of teaching are bridged. In case where home language, mother tongue, textbook material not available, the language of transaction between teachers and students will remain the same, the home language, mother tongue, wherever possible. Teachers will be encouraged to use bilingual approach, including bilingual teaching learning materials with those students whose home language may be different from the medium of instructions. All languages will be taught with high quality. All students, a language does not need to be medium of. Now look at this 4.12. As research clearly shows, children pick up languages extremely quickly between ages of 2 to 8, and that multilingualism has a great cognitive benefits to young students. आनी भुरगीं आहात तेन्ना ल्हान आसतना, that's the reason mother tongue कित्याक म्हणटात, मांयची भास कित्याक म्हणटात. घरा उलयतात ते मांयची भास ते रोखडे पिकअप करतात आनी ते तेच पासत हें जाता आमचें. सो म्हजें अपील, म्हजें मागणें सगल्यांक, आमी पार्टी लायन्स क्रॉस करून आतां रोमी लिपी इंट्रोड्यूस केल्या, कितें प्रॉब्लम जातलो इस्कुलान? फकत एक सेक्शन वयतलो. आयज तूं पळय, कोंकणी आसा, थोडे फ्रेंच आसा, थोडे मराठी आसतात, एक सेक्शन आसतलो. ते भुरग्यांक कोण शिकूं जाय ते शिकदी तांकां. कोण देवनागरी जाय जाल्यार देवनागरी. कित्याक आमचे आतां हे दोकुमेंत आहात ते आमचे वाचूं जायना, मागीर आमी हायर करूं पडटले, भाड्यान हाडूं पडटले लोकांक स्पेशली हाडपाक वाचपाक, मागीर ट्रान्सलेट म्हूण करपाक पडटलें आमकां. असो डिफिकल्टी आसतलो कित्याक ते पुर्तुगेज डॉक्युमेंट आनी कोंकणी लोकांक पुर्तुगेज ते कळचना, ते कोंकणी पासून कळचना तांकां. So my only request is, मुगे कितें मागणें कितें, आमी सगळे एकठांय रावन, हांव देवनागरी कार्ड म्हूण ना, हांव ऑफिशियल लँग्वेजाचें उलयना, हांव फकत कितें म्हणटा, स्क्रिप्ट फॉर लर्नींग. मातशें हें समजून घे in school. Speaker sir, NEP जाल्या उपरांत हाजेर कमिटी फॉर्म जाल्ली आनी हातूंत सगळे एड्युकेशनिस्ट आशिल्ले, सगळ्या स्कुलांचे म्हणजे वेगवेगळे हेड्स ही कमिटी रिप्रेझेंट करताले, including the diocesan society members were also on that committee. आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी डिसायड करून हो विशय म्हणजे म्हाका दिसता लेजिस्लेचरांनी डिसायड करच्या पेक्षा एड्युकेशनली डिसायड करप हो योग्य आसता, कारण ते भुरग्यांक कितलींशींच वर्सां म्हणजे जशें 1962चो जर हांवें झा कमिशनचो जसो रिपोर्ट दिलो तशीच ही कमिटी एनईपीची pre primary level, primary level एड्युकेशनिस्टांची committee आशिल्ली आनी तांच्यांनीच मेळोन नवीन एड्युकेशन पॉलिसी सुद्दां रिजनल लँग्वेजीन लायता आसतना ती देवनागरी लिपी आसची हें सांगता. दुसरें स्पीकर सर, हांव मुद्दामून विचारता की कोंकणी लँग्वेज इंट्रोड्यूस कर म्हणून खूब पयलीं पासून जर डिमांड आसत, पयलीं आसा ती देवनागरी कोंकणी म्हणजे आमच्या सावथ गोवा सायडींतल्यान सगळ्यो शाळा मेजर ज्यो बंद पडल्या त्यो सगळ्यो सावथ गोव्यांतल्यो पडल्या, विशेश करून सालसेतांतल्यो पडल्या. सगळ्या जाणांनी भुरग्यांक directly from the day one इंग्लिशीन शिकपाक घातल्या. म्हणजे इवन दो ते म्हणजे तांकां third second subject third subject खंयचो घेवपाचो हो सुद्दां प्रॉब्लेम आसा. Okay, from the day one from the pre primary level इंग्लिशींतल्यान घालपाक लागलेले आसा. आमी आत्तां at present no doubt we are the law makers, we are seated here to do that law and everything, but they are the educationist आनी ते ठरयतात की बाबा भुरग्यांक खंयची लँग्वेज बरी आनी कितें ती. त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी कन्सिडरींग the NEP जे सद्या डिसायड जाला तेंच्यांनी एड्युकेशनिस्ट सगळे बसून हितूर खंयचोच म्हणजे पर्टिक्युलरली हो आशिल्लो तो आशिल्लो न्ही, जाय जाल्यार परत एकदां ते काडून बसून एडवोकेट कार्लुसांनी फाटले फावटी एकदां न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या बाबतींत त्यो कमिटी त्यो रिफरूय केल्ल्यो आनी तेन्नाय तेंच्यांनी सांगिल्लें, ह्या हावजान म्हाका याद आसा, त्या कमिटींनी जेन्ना देवनागरी लिपीक आसची हें ठरयलां, हें सगळें कन्सिडर करून आमी जर तशें पळयत म्हणजे इवन दो हांव सावथ गोवा नॉर्थ गोवांतलेच सांगना, तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी कोंकणी इंट्रोड्यूस केल्या उपरांत नॉर्थ गोंयांत सुद्दां कोंकणी शाळांक व्हडलो रिस्पॉन्स मेळूंक ना. खूब कमी जाग्याचेर प्रायमरी शाळा ह्यो कोंकणींतल्यान जाल्या, खूब कमी जाग्याचेर. म्हणजे सत्तरीन आमच्या एकूच कोंकणी शाळा सुरवात जाली, पण बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे मराठी शाळा खंयसर बंद पडूंक ना किंवा कोंकणी शाळा सुरू करता सुद्दां म्हणून त्या शाळेंतूय वचूंक ना. डिफरंट आसा, म्हणजे नॉर्थ गोंयांतले भुरगे प्रायमरी शिकपाक मराठी प्रिफर करता, कदाचीत कोंकणी तांकां अडखळटा. आमी जर हें आनीक मोठें जर केलें आसत, no doubt at a high level in MA in Konkani there is in the Goa university already आसा, केप्यां कॉलेजीन आसा, म्हणून हांवें म्हटलें जेंकां रोमी कोंकणींतल्यान फाल्यां सकाळीं लिटरेचर जरी तयार करपाचो जालो आसत, तुमी म्हणटा तशें इन फ्युचर केन्ना जावपाक शकतलें एट सर्टन लेवल ग्रॅज्युएशनाच्या उपरांत. आतां हे जे सगळे रोमी कोंकणींतल्यान बरयता पळय न्ही, हे प्रायमरी रोमी कोंकणींतल्यान शिकोवंक नाशिल्ले, हे प्रायमरी मराठींतल्यानूच शिकल्यात आनी तेज्या लेवलाचेर तेंच्यांनी जाल्या उपरांत आज ते रोमी कोंकणींतल्यान बरोवपाक लागल्यात. स्पीकर सर, हांव हांगा महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरळ ह्या तिनूय हातूंतल्यान ह्या कोंकणी कोंकणीच्या कार्यक्रमाक हांव गेलां एज अ मुख्यमंत्री म्हणून. ते मल्याळमांतल्यान कोंकणी बरयतात, ते कन्नडींतल्यान कोंकणी बरयतात आनी महाराष्ट्रांतली तर मराठी आनी कोंकणी ही मेळून तिसरीच कोंकणी जाल्ली आसा. ते ती देवनागरी स्क्रिप्ट ह्या स्क्रिप्टीक म्हणजे एट शेड्युलान जशें म्हणजे तेंच्यांनी रजिस्टर्ड केल्ली आसा. आनी त्याच बरोबर ही जी आसा पळय न्ही आज actually Konkani day by day म्हणजे पूर्ण जगाचेर म्हणजे गोंयकाराक जर वळखलो वता जाल्यार तो कोंकणी भाशे खातीर वळखलो वता. आमी सदांच म्हणटा कोंकणींतल्यान उलयल्या उपरांत, आनी तितूर जर आमी परत दोन स्क्रिप्ट करूंक लागले जाल्यार आज साहित्य निर्माण जाता आसतलें किंवा आनीक लिटरेचर खूब मोठ्या प्रमाणात हेजेर रिसर्चूय जाता, रिसर्च तितूर खंय तरी परत आमी कन्फ्युजन क्रिएट करतले अशें म्हाका दिसता. बट तुमची भावना कन्सिडर करून हांव परतूय सांगता, जेंकां कोणाक जर शिकपाक जाय रोमी कोंकणी आसत दालगादो अकादमीक सांगात, तुमी कोंकणी अकादमीचे सेपरेटली म्हणजे शिकोवपाकूय तांकां स्पेशली सुरू करात. तांकां जर कितें सपोर्ट जाय तांकां शिकपाक इन्स्टिट्युशनान म्हणजे प्रायमरी लेवलाचेर इंट्रोड्यूस करून न्ही, ड्यू रिस्पेक्ट टू you Dalgado अकादमी आमी ऑलरेडी ग्रँट दिता आनी those who want to make their literature आनी रोमी कोंकणींतल्यान करूंक जाय let them make, आमी तांकां ना म्हणना, it is up to them तांकां कोणी रोमी कोंकणींतल्यान करूंक जाय. हें सगळें हांव उलयलां in the interest of the Goa, in the interest of the Konkani, Konkani मोगी, कोंकणी जे कोंकणी आमच्यो चळवळीत जितके लोक आसात ते आज गेली कितलीशींच वर्सां कोंकणी खातीर वावुरतात, सेम वे तो मराठी खातीर वावुरतात, मराठीचो वावरात, मराठीच्यो शाळा त्या खातीर सांगलें हांवें नॉर्थ गोंयांतल्यो मराठींतल्यो शाळा पेडण्या पासून सत्तरी पर्यंत बिचोले ह्यो शाळा मराठींतल्यो केन्ना बंद पडच्योच ना. डे बाय डे आमी आतां कारापूरची आमची शाळा इम्प्रूव केल्या उपरांत आतां 300 भुरगे त्या मराठी शाळेत येवपाक लागलेले आसा. ही तितलीच मराठीची व्हडकाय आसा. म्हणून म्हटल्यार मराठीतूय त्या पद्दतीत म्हणजे बिचोले, सत्तरीन, पेडण्यान ह्या तालुक्यांनी even though some part in Bardez also ह्यो शाळा थंय आसात. बट लोक कितें जालें ह्या कन्फ्युजनान लास्ट इंग्लिशी कडेन वचूंक लागलेले आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता हें कन्फ्युजन आत्तां जर करीत शिक्षण तज्ञांनी घेतलेलो निर्णय हो योग्य निर्णय शिक्षणाच्या दृश्टीन आसा अशें म्हाका दिसता. आनी हें कन्सिडर करून तुमी म्हणजे हाचो अट्टास धरचो न्हू. आमी हांव मान्य करता की रोमी कोंकणी तुमकां दालगादो अकादमी कडेन आमची तयारी आसा. हांव मातशें दोन क्लॅरिफिकेशन विचारता ऑनरेबल सीएम. तेन्ना एनईपीचें डिस्कशन केल्लें तेन्ना तुमी तुमी ऑप्शन दिल्लें तांकां हो बेश्टे कोंकणी म्हणला आनी त्या लोकांनी देवनागरी समजोन देवनागरी एक्सेप्ट केला, तुमी दोनूय ऑप्शन दिल्ले तांकां? स्पीकर सर, ह्या एनईपीच्या प्रायमरी लेवलाच्या कमिटीक थंयसर जे आशिल्ले एड्युकेशनिस्ट सगळे तेच आशिल्ले, तांकां ऑप्शन दिवपाचो प्रश्नच नाशिल्लो की तेंच्यांनी सजेस्ट करूंक जाय आसलें आनी तेंच्यांनी देवनागरी कोंकणी डायरेक्टली सजेस्ट केलें. शाळा तुमी सांगले बंद जाले म्हण, त्या शाळा बंद जाले तांकां ऑप्शन दिल्ले रोमी कोंकणी शाळान चलोवपाक. स्पीकर सर, हांगासल्यो जेन्ना शाळा बंद जाल्यो, ह्यो 25 ते 30 वर्सां पयलीं शाळा बंद जाल्या. जेन्ना कॉन्वेंटां सुरू जाली ऑटोमॅटिकली त्या प्रायमरी शाळा जे सांगता पळय तितूंतले भुरगे ऑटोमॅटिकली कॉन्वेंटान गेले, ऑप्शन दिवपाचो प्रश्नच ना. म्हणजे घडये कदाचित तेन्ना तांचेच सरकार आसलें. आनी कर्नाटकान सभापती कितें जाला, देवनागरीन कोंकणी बरोवपाक मायनॉरिटी, कोंकणी मायनॉरिटी म्हण ते आनीक मायनॉरिटी, बट कर्नाटका सरकारान रेकग्नायज केला आनी तांकां ऑप्शन दिला इस्कलाक शिकोवपाक. हय सर, स्पीकर सर, हय, कारण कित्याक आमी कित्याक दिना? स्पीकर सर, 8 शेड्युलान ती कोंकणी देवनागरीन आसा म्हणून कर्नाटकांतल्या सरकारान तांकां देवनागरी 8 शेड्युलान आसल्या कारणान तांकां ऑप्शन दिला. म्हूण तेंची कोंकणी वेगळी आसा, स्पीकर सर, ते स्क्रिप्ट वेगळी आसा. कन्नडीन जरी कोंकणी बरयली आसत जाल्यार ती 8 शेड्युलांतली कोंकणी ही देवनागरी कोंकणींतल्यान आसा म्हणून तांकां ऑप्शन दिला. तुमी पासून ऑप्शन दिवपा जाता हिंगा. Speaker sir, same way that is being recognised for script under article 29 घेवपाक जाय. येस, मातशें हांव एक सांगूंक सोदिता की 450 वर्सां जालीं हे स्क्रिप्टाक. हांव शॉर्ट सांगता तुका, एक ऑपॉर्च्युनिटी, एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. तुमगेल्या सरकारान NEP 2020 introduce केला आनी तुमगेल्या सरकारान आमकां सगल्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिला की जायते सब्जेक्ट जे आहाय एक लँग्वेज घालूंक जाताय. सो आमगे आतां इस्कुलांनी फ्रेंच आहा ऑप्शन, पोर्चुगीज आहा, कोणा भुरग्याक जाय तें. सो तुमगे सरकारान NEP हाडून आमकां सगल्यांक जो मोगी आहा रोमन कोंकणी स्क्रिप्टाचो, रोमी कोंकणीचो, हेंकां आज एक वतन एक होप दिला. हे एनईपींतल्यान तुमगे सरकारान हाडला NEP 2020 आनी आमकां सगल्यांक एक होप दिला. आनी हे होपांतल्यान तुका आज आम मागताय की एक सब्जेक्ट घालचो म्हूण as an optional subject, optional subject तुमगे सरकाराको मागताय आमी की तुमगे NEP 2020 तुम जे ऑप्शन दिलो आहा ते ऑप्शनांतल्यान जे कोणा माय पायक दिसता आपल्यागे भुरग्याक ती रोमी कोंकणी सिलेक्ट करची, तें घेवचें. आमी फकत पुस्तक काडपाचें. We are the people who should give opportunities whether the parent and the child wants to take French, Romi Konkani कितें, we are there to give opportunities. आनी ही ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक तुमगे सरकारान NEP हाडल्या आनी तुमी NEP हाडल्या आनी ती तूं ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल म्हूण आमकांय सगल्यांक होप येयलो आनी ते होपांचेर हांव जें उलयताय तोच होप जरी तर घेवन तुवें जर तर कन्सिडर करून एक पॅनल काडलें आनी डिस्कस करून कितली कित त्रास पडटा हें करपाक हें जर तर डिसायड केलें म्हाका सुद्दां हें मुखार व्हरपा जाता. इतली मागणी तुकडे आनी कांयच ना. स्पीकर सर, हो हांगा कन्फ्युजन क्रिएट करता. काय बरें NEP हाडली तुमी, NEP जेन्ना हाडली बरी आनी मुखार व्हरया. स्पीकर सर, जेन्ना तो कशें आहा हो कन्फ्युजन क्रिएट करप हेजें काम. आतां हांव कन्फ्युजन एक मिनीट आतां काय मोगान सांगिल्लो तूं म्हणटा हांव कन्फ्युजन केलो, फोर्सान उलयलो, रागान उलयलो, रागान उलयलो म्हणटा, मोगान सांगिल्लें जाल्यार कन्फ्युजन केलें म्हणटा. स्पीकर सर, आमकां एक होप येयलो आहा NEPंतल्यान आनी तो होप तूं पुरेकेन येयले, तूं जापकोन भायर मारनाका. मूड एक कमिटी काडया, हेजे भासाभास करया आनी होप मुखार व्हरपाक कितें जाता तें चोया. NEPची कमिटी काडलेली, NEPच्या कमिटीन डिसायड केला त्या ती वेगळी कमिटी आतां काडूंक शकना. NEP committee म्हणा तुका ही रोमी कोंकणी स्क्रिप्ट NEP भितर एक सब्जेक्ट घालपाक ही कमिटी काडपाक जाय तुका, कित्याक तुमचें ऑप्शन दिलो. स्पीकर सर, जो 1962 कित्याक भायर उडयता, 1962 कोणा दुखयना, स्वतंत्र 1961 जालें आनी 1962 जो विशय सोंपलो तो विशय जो परत तुम्ही रिओपन करून सेपरेट टॉपिक एक सब्जेक्ट उलयताय NEP लागून एक सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करपाक एकदा सांगता हांव, आम बायल सब्जेक्ट शिकयताय, फ्रेंच बी शिकयताय इस्कुलांनी, आमगे भास हाडपाक क्लियर दवरला. 1962 सोंपलेलो विशय तुम्ही परत काडटा. ना ना ना, 1962 तो इश्यू दुसरो आलो, हो इश्यू दुसरो. ते हांव उलयतां. पोर्तुगीज गेल्या उपरांत तुरंत विशय सोंपलेलो तुम्ही क्रिएट करता परत आनी परत कन्फ्युजन क्रिएट करता, परत कन्फ्युजन क्रिएट करता. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हे सगळें हांवें सांगल्या उपरांत आनी एडवोकेट कार्लूस बाब हेजें कन्फ्युजन आसूंक जायना, तांच्यांनी हें रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. हें कितें मातशें उलोवन दिया सगळें आपलें एक्सप्रेस करून. उलय स्पीकर सर, शॉर्ट शॉर्ट हांगा दोतोरान सामकें डिटेल सामकें उलयलां परत. स्पीकर सर, फाटीं हांव डिमांडाचेर, बजटाचेर उलयता आसतना हांवें फ्रांसीस फ्रॉम सांताक्रूज म्हणलें, एक तियात्रीस फुडलो तियात्र काडपाक सोदिता आनी ताका गोवोरमेंटान फायनान्स करपाक सोद. सीएमान म्हणलें कोंकणी तियात्रिसां पासत आपूण जायत केला. सीएम हांव सांगूंक सोदता, फाटीं कोंकणी तियात्र कॉम्पिटिशन जाल्ली ए आनी बी ग्रूप, 5-6 म्हयने जाले डिक्लेअर केलें, अजून पासून तांकां एवॉर्ड दिलो न्हय. That is different issue. सांगता. सेकंडली, आतां तुवें सांगला स्पीकर सर, गुलाब हे मॅगझिना गव्हर्मेंट फायनान्स करता म्हणून, एड दिता म्हणून. आफ्टर कोवीड, कोवीड जावन कितले एड दिलाय म्हाका मातशें जाण जावपा जाय. आफ्टर कोवीड एक पासून एड दिले जाल्यार अजून कांय दिलें ना तांकां एड. स्पीकर सर, आतां आमी मागताय कितें, आमी मागताय एक सब्जेक्ट कोंकणी आहा तो ताका ऑप्शन दिवचें, स्क्रिप्ट रोमी आनी देवनागरी. कित्याक जाय हांव सांगता, म्हगे चेडो आहा, फोता आहा, शिकता तें शिकता, जेन्ना कोंकणी काडटा तें न्हिदता, तें न्हिदों वयता. जेन्ना आमची मिसां वयता संडे, ताका फादर बी आमकां कोंकणी रोमी ताका वाचपा दिता, मिसा रिडींग करपा दिता, तो खुशालकायेन वाचता, तें न्हिदना. कोंकणीन रोमीन तें वाचता आनी करता, पूण देवनागरी दिला तें न्हिदता. स्पीकर सर, तुका नाका मुगे चेडूं हे भाशेन आनीक जाय चेडूं आसतलीं, भुरगीं आसतली, चेडे आसतले, तांकां इजी करपाक. आयज सगळें चेंज जाल्लें आहा. तो सब्जेक्ट मातशें कोंकणी आहा तो रोमीन दिला कितें आहा, तुगे भुरग्यां नाका कोण नाका जाल्यार तेमी घेवपा न्हू, आमच्या भुरग्यां जाय जाल्यार रोमी ताका घेवन न्हू, एक ऑप्शन तें कंपल्सरी न्हू. स्पीकर सर, आनी एक सांगता हेंचे कडेन, आनी एक सांगता स्पीकर सर. आतां फाटीं सीएमान पासून म्हणलां, आतां भुरग्यांक जेई आन्सर करपाक वयताय ते 1 पासून स्टार्ट करताय स्टाडी, तांकां जेई मॅथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री शिकपाक. आतां 1 पासून स्टडी करता जाल्यार तांकां कोंकणी आहा थिंगा, आतां कोंकणी आहा ती देवनागरी. 12th आहा, आतां ते IIT NIT admission मेळटा जाल्यार दोन आहाय तें कंडिशन. एक कंडिशन जेई टॉपां येवपा जायो, सेकेंड कंडिशन तूं टॉपां येयलो जरी तर तुका 12th 75 below पडले तुका तें जेई IIT NIT मेळना. जरी तर भुरग्याक 1 तास स्टार्ट करता आनी कोंकणी सब्जेक्ट आहा ताका सब्जेक्ट जरी तो ताका इझीच पडटा, तो घेयलो जाल्यार ताका 12th बोर्डाक इजी पडपाक जाता. आतां एक सांग म्हाका, आतां कोंकणी देवनागरी ताका डिफिकल्ट लागता, जरी तो एक सब्जेक्टा लागून ताका 75% मेळना देवनागरी लागून. आतां टॉप करता, जेई एग्जाम टॉप करता, जरी तो ताका 75% मेळना जाल्यार ताका एडमिशन मेळना. सो हांव कितें मागता, एक ऑप्शन दियाय, तुका सांगा कंपल्सरी कोणाक मुगे भुरग्याक शिकपाक जाय जाल्यार ताका ऑप्शन दी. NEP allowed आहा स्पीकर सर, NEP allowed आहा, हे दिवपाक जाय. एक भुरग्यांक येयलो फ्युचर बरो ताका सांबाळपाक जाय जाल्यार कंपल्सरी कोण म्हणना तुका. हे मातशें वाच, हे वाचपा दी ताका, चल हे दी ताका, हे ताका दी मातशें कोंकणींतलें वाचून ताका, वाच तें मातशें. स्पीकर सर, वाच आतां तें, चल दी तें. कोंकणी कोंकणी उलय, कोंकणी बरोय, कोंकणीन सरकार चलय. म्हणया कोंकणी उलय, कोंकणी बरोय, कोंकणीन सरकार चलय. Speaker, I don't have to prove my credibility. Speaker sir, म्हाका हे हावजा कोण उलय, कोण उलय आनी कोण बरोय म्हणटा कोण म्हाका सांगपा नाका. I don't have to prove my credibility. कळना तुका, म्हाका कोण उलय आनी कितें सांग म्हणटा बरोय म्हणटा. हांव येयला, म्हाका लोकांक केपकारान निवडून घाला, म्हाका जाय तें करतलो, केपकारां जाय तें, तुमकां जाय तें करपा ना, तुमकां जाय तें करपा ना. I don't have to prove my credibility. Speaker sir, हांवें सांगलां कोंकणी उलय, कोंकणी बरोय, कोंकणीन सरकार चलय. एक म्हणणें हांव, हांव कितें म्हणटा आयक, हांव जेन्ना क्लास शिकतालो ल्हान आसतना कोंकणी उलयता आसतना हांव बाब क्रुजान चलता पूण म्हणें फर्स्ट कोंकणी म्हाका स्वता हांवें वाचिल्लें तें आमगे इगोर्जींक. तेन्ना आम ऑल्टर बॉयज आसताले, कोंकणीन आमकां वाचप आसताली, आम तें वाचप आसतालें. It is not that आमकां कोंकणी उलोवपा ना. It point is only this की बाबा कोंकणी देवनागरी तुमगे स्क्रिप्ट आहा आमगेली, आमकां आमी शिकले देवनागरीन. आतां त्यो रोमी लिपीन बरोवपा हितून हक कितें आमच्या? We are not touching anything तुगे ऑफिशियल लँग्वेज हें तें कांयच उलयना. We are just requesting you all, कोणा तरी जाय गरज आहा तेमी देवनागरी सोड रोमी लिपीन शिक दिया. What is the point? What is the harm in doing it? That is a point. व्हडलें कम्युनिकेशन करपा नाका. We are not asking for some special thing. आम सादी उतरां मागताय तुमकडे ते देवनागरी रोमी लिपीन आहा तें बाबा शिकपाक. What is the problem? तुमकडे एडिशनल टिचर घालूंक पडटली. That is only thing. Speaker sir, speaker sir, एकूच तेणी जें सांगलें पळय जेई 75% इन बोर्डान आसपाक जाय म्हणून, language is not included in that 75% for his clarification. Language include जायना जेईच्या मार्क्सांनी. लँग्वेजीचे मार्क्स तुज्या 75%आन इन्क्लूड जायना. जाता. स्पीकर सर, हांव सांगता, तूं कित्याक म्हज्या चेड्यान आतां आन्सर केल्या. हा, मुगे चेड्यान एडमिशन बी ट्वेल्थाची ट्वेल्थाची ट्वेल्था board exam 75% full subject सगळे. फकत तूं एक काम कर, जेई जाता आसा म्हाज्या सेक्रेटरी एड्युकेशनाक मेळ, आतां सांगता तुका पीसीएम. स्पीकर सर, हांव हांव सांगता आयक, मुगे चेड्या एडमिशन मेळ्ळा, सब्जेक्ट हे कितें टोटल 75% सगळे ओवरऑल बोर्ड 12 बोर्डाचे कन्सिडर करता. बोर्डा लेस पडले जाल्यार ताका सीट मेळना, हें कन्फर्म कर. आनी ताका ट्वेल्था फर्स्ट लँग्वेज इंग्लीश आहा, सेकंड सेकंड चॉयस आहा, ट्वेल्था चॉयस आहा. ना, हांवें सांगिल्लें ताका, हांवें सांगिल्लें न्हू, सांगिल्लां. श्री विजय सरदेसाय. आफ्टर हाट घे नाका. 2019 सांग पयस धाड म्हणून सांग, हाट घे नाका. 2019 आसून पयस धाड, हाट घेना, पयस मातशें धाड. 19 आसून पयस धाड. स्पीकर सर, आतां हो जो इशू फुडें आहा, हो इशू स्कूल सिलेबसान चेंज करपाक, हो हो इशू हो ताणें कालुसान हाडिल्लो आहा. कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय म्हणटा पळय, हो सरकार चलोवपाचो इशू न्ही. हांव आशिल्लो त्या एजुकेशनाक, म्हजेर केसी हाडल्यो, आमी खूब केलां ताजे खातीर. हो भुरग्यांक कोंकणी रोमी स्क्रिप्टान कोंकणी शिकोवपाचो इशू ताणें हाडिल्लो आहा. आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलां की ज्याचें कमिशन आयलें 1962 आनी ताजे खातीर तो इशू 1962 सेटल जालो की देवनागरीन कोंकणी म्हणल्यार तीच कोंकणी शिकयतले म्हणून. आतां मुखेलमंत्र्यान नवें सांगलें की एनईपीची एक कमिटी जाली, जे एनईपीच्या कमिटीन डिसिजन घेतला म्हणून. ही एनईपीची कमिटी खंयची ती म्हाका खबर ना. NEP committee for primary education. हें म्हाका खबर ना. स्पीकर सर, हें तुवें हाडचें डिमांड येता एक रोमी स्क्रिप्ट म्हणटा ती script of culture and script of religion of the Catholic community, हो हाजे खातीर हो डिमांड येता. आनी हें जर फुडें व्हरतलो जाल्यार तांचो हें कंटेन्शन अशें आहा की article 29(1) of the constitution, जें तूं मायनॉरिटी आसून पसून त्या स्क्रिप्टान तुका शिकयता, in which is the case of Karnataka, तो सांगता तें, ताजे वयल्यान हो डिमांड फुडें येता. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की हें क्लियर क्लॅरिफिकेशन दिवचें, whether he is willing to revisit Jha who came in 1962 to एनईपीची कमिटीची जें कितें जालां तें फायनल ओ ना not final, आनी तिसरें what do does he feel about the script of culture and religion of a Catholic minority community of Goa, हाजेर क्लियर सांगचें. स्पीकर सर, ज्या कमिशन जें जालां पळय न्ही, हे 1962 तेंच्यांनी रिपोर्ट दिल्लो, ते काय परत रिविजीट जावपाक शकना. दुसरी गजाल, तेणी जे एनईपीचो जो उल्लेख केलो, एनईपीची कमिटी ही कंटिन्युअसली एक वर्सभर बसून वेरियस एड्युकेशनिस्ट तेंच्यांनी थरोली सगळ्या, म्हणून म्हटलें हांवें डायसेसन सोसायटी आसतले, ज्यो ज्यो मेन एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसा हांच्यांनी बसून घेतलेलो निर्णय, तो निर्णय सरकारान तेंचेर मारूंक ना आनी तेंच्यांनी क्लियर कट रिपोर्ट दिला आनी त्या रिपोर्टाच्या नुसार देवनागरी सुरू जाल्या. तिसरो विशय तुवें कर्नाटकाचो काडलो. कर्नाटक सरकार सुद्दां एड्युकेशन इन्स्टिट्युशनांनी देवनागरी कोंकणी शिकयता, कन्नड कोंकणी न्हू. जाय जाल्यार तेणी आतां एड्युकेशन मिनिस्टराक फोन करून विचारचो की कर्नाटकानूय बी ही जे देवनागरी शिकता पळय न्ही, तेकाच तेंच्यांनी ग्रँट दिल्ली आसा, कारण ती 8th शेड्युलान आसा म्हणून परत. आनी हे इतकें आसल्या कारणान no doubt about the religious language definitely we have the respect. म्हणून म्हटलें हांवें दालगादो अकादमींतल्यान तेंच्यांनी जाका शिकपाक जाय तांच्यांनी दालगादो अकादमींतल्यान शिकचें. दालगादो अकादमी कडेन जर आमकां सपोर्ट करपाक जाय आसत शिकपा खातीर म्हणून वेगळो, we are ready to give them. ना ना, तो स्कूल करिक्युलमान उलयता. स्कूल करिक्युलमात देवनागरीत कित्याक जातलें सांगता तुका, कारण एनईपी जेन्ना आमी डिसायड केल्या 8th शेड्युलान आसलेली लँग्वेज, ही लँग्वेज स्कूल करिक्युलमांतल्यान बदलूंक शकना. हे आतां हांवें न्ही, हें डिसायड सगळें एनईपीन केल्लें आसा, that time हे डिसायडीड. ताजी म्हाजी रिक्वेस्ट परत एकदां आसा, एलओपीन उलोवन सोंपतो विशय. स्पीकर सर, जायत जायंक उलयलें आनी खास करून हें जेन्ना म्हाका दिसता हेजें कंटेंट जरी तर चोयल्यार of this private members resolution it is very clear आसा की की introducing Konkani or Romi script in school education. हेजेर ह्या डिमांडार हुंय ना की tampering with the official language act. It is only introduction. Number one, speaker sir, आतां जरी तर चोयल्यार जी एक रॅशनल आनी एक लॉजिकल जरी तर रिजन्सान जरी तर चोयल्यार, मुखेलमंत्री बाब, जी रोमी कोंकणी आहा ही रायवल न्हू. We should not look at it. One second, let me हांवें सांगूंकच ना मरे. एज तूं देवनागरी अवकीत कित्याक घालता शब्द तोंडात? आतां एक ही एक पॅरलल स्ट्रीम, पॅरलल स्ट्रीम, एकूच river of our identity, that is Konkani. आनीक रोमी कोंकणीन इतली वर्सां जाली सेन्सरशीप जी पळय आहा ही सर्वायव केली. दुसरें, आमची लिटरेचर ही अलायव दवरपाक, जिती दवरपाक, कोलोनियल रिप्रेशन जेन्ना जातालें त्या टायमार पासून रोमी कोंकणीचो भाग आशिल्लो. आतां जेन्ना आज हो भाग मुखार गेलो, एक बॅकबोन जाली. बॅकबोन कित्याची? तियात्राची, जर्नलिजमाची, कम्युनिटी एडिशनाची. आतां तियात्र जेन्ना आज रोमी कोंकणीन जाता आनी जेन्ना मॅगझीन, पिरियोडिकल्स, म्हाका दिसता लिटरेचर जायतें आसा रोमी कोंकणीचें. आतां हजारांनी भुरगीं जेन्ना मुखार सरता, व्हड जाता, घरांनी जेन्ना व्हड जाता, त्या वेळार स्पिकर सर, कोंकणी ही तेंगेली होम लँग्वेज. होम लँग्वेज जेन्ना म्हाका जाता, तांकां जेन्ना कितें डिसिप्लीन जावं, म्युजीक जावं, प्रेयर, कसली story be, whenever they want to express, speaker sir, ही भुरगीं ह्या एक्सप्रेशनान, in these expression they are grown with this particular expression. पूण जेन्ना इस्कला, ते इस्कला जेन्ना ती वयतय, त्या वेळार तेंगेली script, they should not feel is inferior, they should not feel as if it is unofficial. Because हें आमची जी मदर टंग आहा, हें म्हाका दिसता एक लिंग्विस्टीक कॉन्फिडन्स येवपाक ह्या भुरग्यां मदें पासून. आनीक एक न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आहा, जायते जाणां हिंगा उलयले, हितून एक कन्सेप्ट आसा की भुरग्यांक फावंडेशन स्टेज ऑफ एड्युकेशनाक जेन्ना सब्जेक्ट आमी Portuguese, French and all were subjects, we discussed what की खूंय सब्जेक्ट घातले काय म्हणून. आतां because new education policy मध्ये एक स्क्रिप्ट प्लुरॅलिटी म्हूण एक कन्सेप्ट आहा. आनीक in the states with dual script tradition there is a thing. ह्या स्क्रिप्ट प्लुरॅलिटीचेर डिबेट जाल्या. स्पिकर सर, आज ज्या रोमी कोंकणीच्या इस्कोलान, म्हाका दिसता हांव क्लियर करपाक सोदता, ह्यो हे जी मागणी आहा, it is not any threat to the official language act. That was different. मुखेलमंत्री बाब, this is not what is was 1961. This is only, these are our sentiments. Because हें म्हाका दिसता आमची डायवर्सिटीक रेस्पेद दिवपाक, आमचें एक सोशल इन्क्लुजन promote करपाक, आनी कोंकणी जेन्ना एक ट्रेजर एज अ होल, म्हाका दिसता एक complimentary, we should view it म्हाका एज अ कॉम्प्लिमेंट्री. रोमी म्हाका दिसता is familiar script आनी majority number within the minority community, everyone knows it here. आनीक म्हाका दिसता I want to recall माननीय मुख्यमंत्रीचो मेंटर, I can say गुरू, बाब मनोहर पर्रीकर, हेणें प्लेज केल्ली की रोमी कोंकणीक 2012क उतर केलेलें. It is on record, there is a videos also. It is nothing new. It was done by him also. He pledged that he would do it. Because आतां जेन्ना सरकार आमी मागले की you amend official language act, आमी मागताय की गोवा स्कूल ऑफ एड्युकेशन रुला under J room for board of secondary आनी हायर सेकंडरी एड्युकेशनान हे सब्जेक्ट अप्रूव करपाक, आनीक हें जावपाक जाय एज पर the need आनी डिमांड. आतां आर्टिकल 29(1) आमचे संविधानाचे आमकां प्रोटेक्ट करता आमची कल्चर, आमची एड्युकेशन रायट्स. आतां स्पिकर सर, म्हाका दिसता हिंगा सगळे उलयले, मुखेलमंत्री also replied several times. I would therefore, म्हाका दिसता ह्या सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां की try it at least in selected 25 schools. Try it in by introducing this in 25 schools, because लोकांक डिसायड करून दी तेंगेलो भुरग्या फुडार कितें तो. If as a parent आज म्हाका जरी तर म्हज्या भुरग्यान सांगलें की आपणा रोमी लिपीन शिकपा जाय, तो म्हणटा तें दालगोड्या अकॅडमी वचून कितें. See, this is not what we are trying to get with what happen in the past. Very simple, Speaker sir. म्हाका दिसता एक पायलट प्रोजेक्ट कशें हे लोकां मदें कॉन्फिडन्स हाडपाक आनी एक alleviate to alleviate any fears, because Manohar Parrikar had promised in 2012 under the Parivartan Sarkar, and this is on record. So what changed from 2012 आणि अंतमध्ये की the only thing that is changed is Dr. Pramod Sawant is the chief minister today, and it is his mentor who said that. So what changed? I think मान्य मुख्यमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. म्हाका दिसता ऑलरेडी एक रीच कॉर्पस आमची रोमी कोंकणी लिटरेचरान, जावं डिक्शनरी, जावं कांतारां, जावं प्लेज, हे ऑलरेडी जाता, ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा. पूण म्हाका दिसता कितें मीस जाता, ही एक पॉलिटिकल will. Political will म्हाका दिसता हितून मीस जाता. आनी म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी we have to be fair आनी सगल्यांनी we have to all treasure Konkani. That is the thing. It is all part of the Konkani. आनी म्हाका दिसता ह्या इमोशनाचेरूच सगलो गोंयकार एकठांय पड जाता. So NEP you have, you have the technical thing, Manohar Parrikar you have. So it is up to y'all what you. This is the view of mine. Thank you, Speaker. Speaker sir, opposition leader उलयल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे हांवें जेन्ना सांगलें ताका, कर्नाटकान सुद्दां देवनागरी स्क्रिप्ट कोंकणीक कन्सिडर केल्ली आसा. एट शेड्युलान एकूच स्क्रिप्ट आसल्या कारणान म्हाका दिसता जेन्ना एखादी भाशा ती एकेच स्क्रिप्टीन जेन्ना आसता तेन्ना तिजो डेवलपमेंट किंवा त्या भाशेचो विकास सुद्दां जो जावपाक जाय पळय तो जाता. स्पीकर सर, आतां आतां कोंकणींतल्यान बरें साहित्य घेवपाक लागलेलें आसा. कोंकणींतल्यान लिटरेचर खूब मोठ्या प्रमाणात तयार जावपाक लागलेलें आसा. Whenever we go for the म्हणजे साहित्य अकादमी अवॉर्ड हे कोंकणींतल्या देवनागरी स्क्रिप्टांतल्यान बरयल्ल्या ऑथरांक मेळपाक लागलेलें आसा. अशे वेरियस म्हणजे कोंकणी आतां आमी जेका म्हणटा की ऑलमोस्ट गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत 63 वर्सां उपरांत कोंकणी जी आसा ही फुलपाक लागलेली आसा आनी वेगवेगळ्या क्षेत्राचेर देवनागरी लिपींतल्यान बरयल्ल्या कोंकणीक रिकॉग्नेशन सगळें मेळटा आसतना आमचे भुरगे जे देवनागरींतल्यान शिकता आनी एका हांव न्ही तर हांवें जशें म्हटलें तशें since from the initial stage लोक पयलीं पोर्तुगीजांतल्यान शिकताले, मागीर तेज्या उपरांत मराठींतल्यान शिकपाक लागले कारण आनी कोंकणींतल्यान शिकपाक लागले, तें कंटिन्यू जावपाक लागलां. आनी आतां म्हाका दिसता इतकें बरें लिटरेचर सिलेबस आनी बाकी सगळें, कारण पयली फावटी जेन्ना कोंकणीचो पोस्ट ग्रॅज्युएशन हे कोंकणींतलें पोस्ट ग्रॅज्युएशन जेन्ना युनिवर्सिटीन सुरू केलें तेन्ना तेंच्या कडेन कोंकणींतल्यान प्रोफेसरूय जे आशिल्ले ते तांकां मेळनाशिल्ले, ते आज मेळपाक लागलेले आसा. हें सगळें कन्सिडर करून आनी आमी NEP जे शिक्षण तज्ञांनी फॉर्म केल्ली कमिटी ह्या सगळ्यांचो जर विचार करीत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी शिकतल्यांच्या मदीं आनीक कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्ही. कोंकणी भाशा वाडटली आनी कोंकणी भाशा आनीक मोठ्या प्रमाणात जर फळारुपाक नो डावट आमकां म्हणजे कोंकणीचो मोग आसाच आसा, त्या खातीर खंयसरूच रोमी कोंकणीचो द्वेशूय ना केन्नाच. रोमी कोंकणी फादर चर्चींतल्यान वाचता, ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, तांकां रोमी कोंकणी शिकपाक जाय म्हणून म्हटलां आमी. दालगादो अकादमी खातीर जेन्ना जेन्ना तांच्यांनी वेगवेगळे विशय मांडल्या तांचे विशय रिजॉल्व केल्ले आसा. हे सगळे कन्सिडर करून आनी फाटलो सगळो फॅक्ट आनी हांवें मुखार दवरलेले सगळे मुद्दे हे दवरून बापा एडवोकेट कार्लूस हांच्यांनी तेंचें रेजोल्युशन फाटीं घेवचें, कन्सिडरींग that तांकां बाकीच्या हेज्या खातीर आमी खंयसर ना म्हणूंक. आतां विचार केला की दालगाद कोंकणी अकादेमी शिकयनात, कोंकणी शिकयना शिकोवचें तेंच्यांनी ना आनी तांकां जागो ना शिकोवपाक. सो ही ऑप्शन आतां फ्रेंच शिकपाक ती दुसरी फॉरेन लँग्वेज शिकपाची हे ऑप्शन दी, दारा शिक दी, no problem, but recognise it, इतलेंच दी. This what we are asking. आमगे भुरग्यांक शिकले जाल्यार एंड they can qualify, सगळ्यांक बरें पडटलें. It will not hurt anybody. Even if you can't provide a teacher in the school, give a external teacher, let them go there. Thing was the शिक दी आनी एक्झाम कर तूं मागीर एक्झाम दी. स्पीकर सर, हांवें एक्सप्लेनेशन क्लियर दिल्लें आसा. एट प्रेझेंट हो विशय शिक्षण तज्ञांचो विशय आशिल्लो आनी NEP हो निर्णय दिल्लो आसा, त्या खातीर आतां थंयसर इंट्रोड्यूस करप हो विशय तर शक्य ना स्पीकर सर, तें हांवें सांगलां. कारण कोंकणी खातीर जितकें सरकारान करपाक जाय तितकें सातत्यान म्हजें सरकार करीत आयिल्लें आसा. We'll go for division then. Right, I should go for division. Is withdrawing. ना, I am not withdrawing. Not withdrawing. Okay. आफूय भायर आसा. विड्रॉ करिना. म्हणजे आमदार विड्रॉ करिना तुमी? ना. ना. Yes. We're not withdrawing, sir. Division. We want a division. Yeah, we want a division. आतां हांव श्री कार्लोस फिर्रा आमचो थाराव सभाघराच्या मतदानात घालता. जेंकां मान्य आसा तांणी, जेंकां मान्य आसा तांणी उबें रावचें. राव राव, बेल बेल ही दी तांकां. येस. पळोन गेलो, पळोन गेलो. कार्लोस फिर्रांचो थाराव मतदानात घालता. जेंकां मान्य आसा तांणी उबें रावचें. 1 2 3 4 5 6. येस. स. भायर जेका मान्य ना, बस वचून घेयात तुमी, तुमी बसून घेयात. जेका मान्य ना ताणें उबें रावचें. 24. 6 by 24. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हो थाराव न्हयकारलो. कितले नंबरां कितले आले sir? Again 24. 6 and 24. 24. Yes. आमी आतां आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. कृषी मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक तीनदा कॉल केला, तीन फावट कॉल केला. भायर मारूंक जाय तुवें, भायर मारला तेणें, भायर मारला. अरे it's a resolution. Call केल्या तेणी घेवंक ना. 3 फावट कॉल केला. कृषी मंत्र्यान क्रमांक 64, 69 आनी 70 सभागृहात मुखार मांडच्यो. माननीय मंत्री, तुमी कॉल करून तुवें घेवंक ना. On the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move demand number 64, 69 and 70. Cut motion. Cut motions move. Yeah, कपास सुजय सभागृहाकार आसात. Cut motions move the cut. Yes, move the cut motion. Speaker sir, I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 2. Yes. Vijay Sardesai. Shri Vijay Sardesai. No, no. Speaker sir, I would like to move cut motions moved by me in the circulated list number 2. Yes, Venzy Viegas. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 2F. Elton D'Costa. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 2E. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I would like to move the cut motions circulated under my name under demand number 64, 69 list 2. Cruz Silva. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 2D. Yes. Cut motion सभागृहात आसात. कोण उलयतात? Yes. Yes. हांव शॉर्ट करता. शॉर्ट. एक एक सगळ्यांनी आता शॉर्ट करात. सगळ्यांनी शॉर्ट करा. You are starting. सगळ्यांनी शॉर्ट करा ना. Yes sir. तांकां मातशें सांग. तांकांय सांगता, तुमकांय सांगता. आमकां तरी ऑपॉर्च्युनिटी. तेंगे चड उलयते, काल 3 वर उलयले. Yes. Demand number 64, agriculture. सगळें काम करता. You are speaking afterwards. Yes. No? You are speaking afterwards. सगळें बरोवन दिया. बेगीन करता काम. उलय उलय ते सांग मातशें सांग ते मातशें सांग सांग मातशें तूं प्रपोज कर प्रपोज कर तुमचे हय सजेशन आसा नाल्यार पयलीं म्हाका बरोवन दी नाल्यार करतला ते दिले न्हू आमी डिमांड न्हू पास करता सगळी पास करता जालें पास हय घाल मागणी जालें सांगलें न्ही हय अरे अरे शेती आसतले कितें करूं अरे तुमगेल्या 5-5 मिनटां बंद कर आमी चड उलयना बरयलें काम करतो तूं अरे अरे हें सांग मरे सर वर्सा की तूं सगल्यांगेले फार्मर्सागे पेंडींग आहा ते तूं हारी कोतलो सगल्यांगेले एडवान्स पेमेंट तूं दितलो हें सांग मरे सर. जेंका दिवपाचें तेंकां आमी सगळ्यांक दितले पळय काय आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन पयशे खूब आसा दिता आमी. सर मिस्टर सर आमी हें मागताय की जे जे तुमगे फेसिलिटीज आहाय ज्यो ज्यो स्कीम आहाय त्यो तुमी एडवान्स दितलो लोकांक पयशे घालप. सगळें मान्य मरे गेले पळय सगळे गेले मरे. जे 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 तुमगे स्कीम आहाय सरकारा कडेन तो आतां कितें जाता फार्मरा पयलीं पयशे घालूं पडटाय मागीर रिएम्बर्स जाताय. बरोवन दी मरे. चालू थरयला सर आमी प्रोसिजर फॉलो करूया. ऑनरेबल स्पीकर पयलो हांव डिमांड नंबर 64 चे उलयता. येस हां उलयात उलयात. रिपेर ऑफ बांद्स. आमचे बांद आसात ते दोन जिनसाचे आहात, एक नोटिफायड आनी दुसरो नॉन नोटिफायड. नोटिफायड तेन्ना सॉयल कन्जर्वेशन आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करता आनी दुसरे WRD करता. पूण कितें जाता रिपेर आहा तेन्ना केन्ना होणके पडले जाल्यार साम करूंक जाय जाल्यार नाल्यार रिलेईंग that बांद तुमी 2-3 वर्सां घेतात करपाक काम. ऑनलायन टायम कित्याक घेतात तुमी, कित्याक टायमान करना जाल्यार आनी आनी होणके पडटात आनी हारें उदक भितर येता शेतान आनी शेत काबार जाता. सो शेतकार मागीर बेजार जातात आनी म्हणटात की शेत करपाची गरज ना, आमकां कांय हें फायदो ना हें करून, फकत उदक येता, आमी ट्राय करतात बंद करपाक, ते पासून वयतात शेत होणके बंद करपाक जायना ते कडेन कित्याक डॅमेज चड जाता. मागीर लास्ट फायल वयर सकला वचोन 2-3 वर्सांनी मागीर म्हणटात फंड्स ना म्हूण आनी फंड्स येवपाक मागीर 4थ्या वर्सान येता. एश करून हे सायडीन शेत काबार आनी लोक मागीर तांकां उमेद पासून ना शेतान वचपाक. तुमी जाणात की एग्रीकल्चर बॅकबोन काम रुरल इकॉनॉमी आनी लोक आजून शेतान वयतात. आतां आमगे यूथ पासून येवपाक लागले शेतान वचपाक, पूण हे बांदाचे रिपेर वर्क बेगीन जायना जाल्यार ते फायनान्स डिपार्टमेंटाक तुमी मातशें बेगीन करून हाडपाचे ते फंड्स, नाल्यार अशें मोतले शेत आनी मागीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मातसो बंद करूंक पडटलो. आमी पळयलो एक स्टेटमेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केल्लो दिल्लीत की आमगे शेतकारां 70 लाख जोडटात म्हूण वर्साक. हांव जाणा हुंयसान तुमकां डेटा आहा जाल्यार शेतकाराचे 70 लाख आसा तुमकडे कितें डेटा सांगपाक शेतकार 70 लाख जोडटा, कित्याक तुमी इवन कॅल्कुलेशन केलें जाल्यार ते शेतकार तुमकां तुमी ते कॉर्पोरेशन हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन नाल्यार कितें भात हाडटात जाल्यार तुमगे टॉप 10 फार्मर्साचे मॅक्सिमम परचेज येयल तें 57 lakhs in 23-24 the highest तो, आनी 24-25 55.22 lakhs. कोणाचे 70 lakhs touch जालें ना. हांव जाणा कित्या स्कीम मागतात जाल्यार तुमी तेगे इनकम टॅक्स रिटर्न मागतात आनी मागीर तुमी बेनिफीट दितात. हांवें केन्ना आयकलो ना. सो कित कोण म्हणलां कित्याक नाल्यार दुसरे जाग्यार वचोन सांगपा दाखोवपा आमगे शेतकार व्हडले सामके ग्रेस्त म्हूण त्यान चिंतले येतले फार्म हावसान सगळे घेवपा हिंगा, मागीर आमचे शेत काबार जातले. तेंगे दोरे आहा थिंगा गोंयचे भाटांक घेवपाक आनी ते चिंतले व्हडले व्हडले फार्म थिंगा आहा ते हिंगा व्हडले फार्म आहा आनी व्हडले शेतकार आसात म्हूण. सो मातशें मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवपाचें कितें तें. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी नॅशनलान एक फार्मर्स क्लब आसा, संजू विठ्ठल नायक म्हण तो मातशें करता तें बरो करता तो, तो शेतकारांक आदार दिता, तो प्रोग्राम घडयता, किसान मेळावा करता आनी असले असोसिएशन नाल्यार ग्रुप्स आसात तेन्ना हांव एक रिक्वेस्ट करता तांकां रेजिस्टर करून तांकां फेसिलिटी डायरेक्टली दिवपाचें. डायरेक्टली कितें कोण ते मेळावा ओसान ओसान करपाक, मेशिनरी घेवपाक आनी एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक. ऑनरेबल स्पीकर, आतां सारें पासून साऱ्याचे रेट वाडला. पयलीं आशिल्लो 1200 रुपये एक पॅकाक, आतां 1850 जाले. मिनिमम रेट सपोर्ट प्रायस 22 रुपये आसलेले ते तशे आहात. दादलो गेले जाल्यार कामाक 1000 रुपये दिसाक आनी बायल जाल्यार 600 रुपये. आमची एक रिक्वेस्ट आहा, तो सपोर्ट प्रायस मातशें इन्क्रीज करपाक 25 रुपये करता. मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस आमचे म्हापशा आहा ते, तेका 5-6 ट्रॅक्टर आसात, पूण पावस पडटा तेन्ना ते वचनात शेतान, ते म्हणटात ते रोमतले म्हूण. तुमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ट्रॅक्टर यूज धाडटात जाल्यार 1000 रुपये चार्ज करतात आनी 50% सबसिडी आसता. पूण हो प्रायवेट ट्रॅक्टर तो येता, पावस पडल्या पासून येता, काम करता, 1500 रुपये तो चार्ज करता आनी सबसिडी बेनिफीट दिना. म्हणल्यार कितें, तुमचे डिपार्टमेंटाचे लोकांक आयदर ट्रेनींग ना वो तांकां फुशना येवपाक काम करपाक. सो मातशें तांकां ट्रेनींग दी आनी तांकां सांग वच म्हूण, कित्याक लोकांक ते ट्रॅक्टर हाडून कुसोवपाक पावस पडटा तेन्ना. नेक्स्ट पॉयंट, क्रॉप लॉस जाता तेन्ना 2 वर्स लागतात तुमकां पयशे दिवपाक. क्रॉप लॉस लोक रावता बी घेवपाक, सारें घेवपाक, तुमी रोखडे फारीक करना जाल्यार तांकां त्रास जाता शेतकारांक. हे 70 आनी 80 लाखाचे ते हे शेतकार न्ही, हे बारीक शेतकार, आनी तेंचे लॉस जाता तेन्ना, लुकसाण जाता तेन्ना तुमी बेगीन आदार दिवपा जाय. आनी एक कितले शेतकार कंप्लेन करतात की तांकां रस्तो ना सामको गाडी व्हरपाक, नाजाल्यार ट्रॅक्टर तळपेटी वचपाक, आनी तळपेटी दुसऱ्या शेतकाराक झगडीं पासून जातात. थोडे दुरीग बांदले पासून आनी आतां आडायतात दुसऱ्या लोकांक. तुमी मातशें एक प्लॅन करपाचें, रूट्स सगळें घालपाक, कित्याक तुमी सपोर्ट करतात जाल्यार आनी तुमी पळयतात जाल्यार एग्रीकल्चरल लँड नाल्यार कन्वर्ट जाता. आनी एग्रीकल्चरल लँड हांव जाणा रेवेन्यू डिपार्टमेंटा लागता, म्हूण तुमी पळोवपा जाय तुमगे एग्रीकल्चरल लँड देंवलो ना म्हूण, कित्याक तुमी एनओसी पासून दिवपा जाय. आतां इलिगली बांद जाल्यार तुमगे एग्रीकल्चरल ऑफिसर ते आहात ते ते कितें करतात, तुमी रिपोर्ट दिवपा जाय this is agriculture cultivated land आनी हे दिवपाचें न्ही म्हूण. मागीर मामलादार कोणूय एक्शन घेतलो डेप्टी कलेक्टर. पूण तुमी रिपोर्टींग, तुमी ग्रावंड रिपोर्टींग फकत तालाटी येतलो, पंचायत येतले तशें करून रावनाकात तुमी. Technical officer, technical extension officer म्हूण तुमगे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आसा. तूं हांव जाणा कित्याक तुमी पोस्ट भरनात ते, आजून टायमान आजून भरलो ना. फकत एग्रीकल्चरल असिस्टंट म्हूण तुमी एक गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान थिंगा एडवर्टीजमेंट घायला. आनी संजीवनी शुगर फॅक्टरी तेजें कितें जालां हांव नेणा, कित्याक हांवें पळयलोलें की संजीवनी शुगर फॅक्टरी बंद जालो तेन्ना एक हें येयल्लें की हांव रिपोर्ट ऑफ हेरल्ड वाचता ऑफ 20 नोव्हेंबर 2022, आमचो ओ Herald newspaper. Sanjivani a sweet to bitter journey, a sweet to bitter journey. म्हणलो कितें आतां कितें करूंक सोदताले ते संजीवनी फॅक्टरी तुमी केसो आल्कोहोल फॅक्टरी घालूंक सोदताले थिंगा. हांव नेणा ते संजीवनी फॅक्टरी सद्दां आमचे असेंब्ली येता तेन्ना तुमी स्टार्ट करतले म्हणटात, कित्याक आमचो मातशें भंय आसा आनी थोडे दुबाव आसता की हे सगळे मागीर तुमी म्हणटले हे लॉस म्हणून, आनी तुमी मागीर ते डेवलप करतले नाजाल्यार रियल एस्टेट म्हूण, नाजाल्यार कोण येतलो आनी घेतलो, आनी हे आहात ते शुगर फॅक्टरी बंद जातली आनी कितें जातलें थिंगा. हांव हें वाचता, मातशें वाचता. हिंग म्हणलां हिंगा, A series of wrong moves by the government of Goa jeopardized the Sanjeevani and the factory was finally shut down. To understand the strategic apathy the sugarcane plant and farmers face, one is to delve in the past. In 1968, Sanjivani Horticulturist Cooperative Society was established, aiming for promotion of sugarcane crop in Goa alongside other crops. It was in 1973 the government of Goa, under the leadership of the then Chief Minister late Dayanand Bhausaheb Bandodkar, set up the Sanjivani Sahakari Sakar Karkhana sugar factory at Dharbandora in South Goa. By 1979, the area under cultivation of sugarcane had increased. The factory received 55,000 of cane in 1977-78 compared to 13,532 that was produced in the year 73-74, which was the trial season during the commission of the sugarcane crushing plant. The first season immediately after the commencement of crushing in 74-75 saw 31,227 tons of cane being harvested. There were 63 registered Taluka Farmer Service Cooperative Societies spread across 10 talukas. The government of Goa, through its local administration welfare and the Registrar of Cooperatives, provided loans and support for improvement and promotion of sugarcane cultivation. The factory and sugarcane cultivation was at its peak in the 90s. However, the government took over the factory in 96 and started incurring loss. Sanjivani Sahakari so was running the show until then with the former Chief Minister Pratap Singh Rane as the chairman. The losses of Sanjivani factory continued to mount despite being taken over by the government. And मागीर लॉस गेले आनी मागीर सगळे बंद जाले. एक हर्षद प्रभुदेसाय म्हणटा, without any prior intimation, the government shut down the plant in 2019. Now it is taking independent decisions without taking any of the farmers and the office bearers into confidence. The factory did not incur such big losses when it was operated and managed by the cooperative society. तुम तेंक कितें आपयना, बसना तें कडेन आनी रिजॉल्व करता ते उक्ती करपाक आनी परत स्टार्ट करपाक. So this is what I have got to speak on. And on civil supplies. Honorable Speaker, civil supplies आमगे फेर प्रायस शॉप्स आहात ते फकत बंद जातात, उक्ती जायनात. आनी सिवील सप्लायज शॉप्स आहात ते आमचे सोसायटी ते आहात ते पयस पडटा मागीर लोकांक वचपाक, मागीर लोकूय वचना. तुमी ऑप्शन कित्याक दिनात आनी ते सोसायटी पासून तांकां ऑप्शन दी आनी कितें करपाक, कितें इनोवेशन आसपा जाय. नाजाल्यार ते सोसायटी तेंच घेवन बसली जाल्यार आनी कांय करूंक जायना जाल्यार मागीर तांकां प्रॉब्लम जातलो. कित्याक आतां आमी सगळे तुमी पळयल्यात की सुपर मार्केट जाता आनी दुसरे डिपार्टमेंटल स्टोर म्हूण जाता आनी हे सोसायटी मागीर तांकां ते म्हणटले लुकसाण जाता, आमच्यान चलोवपाक जायना. सो म्हजें रिक्वेस्ट तुमकां की मातशें हे सोसायटीचें रिवायव करपाचें, कित्याक आजून लोक सोसायटीन वयता आनी तेंगे तांदूळ सगळे हाडटात. देव बरें करूं. Speaker, sir, I rise to support the demands listed for the day. But regarding demand number 64, agriculture, sir, I request the Honorable Minister, आमी ऑर्गेनिक फार्मिंग म्हणटात, पूण ह्या ऑर्गेनिक फार्मिंग कॉन्सेप्टान चड भार अजुनूय घालूंक ना. With the use of fertilizers and the insecticides and pesticides, आमची soil quality, शेताची soil quality कमी जायत आहा every year. So organic manure, organic farming करतले जाल्यार ऑर्गेनिक मॅन्युअर दिवपाचें लोकांक गरज आहा. आनी हें केन्ना लोक ऑर्गेनिक मॅन्युअर यूज करतले, जेन्ना you give more subsidy for that organic manures. I request the Honorable Minister to please look into it and increase the subsidy given for organic manure so that the soil quality of our fields, आमच्या शेताची मातयेची quality should increase over the years. आनी नॅचरल फार्मिंगूय म्हणटात, हितून जाल्यार कांयच जावंक ना. So department has to look, भार घालूंक जाय हितून की नॅचरल फार्मिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग म्हणटा ते लोकांनी हेजो प्रयत्न करूंक जाय in order to see that this soil, the fertility of the soil is conserved for our next generations to come. Regarding fencing, the subsidy for fencing, आमी म्हणटात सबसिडी 75% दितात म्हणून, बट इन रियलिटी कॅल्क्युलेट करपाक गेल्यार 50%ूच निमणे ते लोकांक मेवता after all the calculations. So either you see that the farmer gets really 75% subsidy or increase the subsidy up to around 90%. Secondly, जेन्ना फेन्सिंगाक सबसिडी दितात तेन्ना शेतकारांक पयले पेमेंट करून ते फेन्सिंग करूंक पडटा. आमचे small and marginal farmers cannot afford to first do the fencing first only and then claim for it and wait for months and years together for your subsidy to come. So हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या डिपार्टमेंटान कॉन्ट्रॅक्टर दिवचो तांकां पयले, बाबा तुमकां इतल्याची सबसिडी मेवतली, कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचें इतलें तेंचें काम करून दिवचें म्हणून पयलेच. And the upper limit also is up to, for this fencing, is up to 2 lakhs, and this it is not feasible for farmers who have a large tract of farm. So परतें सांगता, आमचें हार्वेस्टिंग मशीन पयले रेट आसलो 2400 per hour for 4000 square meter. आतां रेट केला 2800 per hour for 4000 square meter. ही रेट परती 2400 आसली तेजेर हाडची. आम सर, आतां तुमकां खबर आहा कितली म्हारगाय वाडल्या ती, specially as far as farming is concern. पयलो ते शेतकाराक ट्रॅक्टर हाडूंक पडटा, मागीर बिया हाडूंक पडटा, फर्टिलायझर्स, लेबरर जाय पडटात, मागीर ते हार्वेस्टिंग मशीन, आनी निमणे आमकां डिपार्टमेंट दिता only ₹21 per kg. हेजी रेट तुमी वाडोवची आनी शेतकारांक at least around ₹30 per kg दिवचे म्हणून आमची मागणी. Tractor for Bardez ZDO sir, Mapusa पांच ट्रॅक्टर हा पूण चारूच ड्रायव्हर हा. आमचे सात कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, त्या आनी एक ड्रायव्हर दिवचो, एक आनी एक ट्रॅक्टर. तो बेश्टोच it remains unused. सो तो ट्रॅक्टर घेवन आनी हुंय दिवचे, धाडचे न्हू. आमकां पयले खूंय स ट्रॅक्टर आहले, एक ट्रॅक्टर आनी खंय तरी घातलो. सो आनी एक ड्रायव्हर आमकां थंयसर जाय ट्रॅक्टर चलोवपाक. एटलिस्ट एक एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक एक ट्रॅक्टर पूण आमकां दी सर थंयसर. रिगार्डींग कंपेन्सेशन फॉर फार्मर्स, आतां म्हण तूं दर्याचें सॉल्टी वॉटर शेतान येयलें जाल्यार कंपेन्सेशन हुंय एकाच वर्साक मेवता आनी मागीर 3 वर्सां मेवत ना. So please look into it. पावस येता, आमच्या जाल्यार शिवोली शेतां सारकी दर्याच्या सायडीक आहा. पावस केन्ना येतलो आनी तो दर्या ओवरफ्लो जावन एवरी इयर घडये आमची शेतां पिड्यार जायत जावंक शकता. यो department cannot tell us that ना बाबा, गेल्या वर्सा तुमकां कंपेन्सेशन मेवलें, आतां आनी 3 वर्सां मेवचें ना. कशें म्हणून how are we giving them some incentive to grow their fields? आमच्या सर, स्पेशली सोडिया गांवान आनी शिवोली मान्ना गांवान शेतकार आहात ज्यांचे शेतां they cannot even cultivate because of this Tillari irrigation canal water inundating the fields. आमच्या त्या सोडियान ते कनाल गेल्ले आहा, आख्खी लिकेज जावन कितलीशींच वर्सां आमचे ते शेतकार शेत लावंक सोदता, but they cannot even cultivate that. तांकांय तुमी स्पेशल एसिस्टन्स दिवचे, whoever has the Krishi card. And in the scheme which gives subsidy for removal of weeds is, it is 15,000 per hectare. तेही तुम्ही एनहान्स करून ₹30,000 per hectare करचे for the scheme for removal of weeds. आमचे horticulture crops like coconut, cashew, mango and spices, तांकां जी सबसिडी मेवता ती ती वाडोवची म्हणून आमचें मागणें. आनी आनी स्टाफ आमच्या झेडीओ ऑफिस म्हापसा दिवचे. Regarding demand number 69, handicraft, हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुज्या डिपार्टमेंटाक, तुका आनी आमच्या बाब एमएलए प्रवीण. आमकां एवरी इयर तुमी क्ले मोल्डिंग मशीन दितात, ते गणपती करपाचें मशीन. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे आमच्या ट्रेडिशनल मुर्तीकारांक सांबाळून दवरतले जाल्यार तांकां 200 पर आयडल तुमी सबसिडी दितात ती 200 पर गणपती आयडल दितात ती वाडोवची आनी मातशे 500 रुपया पूण करची तांकां, so that you know they also get a boost. हे दीस हो वेवसाय, you know this profession of मुर्तीकार is slowly diminishing over a period of time. तांकां बूस्ट दिल्यार you know they will also start doing more and more. आनी हे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती आमच्या गोंयांत कितलेशेच येता, तांकां you know you should put a firm foot down to see that this doesn't come in a market. आनी ट्रेनिंग आतां फुडाराक आनी आमचे व्हडले आर्टिसन मुर्तीकार जावचे म्हणून भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपाची गरज आहा through your department. Regarding civil supplies, पयलीं आमच्या सगळे ह्या लोकांक सोसायटींतल्यान तेल मेवतालें, साकर मेवतालें आनी पालसीस मेवतालें. आतां फकत वीट आनी रायस मेवता. ते BPL card होल्डरांक पूण हें तेल, साकर आनी पल्सीस दिवपाक चालू करचें म्हणून आमची मागणी. The eligibility criteria for APL is for those having income limit of 5 lakhs. हे तुमी इनक्रीज करून 8 लाखाचेर पावोवचें, कित्याक सो चड लोकांक हेजो फायदो जावंक जाय, जे APL card मेळोन कितें तरी तांकां तांदूळ आनी हे वीट मेवता ते. The fair price shops were promised 9,500 for their day-to-day miscellaneous expenses 1 minute. by the government. However, till date, 1 minute. Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Those in against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of this House is extended by 2 hours. Sir, the fair price shops were promised 9,500 per month for their day-to-day expenses. पूण ही फायल खंय तरी शिरकोल्या, ती तुमी पळोवचें आनी ह्या आमच्या फेर प्रायस शॉप ओनरांक ही पयशे वेगाचे वेगान रिलीज करचे. आनी आमच्या म्हापसात न्हू सगल्याक जे आमचे ऑफिशियल्स आहा तेंचे कडेन गाडी ना इन्स्पेक्शन करपाक वचपाक, सो तांकांय एक एक तालुका लेवल एक पूण गाडी दिवची म्हणून आमचें मागणें for to do the inspection. Thank you very much sir. Speaker sir, मागणी क्रमांक नंबर 64, 64, 69 आणि 70 हेको तेको दिता आसतनाच कट मोशनाक विरोध करून हांव इतलेंच म्हणटलो की माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे, गड्या कपारी मधून गट फुटती दुधाचे. माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या साळीचा रे भात, वाडी आईच्या मायेनं सोनं केवड्याचा हात. कवितेचे दोन ओळी इतल्याच खातीर म्हणिल्ले आसात स्पीकर सर, कारण आज नारळाच्या भाटान वसणारे वाटो बंद जाल्ले आसा, शेताक वसणारे रुंद वाटो आज अरुंद जाल्ले आसात आणि शेतकी खातें आपल्यो शेतां रोयात, कुळागरां वसयात अशें प्रत्येका कडेन सांगत आसा. आज सांगपाचो उद्देश इतलोच आसा की आज मोठे मोठे रियल इस्टेट डेव्हलपमेंट गोंयांत मोठ्या प्रमाणान सुरू आसा. लँड शार्क्स जे आसात खरोखरूच ह्या शेतकारांचे सहानुभूती हांकां आसा का? कारण मुख्य रस्त्या वयल्यान जेद्या वेळाचेर आमी भाटां आमी कसोवपा खातीर वतात तेद्या वेळाचेर आमकां एक रिक्षा किंवा गाडी सुद्दां व्हरपाक मेळना. शेताक जर आमी मॅकनायज्ड आमी एग्रीकल्चर आमी म्हणटात, तो एक ट्रॅक्टर जर व्हरतलो किंवा हार्वेस्टिंग जर मशीन जर व्हरतलो जाल्यार भाटकारांचो विरोध आसता. सरकार हे रस्ते करपा खातीर किंवा वाटो रुंद करपा खातीर खूब प्रयत्नशील आसात, पूण भाटकारांच्यो एनओसी जर मेळना जाल्यार ही शेतां म्हाका दिसता येणाऱ्या काळान पाडंग पडपा खातीर कारणीभूत थरतली. म्हणूनच हांवें बजेट जेन्ना स्पिचान डिस्कशना वेळाचेर हो एक मुद्दो उपस्थित केल्लो, बरेचशे जाणांक तो नकारार्थी घेतिल्लो आसात. कारण आमी शेतकऱ्याचो कोडो जो पर्यंत ताठ पळोवपाना तो पर्यंत आमी म्हणपाना की आमचें सरकार अंत्योदय किंवा सर्वोदय किंवा ग्रामोदय आसा. हांव परत एकदां रिपीट करतलो, कारण ह्यो म्हजो मतदारसंघ जो आसा तो स्पीकर सर हो शेता भाटांनी वसलेलो हो मतदारसंघ. पूण जेदे वेळाचेर शेतकार जेन्ना शेत कसोवपाचो प्रयत्न करता तेदे वेळाचेर मशिनाक जर व्हरपाक जर मेळना जाल्यार मागीर शेत रोयतले कशें? त्याच बरोबर शेतांचे खावटी जी आसात त्या जर बांद जर मारतो बांदतलो जाल्यार म्हाका दिसता मशीन्स वचप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. थंय परत आमचे भाटकारांचे ऑब्जेक्शन्स आसतात. जमनीचो एक इंच सुद्दां जागो वचना, पूण सरकारानूच कायदो केल्लो आसा की आमकां प्रत्येक काम जर घेतलें जाल्यार भाटकाराची एनओसी लागता. हांव अर्ज करतलो आमच्या आदरणीय शेतकी मंत्र्याक आनी ह्या सभागृहान अशे तरेचे जेन्युइन जे इश्यू जे आसात ते इश्यू खातीर एनओसी सक्ती करची न्ही. हांव परत रिपीट करता की सॉयल कन्जर्वेशनाच्या माध्यमानूय हे शेतकऱ्यां खातीर संरक्षण दिवपाच्यो तांचे कडेन योजना आसा. पूण हांवें म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघान गेली 3-4 वर्सां जाली एक प्रपोजल दिल्लें आसा, तेजें अजून पर्यंत कांय जायना, कोण किंवा विचारपाकूय येना. तें आतां तरी मुखार व्हरचें अशी म्हजी ह्या वेळाचेर मागणी जावन आसा. शेतकऱ्यांक ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात की कुळागरां वसयात, आज कामगार किंवा पाडेली मेळना, मेकॅनायज्ड पाडेली आमकां मेळटा, पूण तें ऑपरेशन करपा खातीर ते आमच्या उंच माडयेचेर चडपा खातीर शक्य जायना. ग्रामीण भाग जेन्ना आमी तिसवाडी फोंडा तालुका ज्या वेळाचेर म्हणटा किंवा उंच उंच माड असतात किंवा माडयो असतात, पूण म्हाका दिसता हे सगळें जर करता आसतना इन शॉर्ट जर उलयतलो हांव डिमांड करतलो की मॅडमीन म्हणिल्लो आसा की नारळाचो जो सपोर्टिंग जो प्रायस जो आसा तो वाडयचो. आमचे आदरणीय कार्लूस बाबान म्हणिल्लें, हांवूय ताका सहमत जातलो. दुसरी गोश्ट हांव इतलें म्हणटलो की जे जे आमचे कॅश्यू नट आसात ते कॅश्यू नटाचे सुद्दां सपोर्टिंग प्रायस म्हाका दिसता वाडपाचो गरज आसा. हांव डिमांड करतलो सुपारीचो आनी कॅश्यू नट्स जे आसात तेंचो MSP जो आसा तो 200 रुपये पर्यंत करपाची गरज आसा. कारण कितलीचशी कुळागरां, कितलीचशी जेन्ना दाट पावस पडटा, हांव कित्याक उलयतां, हांव त्याच कुळागरांनी काम करून हांगा पाविल्लो मनीस, त्याच काजूनी राब राब राबोवन शिक्षण घेणारो हांव मनीस. आनी म्हणूनच तेदे वेळा वयली परिस्थिती आनी आतांची परिस्थिती जर आमी पळयत जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा. आज प्रत्येक जो भुरगो शिकपाक वता ताका शिकपाक जर पयशे जर खर्च करतलो जाल्यार आवय बापाय कडेन शक्य ना. म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करणे हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच म्हजे शेतकाराच्या दोळ्यां भितर दुख गळपाक जायना ही जबाबदारी म्हाका सरकारान घेवपाची गरज आसा. आनी हे करतले अशें हांव आशा व्यक्त करता. आनी म्हणूनच शेतकी खात्यान भितर आनी एक स्कीम आसा, अत्यंत म्हत्वाची स्कीम, म्हाका दिसता 2015 सुरू केल्ली आशिल्ली, ती म्हणल्यारूच पॉली हाऊस फार्मींग. म्हाका खबर ना ह्या पॉली हाऊस फार्मिंगाच्या अंतर्गत आज 10 वर्सां जालीं कितले जाणांक बेनिफीट जाल्ले आसात, कितले जाणांनी हेजो लाभ घेवन आपले लिव्हिंग स्टँडर्ड जे आसा ते अपलिफ्ट केल्ले आसात किंवा वाडयलेले आसात. पूण त्याच बरोबर जेणे कोण एप्लाय केल्ले आशिल्ले तांकां कितल्यो सबसिडीज मेळिल्ल्यो आसात हें म्हाका दिसता आज शेतकी मंत्र्यान ताजें उत्तर दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण जेन्ना वेळाचेर आमी प्रोत्साहन दितात शेतकऱ्यांक मुखार वचपा खातीर, पूण आमी ताजी मार्केट सर्वे केल्ली का कितें ही स्कीम लॉन्च करता आसतना हेजो आज अभ्यास जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हजे माहिती प्रमाणे आनी जशें म्हाका जें मेळपाक आयलें तेदे वेळाचेर स्पीकर सर आज बरेचशे जाणांनी बँकेच्यान लोन घेतिल्लें आसा ही स्कीम अवेल करपा खातीर. बँको आज परत परत लेटर धाडपाक लागिल्ले आसात. आज तोच शेतकार आज रडपाक लागिल्लो आसात. म्हाका याद आसा स्पीकर सर, जेदे वेळाचेर 2015 जेदे वेळाचेर ही स्कीम सुरू जाल्ली त्या वेळाचेर बरेचशे आमी सगळे त्या शेतकऱ्याक प्रोत्साहन करपाक कितें सांगताले की एका वर्सा भितर तुमी तुमच्या स्वतःच्या घरा मुखार मर्सडीज गाडी घेवन भोंवपाक शकता, इतली ताकद ह्या पॉली फार्म हावसिंगा भितर आसा, पॉली हावस फार्मिंगा भितर आसा. पूण म्हाका बरोबरूच म्हाका दिसता आज ही स्वप्न पळोवन, ही स्वप्न दाखोवन म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांचे फार्मरांचे हवाच गेल्ली आसा. पूण कितें जालें तें जालें. आज परत म्हाका दिसता ही पॉली हावस फार्मींग जी योजना जी आसा आनी जे कोण त्रासान जे पडिल्ले आसात तांकां हात दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. बँक्यो किंवा जे हे पॉली हावस जे बांदिल्ले आशिल्ले ते एक्सपर्ट जे आसात, आमी नेबरींग राज्याचो जर अभ्यास जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता 2000 ते 2500 पर्यंत पर स्क्वेअर मिटर हेजो हें आसा कितें आसा एस्टिमेट आसा. परंतु गोंयान म्हाका म्हजे माहिती प्रमाणे आज जवळ जवळ 8 ते 10 हजार रुपये पर स्क्वेअर मिटर हे बांदकामा खातीर आज हे वापरलेले आसात. नॉर्मली एट एन एवरेज जर आमी पळयत जाल्यार 25 ते 30 लाखां भितर एक पॉली हावस फार्मींग आमी बरे तरेन एक एकरा भितर बांदपाक शकता. पूण म्हाका दिसता गोंयान जर पळयलें जाल्यार it is more than double अशे तरेची वस्तुस्थिती आज जाली. हेजेर आज शेतकी खात्यान नियाळून पळोवपाची गरज आसा. फक्त योजना कागदाचेर हाडल्यो आनी त्यो तश्योच दवरल्यो हातूंतल्यान आमी फार्मराक कांय दिवपाक शकपाना, पूण त्यो तंतोतंत खरेपणान त्यो चालीक लावप, चालीक लावपा खातीर शेतकार हे खूब थोडेशे तांकां चड शिक्षण नासता म्हणून तांकां प्रॉपर गायडन्स दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. फक्त ऑनलायन किंवा ज्यो स्किमी ज्यो घालता तो शेतकार शेतान राबतलो, काबार कश्ट करतलो काय खंय तरी लॅपटॉपाचेर येवन बसतलो, ह्योय थोडी काही गोष्टी गांभिर्यान विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हणून खंयची जेन्ना स्कीम जेन्ना योजना जेन्ना वेळार आमी आंखतात ताजो जर प्रसार आनी प्रचार जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ती फळादायक आनी सरकाराचो जो उद्देश जो आसा तो साध्य जावपाक शकना. म्हणून ह्या गोष्टीचेर म्हाका दिसता आज सरकारान विचार करप हो तितलेंच, खास करून शेतकी खात्यान विचार करप हो तितलोच म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका सांगनशें दिसता. ऑर्गेनीक फार्मिंगाचे जेदे वेळाचेर विशय आमचे आदरणीय सभासद डिलायला लोबोन कडेन ताका हांव जोडून म्हणटलो, आज जवळ जवळ स्पीकर सर 5000 ऑर्गेनीक फार्मर्स आज संपूर्ण गोंयान भितर आसा. आनी तिका जोडून हांव म्हणटलो की ऑर्गेनीक हांव कॅश्यू नट्स जे आसात ते सुद्दां आमी जर विचार जर करतलो जाल्यार बाजार भाव जो आसा तो बाजार भावा पेक्षा निदान कमीत कमी 30 रुपया तरी ह्या ऑर्गेनीक ज्यो कॅश्यू ज्यो आसात तांकां तुमी दिवचे फार्मरा बरोबर अशें म्हजी मागणी ह्या सभागृहान भितर आसा. कारण आमी फक्त शेतकाराक शेतकार म्हणून ही डिग्री दिनासतना आमी ताका बिजनेसमॅन वेवहारीक दृश्टिकोनांतल्यान ताका टॅग लावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आमी शेतान वचोन किंवा इंडस्ट्रियल सेक्टरान वचोन आमी 30-40 हजार रुपये जोडटात, पूण वेवसायीक दृश्टिकोनांतल्यान वेवहारीक ज्ञानांतल्या भितरल्यान आमी तांकां जर प्रमोट जर केलें, प्रोत्साहन जर करत आनी तांकां जर आमी दाखोवन जर दीत जाल्यार खरोखरूच प्रत्येकाक दिसतलें की yes I am a businessman, हांव वेवहारीक जावन आसा. आनी वेवहारीक हें ज्ञान आज तांकां दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. तें म्हाका दिसता ऑफिसांनी बसून तें जावपाना, फेल्लो जे लँड ज्यो आसा, पाडंग ज्यो जमनी ज्यो आसात, हांव परत म्हज्या पयले उपस्थित केल्ल्या मुद्द्या कडेन वतलो. आज पयलो एक षडयंत्र जावन जाल्लें आसता, पयलो शेताक वचपाच्यो वाटो बंद करपाच्यो, मागीर शेतकार फ्रस्ट्रेट जावन माथ्यान तें सामान हाडचें पडटा म्हणून खंय तरी शेत सोडून दिवपाच्यो आनी मागीर थंय सुजलम सुफलमाची कणसां उगवपाच्या जाग्याचेर थंय व्हडली कॉन्क्रिटाची जंगलां उबारपाची किंवा कॉन्क्रिटाची कणसां म्हाका दिसता बांदपाचें, असो तरेचो हो एक षडयंत्र आहा. ह्या षडयंत्राक म्हाका दिसता आज शेतकी खात्यान वेवस्थीत लक्षपूर्वक आज काम करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता शेतां भातां आनी आमची जी गोंयची जी वळख जी आसा हांवें कवितेंतल्या माध्यमांतल्यान मांडिल्ली आसा ती म्हाका दिसता खंय तरी सोंपतली अशें म्हाका तरी दिसता. आनी नवे दमाचे तरुण शेतकार जावं ते काम करता आसतले किंवा तांचो वेगळो वेवसाय आसतलो, आज प्रमोशन करप हें तितलेंच म्हत्वाचें गोश्ट आसा. आनी म्हजे खातीर हांव इतलो म्हणटलो की पाडंग जमनी ज्यो आसात त्यो एग्रीकल्चर पॉलिसी आज डिक्लेअर जाल्ल्या, पूण तिजो आतां पतो ना, ती खंय पाविल्ली आसा, खंयचे फेरीबोटीन येवपाचें आसा तें म्हाका खबर ना. पूण संपूर्ण गोंयच्यो जेन्ना जमनी जेन्ना जेन्ना आमी ह्या लोकांच्या घशांक घालतले तेन्ना एग्रीकल्चर पॉलिसीक भितर हाडून कांयच फायदो ना, ती जाता तितली बेगीन भितर हाडची अशें म्हजें ह्या सभागृहाक निवेदन आसा. आनी खास करून शेतकी मंत्र्याक मागणी करता, कारण तांणी कूळ मुणकारा खातीर किंवा ह्या शेतकारां विशीं ताका खूब आपुलकी आसा हें म्हाका दिसता. पूण खंय तरी आज लक्ष भायर सरून आमी खंय तरी बिबट्या फाटल्यान आनी आमी खंय तरी आज गव्या रेडा फाटल्यान लागल्या काय कितें हें आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांव परत एकदां म्हणटलो की की बाकीचे सगळे सगळे कांय गोश्टी हेंकां बंद करप, गवे रड्याक सुद्दां तांकां फेन्सिंग घालपा खातीर आज प्रोत्साहन करप. हांव एग्रीकल्चर म्हजे फोंडेचे जेडओ बरोबर हांव बशिल्लो आशिल्लो, तांकांय वेवस्थीत योग्य रिता मार्गदर्शन जावपाक जाय अशें म्हाका तर दिसता. परत एकदां आमची स्पीकर सर 2 मिनटांनी हांव घेता तुजी आनी चड. स्पीकर सर म्हाका दिसता ह्या शेतकाऱ्यांक आधार दिवपा खातीर आमचें गोवा एग्रीकल्चर मार्केटींग बोर्ड हेजी स्थापना जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता हेजें इलेक्शन जें अशें ड्यू आहा, खंयचो एक एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटी घातली ह्या बोर्डाचेर म्हूण तो बोर्ड चलपाक शकना. आनी म्हाका दिसता अशे तरेची कमिटी आज बरेचश्या इन्स्टिट्युशनाचेर घातल्या आनी ती इन्स्टिट्युशन म्हाका दिसता घाट्यान पाविल्ली आहा. हो अधिकार जो आसा, हो न्याय जो आसा, हो म्हाका दिसता आज प्रत्येकाक दिवप आनी तें जाता तितले बेगीन इलेक्शन कंडक्ट करचें अशें एक म्हजी एक मागणी आसा. आनी त्याच प्रमाणे हांव इतलेंच म्हणटलो की परत एकदां ही एग्रीकल्चर पॉलिसी जाता तितले बेगीन हाडून आमच्या शेतकऱ्यांक योग्य तो न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो इतलेंच मागता. आनी पॉली हावस फार्मींग जे आसा तेंचे खातीर ते बुडिल्ले आसात तांकां तातूंतल्यान थोडोसो वयर काडचो इतलेंच मागता. त्याच बरोबर सिव्हील सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना बरेचशे जाणाचे कंप्लेंट्स आसात, बरेचशे जाणाचे विशय आसात, हे थोडेशे विशय आज समजून घेवपाची गरज आसा. कारण हांव अजुनूय त्या सोसायटींतले तांदूळ आज हाडटा, तेजे बरें शितूय करून तावूय मारता, पूण ते बरेशे दिवचे इतले मागणी आसा. प्रत्येक गुदावाचेर चॅकमेट दवरचें हेवूय म्हजें आज आदरणीय सिव्हील सप्लाय मंत्र्या कडेन मागणी आसा. आनी जो हँडीक्राफ्ट जो आसा परत एकदां अर्ज करतलो, जो गणपतीची ज्यो मुर्त्यो ज्यो आसात त्यो मुर्त्यो 200 रुपये हे पिनट्स जावन आसात ते वाडयचे, कारण एक कारागीर जो आसा एक मुर्ती करपा खातीर जवळ जवळ 6 म्हयने काडटा आनी ताका कितें तरी मेळचें, तांकां कांय आधार नासना आनी तांकां बरी कलाकृतीक आसा तांकां मिनिमम हांव 600 रुपये दिवचे अशें मागणी करून आजचे तुमी म्हाका संदी दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. उल्हास तुवें कर 1 मिनट. 8 ऑलरेडी 8:15 जाल्लेली आसा, एक 17-18 जाण आसा. 2 ते 3 मिनटां तुज्या बद्दल म्हणना, हांव जनरल सांगता सगल्यांक. स्पीकर सर, आयज पासून श्रावण सुरू जाला तेन्ना म्हाका एक ल्हानपणीची श्रावणांतली एक मराठी कविता याद जाता. दोनूच लायनी उलयता. श्रावण मासी हरस मानसी हिरवळ दाटे चोयी कडे, क्षणात येती सरर सर शिरवे, क्षणात फिरून ऊन पडे. ही ल्हानपणीची एक मराठी कविता म्हाका याद जाली. स्पीकर सर, डिमांडाचेर उलय सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक. डिमांड नंबर 70, गरीब कल्याण योजना आमच्या सिव्हिल सप्लाय मार्फत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन सुरू केल्ली अजूनही स्कीम चालू आसा. ह्या अंतर्गत आज कितल्याश्या लाखांनी लोकांक हेजो फायदो जाता. हांव आमच्या सरकाराक तशें केंद्रीय आमचे नेतृत्वाक हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे कोवीड टायमार हे फ्री कोटा दिल्लेले जे फेअर प्रायस शॉपवाले आहात तांकां अजुनूय तेंचे कमिशन आहा ते दिवपाचें उरलां. हेय आमच्या मिनिस्टरान मातशें तेंचें क्लियर करचें. तशेंच जे सिव्हिल सप्लायच्यो ज्यो ऑनलायन सुरू केल्ले कडेन सर्विसीस तितून खुबशे लोकांक ते इजी जायना कारणान परतून लोकांक त्या ऑफिसानूच वयचें पडटा. त्या खातीर ते कितें कितें तितून अपलोड करपाचें हें कांय कळना. त्या खातीर तेंय मातशें सुटसुटीत करचें अशें मागता. त्याच प्रमाणे न्यू सॉफ्टवेअर हे लॉन्च करपाचें आहा आनी तें सुद्दां तुमी सुटसुटीत केलें जाल्यार लोकांक तेजो बरे प्रमाणान यूज करपाक फायदो जातलो. हेंय मातशें लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आयज जे हेड ऑफीस आसलेले जुंता हावसान ते हेड ऑफीस सिव्हिल सप्लायचें बंद जालां आनी तें खंय सुरू जालां हें आजून पसून लोकांक खबर ना. खुबशे लोक वचोन परतून येता. हेंय मातशी कळपाची गरज आसा. स्पीकर सर, जायत्या लोकांनी आपलें रेशन कार्ड हें सरेंडर केल्लें फाटल्या 2-3 वर्सां पयलीं आनी तेन्ना सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटान डिक्लेअर केल्लें की ग्रीन कार्ड दितलें म्हणून. तेंय ग्रीन कार्ड अजून दिवना. तेंय दिवपाची वेवस्था करची अशें मागता. स्पीकर सर, आमी LPG cylinder हे जे आमकां मेळटा ते खुबदां आमी वाचता की ते सिलिंडराची ते मदले मदीं ते कितें तरी गॅस कमी करता आनी लोकांक कमी दिता. आमी घरान सुद्दां आमचे केन्ना केन्ना म्हणटा की गेल्ल्या म्हयन्याक सिलिंडर मातसो चड येयल्लो, ह्या म्हयन्याक कमी येयलो. हेजी खातीर हे कितें तरी मदीं भानगडी करता जाल्यार सिव्हिल सप्लायन अशें मदल्या मदली केन्ना केन्ना सस्पेक्ट इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 64 उलयतना हांव अभिनंदन करता की आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या हॉर्टिकल्चर हेका एग्रीकल्चर टुडे ग्रुपा अंडर तांकां अवॉर्ड मेळ्ळा. त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर तशें हॉर्टिकल्चरचो चेअरमॅन बाब पेमेंट शेट तशेंच आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता. आयज आमच्या गोंयान जवळ जवळ हॉर्टिकल्चर हे डिपार्टमेंटा अंडर आमच्या गोंयच्या लोकांनी भाजी रोवपाक सुरू केली आनी ही भाजी जवळ जवळ 6 करोड रुपयांची भाजी आमच्या गोंयच्या शेतकारांनी तयार करून ही त्या कॉर्पोरेशनान दिली आनी कॉर्पोरेशनान ही एक्सेस भाजी सुद्दां दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या स्टेटीन तेंच्यांनी धाडून दिली. आमच्या शेतकारी ह्या खातीर खुबशे भाजी रोवपाक लागले आनी तांकां सरकार मदत करता. आनी हांव मागता की ही जे आमची पडीक शेती आहा, जमनी आहा, त्यो आमच्या लोकांनी ह्या सरकाराचो फायदो घेवन सुरू करचो अशें मागता. आनी परत एकदां आमच्या मिनिस्टरान हे कितले डिमांडा भितर जे कितें प्रश्न उपस्थित केला तिथे लक्ष घालून लोकांक न्याय दिवचो अशें मागता. दिव्या राणे. कविता म्हटली बरें. Sir. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak first on demand number 64 on agriculture. माननीय आमचे मंत्री आसा एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी तांचे पुराय डिपार्टमेंट, तांचे डायरेक्टर, तांचे हांव अभिनंदन करता की तांणी फायनली गोवा स्टेट अमृत काल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 लॉन्च केली, पण अजून इम्प्लिमेंट करूं ना. बट he ji launch केल्या policy, that's really going to support lot of women and youth to engage in innovative practice in agriculture. पूण मागता तांचे कडेन की जाता तितले बेगीन ती इम्प्लिमेंट करची म्हणून. एग्रीकल्चराचेर उलयता आसतना I speak on cashew, which is very close to my heart आनी which is a cash crop and a very significant cash crop of Goa, and it's a cash crop of our it has lot of significance to boost our economy. So आमचे GFDC चे main objective आसा is to promote the Goa cashew industry आणि to take it to some new heights. But and that's the reason आमी हे गोवा कॅज्यू फेस्ट ऑर्गनायज करता आनी जस्ट सो that आमचे जे गोवन कॅज्यू पळय आसा ताजें यील्ड वाडचें आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा आनी आमची जी रिच गोवन कॅज्यू पळय हेरिटेज आसा ती वाडची आनी प्रिजर्व जावची म्हणून the whole motive is for that. And that's why I have been pursuing with honourable minister आनी तांचे डिपार्टमेंट की तांचो पळय जो मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा आमच्या फार्मराक कॅज्यू खातीर तो मेळचो म्हणून I have been talking about it last 3 years and I am very very grateful to honourable minister and his whole department की पयलीं 120 रुपया आशिल्लो तो 150 जालो आनी आतां फायनली 170 जालो. I am very very thankful to them. But तरी पसून म्हाका दिसता हो 170 रुपया पळय किलो आसा तो पुराय जायना आमच्या शेतकरी कॅज्यू शेतकऱ्यांक, कित्याक आमी पळयलां की अंदू फूल गोंयभर cashew production has been almost 50% it has been reduced, कित्याक अनसिजनल रेन जाल्या, मे म्हयन्यान पावस पडलो आनी ताजे खातीर प्रोडक्शन खूब खूब कमी जालां. आनी त्याच कारणा खातीर हांव मागता माननीय मंत्र्यां कडेन आनी तांच्या डिपार्टमेंटा कडेन की 170 रुपया जे आसा आतां सद्या ते एटलिस्ट 200 रुपया तरी करचे, कित्याक तांकां तर हे 200 रुपया तर मिनिमम सपोर्ट प्रायस मेळपाक लागलो जाल्यार ते पळय एक्स्ट्रा पयशे आसा, लागवड तर कमी जाली जाल्यार पसून ते पळय एक्स्ट्रा पयशे आसा they can utilise it to look after their plantation आनी तांकां एक इन्सेंटीव मेळटलें टू कंटिन्यू प्लांटींग आनी not stop planting because they don't have the required money. And I am really thankful to him that they have increase the maximum land holding from 5 hectares to 10 hectares. And this incentive has motivated आमचे cashew farmers to maintain and increase their area. आमचे Goan cashew has finally got a GI tag and we need to protect and promote this unique identity of our Goan cashew. म्हणून हांव मागता तांचे कडेन की आमचे गोवन कॅज्यूक मातशें एक हायर प्रायस दिवपाक they from the dealers they have to try, the department has to try to get good price for our farmers. Because हें केन्ना जातलें जेन्ना they will start imposing entry tax on raw cashew which is coming from other countries. आनी त्या कारणा खातीर आमचे फार्मर्साचे आनी आमचे गोवन कॅज्यू पळय आसा ताका it is a very unfair competition and that's the reason आमचे गोवन फार्मर्सांक they are not getting the rate they deserve. Because if you see the quality of Goan cashew, you can't compare it to the cashew that comes from outside the state or outside the country. And ह्याच खातीर we have seen की if you see go along the coastal belt in the north, खुबशे vendors आसा who are playing with even you know the packet weights जावनी की they are mixing lower grade cashews with other cashews which are coming from outside the state. And so GFTC along with FDA, we informed FDA and requested them to conduct raids. And the raids conduct karun we came to know and lots of shops have shut shop because of the FDA raids. Ani tanka spurious mal tancho melilo asa. So I request the honorable minister ki tani collaborate karche with departments of maybe tourism ani information and publicity to create mass awareness for the importance of our GI tagged Goan cashew. And I think along with these 3-4 departments, I think we can really promote our Goa cashew and take it to new heights. दुसरे उलयता आसतना कोकोनटाचे, कोकोनटाचो it's very important that a coconut minimum support price ताजोय वाडचो, कित्याक ताजी प्रोडक्शन खूब कमी जाल्लें आसा आनी जे म्हाका दिसता सद्या 17 रुपया आसा ते एटलिस्ट 20 रुपया तरी जावचे आनी जे 15,000 कोकोनट पर हेक्टर जे एटलिस्ट इतले तरी दिवचे ह्या फार्मराक. सद्या म्हाका दिसता 10,000 आसा. आनी I think along with ICAR, agriculture department and Krishi Vigyan Kendra, they have to form a team to see कोकोनटाची लागवड कित्याक कमी जाल्या. खुबसो फंगस जाता ह्या दिसांनी कोकोनट प्लांटाचेर आनी 200 झाडां तर आसली एक जाग्यार म्हाका दिसता ओन्ली 100 झाडां प्रोडक्शन दिवपाक लागता. सो मागता तांचे कडेन की एक टीम कंप्रायज करून they should see why coconut production, why cashew production has reduce so much over the period of years in Goa. I want to congratulate the Agriculture Minister, 5 minutes please, Agriculture Minister that they have promoted the mechanization of agriculture activities by offering subsidies on machinery and equipment. पण to increase the profitability of farmers and self help groups, it is important to increase the existing subsidy from 50% to 70% for value added machines. So it's very important that the department does this. आणि पण there is need for the department to exercise control over authorized distributors who are registered under the department for selling machinery आणि equipment, because कितें जाला, they are selling the machinery and equipment at much higher rates to the Goan farmers and which is overselling the which is over the selling price compared to the other rates all over India. So they need to streamline the selling price of these machineries. So ही आणि ही जी सबसिडी ते ऑफर करता, they have to see that it is implemented in a timely manner. आनी आमचे जे फार्मर आसा तांकां to procure organic fertilizers, if they have to go into organic farming, so they have to they need to provide financial assistance at the source. नाजाल्यार तांकां ते मागीर मेळटा reimbursement, and that's why chemical fertilizers are cheap म्हणून they are not going into organic farming. So if you have to promote organic farming, हांव मागता त्या डिपार्टमेंटा कडेन की तांकां जी फायनान्शियल असिस्टन्स आसा ती time to time at the time at source मेळची, so that they will buy more organic fertilizers rather than chemical fertilizers. आनी जी अनसिजनल रेना खातीर पळय, so it is important that शेतकरी निधी पळय तांकां जी मेळटा, it should be given within 2 months, कित्याक आतां खूब डिले जाल्लो आसा आनी तांकां टायम टू टायम निधी मेळना. कम्युनिटी फेन्सिंगाचेर उलयता आसतना तांकां पळय जी सबसिडी मेळटा की 2.5 lakhs ती वाडोवची म्हणून to 4 lakhs per hectare, as this will encourage more farmers to avail the enhanced subsidy. आनी खुबशे आमचे पळय भागान जे पळय बायसन अटॅक जाता, वायल्ड बोर जाता, बाकीचे वायल्ड एनिमल्स येता, so at least the farmers will protect their areas by building these things. आनी जे 2 लाख पळय फार्मराक मेळटा ते once in a life time मेळटा पयशे फॉर these, सो ते एवरी 6 इयर्स दिवचे म्हणून, so they keep on implementing this आनी building new fencing around their property. So तांणी मागता हांचे कडेन, गव्हर्मेंटा कडेन की एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करून हें सगळें मातशें तांणी, committee of experts is very essential to see what where they are falling short. आनी प्लस फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा बरोबर, कित्याक we are having this conflict of ही माकड खूब वाडल्या. I have been keeping on telling the honourable minister about this, हे माकड कित्याक आनी we can't do anything about it. So I have been asking the department what is the way forward. So forest डिपार्टमेंटा बरोबर बसून कितले फ्रूट बेरिंग ट्रीज फॉरेस्ट एरियान लावपाचे, एग्रीकल्चर एरियान लावपाचे, सो that हे जे वायल्ड एनिमल्स आसा they don't come into people's homes. म्हणून हांव मागता तांचे कडेन की they have to come up with policy to decide on how to combine with the forest department to take this forward. Department demand number 69 हँडीक्राफ्टाचे उलयता आसतना जो हँडलूम ट्रेनिंग प्रोग्राम आमचो अंडर विश्वकर्मा कौशल्य योजना केरी आनी पर्या केल्लो थोडे वर्सां, 1-2 वर्सां पयलीं, आनी there was very good response to it, more than 100 local women participated. पण because of lack of space, we had to close down because it was taking place in schools. स्कुलां बंद जाली म्हणजे those classrooms were given back to the education department. आनी ताजे खातीर though the ladies were interested in continuing with the program, तांकां हें हँडलूम प्रोग्राम कुणबी विवींग बंद करचें पडलें. सो मागता डिपार्टमेंटा कडेन की आमकां हे फॅसिलिटीज दिवचे. I will try to find a place आनी एक हँडलूम सेंटर आमच्या बायलां खातीर सुरू करचें आनी जे आमची महिला आसा तांकां हे अशें ट्रेनींग करून आमी पळयलां की फ्री स्टॉल्स दिता एट लोक उत्सव आनी सरस एग्जिबिशन, but this is not sufficient. So the government I feel needs to explore more avenues for a continuous incentive for them to promote their local handicrafts. I want to thank the minister and honorable MLA Praveen Arlekar when for giving us clay machines. आमचे मुर्तीकार आसा ताजो खूब फायदो जाता. आमचे सत्तरी भागान खूब मुर्तीकार आसा, पण तांकां जो सपोर्ट प्रायस मेळटा 200 रुपया, that is not enough. आमचे आमचे honourable MLA Mister Gaude has spoken about it की तांचो वाडोवचो म्हणून. Even I feel the same की तांचो पळय फ्रॉम 200 तांचो वाडोवचो टू 600 रुपीज. आनी ही मशिनां दिवन आमकां खूब फायदो जाल्लो आसा. I am really thankful to them की तांणी ही मशिनां टायम टू टायम आमकां एवरी इयर दितात म्हणून. सिवील सप्लायजाचेर उलयता आसतना मागता तांचे कडेन की जे फेर प्रायस ओनर्स आसा तांचो पेमेंट टायम टू टायम जावचो, कित्याक तांकां टायमली हो पेमेंट मेळना. आनी the department should just see to the quality of the material that comes out from the fair price shops and तांची शॉप्स. परत एकदा I want to support the demands and oppose the cut motion. Thank you. Shri Ganesh Gaonkar. Speaker sir, आज जे ऑर्डर बिजनेस ऑर्डर जी आसा तेजेर डिमांड नंबर 64, 69 आनी 70 जे वोटिंगाक आसा हावजाच्या मुखार, त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन जे लिस्ट नंबर 2 प्रमाणे आसा तांकां अपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, खुबश्या सदस्यांनी थोडीशी आमी नाराजी म्हणचे ना, पूण सजेशन खूब केलें डिपार्टमेंटाक, पूण म्हाजो व्यू थोडोसो वेगळो आसा. हांव म्हणटालो की गव्हर्मेंटान जे स्टेप्स घेतल्या पॅडी फिल्ड कल्टिवेशन इन्क्रीज करपाक, एक एग्जाम्पल दितलो मुद्दाम करून. हांव फाटल्या एक 15 दिसांक आमी शिरवळ कुर्णा म्हणटा ते दावकोड हांगा धारबांदोड्या सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी 34 हेक्टर्स सादारण 3,40,000 स्क्वेअर मिटर लँड 115 फार्मरांनी मेळोन अंडर कम्युनिटी फार्मींग ही जमीन लागवडी खातीर हाडपाक प्रयत्न केल्या. म्हाका दिसता संपूर्ण गोंया भितर एक ही व्हडली सगळ्यात मोठी एरिया आसतली आनी ही जमीन फाटल्या 5-6 वर्सांक कसपाची बंद आसलेली. रानटी जनावरां आनी फ्लडींग जावन हांगा रोवपा मेळनाले. हांव मुद्दाम करून ह्या हावजान अभिनंदन करतलो राज्याचे मुखेली माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ताजे सहकारी मंत्री माननीय Shri Ravi Naik, honourable agriculture minister, agriculture director Sandeep Phaldesai, धारबांदोडेचे particularly ZAO आमचे संतोष गांवकर आनी agriculture officer Krishnanath Gawas along with their बाकीची टीम, ह्या सगळ्या लोकांनी स्पेशल एफर्ट्स घेवन धारबांदोड्या तालुक्याक ह्यो गोश्टी रिवायव करपाक प्रयत्न केल्ले आसा. आनीक 2 विलेजी आमच्या धारबांदोड्या तालुक्याक, कुळे शिगांव पंचायतीक 2 ग्रूप आनी मोले पंचायतीक 1 ग्रूप फुडें येता ह्या कम्युनिटी फार्मींग स्किमीचे अंडर कल्टिवेशन करपाक. हांव डिमांड करतलो माननीय मिनिस्टरा कडेन, सरकारा कडेन की MCO mechanical cultivation office फक्त पेपराचेर न्हू, मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफीस म्हळ्यार त्या खातीर जी लागणारी जी यंत्र सामुग्री आसा पळय न्ही ती दिवपा जाय, नाजाल्यार फक्त ऑर्डर काडली आनी सोडली अशी ना. म्हाका याद जाता की फाटल्या 2 वर्सांक अशी एक ऑर्डर येयल्ली धारबांदोड्या करपाक, पूण ताका कशें जाता, ताका ट्रॅक्टर आनी ताका लागणारे जे मॅनपावर आसा तो जर दिलो जायत न्ही जाल्यार बरे पद्दतीन आमचे शेतकरी हें सगळें करपाक शकता. हांव डिमांड करतलो माननीय मंत्र्या कडेन की 2 ट्रॅक्टर आनी लागता तो स्टाफ ह्या मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिसाक धारबांदोडेच्या प्रोवायड करचो. त्याच प्रमाणे आमचे काले हांगा एक एग्रीकल्चरल फार्म आसा आनी हें सांगें तालुक्यांत पडटा, पूण तुमकां कळटलें सगळ्यांक की खंय कोणी गेले जायत न्ही भाटांनी जाल्यार हें भाट ओस पडलेलें आसा मरे म्हणटा आमी. म्हाका याद जाता की हें जें फार्म आसा कालेचें, हें भयंकर व्हडलें फार्म, खूब एरियेची, हें रिवायव करपाची आनी हें सामकें बरे पद्दतीन चलोवपाची अत्यंत गरज आसा. म्हाका दिसता ते पयलीं 150 वयर लोक आसले कामाक, आज म्हाका दिसता 45 लोक ना. म्हणजे कशा पद्दतीन तेजी हें जाल्ली आसतली परिस्थिती ती तुमी इमेजीन करा. तर सभापती महोदय, एक विशय हांव मुद्दाम करून मांडटलो हांगा आनी डिमांड करतलो ह्या विशयाचेर की जे लिमिट्स पळय आसा न्ही, आमच्यो स्किमी आसा त्यो ह्यो कम्युनिटी फार्मींग स्किमी, हे लिमीट रिवायव करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता कॉस्ट जो आसा तो per hectare 2.5 lakhs per hectare आसा पळय न्ही, तो 3 लाख रुपया जर केलो जायत पर हेक्टर जाल्यार थोडोसो थोडीशी थाकाय मेळटली शेतकऱ्याक. आनी हेजेर बारीक लक्ष दवरपाची गरज आसा, कारण कितें की जीएसआर रेटी ज्यो पळय आसा न्ही ते 3-3 वर्सां कितें आसा की ते रिवायव जाल्ले आसना. आनी आतां स्टिलाचे प्रायस आसा ते कशें आसा, स्टिलाचे प्रायस एकदम वाडत आसता आनी त्या खातीर जी सबसिडी दिल्ली आसा सरकारान ती सबसिडी सुद्दां समज 90% जर सबसिडी दिल्या आमच्या फेन्सिंगाक जाल्यार एक्चुअल तेजो वेल्यू जर जालो जायत आयच्या प्रेजेंट मार्केटा प्रमाणे तो 60% जाता. त्या खातीर हांव मागतलो की फेन्सिंग करपाक लागून पयले वर्साक ही सबसिडी 100% जर दिली जायत जाल्यार थोडेशे शेतकऱ्यांक भितर कॉन्फिडन्स वाडटलो आनी शेतकरी फुडें सरतले. त्याच प्रमाणे एक विशय आसा म्हज्या तकलेन जो सांगता हांव मुद्दाम करून तुमकां कळपा लागून की शेतकरी फाटीं केन्ना सरता की ताका लागणारे ज्यो सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर, ताका लागणारे फार सगळ्या जेन्ना पळय ते शेतां येवपाचें उदक जाय, तें उदक सुद्दां जर टायमार जर मेळ्ळें जायत न्ही जाल्यार तो कशें आसा की तो बरो उमेदीन तें शेत करूं शकता. परत एकदां हांव सगळ्या ह्या डिपार्टमेंटाचे जे लोक काम करता तेंचें अभिनंदन करतलो, कित्याक एक ही बरी सुरवात आनी बरो एफर्ट्स तरी घेवन ही सुरवात केल्ली आसा आमच्या धारबांदोड्याक तरी. एक्चुअली तुमकां खबर आसतली स्पिकर सर की धारबांदोड्याचें नांव येनालें, अशेंच की तालुको जावन आज 12-13 वर्सां जालीं पावसाची जी नोंद आसा न्ही ती करीत नासलेली. हांव ह्याच सभे विधानसभेन 1-2 फावटी उलयलो, हांव तांकां धन्यवाद दिता बाकी सगळ्या डिपार्टमेंटाक मी की आतां सुरवात केली, आतां कळटा सगळ्याक की हायस्ट पावस हो धारबांदोड्याक पडटा म्हणून. तर अशा पद्दतीची जर समज जर थोडें सामकें लक्ष दिलें जायत आनी योग्य पद्दतीन ताचो वापर जर आमी केलो जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक खूब हेजो बेनिफीट जातलो. एक बारीक विशय हांव दुसरो घेतलो, चड वेळ उलोवचो ना, शुगर फॅक्टरीचो विशय. शुगर फॅक्टरी आतां रिसंटली आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आसा. ह्या शुगर फॅक्टरीचो विशय जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्र्याकय आमी विनंती केल्ली आसा आनी ह्या हावजाच्या मार्फतय हांव विनंती करता की शुगर फॅक्टरी जाता तितले बेगीन चालू जावपा लागून प्रयत्न करचे. ह्या शुगर फॅक्टरीचो विशय मुद्दाम करून मांडटा हांव स्पिकर सर. हांगा परमनंट एम्प्लॉई जे पळय आसा पळय न्ही ते 88 एम्प्लॉईज आसा परमनंट. आनी परत परत आमी मुख्यमंत्र्या कडेन वचून तांकां कितें करतले. त्याच प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉई 74 आसा, म्हणजे टोटल स्ट्रेंथ जी पळय त्या शुगर फॅक्टरीच्या लोकांची जी आसा ती 162 आसा. आनी तुमी जर बारीक जर पळयलें जायत न्ही की सादारण 50 वर्सां वयाचे लोक जे पळय आसा पळय न्ही ते हितूंतले 90 लोक आसा आनी 72 लोक आसा ते बिलो 50 आसा. ह्या लोकांक ती शुगर फॅक्टरी चालू करून तांकां ती सांबाळून घेवपाची अत्यंत गरज आसा. हे लोक जास्तीत जास्त करून आमच्या त्या धारबांदोड्या तालुक्याचेच आसा. तर हांव मुद्दाम करून हें करतलो, माननीय मंत्र्याक विनंती करतलो की बेगिनात बेगीन ही शुगर फॅक्टरी चालू करून ऊस जर उत्पादन सुरू केलें जायत जाल्यार तो शेतकरी जो आसा ऊस उत्पादन करपी तोवूय सुखी जातलो. हांव स्पिकर सर तुमकां तुमी म्हाका संदी दिली उलोवपाक त्या खातीर चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. डॉक्टर शेट्ये. स्पिकर सर, आज जे हांव उबो रावल्लो आसा, जे आजचे डिमांड आसा एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर हांकां सपोर्ट करपाक आनी अपोज the cut motion आनी सिवील सप्लायज. स्पिकर सर, सगळ्यात पयलीं एग्रीकल्चराचेर उलयतना तशें जर पळयशीत जाल्यार गोंय आमचें कृशी प्रधान देश म्हणटात तसो, पण जर त्या दिसचे बजेटीन पळयशात जाल्यार जे आमचे बजेटीन इनकम जो आमकां येता तो 3 गोश्टीच्यान येता. तातूंत एग्रीकल्चराचो सगळ्यात कमी म्हणजे 7%, manufacturing is around 43 I think आनी सर्वीस अरावंड 50. सो असो इनकम आसा. That means कितें, आजून एग्रीकल्चराचो इनकम येवंक जाय. जर डेटा फाटलो जर पळयशात तुमी सगळो की डेटा असो दाखयता in spite of government support अजूनय आमचे जे यूथ आसा शेती कडेन वळनात. आतां वळना ताका खूब कारणां आसतलीं, सगळीं आमी युथांचीच म्हणू शकना किंवा सगळीं सरकाराचीच. म्हजो मतदारसंघ पळयलो जाल्यार तसो एग्रीकल्चरच आसा. हांव एक शेतकाराच्या घरांतलो भुरगो आयिल्लो आसा, त्यामुळे शेती ही कशी आसता, केन्ना लागवण करप, केन्ना उपाप, केन्ना तरवो घालप, नडणी काडप, हे सगळे ज्यो गोश्टी आसात हे भुरगेपणा पासून जर गेल्लो आसा, एकदम म्हणजे पावसाक कामळ घेवन कशी वचप आनी कितलो कुडकुडो घातालो हे सगळें खबर आसात. त्यामुळे खरी शेतकऱ्याची जी ही आसा कळकळ ही म्हाका फील जाता जरी हांव ना केल्ली जाल्यार. म्हज्या मतदारसंघात 5 गांव आसात, तेतूंतल्यान सगळ्यान जर बरी आमी शेती करता, इनफॅक्ट सगळ्या गांवांनी करता, मेणकुऱ्या करता, साळ करता, लाठंबारसे, मुळगांव आनी लामगांव. हांव मेणकुऱ्या आनी साळ गांवाचो मागीर विशय घेता, प्रत्येक गांवाचो विशय डिफरंट आसा. आमच्या कडेन लामगांव आनी मुळगांव हांगा मायनींग आसा, सेजाची मायनींग आसा आनी त्या गांवांतल्या कितले दीस कितलीशीच वर्सां त्या शेतकऱ्यांनी शेती करूं ना. आतां शेती कित्याक करूंक ना जाल्यार तांचे ती डंपाची जी स्लीट आसा ती सगळी येवन शेतान भरली, ती अजून कोणी क्लीन करूंक ना. आनी जर मायनींग कंपनी कडेन वचत जाल्यार ती मायनींग कंपनी सांगता तुमी कम्युनिटी फार्मींग करा आनी कितें सांगतात. डिपार्टमेंटा कडेन वचत जाल्यार ते म्हणटा क्लिनींग करात. म्हाका एकूच रिक्वेस्ट करपाक जाय मंत्र्याक आनी मुख्यमंत्र्याक, जेन्ना हांगच्यान मायनींग डंप गेलो आनी इतली सरकाराक रॉयल्टी मेळ्ळी जाल्यार हांगा एक्स्ट्रा पयशे घालून हांचे आमी शेतां कित्याक क्लीन करून परत ती कित्याक रिवायव करची न्ही? कित्याक तांची जी ही आसा, जी तांची जी सॉयल आसा ती खरीच जर तांची सॉयल जर पळयशात जाल्यार ते सिल्ट बी बघून खरीच ती आतां म्हणजे कांयच थंयसर जावपाचें ना. हाका आमकां एक्स्ट्रा खर्च करचो पडटलो, एक्स्ट्रा मेहनत करची पडटली, पण ती शेतां आमकां रिवायव करपाक जाय. आतां शेती म्हणटूच आमी म्हणटा की ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे डिपार्टमेंट, एकच एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ना हांगा, it is मल्टीफॅक्टोरियल आसता. एग्रीकल्चर आसा, WRD आसा, उदकय जाय, त्यामुळे प्लस खूब कडेन वाटेंचो इश्यू आसात आनी ही जर सगळीं डिपार्टमेंटां जर बरो आनी प्लस फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय जाय. कित्याक हल्ली जर तुमी पळयसात सगळ्या शेतांनी गवे रोडे वतात, माकड वतात, ते सगळे जे घातलेले आसा ते पिड्ड्यार करतात. आमच्या मेणकूरच्या गांवांत जर पळयशात जाल्यार शेतां अजून शेतकरी शेतां करतात, इन्क्लुडींग हांवूय शेतां करता, म्हणजे हांव जरी ना गेल्यार आमी शेतां करतात. थंयसर मेन इश्यू जो आसा ते पयलीं आमी त्या शेतांनी कितें वचपाक बारीक वाटो आशिल्ले आनी ते आमचे बैल वताले. आज आमी मशिनां व्हरतात, पण मशिनां व्हरपाक मेळना कित्याक वाटो ना. आमचो जो डायरेक्टर आसा संदीप फैड आसा, खूब म्हणजे खूब रिस्पॉन्सिबल पर्सन, खूब आयकता, म्हणजे he is trying his best. आमचो मंत्री बरो, पण there is खंय तरी हें जाता. सो तांचे ते सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट आसा, रादर सिवील डिपार्टमेंट आसा, त्या सिवील डिपार्टमेंटान ही कामां घेवन ह्यो बारीक बारीक वाटो करचे. वाटो केल्या मुळे गाडये व्हरपाक गावतले लोकांक शेती. एक थोडे वाटे करपाक हांव डिपार्टमेंटाची चुकी म्हणना, आमच्या शेतकारांची आसा, तांचे मदीं डिस्प्यूट आसता आनी ते वाटो करूंक दिना, पण ते वाटो करचे. दुसरें म्हणजे एक व्हाळ आसा, आमचो गांव जालो मागीर व्हाळ आनी मागीर शेती आसा. हो व्हाळ थोडोसो व्हाळ WRD डिपार्टमेंटान केल्लो आसा, पण हांव त्या दीस स्वता पर्सनली वचून इन्स्पेक्शन केलें ईक घेवन. रिक्वेस्ट आसा, आमचो WRD मिनिस्टरय आसा, तो सबंद व्हाळ करपाचो. नाल्यार कितें जाता पावसान तें उदक भरता आनी तें मागीर शेतीन येता एक, आनी हळू हळू शेती हें जाता, शेत इरोड जाता. आनी होच व्हाळ वचून आमचे ते न्हंयक मेळटा, शापोरा न्हंयक, आनी तो जर आतां न्हंयची जर ती बॉर्डर पळयशीत, आमच्या खोड्ड्या म्हणून शेत आसा जाल्यार सगळीशी व्हांवन गेल्ली आसात, आमचे कितलेशे माड गेल्ले आसात. आमी जर हे अशे गोश्टी करना जाल्यार ह्या भुरग्यांक प्रोत्साहन येना. आमकां तांकां कितें दिसता, शेती करून फायदो कितें आसा, सबंद दीस राप राप मर आनी निमाणी खावपाक कांय ना. बरें, ही शेतां आमची अशी आसात, इतली बारीक बारीक लोकी आसात, सगळी कांय एकट्याची ना. सो मॅकनायज फार्मींग करपाक केन्ना केन्ना डिफिकल्ट जाता. क्लब फार्मींग बी करपाक, कम्युनिटी फार्मींग करपाक आमचे झेडो बी ते बरें काम करता, पण तांच्यांनी ग्रावंड लेवल वचोन म्हणजे पॉलिसीज अशी जाय आमची एग्रीकल्चर की it is not office base, it is कशी फार्मर सेंट्रीक जाय, right on to the ground, ground level वचून तांकां कन्विन्सिंग करूंक प्रोसेस. हे खूब डिफिकल्ट टास्क आसा. आमी अशें उलयले म्हणून हे कांयच जावपाचें ना. हो जर डेटा काडशात, I am sure, हांव डेटा काडूंक ना ते हांव एग्री करता, बट I am sure पोरूं हांव डेटा सगळो काडलेलो, हो डेटा डेफिनेटली कमी जायत आसा. आनी मागीर आमी कितें म्हणटले, अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडटा, वाडटलेच न्ही. सेकंडली जे कशें आसा, आमच्या साळ गांवांत, साळ गांवांतलें उदक आमच्या सबंद नॉर्थ गोवाक वता. हांव मिनिस्टराक दनपारात सांगला, पण इतली खंताची गोश्ट आनी ते दीस मिनिस्टराक हांव मेळोन दिला. थिंगा आमचो एक शेतकरी आसा परब म्हणून, ताका हांव न्हू उदक ना म्हणून तेच्या वडे 275 माडये गेले आनी तो कंपेन्सेशन मागला, ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दिना, ना विशय आसा, खरोच विशय आसा स्पीकर सर. तुमकां कळना, हो जो भुरगो ज्याचे 275 माडये गेले नांव सांगता, ताका अक्षरशः ह्या भुरग्यांक विश घेवन वचपाची अशी परिस्थिती आसा. आनी कसलो अन्नाचो सोय ना, आवय बापायन केल्ले 275 माडये. उदक कित्याक ना तर उदक सबंद गोंयांत दिता आमी. आनी जर हे जर 3.5 वर्सां आमी तकलीफ ओडटा की बाबा पायपलायन घाला, हांगा उदक ना, इल्ले फावटी फोन असतात लोकांचे. हांव म्हणटा कित्याक जायना ह्या गोष्टी, एकदाच सोल्युशन काडया न्ही. Is it so difficult? Are we not really concern about them? आमकां पडलेले ना ताका, आमचे लोक न्ही ते, सगळे गोंयचे शेतकरी आमचे लोक न्ही, प्रत्येक आमदाराचे आसा. हे जेन्युन इश्यूज आसात, हातून कांयच एम्प्लिफिकेशन ना, हातून आसा तोच प्रॉब्लेम आसा. खंयच्या ऑफिसरान, हांव ह्या floor of the house challenge करता, एनी ऑफिसर can come. फाल्यां शेनवार आसा, WRD officer येवनी, एग्रीकल्चर ऑफिसर येवनी, कोणूय येवनी, हांव सगळे गोश्टी आसा तांकां म्हजें करून दिवचे. हांव फुडले फावटी नेक्स्ट हाका डिमांडाक एग्रीकल्चरच्या उलयना, ओग्गी बसता. थोड्या डिपार्टमेंटान म्हणजे इतले बरें काम, this department are also doing good great job, but the work has to be done. आमी जर माकडांनी जर तेंची नासाडी केली, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी इन्फॉर्म करता, फुडें कितें जाता? आमकां रिजल्ट जाय. We are result oriented people हांगा आसात. मुळगांव आनी लामगांव गेल्यार जाल्यार हो इश्यू जाता. हांव इल्लो पावस जालो आतांच न्ही, आतां आमदार जावच्या पयलींच्यान की सदांच ह्या शेतकऱ्यांक जमोवन, I know हांव सगळ्यांक फीड करूं शकना, पूण थोडे भात दिता, म्हणजे बियाणे दिता आनी आमी फर्टिलायझर दिता आमचे संस्थे मार्फत. तर कित्याक? Just to make them promote भुरग्यांक. आमी तितके केले किंवा खंयचो मंत्री शेतान उतरलो म्हणून काय तो रोज शेताना, it is दाखोवपाक की बाबा ना अशें करूं जाय म्हणून. I am sure आमचो मिनिस्टर आसा हितून लक्ष घालतलो, आमचो ऑफिसर लक्ष घालतलो. स्पीकर सर, हांव 2 मिनटां, म्हाका एग्रीकल्चराचेर खूब उलोवचें आसा, हांव जाणा टायम वता, बट the second issue जो आसा, जो आमचो हाचो आसा, फेर प्रायस शॉपांचो, फेर प्रायस शॉपांचो जो इशू आसा, तो इशू सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा. लास्ट टायम हांव इशू रेज केल्लो, आमचो साखळेचो गोदांव आसा तो रिपेर करचो. रिपेरींग काम चालू आसा पूण खूब स्लो पद्दतीन आसा. रिपेर करतना म्हाका त्या ऑफिसराक एकूच इन्स्ट्रक्ट दिवंक जाय, जेन्ना तेंचो म्हाल येता, जो हेचो घेवन म्हाल येता, ते गंव रायस घेवन, तो जर येता पावसान तो भिजता, ताका एक पोच हाडपाचो सो that तो म्हाल भिजपाचो ना. सेकंडली, हे फेर प्रायस हांचे आसा न्हू, हांव सदांच सांगतालो, एका टायमाक सोसायटी आसा म्हणजे तो त्या गांवांतलो तो पयशे घाल, आज सोसायटी आसा म्हणजे उलटी परिस्थिती जाला, कोणाक काय धंदो ना तेणी सोसायटी करा बसले जाला. कमिशन वाडोवपाची गरज आसा, त्याचे कमिशन आसा दरार कशें आसा, आज ते सगळे लिंकेज बी केल्ले आसा, पण थोडी कडेन नेटवर्क ना, तो इशू आसता. प्लस आमच्या कडेन एक अशें कार्ड आसा, एकच मिनट, अशें कार्ड आसा की कोणी जे मायग्रंट बी आसता म्हणजे तेंच्यांनी देशभर तेंच्या कडेन कार्ड, खंय वचून सोसायटीन घेवप, केन्ना ते सोसायटी कडेन गेले जाल्यार तेच्या कडेन तांदूळच नासता. अशे मल्टिपल प्रॉब्लेम फेर प्रायस शॉप ओनराचे आसा, रेशन होल्डराचे खुबशे प्रॉब्लेम सॉल्वूय केला. I don't deny at all, I absolutely agree की सॉल्व केल्ले आसा, but yet more to be done. Last यत्नाचे आमचे डिमांड सगळ्यांनी उलयल्ले आसा, ते आमचे गणपती करता ते भाव, तशे जर पयशे आमचे सगळे भाव ओरिजिनल धंदे कडले सोडटात आनी सगळे जर सोडले जाल्यार इतले एक दीस आमकां तो इशू जातलो. म्हणून तांच्यांनी तो तो धंदो दवरुपाक जाय, म्हणून तांचो जो सपोर्ट प्रायस आसा तो वाडोवपाचो. आनी हांव thank म्हणटा आमचो चेअरमॅन हाचो प्रवीण आर्लेकार की तांणी मशिनां दिली, तो वर्साक 2 नाजाल्यार 3 मशिनां दिता. म्हजें तर रिक्वेस्ट आसा सरकाराक, आमचे ते भाव हे गणपती काम करता, सगळ्यांक आयडेंटिफाय करा, रजिस्टर करा आनी सगळ्यांक एक एक मशीन दिवन दियात आनी एवरी 4 वर्सांनी करात. मशिनाक व्हडले पयशे पडना, let them, will support them. देव बरें करूं म्हणटा. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. First, I will come to demand number 64, agriculture. Speaker sir, agriculture म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान पयर सांगलां की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक बाब रवी नायकाच्या अंडर सुदिनाक बी न्हीद आयली, रिकॉग्निशन मेळ्ळां म्हणून. नॅशनल लेवलाचेर रिकॉग्निशन मेळ्ळां म्हणून. म्हणून एग्रीकल्चर टुडे अवॉर्ड मेळून पसून डायरेक्टर काम बरें करता. डायरेक्टर म्हजो OSD आहलो संदीप फळदेसाय, तो म्हणटा 50 कोटी इन्क्रीज दिला म्हणून बजेटान. पूण जर पळोवंक गेले स्पीकर सर, अशें दिसता की एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणून हांगा सभाघरान मुखेलमंत्र्यान तांची प्रशंसा केली, पुणून ह्या वर्साचो बजेट एस्टिमेट 306 कोटी आहा, which is less than the revised estimate of financial year 23-24, which was 587 crore. Actual expenditure 23-24 is 216 crore. Speaker sir, subsidies allocated is 77 crore, which is just 25% of the total allocation. Grant in aid, which is for fertilizer in the budget, is 41 crores, that is 13%, and is less than the amount allocated last year, which was 55 crore. Investment in protective embankments has remained flat, 33 crores over the last few years. Speaker sir, performance budget annexure 4 जर काडलो जाल्यार अशें दिसता की paddy cultivation area remain stagnant, 32,477 hectares आशिल्ली ती 32,500 हेक्टर जाल्या. खरी जाल्या वो कितें जालें काय ओगीच नंबर मारला तो कोणाक खबर, पूण चॅक करा. प्रोडक्शन ड्रॉप जाला, 1,42,056 टन आहले ते 1,12,000 टन जाला. पल्सीस कल्टिवेशन एरिया श्रिंक जाल्या from 3,885 hectare to 3,500 hectare. Production has fallen from 3,832 tons to 3,400 tons. Groundnuts sees a drop in area from 60 hectares to 50 hectares. Production has fallen from 95 tons to 90 tons. Sugarcane area falls from 446 hectares to 300 hectares. Production is down from 25,657 tons to 20,000 tons. Assistance for coconut area expansion drop जाल्ले आहा 60.6 हेक्टर्साच्यान 50 हेक्टर्स जाला. वर्मी कंपोस्ट युनिट डिक्लायन जाल्या from 65 to 52. Organic manure collapse जाला from 65 to 24. So organic म्हणटे स्पीकर सर म्हाका दिसता एबेंडन केलें. ऑर्गेनीक म्हणटे आतां आनी ना. Assistance for crop production reduce जाला to 3,000 units from 3,742 units in 23-24. Coconut plantation area falls from 26,782 hectares to 25,000 hectares. Production dips from 160.86 million to 150 million ton nuts. Cashew nut area shrinks from 57,000 hectares to 56,000 hectares. Areca nut production drops from 3,978 tons to 3,700 tons. Banana production marginally declines. Assistance to loose flower crop crashes from 28.6 hectares to 5 hectares. Organic farming and proposal-based schemes show zero implementation. Assistance for water conveying pipeline support falls from 40 hectares to 20 hectares. Assistance for water storage tank targets reduced from 30 units to 15 units. Assistance for add-on gadgets drops from 20 units to 15 units. Soil conservation barn repairs falls from 5.62 kilometers to 5 kilometers. Speaker sir, so Amrit Kaal agriculture policy asun pochun estimates in the performance budget document are underwhelming and are pessimistic. Speaker sir, ही पॉलिसी करपाकूय हांव आशिल्लो आनी पॉलिसी करपाक आसतना हे मंत्र्याच्या ऑफिसान पयले जावन गेलो, म्हणल्यार सेक्रेटरीटान गेलो मंत्री काट्टकर, नाल्यार केन्ना पांयच दिवंक नाशिल्लो. हातून स्पीकर सर, एग्रीकल्चर पॉलिसीन जें कितें हांवें आयकलां तातूंत एक बरें दिसता म्हणटा तें की स्क्वेअर मिटर बेजिसाचेर पॅडी कल्टिवेशन स्कीम आहा अशें म्हणून आयकलें हांवें. म्हणल्यार कितें की इतल्या स्क्वेअर मिटराचेर तूं ताका इतले पयशे दितलो. दुसरें म्हणटा तें कोर एरिया आहा ती eco tourism. Speaker sir, eco tourism म्हाका दिसता ते भशेन tourism being the backbone of our economy, गोंयांत जर एग्रीकल्चर सस्टेनेबल जातलें जाल्यार ताका एग्रीकल्चराक ट्युरिजमान मिक्स करचें पडटलेंच. आनी गोंय जर ग्रीन उरलें जाल्यार Goa is green and therefore tourist will come there. So म्हाका दिसता एक्स्ट्रा सबसिडी जाता तितलो सपोर्ट इको ट्युरिजमाक दिवपाक जाय, कित्याक आमचे हाय क्वॉलिटी ट्युरिस्ट गोंयांत येतात. आनी इको ट्युरिजम म्हणटा तें जर आमी इटलीक गेले, टस्कनी गेले, खंय गेले जाल्यार we see this clear concept that people who are doing well in tourism have adopted eco tourism. So I, when I was minister, I always had that thing that why do you have a shack only on the beach? You should have a shack in the middle of a field. And Speaker sir, it is my plan in this year that I want to set up in my constituency, in a land that is owned by me, a good restaurant run by self-help groups, right in the middle of farm to table concept. Bangalore हांव गेल्लो Speaker sir, and you also go there whenever possible. There is a restaurant called Farm Lore म्हणून, Bangalore तशें Farm Lore म्हणून. The menu is set menu. Huge booking, 6 weeks, you require influence. Even with influence, you don't get this sometimes. But excellent dinner, real top quality dish, and purely on whatever that is produced in the farm. Not vegetarian, of course, it's all, everything is there, but very good dinner. So Speaker sir, म्हाका दिसता ते भशेन इको टुरिजमाक जाता तितलो पुश दिवंकूच जाय. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग कन्सेप्ट जो हाडला तो कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जर हाडलो ना आनी हे जर पॉलिसींतल्यान तो सॉल्व करूंक पावलो ना जाल्यार 13,193 हेक्टर फेलो लँड आहा ते वाडत वतले. चड करून बार्देस तालुक्यान बी म्हाका दिसता शेतां भरीत रावल्यात. हायकोर्टान स्टँड घेतिल्लो आहा की सगळे सायडीन शेतां भरतात, कुमुंदरीचीं शेतां भरतात आनी ताजे खातीर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आनी कम्युनिटी फार्मींग हें जर आमी घेनात जाल्यार आमी एग्रीकल्चरान फुडें वचूंक शकना. स्पीकर सर, सो ही जी पॉलिसी हाडटा ही पॉलिसी बरी आनी म्हाका दिसता की ही पॉलिसी खातीर मंत्र्यान आनी आपले टिमीक फूल इंडिपेंडन्स दिवपाक जाय, सपोर्ट करपाक जाय. मुखेलमंत्र्यान फकत तांकां प्रायज मेळ्ळें म्हणून सांगप ना, तांकां पयशे दिवंक जाय. कित्याक पयशे जे आमी जर पळयले जाल्यार ते पयशे व्हडलेशे दिसनात. So therefore the policy should not be high rhetoric, low realism. Speaker sir, policy recommends a minimum allocation of 4% of the total state budget to be earmarked for agriculture. पुणून जर पळोवंक गेले जाल्यार 1.66% allocate जाल्लें आहा as against the 4% recommendation. Speaker sir, जर पळयलें आमी जाल्यार एक पॉलिसी म्हणटा की 75% of Goa's population should return to farming. हें म्हाका मातशें डेल्युजनल दिसता कित्याक इतलें व्हडलें टार्गेट जावंक शकना. So I think it is a little disconnected, but if somebody tries for a big target, it's always good. Speaker sir, 2021 chief मिनिस्टरान vision document launch केलो आनी म्हणलें की गोंयाक आपूण स्वयंपूर्ण करतलो म्हणून. सो तातूंत स्वयंपूर्णान खूब वस्तू सांगल्यात. तातूंत एक म्हणलां की गव्हर्मेंटाच्यो सबसिडीज. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ते भशेन गव्हर्मेंटान सबसिडी डिसबर्स करूंक ना. एक 389 page long list of beneficiaries is awaiting. Total number of beneficiaries approximately 10,270 with a total amount of 4,80,22,595. मिनिस्टराचे own तालुक्यान 864 farmers are waiting for compensation. Speaker sir, government timely access to institutional credit म्हणटे दिवंक पावूंक ना, in spite of the projected need for 2,765 crore, hampering agriculture growth and investment. Speaker sir, 2025-26 projected credit need for Goa's agriculture and allied sectors is taken as 2,765 crores as detailed by the NABARD in its state focus paper. NABARDan identify केल्या की land title disputes and unclear ownership are critical barriers for loan access. Fragmented land holdings and rising labor cost. And despite institutional mechanisms, on the ground challenges like bureaucratic delays and paperwork hinder the prompt and adequate disbursal of credit. Speaker sir, as a result of this, the effectiveness of government schemes, incentives and infrastructure spending is diluted by the above mentioned constraint. Speaker sir, हांव ह्या दिसांनी आउटरीच म्हणून खूब कडेन भोंवना आनी तातूंत एक म्हाका आयकूंक आयलां, म्हळ्यार आगशे गेले जाल्यार ते म्हणटात तोका मेरेन वचचें पडटा म्हणून एक ट्रॅक्टर बूक करपाक. आतां आमी सगळे ऑनलायन ऑनलायन उलयतात, हें ऑनलायन कित्याक जावंक शकना? इजिली एक ट्रॅक्टर बूक करपाक आगशेच्यान तोका कित्याक वचप? तुवें कुडतरी काय न्ही तें तुका फोन मारलो आनी तो ट्रॅक्टर पावलो, सो तांकां तें बूक करपाक थंय वचचें पडटा. सो तें करचें करपाक ऑनलायन करपाक जाय. Speaker sir, there are complaints that farmers get very little by selling their crop to agriculture societies. Even though the seeds are subsidized, farmers find them expensive and the seeds in the seed bank are not good. एला फार्मान त्यो लोकल व्हेजिटेबल्स सात शिऱ्याची भेंडो भेंडो, लोकल ब्रिंजॉल बिंजॉल सीड्स नात. Farmers whose fields suffer from water logging due to poor drainage are sent to WRD and panchayats. हो एक सिंगल विंडो सिस्टम कित्याक आसप ना तें पळोवंक जाय स्पीकर. म्हाका एक 25 फार्मींग फॅमिलीज गुडी पारोड्याच्यान आयिल्ली आनी ती म्हणटात की they cannot bear the cost of ploughing and harvesting. Speaker sir, डिपार्टमेंटाचो मनीस थंय पावपाची गरज आहा. तुमी कृषी मित्र म्हणून हायर केल्ले आहा आनी तांकां 20,000 रुपया दिल्या. 2014च्यान हें चालू आहा. Contract is renewed annually after 2 month cooling period. हें म्हाका दिसता, हें जर एग्रीकल्चर वर्क एक्सटेन्शनान स्टाफांक जर तूं स्टेबिलिटी दिना आनी सेक्युरिटी दिना जाल्यार एग्रीकल्चर फुडें वचूंक शकना. नवें कितें रिसर्च जाला तो शेतकऱ्यां कडेन पावूंक शकना. सो तांकां परमनंट एम्प्लॉई करपाची गरज आहा आनी तांकां सेवन्थ पे हाजेर तांकां सॅलरी दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, डॉन बॉस्कोचे कॉलेज तुमी मारली, आतां तुमी तुमचे कॉलेज सुरवात केल्लें आहा. कॉलेजीन जे कोण स्टाफ येता ते बरे आसचे. हांव स्टाफाचीं नांवां घेना, पूण म्हाका दिसता मातशे मुखेलमंत्र्याचे मतदारसंघाचे लागींचे मनीस व्हेल्या आनी तांकां स्टाफ म्हणून केल्या. नांवां घेवन म्हाका कोणाचें नांव पेड्ड्यार करपाचें ना, पूण कॉलेजीचें बरें जावचें, भुरगे जे तातूंतल्यान भायर येता तांणी एग्रीकल्चर घेवन फुडें वचचें हें हांव मागतां. Sugar cane farmers from Sanguem and Dharbandora, speaker sir, support जाय तांकां. सगळ्यांनी बीजेपीक मतां मारलीं, आतां फुडें आनी मारतले अशें म्हाका दिसना जर तुमी कांय करना जाल्यार. सो संदीप, तुमच्या हातान आहा तांकां ते कमळाचेर दवरतले जाल्यार. ना तांणी डिसायड केलां हें कमळाक सोडपाचेंच म्हणून हे खेपे, कित्याक सारको घात केल्लो आहा, ऊसकारांक सारको घात जाल्लो आहा. स्पीकर सर, पेडण्या तालुक्यान जर पळयलें जाल्यार एग्रीकल्चरिस्ट सगळ्यांत चड आशिल्ले, पुणून एकूच झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आहा सगळ्या तालुक्याक. मांद्रेच्या लोकांक केरी मेरेन वचचें पडटा, पाळी, आरंबोल, पेडण्या वचचें पडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाची गरज आहा. Overall, speaker sir, agriculture department आनी आमचे खूब जाण कलिग्स एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान काम करतात. हांव एक जाणा की कोण पयशे वो लांच सोदना. हातून एकूच असो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसतलो जंय कोण पयशे खावपाक सोदना. शेतकाराक ऑन the contrary व्हरून आपले च्या पाजून स्कीम फुडें व्हरपाक ट्राय करतात. अशे डिपार्टमेंटाक भटान मातशे पयशे चड दिवचे, कित्याक ते पयशे कोण खायनात. ते कितें तरी शेतकऱ्यांचेच बरें करूंक सोदतात आनी तुमी तांकां सगळे फुलयतात, पूण लास्टाक पयशे कांय दिनात. हाजेर हांवें दाखयलेलें आहा. सो एक होप आसा कितें बरें करतले जाल्यार, पूण तुमकां कितलो तातूंत इन्वेस्टमेंट करपाचो आहा सरकाराक, फायनान्स डिपार्टमेंटाक, हाजेर सगळें आहा. नाजाल्यार सगल्यो पोक्यो खबऱ्यो. त्यो पोक्यो खबऱ्यान कांय फुडें आमी वचचे ना. गोंय जर ग्रीन उरलें ना आनी हे भशेन कोकोनट देंवले, पेडी देंवले, सगळें जर अशें जालें जाल्यार गोंयचें गुडगांव जावपाक व्हडलो टायम लागचो ना आनी मागीर पोल्युशन वाडपाक टायम लागचो ना. स्पीकर सर, आतां हांव वता demand number 70, civil supplies. Budget of civil supplies is decreasing every year. 23-24, it was 88.5 crores, revised to 184 crores. Actual expenditure was only 43 crores. 24-25 estimate was 68 crores. This year it has been reduced to 58 crores. Subsidies have been reduced from 39 crores to 6.5 crores. Allocation for major works has been reduced from 1 crore to 20,000 rupees. कितें खबर आलें आतां सिव्हिल सप्लायज 1 कोटींतल्यान 20,000 रुपया? तुवें पळयलां हें? काब्राल, काब्राल म्हाका दिश्टी पडटा. फुडें फुडें सारको असो पाकलो आहा की चाक करून तोच पयलो दिश्टी पडटा. स्पीकर सर, आतां स्पीकर सर, की इश्यूज आहा सिव्हिल सप्लायजाचे. एक म्हणटा डिलेपिटेड गोडाउन्स. सिव्हिल सप्लायज डिपार्टमेंटाचो कुट्टी फोंड्या मंत्र्याच्या तालुक्यान रुफूच गेलो एक विंड स्टॉर्म जावन आनी म्हाका दिसता सगळे stored goods are been exposed to the elements. Fair price शॉपान विकनेसीस आहा. They have been neglected, diminishing their effectiveness in the public distribution network. Government wants to amalgamate them. 21 such fair price shops have been shut and amalgamated with neighboring fair price shops. This makes it difficult for the poor to access the shops. Government has promised compensation to fair price shop dealers scheme of 9,500 per shop, but the finance department, I think, has raised objections. Speaker sir, coordination कांय ना. सरकार एक सायडीन डिक्लेअर करता, फायनान्स डिपार्टमेंट मागीर ऑब्जेक्शन काडटा. सगळे डिपार्टमेंट तुमीच चलयता. इतली मेजॉरिटी तुमकां लायफान केन्ना मेळची ना. हे हांगाच्यान उडी बिडी मारून वचून तुमकां नंबर केल्ले आहा. सकाळी ते माकडांच्यो खबऱ्यो सांगताले, कुंकळे माकड लागल्या म्हणून. माकड लागल्या एसेंब्लीन म्हणून तुमी 33 जाल्या. आनी 33 जावन पसून जर अशें जर तुमी कोऑर्डिनेशन तुमचे भितर ना जाल्यार तुमकां आनी आनी फुडार ना. स्पिकर सर, early 2025 technical issues delayed food grain distribution for over a week, forcing authorities to advise beneficiaries to collect rations after the backlog was cleared. Some fair price shops experienced residual delays, nearly a week even after the system resolution. हें सगळें चवथीच्या वेळार जालें स्पिकर सर. आतां हे वर्सा चवथ अशीच जावची ना म्हूण कित्या वयल्यान आनी सरकारान कितें केलां हें मुखेलमंत्री हें मंत्र्यान चिंतचें आनी मागीर म्हाका केन्नाय सांगचें. जायना जाल्यार पुरो तें. हांव मंत्र्याक त्रास दिवपाक परतो रावचो ना. नॉर्मली हांव खंयच्याय मंत्र्याक लास्टाक रावता, पूण हो मंत्री आमचो मातसो पात्रांव आनी ताका म्हणलें तें हें नाका, तोय बी हांगा येवंक रावंकूच ना पळय, ताणें सुदिनाचेर सोडला. तो शेजाऱ्याचेर सारको डिपेंडंट आहा. सुदीन बावडो थंय बसून सगळें आयकता आनी ताका तो गायड करतलो आनी ताका हेल्प करतलो अशें म्हाका खात्री आहा. स्पिकर सर, एमएलएनी मागलां की शुगर आनी पाम ऑयल म्हणटा तें फेर प्रायस शॉपांतल्यान स्टार्ट करचें. दोनूय कॉमोडिटीज डिसकंटिन्यू केल्ल्यो, narrowing public access to essential supplies. हें कितें जालां ताजें तें सरकारान सांगचें. ग्रिवन्स हँडलिंग म्हणटा तेजेर लिमिटेड आहा आनी सरकार तसो पळोवंक गेलो जाल्यार व्हडलें कांय फुडें हाजेर करना. Speaker sir, demand number 69, handicraft, textile आनी कॉयर. स्पिकर सर, म्हाका दिसता हो सगळ्यान निग्लेक्टेड डिपार्टमेंट आमच्या स्टेटीचो. 34 crores has been allocated in the budget in this year. Revised budget 23-24 budget was 65.7 crores. फक्त 11 कोटी युटिलायज जाले. 34 क्रोरांतले 13 कोटी गोवा हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशनाक दिल्ले आहा. स्पिकर सर, मुखेलमंत्र्यान 2 स्किमी सांगल्या, विश्वकर्म कौशल योजना आनी स्वावलंबन योजना म्हणून. विश्वकर्म योजना म्हणटा ती सेंट्रली फंडेड. लोकसभेन एक अनस्टार्ड एलएक्यू आयिल्लो, तातूंत सांगलां की 10,150 लोकांक बेजीक ट्रेनींग घेतलें, पूण फक्त 616 लोकांनी लोन मागलो आनी 5.6 क्रोड सँक्शन जालो. स्पिकर सर, ट्रेन केल्ल्या लोकांक एटलिस्ट 50% तरी फुडें वचूंक जाय आशिल्लें. एक तुमी खरें ट्रेन केलें मरे काय ओगीच सांगलें, म्हाका कळत ना इतलें. 10,000 लोकांनी ट्रेनींग केलें आनी 600 लोकूच तुमचे कडेन लोनाक येता, म्हळ्यार ते कितें पयशेकार ट्रेनींग करूंक गेल्ले? हें कितें तें कळना काय ओगीच फिगरां मारतात काय म्हणून. स्पिकर सर, एक एलएक्यू रिप्लाय दिला, एलएक्यू नंबर 97 डेटेड 24/3. ते सांगतात की 17,055 रजिस्ट्रेशन जाल्लीं, 2,878 were paid under the scheme. Speaker sir, हातून स्किमीचें तूं पळय कशें जालां तें. Tailor 2,263, garland maker 486, carpenter 72, barber 23, goldsmith 14, cobbler 10, masons 9, boat maker 1. कितें जाता स्पिकर सर, हें जर फिगरां आयकल जाल्यार रडपाची खबर येवपाची. स्पिकर सर, गव्हर्मेंटान 1 crore 25 lakhs Vishwakarma कौशल योजनेक एलोकेट केल्ले आहा. खंय मोडटले कितें बितें तें कांयच सांगूना. अशेंच स्वावलंबन योजनेक 1.22 क्रोर्स एलोकेट केल्ले आहा. स्पिकर सर, हातून मेजर इश्यूज म्हणटा delayed disbursement, limited exhibition slot, म्हळ्यार एक्झिबिशन स्लॉटान तांकां चान्स मेळना, मार्केटींग गॅप्स आहा, फायनान्शियल कॉन्स्ट्रेंट्स आहा. स्पिकर सर, म्हाका दिसता गोवा हँडीक्राफ्ट्स म्हणटा ते तशें पळोवंक गेले जाल्यार नॅशनल आनी इंटरनॅशनल ट्रेड एक्सपोजान गोवा हँडीक्राफ्ट म्हणटा नाच. सगळें आहा तें प्रमोशन पुअर आहा, लिमिटेड फंडींग आहा, एक्सपोर्ट्स नेग्लिजिबल आहा आनी बेजिकली अशें पळयलें जाल्यार there is a deeper structural neglect. Speaker sir, म्हाका दिसता ते भशेन major infrastructure projects, artisan training आनी promotion such as Kunbi village project, हो केन्ना, हो आतां जानेवारीन जावपाचो आहलो, तो जुलयान धुकल्लो. 200 आर्टिजनांक फायदो जावपाचो आहलो, तो अजून जावंक ना. गोवा हाट म्हणटा तसोच झिरकून उरला. Speaker sir, whether it is bamboo crafts, Kunbi weaving, bronze idol making, coir production, manufacturing, government has failed to create a self sustaining manufacturing ecosystem. Speaker sir, गोंयची कॉयर इंडस्ट्री म्हणटी क्रॉनीक निग्लेक्टान आहा. म्हाका दिसता थंय limited technologies upgrade, facility upgrade slow आहा आनीक प्रॉडक्ट डायवर्सिफिकेशन म्हणटे करूंक पावंकूच ना. रॉ मटेरियल सपोर्ट वीक आहा आनी सप्लाय चेनूय वीक आहा. स्पीकर सर, तशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार inadequate market development and promotion हो एक मेजर इशू आहा आनी ताजे खातीर लिमिटेड एक्सपोर्ट एसिस्टन्स सरकाराचो कांयच मेळना. आनीक credit gaps, finance, working capital support कमी आहा, क्लस्टर डिवलपमेंट जायना. There is no strong cooperative or industry cluster meant for procurement, bargaining as well as opportunities for cost sharing. Speaker sir, अशें दिसता की एक कोणूय गोंयचो हँडीक्राफ्ट घेवन फुडें वतलो आनी तो एक मेमोरेबलिया म्हणून करतलो, एक सारकी म्हणल्यार कितें तरी एक रिकॉग्नायज्ड मेमोरेबिलिया करतलो, हें अजून मेरेन गोंयच्यान येवंक ना. आनी ताजे खातीर वुमन एंटरप्रिन्युअर्स हांकां त्रास जाता to access support, finance and training. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें जर जालें ना जाल्यार स्कील डिवलपमेंट इनिशिएटीव म्हणटा तो खंय तरी कमी पडटा. मार्जिनलायज ग्रुप्स, चड करून बायल्यो, schedule caste, schedule tribe, OBC हांकां आनी पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज जे हँडीक्राफ्ट घेवंक जाय हांकां एक सस्टेनेबल लायवलीहूड एनहेन्समेंट जो करूंक मेळूंक जाय तो मेळपाक आमी फाटीं पडटात. Speaker sir, on the whole म्हाका दिसता बाब रवी नायक आपलो डिपार्टमेंट सगळें बरें कर चलयताच, सगळें टॉप आहा तूं, पूण मातशें अशें काळजी बिजी घे. तुका ते व्हडले पयशे कांय पडना आनी तूं ताजे कडेन बरो दवरना दिसता कॉन्टेक्ट, संपर्क दवर मातसो. आनी तूं जो जे कारणा खातीर हांगाच्यान थंय गेल्लो तें कांय तुगेलो तो तालुको जावंक ना, तो नवो डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणटा तो कांय जावंक ना. सो स्पीकर सर, बाब रवी नायकाक एक पोर्टफोलियो तुमी दिला, ते पोर्टफोलियो चिल्लर म्हणप काय आनी कितें म्हणप तें म्हाका खबर ना, पूण एक जाता की ताका ताणें एवॉर्ड घेतिल्लें आहा, ताजे बरोबर टीम बरी आहा, फक्त ताका मातशें मुखेलमंत्र्या बरोबर कॉर्डिनेट करून तो भट म्हणटा तो तुमच्याच तालुक्यांतलो, ताका बी घट धरून तूं पयशे बिशे हाडून पळय, तातूंत कितें जातलें तुजें. आनी तशें केल्यारूच गोंयच्या फार्मरांक फुडार आहा. पुणून एक इको ट्युरिजम बिजम म्हणटा तें आनी हो भट पळय तुज्या फाटल्यानूच आहा. सो तशें पळोवपाक गेल्यार रवी नायकाक फुडें फाटल्यान बरे लोक आहा. सो आमची आनी गरज ना. इतलेंच सांगून देव बरें करूं. Honorable Member Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 64, agriculture. I should thank the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant ji and Honorable Minister for Agriculture Shri Ravi Naik ji for notifying the Goa State Amrit Kaal Agriculture Policy for 2025. त्याचप्रमाणे I will also like to congratulate our Honorable Chairman for Horticulture Shri Premen Shet, कित्याक लागून जे Agriculture Leadership Award 2025 was given by Agriculture Group Today Group आनी हो फर्स्ट टायम हो एवॉर्ड आमकां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक गोंयान मेळिल्लो आसा. तेजे लागून तेंच्या आख्खे टिमीचेर तेंचे कॉंग्रेट्युलेट करता आनी the Chairman of Horticulture Shri Premen Shet. Speaker sir, every year our Honorable Minister for Agriculture, Sri Ravi Naik, assured that the fruit-bearing trees sampling reaches us on time. Speaker sir, कित्याक हांव ताजो खूब खूब धन्यवाद म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टराचे, कित्याक आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर 40ूय आमदारांक म्हाका दिसता हो असो फर्स्ट मिनिस्टर आसा जो टायमली आमकां सगल्यांक ही जी सॅम्पलींग आसा, फ्रूट बेरींग ट्रीज आसा, ती आमकां डिस्ट्रीब्यूट करपाक लागलो. लोकांक लागून तो आमकां मदत करता आनी ती टायमाचेर पावता. फक्त एकूच रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, स्पीकर सर, जी तो 1000 दिता एवरी इयर, खरोच ताका खूब डिमांड आसा आनी लोक खूब ते आशेन रावता की बाबा आमकां ती झाडां मेळटली. सो फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा, ही 2000 करची म्हणून. हांवें एक स्पेशल एप्लिकेशन तुमकां दिल्लेलें आसा मिनिस्टर सर, कित्याक म्हाका एक ह्या वर्सा भितर एक आनी एक एक्स्ट्रा झाडां दिवची म्हणून. तेजेरूय मातशें लक्ष दिवन आमकां ही एडिशनल झाडां दिवची म्हणून. स्पीकर सर, फुडें उलयतना आयज जी हॉर्टिकल्चर आउटलेट आसा आनी हॉर्टिकल्चर आउटलेट लागून आमच्या खूब लोकांक हेचो फायदो जाल्लो आसा आनी सेकंडली त्याच प्रमाणे एम्प्लॉयमेंटूय लोकांक जनरेट जावपाक लागलेलें आसा. So benefit of financial benefit, कित्याक आमी सबसिडीचेर वेजिटेबल दिता आमचें कॉर्पोरेशन आनी त्याच प्रमाणे दुसरें एम्प्लॉयमेंटूय आमच्या लोकांक मेळपाक लागलेलें आसा, कित्याक लोक ते चलयता आनी आमचें कॉर्पोरेशन तांकां कमिशन दिता हें चलोवपाक लागून. हांव मागता आमच्या चेअरमॅना कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन, कित्याक ही जी वेजिटेबल प्रायस जी आयज वाडत आसा, भाजयेचो प्रायस वाडत आसा, आमकां सगल्यांक खबर आसा, आनी ती सबसिडायजाची प्रायस आमकां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनसून मेळटा. सो तेज्या लागून आमकां चडान चड ही हॉर्टिकल्चर आउटलेट जावची आनी त्याच बरोबर आमकां एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलें. आनी स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चेअरमॅनाक मुद्दाम सांगपाक सोदता, कित्याक म्हाका गरज आसा कित्याक ही आउटलेट्स थोडी वाडोवपाक, कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब कमी आसा आनी ह्यो आमकां एक्स्ट्रा दिवची. त्याच प्रमाणे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक हेजो एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलो. आनी त्याच प्रमाणे ज्यो ज्यो तुमी भाजयो दवरलेल्यो आसा, कित्याक आतां बाकीचे म्हाजे कलीग उलयताले, तेजे भितर हांव तुमकां एक म्हाजें एक सजेशन ऑनरेबल मिनिस्टराकूय आनी चेअरमॅनाकूय हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे, कित्याक तेजे भितर आमकां खंय तरी बाबा हो जो गोंयचो आमचो नाल आसा तो तुमी ह्या कॉर्पोरेशनाच्या अंडर हाडपाची गरज आसा. कित्याक आयज आमी वास्को मार्केटान गेले एक नाल घेवपाक जाल्यार तो 40 रुपया रेट आसा. जेन्ना गोवोरमेंट तेंचे कडसून घेता, आमच्या लोकांक जो 17 रुपयान दिता, 17 रुपयान आमी जेन्ना बाय करता गोवोरमेंट, जाल्यार जो मार्केटान जो प्रायस आसा तो 40 रुपया आसा. होच जर आमी जेन्ना गोवोरमेंट घेता, हो लोकांक आमी एक 20 ते 25 रुपयान दिवंक शकतलो तुमच्या हॉर्टिकल्चर आउटलेटाचेर. सो मागता हो जो आमचो नाल आसा, कोकोनट आसा, हो तुमी हॉर्टिकल्चरच्या अंडर घेवचो म्हणून, हेच्या भितर आमकां चडान चड आमच्या लोकांक हेचो फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे स्पिकर सर, आयज आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो फोकस करता गोंयान एग्रीकल्चर कशें वाडचें, आयज तेज्या प्रयत्नाच्या भितर, हॉर्टिकल्चराच्या प्रयत्नाच्या भितर आयज आमच्या गोंयान खुबशें फार्मींग वाडलेलें आसा. आयज आमचे गोंयकार न्यू भुरगे आमच्या फार्मिंगा भितर जाल्ले आसा, बट ते खंय तरी लिमिटेडूच जाल्लेले आसा. आमचे जे ट्रेडिशनल फार्मींग आसा तेजे भितरूच ते घुसलेले आसा. म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आनी स्कोप दिवपाची गरज आसा. ना ती फक्त आमची तांबडी भाजी, मुळो या बाकीची भाजी रोवपाक लागून न्हू, बट जी आयज न्यू टॅक्नोलॉजी येयला, आयज जी आमचो फोकस्ड आसूंक जाय न्यू टॅक्नोलॉजी टार्गेट आसूंक जाय, आमचे न्यू यूथ तांकां मोटिवेट करपाची गरज आसा. आनी हे फार्मींग म्हणटा ते तितले पुरतीच दवरनासतना कॉमर्शियल फार्मिंगाचेर व्हरपाची गरज आसा. आयज तुमी कॉमर्शियल फार्मिंगाचेर व्हेलो, भितर पयसो इनवॉल्व जालो जाल्यारूच आमचे यूथ खंय तरी ते एट्रेक्ट जातले. आनी तेज्या लागून कशें कितलेशे फार्मींग आसा जे घरान करूंक शकता, धाकट्या जाग्यार करूंक शकता. जशें आमकां खबर आसा जे मशरूम कल्टिवेशन जे आसा ते, vanilla cultivation, aloe vera cultivation, strawberry, organic farming, हे अशे कितलेशे वस्तू आसा जे आमी धाकट्या प्लेसीचेर व्हडलो तेजो प्रायस आसा. हेज्या भितर खंय तरी युथाक एट्रेक्ट करपाक लागून म्हाका दिसता ही एक बेस्ट आमकां मिनिस्टरा कडेन, ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन ही एक संदी आसा. आनी म्हाका दिसता ते हेजो संदीचो फूल फायदो घेतलो, कित्याक म्हाका फूल विश्वास आसा आमच्या मिनिस्टरा कडेन, कित्याक तो येदो व्हडलो सिनियर मंत्री आमचो आनी तेजो सदांच आशिर्वाद आमच्या सगळ्या ह्या नव्या आमदारांचेर आसा. Speaker sir, speaking on demand number 70, civil supply. Again, I would like to congratulate the Honorable Minister for Civil Supply and Consumer Affairs, Sri Ravi Naik ji, for tremendous development taken place in the department of and benefit of the public at large. Speaker sir, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता, around 152 fair price shop have been registered with Common Service Center, E-Governance India Private Limited, for delivering Government of India e-service to the rural and remote location. सध्या 152 fair price shops ही ऑलरेडी तुमच्याकडे रजिस्टर झालेली आसा. ही एक बरी गजाल आसा स्पीकर सर. परत speaker sir, it is Indian commendable that the Government of India under Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana has announced distribution of free of cost food grain to the beneficiaries covered under National Food Security Act 2013 for a period of 5 years up to 31st December 2028. The Antyodaya Anna Yojana and priority household card holder are beneficiaries of the same. Speaker sir, हांव मुद्दाम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता that demand for APL card holders to increase. आयज आमकां जे सोसायटीन जे आयज आमकां तांदूळ जावं या गंव जावं, जे आमकां 10 केजी तांदूळ मेळटा आनी 5 केजी गंव मेळटा, सगळ्यांचो डिमांड आसा, कित्याक गरीब लोक. साहेब, हांव मुद्दाम तुमकां APL card holder हे आमचे सगळे गोंयचे गरीब लोक आसा जे सोसायटीचे वस्तू घेता आनी तेज्या लागून ही 10 केजी आसा ते तुमी 15 केजी करचे स्पीकर सर. त्याच प्रमाणे जे गंव आमी दिता तांकां 5 केजी ते 8 केजी करचे, अशें तुका हंबल तुका रिक्वेस्ट करता मिनिस्टर सर. आनी त्याच प्रमाणे जी पयली वस्तू इन्क्लूड आसलेली, जशें आमी साकर आनी तेल दिताले, ते आतां खंय तरी बंद जाल्लेलें आसा, ते परत स्टार्ट करपाची गरज आसा, कित्याक गरीब लोकांक हेजी खरीच गरज आसा, कित्याक हेजो मार्केट प्रायस खूब आसा. सो तुमी साकर आनी तेलूय तांकां दिवपाक लागला जाल्यार हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जाता. तेल आमचे मदें तेल दितले म्हणून सांगलां, ते प्रमाणे शुगरूय तुमी ट्राय करा साकरूय दिवपाची. आनी स्पीकर सर, मेन सांगतना हेजी क्वॉलिटी जी आसा ती आमी मेनटेन करपाची गरज आसा. आयज सगळ्यांक व्हडलो प्रश्न आसा, हे गरीब लोक आसल्या कारणान ही क्वॉलिटी जी आसा तेजेर आमचें लक्ष ना. हांव स्पेशली सांगपाक सोदता कित्याक हेजेर मातशें लक्ष दवरपाचें आसा. क्वॉलिटी आमकां मेनटेन करची पडटली, कित्याक जे तांदूळ आनी गंव तांकां दिता ती मातशी आमी क्वॉलिटी आसा ती मॅनेज करुया. त्याच प्रमाणे जे आमचे गुदांव आसा, जो आमकां स्टॉक येता आनी हो स्टॉक खंय येता, आमच्या बाळी रेल्वे स्टेशना कडेन, थंयसून जो ट्रान्सपोर्ट जाता आनी सड्याचेर येता. सो सड्याचेर येता आनी थंयसर एमपीडीच्या गुदांवान स्टोर जाता आनी थंयसर स्टोर जाल्या उपरांत हो टेंडर जो जाता तो सेंट्रल लेवलाचेर जाता. तुमच्या हातीन कांय ना मिनिस्टर साहेब, हांव जाणा, पण हो टेंडर थंय जाता आनी हो ट्रान्सपोर्ट जो आसा बाळीसून हांगा हाडपाक होवूय भायल्या लोकांक दिल्लो आसा. हे भायले पंजाबाचे लोक येवन ट्रान्सपोर्ट करता हांगा. आमच्या गोंयकारांक हो ट्रान्सपोर्ट घेवन दी, कित्याक हे थंयसून बाळीसून आमच्या सड्याचेर पर्यंत सगळे भायले पंजाबाचे ट्रान्सपोर्ट आनी तेंच्यांनी नव्यो गाडयो घेतल्या, ट्रक नवे ट्रक घेतला, रजिस्टर गोंयान केल्लेले आसा. हे आमचे गोंयकारांचे जेन्ना ट्रक आसतना भायले लोकांचे ट्रक घेवपाचे तांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळप बरोबर आसा, बट गाडयो तरी आमचे गोंयकारांचे यूज करा. सो हेजेर मातशें तुमकां लक्ष दिवपाचें आसा. आनी त्याच प्रमाणे स्पीकर सर, कित्याक आमचो ऑनरेबल जो राज्यसभा एमपी आसा श्री सदानंद शेट तानावडे, ताका आतां हाडली आमचे food corporation of India Goa स्टेटीचो chairman केल्लो आसा. आनी तेज्या बरोबर हांव आमच्या गुदांवान इन्स्पेक्शनाक गेल्लो तेन्ना तेन्ना आमी थंयसर पळयलें कशें स्टोर करता, कितें करता. सो आयज आमकां येदो व्हडलो आदार आसा, तेजो आदार घेवन म्हाका दिसता हे जे इश्यू आसा ते आमी सॉर्ट आवट करूंक शकतले. There is also demand from the fair price shop, कित्याक तेंचो जो रेट आसा मार्जीन कमिशन ते 2 रुपया 80 पयशे. मंत्री सरान आमकां सांगलेलें कित्याक तेंचे ते वाडून ते तुमी मिटिंग्यो घेतलेली नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाची, जे 5 रुपया करता म्हणून, ते मातशे बेगीनच्या बेगीन तेंचे, कित्याक 2018सून अजून पर्यंत तेंचे पयशे वाडयलेले ना. सो हे मातशे तेंचे कॉम्पेन्सेशन दिवपाचे. दुसरें तुमी तांकां फिक्स केलेले आसा 9500 रुपया दिवपाचे पर मंथ, तेवूय तांकां दिवन तांकां म्हाका दिसता तेजो बेनिफीट मेळटलो. कित्याक आयज तेंचो जो कॉस्ट आसा, रेंट आसा, ते सगळे वाडलेले आसा, लेबर तेंचे वाडलेले आसा आनी तांकां हेज्या भितर खंय तरी परवडना तेज्या लागून. प्लस ते 10 पयशे जे चार्ज करता पीओएस मशिनाचेर गेले 8 वर्सां जाले. It is a demand from the fair price ते 10 पयशे घेता, तेज्या लागून there is also need. आनी त्याच प्रमाणे हांव एक लास्ट सांगपाक सोदता, आमचे एलडीसी आनी एमटीएस जे आमचे सिवील सप्लाय मुर्मो गोवान थंयसर वेकंट आसा, हे पोस्ट मातशे फिलअप करून घेवपाची गरज आसा, हांव रिक्वेस्ट करता. त्याच प्रमाणे demand number 69 handicraft, चड कांय सांगना speaker sir. There are many womens from self help group, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची more than 150 self help group आसा. तांकां खंय तरी जी आमचे पयलीं हँडीक्राफ्ट कोर्स दिताले, tailoring, embroidery, core weaving, handloom weaving, हे परत खंय तरी स्टार्ट करपाची गरज आसा. हें सांगून हांव म्हजें thank you म्हणटा. Honorable Member Shri Kedar Naik. I rise to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Speaker sir, demand number 64, agriculture. The government of Goa in May 2025 notified the Goa State Amrit Kal Agriculture Policy 2025. This policy aims to transform Goa into a self-sustainable and climate resilient agriculture state with the national vision of Viksit Bharat 2047. Speaker sir, the main intention behind this policy is to increase agriculture productivity and profitability through adoption of modern technology, sustainable farming practices, and efficient use of natural resources like water and soil. It will also help to transform the state agriculture sector by integrating women and youths, supported by targeted program and incentives with focus on crop diversification. Integrated farming systems, promote organic and natural farming to enhance climate resilience and ensure food security. Speaker sir, this is a fantastic policy and a great initiative by Goa government to fulfill the dreams of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji of making India into a Viksit Bharat by 2047. Speaker sir, एक सुंदरशी पॉलिसी आमच्या गोंया सरकारान इम्प्लिमेंट केलेली आसा, पूण म्हाका दिसता ही सारकी पेनिट्रेट जावन बरे तरेन इम्प्लिमेंट जर जातली आनी हेजो फायदो आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जातलो जावं आमच्या गोंयकारांक जातलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां एक्स्ट्रा पावल मारचें पडटलें. स्पिकर, बरी पॉलिसी आसा, पूण म्हाका दिसता जर एग्रीकल्चर सॅक्टर आमी आमच्या गोंयान वाडयतले जाल्यार नवीन यूथ, नवीन भुरगे आमच्या एग्रीकल्चर सॅक्टरान, फार्मींग सॅक्टरान येवपाची गरज आसा. नवीन भुरगे जे आपूण फार्मींग म्हणून आपलें प्रोफेशन आपूण चूज करतलो, म्हाका दिसता हे विचार घेवन आमचे नवे यूथ जे आसा हे फुडें येवपाची गरज आसा. आनी स्पिकर सर, जर अशें जातलें जाल्यार म्हाका दिसता फार्मींग सॅक्टर आसा हितून प्रॉफीट सुबेज जावपाची गरज आसा, हितून फायदो सुबेज जावपाची गरज आसा, जाल्यारूच नवे नवे जनरेशन आसा हे स्टेप फॉरवर्ड करून प्रोफेशन आपलें फार्मींग म्हणून चूज करतले. स्पिकर सर, जर फायदो ना जाल्यार म्हाका दिसता परतूनय पॉलिसी आमी कितलेय करूं पूण यूथ जे आसा हे आमच्या फार्मींग सॅक्टराक अट्रॅक्ट जावचे ना. आनी हेंकां युथाक आमी जर अट्रॅक्ट करता जाल्यार स्पिकर सर तांकां आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवचो पडटलो. लो इंट्रस्ट लोन्स आमकां इजिली तांकां अवेलेबल करून दिवचे पडटले. ट्रेनींग एंड प्रोफेशनल सपोर्ट तांकां आमकां दिवचो पडटलो. आनी हें जर केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता नवीन पिढी जी आसा ही आमच्या फार्मी कडेन लागीं पावतली. Speaker sir, agriculture department should have special workshops and promote all this kind of farming activities. Because sir, फक्त फार्मिंगूच न्ही जाल्यार म्हाका दिसता coconut farming, cashew nut plantation, betel nut, सुपाऱ्यो आमी म्हणटा, हेजे सुद्दां भरपूर स्कोप आसा. आनी जर यूथ फुडें येवन हे सगळे हितून आमी पार्टिसिपेट केले आनी आमी ते हे बरे भशेन प्रमोट केले जाल्यार म्हाका दिसता ही नवीन पॉलिसी जी आसा ही आमच्या हितून बरे तरेन सक्सेसफुली म्हाका दिसता पेनिट्रेट जातली. स्पिकर सर, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6 विलेजी आसा आनी 6 विलेजीन सालिगांव, सांगोल्डा, गिरीन, पिलेन आनी नेरूल येता. आनी ह्यो 5 ज्यो विलेजी आसा ह्यो शेतीक लागून जाणा जाल्यो गेल्यो वता. ह्यो शेती मनसून येता तेन्ना शेती करता आनी मागीर आपल्या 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 शेतांनी पाले भाजी जावं, भिकणां जावं, काळंगां जावं, अळसाणे जावं, ह्यो सगळ्यो गजाली ते आपल्या फिल्डान लायतात. स्पिकर सर, सालिगांव आमच्या बार्देजान सगळ्याकून चड पीक काडटा आनी सगळ्याकून चड पेडी पीक जी आसा ही आमच्या सालिगांव गांवांतल्यान वयता बार्देजान. स्पिकर सर, एवरी टायम तेंचे इश्यूज आसता जेन्ना आमी जॉयंट मिटींग कॉल आउट करता विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जाल्यार तेंचे थोडेशे डिमांड आसा आनी आमी हे सामके सिरियसली हे डिमांड्स तेंचे जे आसा, ह्यो रिक्वेस्ट ज्यो आसा म्हाका दिसता सिरियसली आमी तेंच्यो पुराय करपाची गरज आसा. Speaker sir, increase in subsidy, बियाणे जे आसा, बियाणे आसा, सारें आसा, हितून म्हाका दिसता सबसिडी जी आसा आमकां वाडोवपाची गरज आसा. जे जे एम एल ए आपल्या आपल्या कडेन जाता ते म्हाका दिसता आपूण आपल्या कडेन जाता तशें सारें पावयतात, पूण खंय खंय पावना जावं ते शेतकारा कडेन तितले ते हें घेवपाक जायना जाल्यार ते खंय तरी फाटीं पडटा आनी ताका लागून आमी हेजेर सिरियसली ही सबसिडी वाडोवपाची गरज आसा. सपोर्ट प्रायस जो आसा हेजेरूय आमी वाड दिवपाची गरज आसा. एवरी इयर म्हाका दिसता शेतकार भाव आमचे कडेन रिक्वेस्ट करीत आसा, हेजेरूय आमी सिरियसली पळोवपाक जाय. हार्वेस्टींग मिशिन्स, हार्वेस्टींग मिशिन्स तेंची चार्जीस जे आसा डेफिनेटली आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जे आसा शेतीक लागून खूब काम करता, सबसिडी आसा, पूण जर थोडी वाड दिली हितूनय जाल्यार हेजून आमच्या शेतकारांक भरपूर फायदो जातलो. प्रमोशन ऑफ मॉडर्न टॅक्नोलॉजीज, म्हाका दिसता मॉडर्न टॅक्नोलॉजीज स्पिकर सर आयज लेबर म्हणटात ते सामके कमी जालेले आसा आनी जर मॉडर्न टॅक्नोलॉजी आमी इंट्रोड्यूस केली जाल्यार हेजो फायदो आमच्या शेतकारांक भरपूर जातलो. इरिगेशन सिस्टम, स्पिकर सर कितें जाता, पावस गेलो, पावस गेलो आनी मागीर जर उदक मेळना जाल्यार आमच्या शेतकारांक उरलेले जे हांवें आतां सांगल्या पीक अळसाणे जावं, काळंगां, भिकणां जावं, पाले भाजी लायतात तांकां इरिगेशन सिस्टम जर सारकी ना जाल्यार म्हाका दिसता त्रास जाता. इरिगेशन एका आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक लागना, पूण तरी पूण तेंच्यांनी जर कॉर्डिनेशन तेंचे कडेन सारकें केलें जाल्यार हेजो भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जातलो. आनी शेता कडल्यान पडीत शेतां आमची उरची ना, शेता कडल्यान लोक पयस वयचे ना, सगळी पडीत शेतां जी आसा हे लोक सगळे परतून लावपाक लागतले. Compensation of on crop loss G application घातल्या ही आमची ऑनरेबल मिनिस्टरान सगळी बेगींतल्या बेगीन एक्सपेडायट करून दिलेली आसा, पूण आनीक थोडीशी एप्लिकेशन आमची पेंडींग आसा आनी ती सुद्दां बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान थोडे भितर इंट्रस्ट घेवन तेंच्यांनी ती डिसबर्स करची. स्पिकर सर, एक मेजर इशू आसा आमच्या सगळे बार्देश शेतां जी आसा जावं म्हाका दिसता पुराय आमच्या गोंयांत सुद्दां म्हटल्यार जाता, कोमुनिदाद शेतां आसता स्पिकर सर, होय बीन रेवेन्यू रिलेटेड क्वेश्चन, पूण हांव एग्रीकल्चरान मुद्दम हाडटा ते कॉर्डिनेशन इम्पॉर्टंट आसा. कोमुनिदाद शेतां आनी सगळे टेनंट आसा ते जर शेतां लायतात, कसली एनओसी जावं बांय मारपाक जाय, तांकां एक लायट पंप हावज घेवपाक जाय जाल्यार तांकां कोमुनिदादी कडेन वचचें पडटा. आनी कोमुनिदाद जर कॉपरेटीव आसा जाल्यार बरें आसा, पूण जर कोमुनिदाद कॉपरेटीव ना, तांकां सारकें हें करना जाल्यार तेंचें फुडलें म्हणजे जर शेतां जीं आसा ते उरलेले कॅश क्रॉप्स जे आमी म्हणटा ते लावपाक तांकां कसल्योच एनओसी फुडें मेळना. ऑनरेबल MLA Govind Gawade सरान आत्तां पॉली हावज आनी ग्रीन हावज फार्मिंगाचें आत्तां वर्णन केलेलें आसा आनी ती खरीच एक बरो इनिशिएटीव. Because हेजे फुडें वचून म्हाका दिसता हायड्रोफोनीक फार्म्स एक बऱ्यांतलें बरें म्हाका दिसता नवें आमच्या जनरेशना कडेन एक एक आपलें प्रोफेशन म्हणून तांकां फुडें घेवन वचपाक जाता. आनी स्पिकर सर, म्हाका दिसता आमी हें प्रमोटूय आमच्या गोंयांत करपाची भरपूर गरज आसा. स्पिकर सर, अशें एक फार्म आमचें सालिगांव वाठारांत आसा आनी हें फार्म जर तूं करतलो हायड्रोफोनीक जाल्यार ताका व्हडलो जाग्याची गरज ना. धाकट्या जाग्यान आमी इम्पोर्टेड जे सगळे म्हणजे प्रॉफिटेबल हे आसता, वेजिटेबल्स आसता, हे फायन डायनींग रेस्टॉरंटान आयज आमी सगळे कोस्टल लायनीन जे यूज जाता आनी हे आमी सदांच भायरच्यान इम्पोर्ट करता. हे सगळे वेजिटेबल्स त्या हायड्रोफोनीक फार्माक आमी लावंक मेळटा आनी हेजेर फायदो जो आसा हो फायदो सामको व्हडलो हितून आसता. म्हणजे हजरांनी न्ही, एक यूथ जर हितून आपले एक 4-5 हजार स्क्वेअर मिटरान जर हे लावन फुडें गेलो जाल्यार लाखांनी रुपया ताका इन्कम येवंक शकता. आनी म्हाका दिसता हें आमी प्रमोट करपाची गरज आसा, हें आमी आमच्या युथांच्या भितर अवेरनस करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 69 आनी हे दवरच्या पयलीं हांव आमचे ऑनरेबल MLA Premendra Shet हेका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी हॉर्टिकल्चरान जो अवॉर्ड हाडला. म्हाका दिसता खरेंच एक 2 मिनटां म्हाका लास्ट 1 मिनट दिया. Speaker sir, demand number 69 handicraft. Speaker sir, clay moulding जी मिशिनां आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान under the chairmanship of Praveen Alekar दिला, म्हाका दिसता ताचो भरपूर फायदो आमचे गणेश आयडल गणपती कोण करता तांकां फायदो जाला. आनी जशें सजेशन दिलेलें आसा की एवरी गणपती करता जो स्कल्पचर आसता तो ताका तो मिशीन दिवपाची गरज आसा. Speaker sir, rice in subsidy in idol making, म्हणजे गणपती जर करता आनी ताका फक्त 200 रुपया आमी सबसिडी दितात, हितून जरी वाड जाली जाल्यार म्हाका दिसता POP Ganesh idol जे येता भायरच्यान हेजेर आमकां खंय तरी नियंत्रण हाडूंक फायदो जातलो. जर ही सबसिडी वाडली जाल्यार सगळे जे आमचे ट्रेडिशनल गणपती करपी आसा म्हाका दिसता ते आपल्या ट्रेडिशनल हितूनच हें करूंक ट्राय करतले. आनी जे POP आमी सदांच गणेश आयडलाचेर उलयता बॅन करपाचें, हेजेर एक नियंत्रण येतलें. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 70 एक लास्ट एकूच विशय घेता आनी काबार करता. सिवील सप्लाय जो आसा हितून LPG cylinder फाटल्या दिसांनी माल प्रॅक्टिसीस आमी पळयल्या की सिलिंडर ते चोरून भितरली गॅस सिलिंडर कशी भरताले 30 मोर सेकेंड्स, ते म्हाका दिसता हेजेर proper vigilance is required. Speaker sir, हे जे डिलर्स जे आसता हे कोण हे करनात, ती इनवॉल्व आसना, पूण म्हाका दिसता ते ड्रायव्हर आनी कोण ते गाडयो घेवन डोर टू डोर डिलिव्हरी करता ते सगळे हितून इनवॉल्व आसतात. सो हेका लागून म्हाका दिसता स्पिकर सर, सरप्रायज रेट्स जावपाच्यो गरज आसा आनी ह्यो जर म्हाका दिसता टायमली जर रेट जाल्यो जाल्यार ह्या हितून आमकां मॉल प्रॅक्टिसीस ज्यो आसा हेजेर आमकां नियंत्रण हाडपाक आमकां फायदो जातलो. स्पिकर सर, इतलें सांगता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. Honourable member Shri Premendra Shet. Speaker sir, आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पिकर सर, आमचे माननीय कृषी मंत्री हेंचे हांव चडांत चड आभार मानता आनी तेंच्या फुडारपणान आज आमकां एग्रीकल्चर लिडरशीप एवॉर्ड मेळ्ळो हॉर्टिकल्चराक, त्यामुळे तेंचें हें अभिनंदन करता. तशेंच त्याच प्रमाणे तेंचो पुराय स्टाफ, डायरेक्टर आसात किंवा बाकीचे सगळे स्टाफ आसा तेंचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तशेंच अभिनंदन करता आसतना जी Goa agriculture policy, Amritkal policy सुरू जाली त्या बद्दल माननीय मंत्र्यांचें, तशेंच ही पॉलिसी करपाक लागून ज्यांच्यांनी काम केलें डॉक्टर नंदकुमार कामत, तशेंच डायरेक्टर आमचे एग्रीकल्चराचे आनी पुराय स्टाफ, ज्यांच्यांनी ही गोवा अमृतकाल पॉलिसी लॉन्च करपाक ज्यांच्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन केलें आनी हेजो फायदो आमच्या सगळ्या कलिकांनी आतां उलयल्लो आसा. ऑनरेबल आमदार श्री विजय सरदेसायन उलयल्ले आसा की कशी ही पॉलिसी फायदेशीर आसतली. तर ह्या पॉलिसीचं जे लॉन्चिंग जालें त्यामुळे हांव माननीय मंत्र्यांचे परत एकदा मना पासून आभार मानता. स्पीकर सर, आमच्या मंत्र्यांनी जे सहकार्य आमच्या मयेच्या मतदारसंघाक दिल्लें आसा त्या बद्दल जे आमचे बांद आहा हे जे जीर्ण जाल्लेले बांद खाजन शेती करपाक लागून हे बांद रिपेर करपाक घेतले आनी ह्या 3 वर्साच्या कालावधीन 6 बांद almost spending 30 crores rupees आनी ह्या बांदाचें काम पूर्ण करून दिल्लें आसा. त्यामुळे आमच्या मये मतदारसंघातल्या शेतकारांक एक मोठो दिलासो मेळ्ळो आसा स्पीकर सर, आनी ताका लागूनय हांव मंत्र्यांचे खूब आभारी आसा. तशेंच स्पीकर सर, मंत्र्यांनी जी लॉस ऑफ क्रॉप ही जी येवजण आमच्या शेतकारां खातीर जी ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आहा ही चालू दवरलेली आसा आनी गेल्या वर्सा जे खूब पावस पडलो, नॅचरल कॅलामिटी जाली, जे लॉस ऑफ क्रॉप जाले, ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक हेजो लाभ जालो आनी आयज थोडेशे जे कितें उरलेले आसा तेजोय बी लाभ जातलो. तशेंच स्पीकर सर, जे सपोर्ट प्रायस आमच्या भाताचेर मेळटाले ते वाडोवन आयज दिल्ले आसा आनी एक आमकां जमेची गोश्ट कितें आसा की आमच्या गोंय राज्यान जे केंद्र सरकार जी सपोर्ट प्रायस दिता तेच्या पेक्षा 2 रुपया सुबेस, म्हणजे जर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची 28 रुपया आसा जाल्यार आमचे 30 रुपया अशी जी सपोर्ट प्रायस मेळटा त्या बद्दल हे जे सपोर्ट प्रायस दिल्ले आसा त्या बद्दल आमच्या डिपार्टमेंट आनी आमचे माननीय मंत्र्यांचे हांव खूब आभारी आहा. स्पीकर सर, ह्या क्षेत्रान थोडेशे डिमांड्स जे आमचे आसा ते हांव माननीय मंत्र्याच्या फुडें हाडूंक सोदतां. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी ही आमच्या गोंयांत मेळटा, कोणाक मेळटा? जे भाटकार आहा तांकांच मेळटा, जे टेनंट आहा तांकां मेळना. म्हणून आमच्या ह्या भागांतल्या शेतकारांची जी व्यथा आहा ती केंद्र सरकारा मेरेन पावोवची आनी जे जमनीचे आमचे जे कागदपत्र आसा तेजे टेनंट सुद्दां आसा जाल्यार ताका ती मेळची अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन विनंती करता. तशेंच आमच्या पर्टिक्युलरली मये मतदारसंघान जो प्रांत आमच्या गोवा सरकार म्हणून आसलो तितून जे 114चेर स्वताचें जर नांव आहा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ओकुपंट कॉलमान आसलो जाल्यार ताका ते कृशी कार्ड सुद्दां करपाक मेळना. म्हणून हो सुद्दां एक विचार आमच्या माननीय मंत्र्यान लक्षांत घेवन हें करचें अशें स्पीकर सर मागता. स्पीकर सर, हँडीक्राफ्ट आनी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन जे आमच्या गोंयांत बरे तरेन आमच्या कलाकारांक वाव दीत आसा. आमच्या गोंयांत जायते मुर्ती कलाकार आहा, जायते क्ले आयडल्स आहा करपी कलाकार आहा, हेंकां जर वाव दितलो जाल्यार एक माती कला बोर्ड स्थापन जावपाक जाय अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन आनी ह्या सभाघरा कडेन विनंती करता. आमची मागणी अशी आसा की स्पीकर सर, जे कला आमच्या गोंयकारांच्या भितर आसा तिका वाव दितलो जाल्यार आयज आमचे गणेश मुर्तीकार आसा हांकां खंय तरी तेंचे पारंपारीक धंदो आसा हो टिकोवन दवरपाक जाय जाल्यार तांकां आयज सरकारान प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. आयज जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे ज्यो मुर्त्यो येता भायरसून राज्यांसून हाडटा आनी हांगासर सेल जाता आनी आमचे गोमंतकीय जनता सुद्दां ती हमखास वापरता, ही वापरची न्हू हरशीं, पण आयज लोकांच्या भितर जो एक ट्रेंड जाल्लो आहा प्लास्टर ऑफ पॅरिसचो मुर्त्यो घेवन सुद्दां आमी चतुर्थी साजरी करूंक शकता म्हणून हो ट्रेंड बंद करचो आनी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान हे फुडाकार घेवचो. तशेंच आमचे जे ह्या कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष आसात आमचे मित्र श्री प्रवीण आर्लेकर यांचे हांव आभार मानूंक इच्छिता, कित्याक तेंच्यांनी जे निडींग मशीन आसा ती एवरी इयर माती मळणीचें मशीन जें आसा तें आमच्या कलाकारांक सगळ्यांक दिल्या नंतर हें काम खुबशें लेबरियस वर्क जें आसा तें खूब बरें जाता आनी हेजो लाभ आमच्या कलाकारांक खूब मेळटा. स्पीकर सर, सिवील सप्लायचेर उलयता आसतना एकूच हांव डिमांड करपाक सोदता, आमचे जे फेर प्रायस शॉपकिपर्स जे आसले तेंच्यांनी काही तेंपा पयलीं हो बरो आपलो बिजनेस पूर्ण वेळ आपलो बिजनेस म्हणून एक्सेप्ट केल्लो, पूण आयज अशें जाल्लें आहा की हेजेर तेंचें जें इनकम आहा तें खूब कमी जाल्लें आहा. पूण सरकारा कडसून जें अनुदान मेळटा, जें तांकां मेळटा अनुदान तें खूब कमी आसा, हेका वाडोवन दिवचें. आज आमच्या ह्या सिवील सप्लायचे मालक थोडेशे ग्रॅज्युएट आसता, हे ग्रॅज्युएट लोकांनी गव्हर्मेंट जॉब सुद्दां सोडून हो धंदो आपलो एक फूल टायम बिजनेस म्हणून एक्सेप्ट केल्लो, पूण आयज तशें बिजनस ना जाय सर आनी त्यामुळे तेंचे जे इनकम आहा ते कमी जाल्लें आहा. म्हणून सरकारा कडसून जें मेळणारें अनुदान तांकां वेळोवेळी मेळचें आनी तें वाडोवन दिवचें. आमच्या सरकाराक म्हाका खात्री आसा माननीय मंत्र्यांनी हेजो दखल घेतलेली आसा आनी हे वाडोवन दिवपाक लागून आमचें सरकार काम करीत आसतलें. Thank you speaker sir. Honorable Leader of the Opposition. Speaker sir, just first of all, I would just like to give a personal explanation under Rule 281. The Honorable Speaker, with your kind permission, I rise to make a personal explanation. Nobody has asked me to do this, but I owe it to myself and to the House as a responsible MLA of this House. During the proceedings of this House, in a moment of deep anguish and protest against certain statements made by the Honorable Chief Minister, I tore some papers. Upon reflection, I realized that my thoughts and actions were driven by emotion and political disagreement, were inappropriate in the sanctity of this House. So therefore, respecting the sanctity of my of the House, I offer my unconditional and sincere apology to the Chair of the Honorable Speaker, to you, and all the respected members of this House. Speaker sir, speaking on demands, agriculture, demand number 64, जेन्ना स्पीकर सर एक मेन्शन करपाक जाय एग्रीकल्चराचेर, जे it takes me to the 1961, जेन्ना 60 to 70% of Goa's population was involved in agriculture. शेती इंतू 60-70% पॉप्युलेशन आमगेलें आसतालें. आनीक आज जरी तर चोयल्यार speaker sir, agricultural land in the state has already gone out of cultivation and it is progressively put to non-agriculture use. Speaker sir, हें जाता because primarily because of migration from of families from villages to towns could be a major factor. Both within the state, interstate आनी migration overseas. त्याच पद्दतीन स्पीकर सर, जें रेकलस कन्वर्जन जाता, खास करून शेती land change in use at the drop of a hat आनी alienation of land from locals हे मेजर फॅक्टर आहाय कित्याक शेतकार भाव आज हे शेती करपाक सोदना. आनी एक परसेप्शन जाता की एग्रीकल्चरान प्रॉफीट ना, प्रॉफिटेबल ना. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता we have the most senior and I have high regards for the minister having this portfolio, and he brought in this agriculture Amritkal policy. But speaker sir, आज जरी तर चोयल्यार गोंयांत 1400 square kilometers belongs to the agriculture area, out of which 1200 belongs to the state government and एक 200 belongs to is owned privately. पूण आज रिपोर्ट चोयल्यार स्टेट फॉरेस्ट कवर हें पळय आहा, हें 22% आज देंवलेलें आसा tree cover in the recent years. आनी हें ministry of statistics programme implementation हेमी हे आमकां हे डेटा दिलेलो आहा. Goa's tree cover that was 334 square kilometers 2010 2011, आज 258 square kilometers जाला by 21-22. आज 76 square kilometers over a decade today represents 22% of drop from the peak coverage. Speaker sir, एग्रीकल्चराचे budget आहा 306 कोटी रुपया आनीक एक म्हाका दिसता it is not the government's financial assistance, I am not blaming you, but it is the government's will with the way lands are being converted, this should be put in place first to support the agriculture in the state. आज स्पीकर सर, सरकार ज्या पद्दतीन the agriculture sector, yes, it is in a bad state, but the government wants to show की सगळें ह्या खात्यांनी बरें आसा म्हणून. तुका तुगे डायरेक्टर बरो मनीस, बट स्पीकर सर म्हाका दिसता big provisions to attract several schemes. When we look at Goa Amrit Kaal agriculture policy, आनी तेजो एम आहलो की एग्रीकल्चर सेक्टराक ट्रान्सफॉर्मेशन हाडपाक. आज मुखेलमंत्री जेन्ना एक सायडीन the main policy states की conversion of agriculture fields designated as rice, ker, khazan हें प्रोटेक्ट जातलें म्हणून. सो म्हाका दिसता मेन एक मुद्दो म्हजो की हेजेर तुगेलें तुगेले तुकडे कितलो रिकॉर्ड आसा जी ही शेती कन्वर्ट जाता, it also comes under you. Speaker sir, reality on the ground is that the government today is converting most of the zones, coastal zones, NDZs, सगळे एरिया हे कन्वर्ट जाता. आज ज्या पद्दतीन हो घोडो धांवता, हो घोडो ज्या पद्दतीन धांवता फूल स्पीड, बेजिकली म्हाका दिसता we need to see what is its implications on Goa's agriculture sector. आतां 10 कोटीचें इम्प्लिमेंटेशन करपाक तुका बजेटरी प्रोविजन दिलेलें आसा आनी Goa based ICAR, that is the Central Coastal Agriculture Research Institute, this has prepared a vision document for the year to assist in the implementation of the policy. Speaker sir, आज सरकार एक सायडीन proposes special consideration for agro tourism. आतां हें agro tourism it seems to be पेपराचेरूय आयकूं येता, हेजेर how much will it see the light in the day. हें एग्रो टुरिजम पण पॉलिसी आसा, हेजेर ह्या डिपार्टमेंटान कितें केल्लें आसा. आज थोडेशे भुरगे, तरणाटे भुरगे, यूथ हेमी हें एग्रीकल्चर सेक्टर सिरियसली घेतलेलें आसा, because it is of their resourcefulness, because there is absolutely no assistance आज फ्रॉम the government. आज स्पीकर सर, आमकां बजेट स्पिचान agriculture produce export development authority ही एक्टिवली एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक हें आसतलें म्हणून सांगलां आनी फोकस आसतलो म्हणून सांगलां ऑन the agriculture export करपाक जे प्रोजेक्ट आहाय. पूण आज स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें प्रोड्यूस करपाची खूब खूब गरज आसा and we need to produce these crops in a big way. You yourself come from an agricultural background, but the announcement of this export is nothing but ornamental, absolutely no value. Because सरकारान गेलते वर्साक कितल्यो काणयो सांगल्यो, मुखेलमंत्रीन आमकां काणयो सांगल्यो. एक एग्जाम्पल, एग्रो फूड पार्क. आतां हे एग्रो फूड पार्क आमी जे सांगलें की इंडस्ट्रियल इस्टेटान हाडटलो म्हणून, सीड प्रोसेसींग आनी स्टोरेज युनीट ही एला फार्माक येतली म्हणून कितली वर्सां जालीं, हेजें डिपार्टमेंटान कितें केलां on the ground it is nothing. आज new assurances, cashew development board, coconut development board, आंबो डेव्हलपमेंट बोर्ड हें अनावन्स केलां. पूण स्पीकर सर, मिनिस्टरान हांगा सांगपा जाय हेज्या फुडें, हेजे पयलीं जें seed processing and storage unit Ela farm, agro food park, हेजें कितें जालां? Speaker sir, when we talk about few success stories, आनी म्हाका दिसता it I have to mention Sanjay Patil, एक गोंयकार शेतकार आनी एका पद्मश्री 2024 मेळ्ळेलें for his contribution in natural farming आनी zero energy micro irrigation system. पूण स्पीकर साहेब, म्हाका दिसता हीच स्टोरी आमच्या भुरग्यां मदें ही डेव्हलप जावपाक जाय. It is successful story. आज म्हाका दिसता community efforts, what is the efforts that the government is putting to revitalize J unused paddy lands आहा, what is the effort that they are doing? There are very few pockets left. Speaker sir, सुरवातेक आज जेन्ना क्वेश्चन our जाले त्या वेळार हांवें मंत्रीक विचारलें की लक्ष ह्या डिपार्टमेंट आसा आसा की इनकम डबल करपाचें. सो म्हाका दिसता everyone in this house will be happy, but what is the exact status? जेन्ना प्रोविजन तुका 30 लाख 30,630 लाख हें दिलेलें आसा, 18% तुका बजेट सुबेज दिला. तूं सदांच म्हणटा पयशे जायते आहाय म्हूण, बट स्पीकर सर, जरी तर LAQ चोयल्यार we see a different picture. आज अश्योर्ड प्रायस जो पळय आशिल्लो, आमी एनेक्शर 1 एलेक 46 हेजेर हें प्रस्न घातलेले 22 to 25. आतां हिंगा फक्त 5-6 आयटम दिले तुवें, the details of the projects which you are giving assured price, काजू, arecanut, oil palm, paddy, coconut, cashew. आतां हितूंतल्यान फक्त 2 रुपया वाडयला फॉर पेडी, आनी हें वाडयल्लें केन्ना? 2023. आतां स्पीकर सर, इतलें इन्फ्लेशन जालां, इतलें सगलें वाडलां. Today edible oil is from 60 rupees has been increased to 140. तांदूळ 1 किल जो 35 रुपीज आसलेलो तो आज 75 रुपीज जाला. पेट्रोलूय वाडलां, सगलें वाडलां. But speaker sir, Everything has increase, but हे सपोर्ट प्रायस जो पडटा तांकां दिता, why have you not increased it? म्हाका दिसता it is high time. पयशे जरी तो डिपार्टमेंटा कडेन चड आहाय जाल्यार हें शेतकाराचें इनजस्टीस कित्याक? Because आज म्हाका दिसता तेन्ना शेतकार तेईसा ऑलमोस्ट 2-3 इयर्स फकत पेडीचे तुवें इनक्रीज केले 2 रुपया. दुसरें जरी तर चोयल्यार सगळे तेशे आहा. 2022 जे लिस्ट आहा 5 वर्सां तितले सपोर्ट प्रायस आहा, कांय इनक्रीज जालें ना. स्पिकर सर, एक प्लांट प्रोटेक्शन, जेन्ना प्लांट प्रोटेक्शनाचें उलयतना speaker sir, assistance for crop protection in this agriculture department. आतां ह्यो स्किम्यो ज्यो आहाय स्पिकर सर, हें agriculture friendly so that they can avail the benefits. आतां कमर्शियल क्रॉप आहा, कोकनट पॅकेज प्रोग्राम आसा, हेंकां एनकरेजमेंट दिवपाक जाय, कित्याक हें ट्रेडिशन आमचें डे बाय डे हें देंवत आसा. आज स्पिकर सर, मुखेलमंत्री is on record की 100% प्रोक्युरमेंट ऑफ लोकल वेजिटेबल्स. पूण ही भाजी आज चड बेलगांवच्या गांवांत येता. आमच्या गोंयची भाजी हें केन्ना ही रियलिटी जातली, केन्ना ह्या शेतकारांक कोण एनकरेज करता? स्पिकर सर, आज नाल्लाचो वेल्यू वाडलेलो आसा, पूण जे कोकनट प्लकर्स पळय ते हुंय चड मेळनाय. ही trade speaker sir, we are going to lose this trade. So गव्हर्मेंटान डिपार्टमेंटान केसली एफर्ट घातलेली आसा. संजीवनी शुगर फॅक्टरी तुका खबर आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरागेर स्वप्न. आज शेतकार भाव थिंगा, शेतकार भाव सदांच आमकां हो प्रश्न मांडपाक लायता. Although it comes under WRD minister, but it is linked because they are farmers. आज हें भाऊसाहेब विजन, तांकां एक इथेनॉल प्लांट जाय आशिल्लो, ते शेतकारांक घेवन हेजेर सोल्युशन काडपाक जाय. खूब खूब गरज आसा. You know दीस कारखाना, you have headed दीस. आनी म्हाका दिसता आज the government ह्या शेतकाराच्या इंट्रस्टान you all have to take this very very serious. मुखेलमंत्रीन पयर स्टेटमेंट केला की ह्या 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर हें कारखानाचो टेंडर जातलो, इथेनॉल प्लांटाचो टेंडर जातलो. सो म्हाका दिसता एक खूब खूब गरजेची वस्त. आज गोंयांत जे फार्म आनी ऑफिसीस आसा, there are 7 agriculture farms, but speaker sir, it is sad to see the numbers. आज how can this function without a staff? Staff is very less. Existing but ते स्टाफ तुगे आहाय ते सगळे तुमी BLO duty घाताय. ते BLOचे हांव आज उलयना, ते दुसरें कितें मॅन्युपुलेशन जाता ओ whatever, that is secondary, but most of your staff is going for BLO duties assign केलेले आसा. आतां जेन्ना स्टाफ जरी तर हें इलेक्शना काम करपाक गेले पयलीं सद्या म्हाका दिसता हें शेती काम will be suffered. कितले वेकंट पोस्ट आसा, वेकंट पोस्ट जरी तर चोयल्यार स्पिकर साहेब, 46 सँक्शन स्ट्रेंथ स्टाफ आसा about assistant agriculture officers, but only 26 are filled. 20 posts are vacant, out of which 17 posts have to be filled by promotion. When will you do this? This is very important because म्हाका दिसता government is not only depriving below rank staff, but also those candidates who can fill the vacuum who have to be promoted. Because 50% staff is not filled, how can the agriculture department function? Very simple. Because म्हाका दिसता if this is a lethargy, do we expect the officers to reach the farm every day? Farmant, I'm talking only about the farm. How can they, this, I mean, मुखेलमंत्री, this is a very serious thing. सगळे तांकां BLO duty घातलेली आसा. How will they work? Speaker sir, how will the schemes go to the farmers? शेतकारांक ही स्कीम कितको मेळटल्यो? Speaker sir, म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें, पूण म्हाका दिसता we are collapsing this system. एक सायडी तुगेले अमृत काळ पॉलिसी आनी तूं ओपन उलयता की लोकांनी भाट विकपा बंद करपा जाय म्हणून, लोकांनी शेती शेतांत वचपाक जाय म्हणून. आतां स्पिकर सर, प्रश्न असो आसा की एक सायडी तुगेली पॉलिसी ऑफ अमृत काळ एग्रीकल्चर म्हणटा व्हेरी सिंपल कन्वर्जन शेती आनी सगळी भाट सांबाळटले, दुसरे सायडी TCP सगळे कन्वर्जन करून उडयता. सो हें तुमगेलें चर्चा जायना काय कितें? Speaker sir, LAQ 14C natural farming हेजें हेजें इम्प्लिमेंटेशन म्हाका दिसता इनिशियल स्टेजीचेर आहा म्हणून हें म्हाका सांगलां. LAQ 14C हेजेर सरकाराचें कितें डिसिजन जालेलें आसा? 13 वर्सां what have you all gain? स्पीकर सर, कितल्यो स्किम्यो जे जावं revitalisation of khazan land, manures, fertilizers, assistance for crop protection, interest subsidy on loan for agriculture allied activities. Because म्हाका दिसता हे सगल्यो स्किम्यो सगळे शेतकाराक पावना आनी तुका ते स्टाफ ना. कित्याक स्टाफ ना when there is so much staff strength left? Because म्हाका दिसता आज पार्ट ई ऑफ 2B म्हजो रिप्लाय की, and this is also very very, हें आमी गेले ते वर्सा पासून सांगलेलें, तुवें हें पेमेंट कोत म्हूण सांगलेलें. सबसिडी स्किम्स टू फार्मर्स, आतां 5422 फार्मर लिस्ट केलेले आहाय. 289 पेजीसाचो तुगेलो आज आन्सर आहा. हावेवर स्पीकर सर, फक्त 570 हांकां पयशे मेळ्ळे आनीक 5422 शेतकार भावां मदें हें जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर, पेंडींग आहाय फ्रॉम 2019. सो हे कित्याक पेंडींग आहाय? स्पीकर सर, म्हाका दिसता हेजेर खूब खूब मंत्र्यान लक्ष घालपाक जाय. आज फूड ग्रेन यील्ड आज गोंयांत जरी तर एक एग्रीकल्चर सेक्टर जरी तर चोयल्यार comparative to any other sector, speaker sir, हेजेर the food grain yield in Goa has reached at 2585 per hectare. पूण हें जरी तर आमी पंजाबच्या गांवांत कंपेर केल्यार पंजाबान जाला 4800 पर हेक्टर. आज काजूचो कवर जो गोंयांत आहा approximately 55,302 hectares आनीक 27,000 टन पर इयर हें प्रोड्यूस जाता. But speaker sir, although this is a GI tag आनी एक high value horticulture crop, because of production दक्षिण गोंयांत काजूचे 50% ड्रॉप जालेले आसा. One second, Honorable Leader of the Opposition. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor say ayes. Aye. The ayes have it, the ayes have it. You may continue. Because so दर हे म्हाका दिसता क्लायमेट चेंज जावन this is a warning signal and we should be with prejudiced favour of agriculture. Speaker sir, आज जी गोंयची आयडेंटिटी आसा, जी इकॉलॉजी आसा, जी रुरल हेरिटेज आसा, आमी म्हाका दिसता we should not preside over its death. It is with this in mind, speaker sir, there are 5 assurances that I propose and I demand that the Honorable Minister looks into. Number 1, एक professional management of khazan lands. Speaker sir, हे आमगे शेतकार भाव हे शेत कित्याक रोयनाय, कित्याक हे they have to abandon this half the way because of the weak incentives. Weak incentives, the failure to maintain, protect the barns and the sluice gates. आतां खजान लँड रिस्टोर करपाक is not a one-time engineering project. It will take years, but speaker sir, the government should facilitate एक structured leasing, provide technical आणि financial support. हो एक डिमांड आसा. दुसरो डिमांड स्पीकर सर, जे agriculture operation in non mechanizable areas, आतां तुमी 50% सबसिडी दिता for farmers who use machinery for transplanting आनी harvesting, but those who rely on manual labour हांकां speaker sir, they receive no financial assistance. म्हाका दिसता की एक पॅकेज टू these cultivators जे मॅन्युअल ट्रान्सपोर्टींग करता, जे बुलॉक ड्रोन प्लाविंग करता आनी हार्वेस्टींग, हांकां तुवें चोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तिसरो हांव डिमांड करता की टू अडॉप्ट एन इन्फॉर्मेशन आनी एक कम्युनिकेशन टॅक्नॉलॉजी. आज स्पीकर सर, नमो ड्रोन दिदी हें पड एक इम्प्लिमेंट करपाक हें हो सरकार फेल जालेलो आसा. Empowering woman self help groups, direct sales of म्हाका दिसता farmer friendly, you can have also have an mobile app. सगल्या कडेन हे एप आसता स्पेसिफिकली शेतकारांक आनी कंज्युमर डायरेक्ट सेल जावपाक जाय. Because I would say this is the need of the hour with this digital subsidy tracking system. हें म्हाका दिसता we need to look into communication and technology because everything is heading towards IT. Speaker sir, जे चवथो डिमांड आसा की कोलॅबरेट एक land pooling for fragmented holdings. Speaker sir, 80% farmer आज गोंयांत शेतकार भाव are marginal. आनी when I say they are marginal, they less than 1 hectare land, 80% of the people are. आनी 10% are small holders holding between 1 to 3 hectares. The solution is viable through community farming. म्हाका दिसता एक्झिस्टींग स्किम्स पळय आहाय, they have failed हांकां एकठांय हाडपाक. We therefore need a fresh driven approach. Speaker sir, पांचवो पॉयंट जे there is to be a road map, a road map to the go vision of the Goa state agriculture policy. म्हाका दिसता ही पॉलिसी जी तुमी केलेली आसा, I congratulate you, but म्हाका दिसता जायते एक्शनेबल रोड मॅप आसपाक जाय. तितून तालुका वायज डिस्ट्रिक्ट लेवल एक इम्प्लिमेंटेशन प्लॅन, दुसरें कसल्यो टायमलायन थिंगा डिफायन केलेले ना, क्लॅरिटी ना बजेट अलोकेशनाची, असायनमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ना डिपार्टमेंटान. सो स्पीकर साहब, म्हाका दिसता ही पॉलिसी बरी आसा पूण ती पेपराचेर उरतली विदावट एक्झिक्युशन. आनीक स्पीकर सर, एक बजेट एलोकेशन जरी तर तुवें चोयल्यार तुगेले budget allocation for the agriculture is only 2.5% of the state's total expenditure. National average is 5.9%. So तुका दोबरादान मुखेलमंत्रीन आनी पयशे दिवपा जाय to promote this agriculture compare to the national figures. मुखेलमंत्रीन 2020 ह्या वर्साक अनाउन्समेंट केलें 410 कोटी रुपया would be allocated to establishment of an organic farming university in Goa over a period of 5 years. म्हाका दिसता हेजो स्टेटस कितें, what is the status of this? In 2020 he promised this. Speaker sir, निमाणे आमचे we need to nurse the Goa brand, जे काजूची फेणी आनी काजू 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 बियो ह्योच म्हाका दिसता cannot elevate us as the Goa brand. जी वांयगीण, मिरसांग काणकोणची, ओलसांडो सालिगांवची, अणसां मंगेशीची, हें प्रमोट करपाक जाय. It is only if the ministry of agriculture works on these issues, the problems of growers, and this can image as a Goa brand. आतां स्पीकर सर, 5 मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर, जे हँडीक्राफ्ट आनी टेक्सटायल हे म्हाका दिसता जे सबसिडी लोकल पॉटेजाक दिवपाक जाय, गोणसा दिसाक तेजे हुणे जे एक पर्चेस करपाक जाय, क्ले मिक्सचर मशीन हे म्हाका दिसता idol makers have to be provided well in advance. दुसरें स्पीकर सर, सरकारान जो एक प्रपोजल घातलेलो आहा कुणबी क्लॉथ, आनी जेन्ना Kunbi cloth to make government school uniform in a phased manner, हें म्हाका दिसता मुखेलमंत्री whether you have check the feasibility study of this durability. When I say, Speaker sir, durability, wear and tear of this particular cloth for school uniforms, this could be, or whether this is just another populist announcement. Speaker sir, last demandache civil supplies ache ulaytana ह्या सरकारान propose केलेले आहा to modernize हे सगळे गोडाऊन पळय आहाय, हे मॉडर्नायज करपाक सिव्हिल सप्लायन सांगलेले आहा. हितून कन्वेयर बेल्ट, हितून फॉकलिफ्ट्स, हितून वेस्ट रिडक्शन मेजर्स आनी CCTV camera हाडपाक. स्पीकर सर, पूण माननीय मंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां, लास्ट मंथ थोडो वारो येयलो आनी roof civil supply godown Kurti Ponda हिंगा तुगेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन थिंगा सगलें उदो भितर सरलें. Speaker sir, this structure was built just 5 years ago, but it was completely waterlogged. This raises the issue, Speaker sir, of this wall stability and damage to the stored food grains. Because sir, several in the past, Speaker sir, आसा आनी ते कितें जालां पत्र्याच्या वाऱ्यान उबोवन गेल्या, थंय एक माल बील कांय ना आमचो न्यू गोदाम ना पूण old old new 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 old old पत्रे आयले ते कितको गेले इतले बेगीन न्हू? कितें पत्रे कितको उडोवन गेले ते वाऱ्याक विचारचें पडलें. बरें तापमान चड. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता जस्ट स्पीकिंग बॅक हे fair price shops, these were found massive quantities of substandard rice आनी it was infested with maggots, mites आनी फंगस. आनीक खूब खूब गरजेचें आसा आख्खे गोंयभर हे गोडावनाचे नेसेसरी रिपेर करपाक. गोंयभर आतां एका कितलो खर्च जातलो, हायजिनीक मॅनरान हें जावपाक जाय. Speaker sir, fair price shops J they are increasing, but हुंय ना हुंय तांकां क्लोजर जाता ड्यू टू फायनान्शियल चॅलेंजीस. आज सरकारान कसली प्लॅन इनिशिएट केलेली आसा whether you are planning to merge these outlets. I feel amalgamation is not the solution to this. Speaker sir, सरकारान should understand the root of the problem and find the solution. Civil supply, grain spoilage, infestation, rotting of food grains due to negligence, theft of food grains, absence of audit of godown. ना ऑडिट केला गोडावनाचो, कितले अनसेफ आसा, कपॅसिटी अँड मेंटेनन्स, आनी खूंय डिजिटल मॉनिटरींग ना, सगळे मॅन्युअल जालेले आसा. Because म्हाका दिसता, I demand की एक ट्रान्सपेरन्सी आसपाक जाय in the working, monthly publication आसपाक जाय in the monthly allocation, fair price shop distribution on a public dashboard, digitize the PDS supply chain. Because J PDS system आसा and you all were pioneers in the in before. आतां मुखेलमंत्री म्हणटा तुमी कांय केलें ना म्हूण, तेजें हांव उलयना. पूण स्पीकर ह्यो सगल्यो स्किम्यो इतली वर्सां चलताल्यो, बट म्हाका दिसता repeated failures both about administrative आनी ethical by the department. Today लोकांले ट्रस्ट इरोड जालेलें आसा. Basically we cannot, you all cannot put the food security in such type of a situation. म्हाका दिसता एक अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय, इमिजिएट रिफॉर्म्स हाडपाची गरज आसा. तेजे लागून, Speaker sir, I demand that the government must address this non-viability crisis and safeguard the PDS in Goa. Approval, एक compensation to FDS dealer scheme, हितून स्विफ्ट इम्प्लिमेंटेशन जातलें हें तुवें करपाक जाय. अर्जंट फायनान्शियल रिलीफ तूं हे फेर प्रायस शॉप ओनर्स, रोखडेच तांकां पयशे मेळपाक जाय. पेंडींग ड्यूज तेंगेले कितले पेंडींग आसा हें म्हाका दिसता मंत्रीन सांगपाक जाय, रिलीज करपाक जाय इमिजिएटली. जे रिविजन ऑफ जे कमिशन तांकां मार्जन मेळटा, हे margin periodically you have to basically update. आज सगळें वाडलां, तुका खबर आहा कितू सगळें वाडलां, पेट्रोलूय पावलां आनी कितें. काँग्रेसाच्या टायमार 50 रुपया आहले, आज 100 रुपया जाला, सगळें वाडलेलें आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता with this I expect the honourable minister also to engage with J stakeholders, consultation between all Goa consumers of cooperative society and fair price shop owners. हें खूब गरजेचें. With this, Speaker sir, I end and I expect the honourable minister to answer. Thank you, Speaker. Time. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion moved by my name. Speaker sir, demand 64, agriculture. Speaker sir, when we refer to our farmers as Annadata, the providers of food, and it is our responsibility of the government to extend maximum support to them. However, we do not see that much of support provided to the agriculture department. Speaker, हांव कितें सांगता, मुद्दम हांवें तें हें हाडलां. म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, I just want to give to the honourable Chief Minister. तूं उगडास करपाक हाडलां हें एक कारण आहा गे, तुगे फोटो बी ना भरपूर तें कृषी घर इनॉग्रेट केल्लें तें. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान चुकला. म्हाका सगळ्यांक सांगता आसतना तो कॉन्ट्रॅक्टर तो तुगे कोण शिवम इन्फ्राटेक म्हूण आहा तुगे, आनी तुगे फोंडेचो तो, आतां डिटेल काडा, तुगे पोंडाचो, तुगल्या मतदारसंघाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो. So just see, honourable minister, तूं भायलो म्हणटा तो, तो तुगे फोंडेंचो गांवचो शिवम इन्फ्राटेक म्हूण. एक दुसरे तुमगे आं, सो ते मातशें चोय तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो. Speaker sir, why am telling this? He facility तूं समज तरी आमगेल्या केपें आहलोली हे कृषी घराचे, म्हाका दिसता आमगेल्या केपेंच्या कुडचोरें, सांगें हे वाठारान फार्मर्सांक बऱ्या पडटाली. So I am just making this point so that government is serious with the agriculture department. Speaker sir, जेन्ना जायत्या फार्मरांक लॉस जाता because of weather, आमगेले पयलो पावस येता वो आनी कितें कसली एक इन्सेक्ट लागता, म्हाका timely support to the farmers is very important. जायत पाट कितें जाता, वर्सां वर्सां तेंगेले ते पयशे मेळनाय. म्हाका दिसता म्हगे मतदारसंघात ऑलमोस्ट एक 25-30 applications are pending. So I urge the government, honourable minister and the director who is doing a good job, बाब संदीप आनी आमगे झेडिओ बाब गांवकार, दोगांयनी हांव I just ask them, request them, जे आमगेले जे पेंडींग जे कंपेन्सेशनाचे ज्यो फायल्स आहाय, just see that it is been process आनी तेगे कितें आहाय ते पयशे मेळपाक. स्पीकर सर, वॉटरशेड प्रोग्राम म्हणा आनी our three panchayats are covered, Morpurla, Fatorpa आनी बाळ्ळी. सो आज the honourable minister आमगेल्या हे बारशें जे एरिया आहा ते वॉटरशेड अंडर प्रोग्रामाक घे. कित्याक जायत फावटी कितें जाता, लोकांक दिसता अरे तूं बाळ्ळी झाड दिता वॉटरशेडा अंडर, फातोरपी दिता, मोरपिल्ला दिता, बारशें मेळना म्हूण. आनी एक पाट एलिगेशन जालें आमदारान बंद केलें म्हूण आपणा एक खंयच्या एक सुबदोळ एक वॉर्डान दिना म्हूण. सो I अर्ज, आनी म्हाका दिसता आमगेलो डायरेक्टर भरपूर जाणा, हे गांव सगळे जाणा because he is from there. Barse वाठारान हे वॉटरशेड अंडर घे आनी तांकां हे सगळे कितें फॅसिलिटी जाय त्यो दिवपाक म्हाका दिसता हें चड गरजेचें. स्पिकर सर, जेन्ना म्हाका दिसता previous minister speaker honourable speaker बाब तावडकर एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना एक स्कीम आशिल्ली, I think so before that Vishwajit Rane आहलो तेन्ना ही स्कीम काडली जे फार्मर्सांक एग्रीकल्चर मशिनरी ही जी हाडटाली ती तांकां they have to had to pay a subsidise amount आहा तो डायरेक्टली म्हाका दिसता तो डायरेक्ट तेगे कोण डिलरा वयतालो, they have to pay the balance amount. But मागीर बाब आमगेलो विजय मिनिस्टर आसतना तेजे फाटल्यान कोण मिनिस्टर येयले ते जाणा, म्हाका दिसता ही स्कीम तेणें काडली. आनी आतां कितें जाता हे स्किमी प्रमाणे you have to deposit a total amount आनी मागीर तुगे सबसिडी तुगेल्या एकावंटा येता. सो म्हाका दिसता ही पयली जी स्कीम आशिल्ली, पयली कशी स्कीम आशिल्ली तशें जाल्यार बरी दिसतली ऑनरेबल मिनिस्टर. कित्याक हे फार्मरांक गरीब लोकांक त्रास जाता 100% पयशे भरपाक, ते सबसिडी अमावंट ते सोड बाकी अमावंट आहा तो म्हाका दिसता तेमी पयशे भरून एक एक मशिनरी आहा ती घेवपाची ही सारकी गरजेची. Please see that this scheme which was there before परतून घालपाक 100% पयशे भरपाक जायना ते कडेन. सो जस्ट हे कित्याक केल्लें तें म्हाकाय खबर ना, बट पयलीं ती स्कीम आसपाक गरज आहा. स्पिकर सर, हे पाडेली हो पाडकार म्हण म्हणटाय, म्हाका दिसता आमगेल्या गोंया almost currently only 106 coconut pluckers are registered. आनी आज जर तूं सोदूंक गेले जाल्यार ते मेळनाय आनी चडशे आहाय ते लोक भायले. आनीक म्हाका दिसता तांकां एक स्कीम आली केरा सुरक्षा इन्शुरन्स स्कीम म्हूण, आनी तांकां हाल कितें जालें आनी तरी तरी समज अनफॉर्चुनेटली कितें एक समज तरी अपघात जावन तरी भायर पडले, म्हाका दिसता तांकां एक 7 लॅक्सा कितें एक तांकां इन्शुरन्स आहा. I think we should increase that 7 lakhs आनी मातशें वाडोवन दिवपाक गरज आहा. कित्याक 7 लाखां भितर कांय जायना, कित्याक आमकां गोंयकारूय न्हय आनी आहाय ते सगळे भायले आनी ते हें घेवन येताय आतां भोंवताय आनी एक एक माडा म्हाका दिसता 200-300 रुपया कितें घेताय ते म्हणटा हांव तेजेर उलयना. बट हे जे तांकां इन्शुरन्स कितें आहा तें म्हाका दिसता वाडोवपाक गरज आहा. कित्याक एक होवूय एक सकाळीं आमगेल्या पावर मिनिस्टर सांगतालो 20 लाख बीन मेळटाय म्हूण आमगे कोण मेल्ले तांकां इलेक्ट्रीक लायनमॅन हेल्परा बीन एटलिस्ट एक 7 ते एक तांकां एक 15-20 लाख तरी केले हाल जाय म्हूण कोण कोणें जीव दिना. बट अनफॉर्चुनेटली कितें जालें जाल्यार म्हाका दिसता पाडेल्यांक पाडकारांक म्हाका दिसता अमावंट तुमी वाडोवपाक गरज आहा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी लोकल आमगेले जे फार्मर्स आहाय तेंचेर उलयता हांव, म्हाका दिसता government has fail to provide proper market place. आमगेले हांव 3 वर्सां जालीं बोवाळ मारिता आमगेले हे तुका समज जाणा तुगे फोंड्या मेळटा नेचान ती तेवशी मेळटा, हांव मुद्दम वचोन हाडटा ती फोंडेची बाब सुदीन हाडटा आनी केन्नाय दिता आमकां. सो तेसली ह्यो जो आमगेली भाजी बिजी बारशें हे खोला ओ आमगे मोरपिलाय जाता न्हू ही खूंय आनी चडश्या काणकोणूय मेळटली सांग्याय मेळटा, हेंकां एक मार्केट प्लेस मागोता. आनी 3-3.5 वर्सां जालीं हांव म्हणटा एटलिस्ट हे आमगेले एस टी भाव बारीक समाजान येता गरीब लोक तांकां हायवे तर तूं चोयलो फ्रॉम काणकोण टू बाळ्ळी ते रस्त्या सायडीन रावता आनी जायत पळय सावरिको म्हणटा एक्सिडंट जाला, जायत जाण सिरियस जावन हॉस्पिटलान कोणाक जीवूय गेला आसतलो, थिंगा म्हाका दिसता एक मार्केट प्लेस तांकां दिवपाक गरज आहा. अजून सरकार मागोताय, अजून सरकार तेजे विचार करना. So I urge the government आनी एक हेजे खाजगीकायेन मागता एक सुवात तांकां बाबा ओनली फॉर these आमगेल्या फार्मर्सांक एक बरी सुवात मडगांव खंय तरी केली जाल्यार they can sell their products whatever vegetable. You have to make effort to provide them this facility. Speaker sir, हे जे आतां कृषी मित्र म्हाका दिसता आमगेले आहाय ऑलमोस्ट 39 कृषी मित्र हे आहाय, किसान मित्र आहाय. सो तांकां किसान मित्रांक म्हाका दिसता last so many years 10-12 years they are working on contract basis, they are been paid for 10 months, 2 म्हयने तांकां मेळना. So as they have to be made permanent. आमगे केपेंच्या मतदारसंघात 2-3 भुरगे आहाय आनी they had come to me. So I urge the government to take steps, कित्याक सरकार हेचा बरोबर बेनिफीट दिता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका हेजेर नदर घालून सगल्या 39 भुरग्यांक 10-12 वर्सां काम करता ते तांकां, कित्याक 10 months they are working, 2 months without pay, they are been they are kept idle at home. So please see that this Kisan Mitra हेमकां भुरग्यांक मातशें एब्जॉर्ब करून तांकां पर्मनंट स्टेटस दिवपाचो. स्पिकर सर, जेन्ना we talk about ही झाडां, 7 minutes मरे आम आम म्हाका रुलिंगाक आयलो आं बेस्ट जालें. सो रुलिंगाक टायम दिता तूं म्हाका, मुगे कामाय ते भाशेन कराय मागीर उलया. स्पिकर सर, जेन्ना झाडां, I thank the ZEO and the director. आमकां हो जाणा तुका हजारू मेळय, म्हाका सुबेज मेळय, आं म्हाका सुबेज मेळय. सो हजारान झाड दिलें, I thank you for that. आनी म्हाका गेले ते विका हांवें 7,000 हांवें काजू झाड दिलें आमगे 2 वा 3 पंचायतींक. ती काजूची रेट म्हाका दिसता आमी बोवाळ मान पयले पाटी 190 110 आलो, ती 150 रुपये जाल्या, 170 जाल्या. बट 170 लो ते पावना. मिनिमम एटलिस्ट मिनिमम म्हाका दिसता 200 रुपये तरी काजू बियांक प्रायस करपाचो मिनिमम सपोर्ट तुमी हो 200 रुपये तरी कर. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल कित्याक तूं सांगता पयशे भरपूर आहाय म्हणटा सरकारा कडेन, आतां तूं फाट सोनाका. This is your statement saying that पयशे सरकारा भिरांती ना म्हणटा. सो एटलिस्ट 200 रुपये कर, त्या दोन कळटलें तुका पयशे सुबेज आहा म्हूण. सो 200 रुपये तरी कर. सपोर्ट प्रायस फॉर कोकोनट आमगेल्या नालाक जावं सुपारीक हेवूय कर. हे बारीक लोक जे कितें अर्न करताय तेजेर तूं मातशें तांकां दुखय नाका, तांकां दी. स्पिकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट, पारोडा पयर आमगेले आमकां आपोवन येयले जाल्यार LOP आहलो, हांवूय आहलो, आनी तेंगेलो व्हडलो इशू जाला पास पयलीं येयलो हे पाटी म्हाका दिसता 12-13 तारखेर मायाचे पास येयलो आनीक तांकां तेंगेली आख्खी शेतां पिड्यार जाली, तांकां ती हार्वस्ट करपाक मेळोनाय. आनी कारण कित्याक तांकां हें कॅनला उदक म्हाका दिसता late in the month of January February पावता. Their demand is all these years म्हाका दिसता तांकां हें उदक बेगीन पण तूं your department has to coordinate with WRD and see that that water which is coming from that canal, that has to become येवपा जाय, but November, end of October, November. Otherwise कितें जाता, तुम फार्मरांक कांय आनी आनी कांय कोण. सो जेन्ना फार्मर आपणागे बोळान पयस मोण समज शेत रोयता आनी टायमार उदक पावना जाल्यार कांय फायदो ना. सो I demand Paroda आमकां दोगांक युरिकूय लागता, म्हाकाय लागता. You all coordinate with the WRD department आनी उदक तांकां October and or November first week उदक पावपाकूच जाय. अदरवायज शेतां पेड्यार जाता, कित्याक तेंगे शेतां पिकनाय आनी मागीर ती पास येता आनी ती पाड वयता थंय. So that is my demand, that this water has to be release to them in the month of October, November. Speaker sir, हांव बाब प्रवीणा गेलो देव बरो करूं म्हणटा. गेले ते वर्सा आमकां 2 पिओ मड मोल्डिंग मशीन दिली गणपती करपाक, तेणें 2 दिली, हांवें 4 हाडली. ह्या वर्सा हांवें ताका आनी 2 मागिल्ली, अजून मेळनाय. म्हाका दिसता ही आमकां वर्सा एटलीस्ट एक 2-3 दिवपाचे. I have given almost 6 machine, 2 डिपा म्हाका प्रवीण बाबान दिलें आनी 4 हांवें हाडून दिलें, बट एवरी टायम दिवपा जायना. सरकारान म्हाका दिसता आदार करपाक एटलीस्ट ह्या वर्साक आमकां आनी एक 2 वा 3, कित्याक गणपती बेगीन पावलो पावपा जालो आनी लोकांक म्हण तूं टायम ना. But this has to be done to us, कित्याक लोकल आर्टिस्ट जे आहाय तांकां आमी एनकरेज करपा जाय. स्पिकर सर, जेन्ना ही एग्जिबिशन बीन जाताय म्हाका दिसता इंटरनॅशनल लेवलार बीन खूंय एग्जिबिशन जाता, आमगे लोकल आर्टिस्ट खूंय पावनाय. इवन 11 जाली, 11 मिनटां हांव ऑपोजिशन आहा. अरे अरे आतां 12 जालें आनी 2 मिनट त्यो. टायमूय 11 जालो, 11 मिनटां 10 जाताय थिंगा आहाय, 10 जाताय थिंगा आहाय. खंयची घोड्याल काय तुमगे? मुगे घोड्यालाचे 10-20 जाली. स्पिकर सर, आज तरी बेगीन हे लोकल आर्टिस्टांक म्हाका दिसता लोकल आर्टिस्टांक खंय तरी सरकार फाटपडा एनकरेज करपाक. म्हाका दिसता सरकारान तांकां एक बरें एनकरेज, इवन तूं गोंय तरी समज एग्जिबिशन गोंयकार आमगे कोण दिसती पळय, सगळे भायल्यान भोंवताय. मूळ गोंयकारांक have to be protected, तांकां मातशें कितें तरी करय. स्पिकर सर, मंत्र्यान सांगलां तुमी जाल मरे सिव्हील सप्लाय, सिव्हील सप्लायजाचेर म्हाका सुद्दां हे रेशन कार्डा लागून जायत रावता. आमगेले एक शेख म्हूण आमगेलो ऑफिसर आहा, is doing a very good job in Quepem. आनीक मुद्दम आनी एक पाट उगडास करता, सिव्हील सप्लायज एक शॉप आहलें बाकी बारश्यांक एकूच सिव्हील सप्लाय शॉपां एक गायलोलें तें जाल्यार केसो राजकारणा लागून तूं माल गायलो काण वयलो. I urge the honourable minister आनी चीफ मिनिस्टराक, कित्याक हें राजकारण कशें न्हू, थिंगा हें बारशें म्हणटा थिंगा पार्टी आनी एक आमकां पयस बोलवलो वयताय तुमी, तुम माल दिल ना तें कितें काय कॅन्सील केलें. बारशें पार्टीक आनी एक आमकां फेर प्रायस शॉप जाय. Please see that you allocate आनी कोर आनी I want that response from you. Thank you sir. Yes, Shri Jose Fernandes, एक 2-3 मिनटां भितर सोंपया आतां. अरे उलयता तो ताका मेळटलो. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, उलयताना एग्रीकल्चराचेर उलयताना, स्पीकर सर, मिनिस्टराक मेळो न्ही. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर मिनिस्टराक मेळपाचो रे मागीर. स्पीकर सर, एग्रीकल्चराचेर उलयताना गोंयान मेन प्रॉब्लम म्हणटा ते एग्रीकल्चराचे लोकांक रोवंक मेळना, भाजी वेजिटेबल रोवपाक मेळना. आनी जाता कितें, तांकां रोयतलो जाल्यार तांकां स्ट्रे एनिमल्स येता, स्ट्रे एनिमल्स येता आनी कितें रोयलेलें तें खाता. हो मेन प्रॉब्लम जाल्लो आनी ताका लागून लोक आमचे एग्रीकल्चर आनी व्हडले हितून रोवपाक वचना. ताका लागून फेसिलिटी दिवंक जाय. आतां 90% दिलेले आहा एका मॅश फेन्सिंगाक, मात कितें आहा डिपार्टमेंटाचें अशें आहा की 90% सगळे 100% पयलें दिवंक जाय आनी मागीर गोवोरमेंट तुका ते 90% दिता म्हणल्यार ताका खूब टायम वयता, म्हणून आमचे फार्मर फुडें सरना. ताका लागून हांव मागता की जे सबसिडी सोडून जे कितले भरचे पडटा 10 ते 20% तेच तेंचे कडल्यान तर तुमच्या डिपार्टमेंटान तर घेयत आनी उरलेले ते तुमच्या डिपार्टमेंटान तर तांकां एस्टिमेट काडून तर तांकां बांदून दिले जाल्यार हें तांकां खूब बऱ्याक पडटलें. कित्याक गेले फावट हांवें घातलेलो नोट की MLA फंडाचे पासून ते 20% मागीर घालचे म्हणून, मात ते मातशे डिले जाले. तशेंच हेजेर स्टोरेज, सांग सांग स्पिकर सांग म्हणटा मिनिस्टर. तशेंच एक स्टोरेज हो जो व्हडलो वेर हावस केलेलो इम्पोर्टंट, कित्याक जेन्ना लोक भाजी रोयता जावं फ्रुट्स रोयता तेंचे न्हू कितें आसता तेंचे पिड्यार जाता. ताका लागून ते केन्नाय ते स्टोरेज बांदलो जाल्यार तेंचे केन्नाय बऱ्याक पडटलें, कित्याक तेंचे तर चड फास्ट पिड्यार जावचें ना. तशेंच कितें आसता लोकांक हें करूंक जाय, अवेरनेस करूंक जाय तेंच्या बॅल्कनीनी, तेंच्या घराच्या फाटल्यान वर्टिकल फार्मींग वा करपाक, तशेंच तेंच्या टॅरसाचेर वा. आनी डिपार्टमेंटाचो एक मनीस दवरपाचो, तांकां एक एप बेज, तांकां लोकांनी एपाचेरूच तांकां केन्नाय कितें विचारलें डिपार्टमेंटाक जाल्यार डिपार्टमेंटा मनशांनी वचोन तांकां तर हेल्प करीत जाल्यार सगल्या घरांनी हें बऱ्यांतलें बरें जातलें. तशेंच कितें आहा स्पीकर सर, गव्हर्मेंट लँड आहा एग्रीकल्चर लँड, तें तर गव्हर्मेंट एग्रीकल्चर लँड तर आतां कल्टिवेट करपाक लागत आनी अशेंच आमच्या फार्मरांक एम्प्लॉय करीत डेली बेजीचेर जावं टेम्पररी. अरे मागीर मेळपाचो मिनिस्टराक फाल्यां. ओके, सगळे डिमांड पास. चड चड उलयना, हें तर करीत न्हू जाल्यार जॉबी मेवतले प्लस गव्हर्मेंटाक फायदो जातलो. आयडिया बरी. तशेंच आतां दुसरें जे सिवील सप्लाय आहा न्हू ते एप बेजीचेर करचे, कित्याक रिमोट एरियाचेर लोक रावता, हिंगा लायटीचे वायर ना, आंबे ना, इलेक्ट्रिसिटी ना, थोड्या त्या गांवांनी न्हू तांकां एप बेजीचेर तांकां केरोसीन वा तांकां कितें जाय न्हू तांकां धाडचें. अशें हे भाशेन तर करीत जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचें नांवूय बरें जातलें आनी आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर बरें काम करता आनी तेकाय जाय एग्रीकल्चर वाडलेलें, तसो आमचो ऑनरेबल CM आकय जाय, तांकांय गोंयांत सेल्फ सफिशियंट जालेलें जाय आनी अशेंच हे तर बरे भाशेन करीत जाल्यार सगळें बरें जातलें. Thank you. तूं आसा उलयता? चल या आन्सर दिव न्हू, आन्सर दिव न्हू, आन्सर दिवंक सोदतालो न्हू. Oppose the cut motion. Speaker sir, our demands agriculture 64, demand number 64. 5-7 मिनटां सोंपय, 5-7 मिनटां सोंपय. 10 ते 12 मिनटां. स्पीकर सर, हांव खुशालकायेन आज उबो रावला आनी हांव रुलिंगा तेंगेलें ग्रीन फ्युचर ऑफ गोवा हे अचीव करपाक आनी हे सपोर्ट करपाक हांवें दोन प्रायवेट मेंबर्स बील घायलो हांवें, एक एग्रीकल्चराचेर आनी एक इन्क्लुडींग the coastal क्रिक्स हेजेर म्हाका तुमी सपोर्ट करचे आनी बील पास करची, ताकी ग्रीन गोवा तुमगे जे ड्रीम आहा तें फुलफील जावपाक. स्पीकर सर, जी अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 हेजेर आमी बरयलो आहा की रिस्टोर, रिवायव आनी प्रिजर्व. पूण स्पीकर सर, सरकार तुम चोयल जाल्यार वयत थिंगसोन कन्वर्जन ऑफ एग्रीकल्चर लँड करीत आहा. एश कोन जरी तरी एग्रीकल्चर आनी पॅडी फिल्ड्स कन्वर्ट केले जाल्यार कीप गोवा ग्रीन म्हणटाय तें जे आमगे चीफ मिनिस्टरान उतर बरयलो आहाय ते पॉलिसीत हें कशें जातलें? स्पीकर सर, स्पीकर सर, हुंयकार खंय काय स्पीकर सर विजन जे आहा, विजन जे आहा ते कागदाचे आहा आनी ताजी एक्शन आमकां दिसती पडना स्पीकर सर. चोय, कन्वर्शन हें I am cut कर. आयकय आयकय, कन्वर्शन हें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करना, रेवन्यू डिपार्टमेंट करता. स्पीकर सर बरें उलयलो. सो स्पीकर सर, चोय फ्लोर ऑफ the हावजाचे घालता हांव. 3.33 lakh square meters of prime agriculture land at Dargal, Perne has been converted, Speaker sir. H was notified and handed over for a casino operator Delta Corporation. Speaker sir, दाखय मिनिस्टराक and it is here. Speaker sir, never convert paddy fields म्हूण बरयलो आहा आनी नेवर कन्वर्ट पॅडी फिल्ड जाल्यार ह्यो परिस्थिती जाता स्पीकर सर. हें आतां टेबल केलां. स्पीकर सर, एस जाता जाल्यार how can Goa remain green when your own decisions are bleeding our green fields away? Speaker sir, असली डिसिजन घेतले जाल्यार आनी ग्रीन कशें उरता स्पीकर सर? स्पीकर सर, दुसरें म्हणटाय तें the Goa restriction on transfer of agriculture land. Speaker sir, speaker sir, जमीन जी शेतकामत्यागे जमीन आहा ती नॉन शेतकामत्या इंकपा जायना स्पीकर सर. पूण आज हिंगा आम चोयल जाल्यार जे एग्रीकल्चर लँड एक्ट 2023 आहा स्पीकर सर, ते जे डेफिनेशन आहा एग्रीकल्चर लँडाचें is very narrow, speaker sir, आनी it is limited to paddy, speaker sir. तेका लागून हांवें एक बील इंट्रोड्यूस केलां स्पेसिफाय करपाक. तितून आतां orchard, cashew, vegetables, fish farms and other allied agriculture land included ना, हे इन्क्लूड करपा जाय म्हूण हांवें बील घायलो आहा. तेका तुमी सपोर्ट करचें. ग्रीन गोवा विजन तुमगे आहा तेकाय बऱ्या पडटलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक कागदाचें येयल्लें हिंदुस्तान टायम्स आनी हेजेर बरयलो आहलें की 40% of Goa's land is agriculture land. Speaker sir, हें आमकां कागद आहा तें आमी टेबल करूं, पूण 40% of Goa's land is agriculture land म्हूण बरयलो आहा आनी 18% of that is orchard बरयलो आहा. आयक कितें सांगता तें, ऑर्चर्ड 18% बरयलो आहा. आनी जरी तर हें हरें जाल्यार तुवें खबर काडची आनी हरें जाल्यार तुगे तें एब्रिवेशन जें आहा एग्रीकल्चर लँड ती तूं कित्याक येयलें ना ऑर्चर्ड? जरी तरी 40% of the agriculture land 18% orchard आहा जाल्यार तें तुवें घालूंक जाय आसलें. तुका जर दिसता बिला सपोर्ट कराय, हें आम मकसद सॉल्व करया स्पीकर सर. स्पीकर सर, बरी गजाल, agriculture and allied 749 crores दिलाय speaker sir. I wish speaker sir उजो स्पीकर सर हो एकूच आमदार जो आहा ताका 24-25 स्पीकर सर 628 क्रोर्स तेगेले बजेट एस्टिमेट आहा स्पीकर सर, आनी तेगेले actual 631 crores. He has almost consume all his money that was given as per the 24-25 as जे दाखयला speaker sir. So I think he is doing a very good job, he is utilising the funds. पूण हेजेर मातशें लक्ष दवरचें. हे पाटी जे तूं पयशे दिलो आहाय ते पयशांचेर तुवें नालाचो जो पयसो आहा तो तुवें वाडयचो. हांवें गेले ते पाट सांगलो तुका की जायते बाकार आहाय, आमगेलो एरीस बाकार म्हूण आहा व्हडलेचो, तो एरीस बाकराक व्हडले माडां भाटां, सो तेज माडां नाला प्रेस मेळना म्हूण ते नाल जोडटाय पाके हाताय तेका आनी तेजे बंड जाताय, तेका आजरांनी बंड आहाय. तो नाला प्रेस तुका वाडोवपा जायना जाल्यार बंड्या आपूण प्रेस दी आनी तो प्रेस दी अशें करून जायत बाकरां सिरी पडटलो स्पीकर सर. हें हांवें लास्ट टायम सांगलोलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, दुसरें म्हणटाय तें स्पीकर सर, मुगेले स्पेसिफीक दोन डिमांड आहाय तुका. मुगे दोन डिमांड आहाय. Demand number 1, enforce a ban on conversion of agriculture land now, issue the pending notification under the agriculture policy to legally prohibit any change of land use. Speaker sir, speaker sir, हांव टेबलार मांडपा सोदिता. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सींत survey number 338/2 Benaulim, survey number 42/1 2 3 4 Teraulim paddy field आनी सर्वे नंबर 132/1 2 4 5 कावेलोसीम, ही सगळी पॅडी फिलां ही सगळी कन्वर्ट केलो स्पीकर सर. एको हे कन्वर्ट करता आसो तुगे एनओसी घेयलोली या घेवना, घेवना जाल्यार तुवें हावजा सांगचें स्पीकर सर, ते रिवोक करचें स्पीकर सर. हेंगे ज्यो आहाय त्यो हेंक परत आमी शेत रोवपा लाया स्पीकर सर. हे सगळे सर्वे नंबर आहा आनी सुराले जी जमीन आहा जे शेतात ते कोण शेत रोवपा लाया स्पीकर सर. कोण केलें रे तें स्पीकर सर तुवें खबर काडपा जाय कोण केलें तें, तुका खबर आसपा जाय. तुवें एनओसी दिली ना जाल्यार तूं रिवोक कर. उलयता लास्टा कोण केलें सांग मरे. लास्टा to end up speaker sir, मुगेलें private members bill घायलो आहा. It is based on coastal creeks ज्यो आहाय त्यो कोस्टल क्रिक्स भरपूर त्रास जाता फार्मर्सांक, आमकांय त्रास जाता आनी आमकां त्रास जाले म्हणटकीर आम तुमकां त्रास दिताय की ते कोण घेवपाक कित्याक तुम सरकार आहाय म्हणटकीर. सो कोस्टल क्रिक्स ज्यो आहाय ती एक मॅनेजमेंट सिस्टमा हाडटो जाल्यार इरिगेशन एक्टा अंडर हांवें तें एक प्रपोज केलो आहा. तुमी एमेंड कराय बरें दिसत, but this is all about management, so that there is a fund coming, so all these creeks, 23 coastal creeks आहाय त्यो मॅनेज जावपाक. ते एक आनी एक दुसरें एग्रीकल्चर एमेंडमेंट बील, ताका सांगिल्लें तुका ऑर्किड लँड जें आहा तें हितून हाडून दिवपाक. स्पीकर सर, हें सांगता आसतना हांव काबार करता आसतना गेले ते वर्सा पोयम सांगलेली तीच हांव तुका परत सांगता. कित्याक सांगता? कित्याक गेले ते वर्सा असो आजसोन आनी कांय फरक पडना, कांयच तुवें चेंजीस केले नाय, कांयच आमगे आयकलो ना. सो हांव तुका सांगो सोदिता, एसेंब्लीन झगडी नाका, एसेंब्लीन झगडी नाका, ताज महलाच्यो काणयो नाका. गेले ते वर्सा सांगलें, आमची शेतां पडल्या पाड तींच रोवपाक दियात आमकां, जाणटेल्यांनी दवरलेली आमी सगळीं शेणयली, जाणटेल्यांनी दवरलेली आमी सगळीं शेणयल्या, शेतां भाटाचें गोंय आमचें आतां हात भायर पावलां. तुका मेणावली. श्री राजेश फळदेसाय, श्री दिगंबर कामत, श्री निलेश काब्राल. पयली सुवातेर ऑनरेबल सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा की आयज कॅबिनेटान डिसिजन घेतला की आमचे थर्ड डिस्ट्रिक्ट करपाक आनी कुडचड्या आनी सरावंडींग एरियाचेर ताका thank you म्हणटा आनी सांगता की जे आयज जो लोकांक त्रास जाता मडगांव वचपाक काणकोणचे हे मातशें मदीं पडटले स्पिकर सर, जागो मागीर ऑनरेबल सीएम आमी करतले. तशेंच हांवें सकाळीं हांवें घरा आमचे कसले कसले कर ते आमचे कृषी कर, कृषी कर कसले कर ते कृषी कर, कृषी कर ते मातशें लक्ष घालचें. जागो आमी दिता, आमी दोगूय बसून जागो दिता तुका, ते हांगा लागीं हाडचे लोकांक मेळपाक. दुसरें आमचे MCO office आसा, तुका खबर आसा, पयलीं तेजोच साहेबान ते खंय तरी खाचीन घालपाक केल्ले कुडचडे, म्हणजे पयलींचो साहेब केपेचो, कोण तो केपेचो म्हणल्यार तुजो साहेब न्ही, तुवें मागीर कॅन्सल करून ते हाडले. आतां मातशें फायनान्सान मातशें शिरकलां, तें मातशें तूं क्लियर करून घे साहेब. आनी आनी आर्कायव्स जायत ते मागीर. पूण म्हजें तें लक्ष घालचें MCO म्हाका ते ऑफीस जें आहा ते व्हेरी डिप्लेटेड स्टेट आहा आनी तेजे खातीर तुमी मातशें बेगीन करचें. संदीप जो आहा डायरेक्टर बरें काम करता, फायली उरना, तुय फायली दवरना, कोण दवरता तें मातशें पळय. कित्याक आमचें थंय इतलेंच रिक्वेस्ट करता सीएमाक हांवें सांगलां, सीएमान करता म्हणलां की 10 मिनटां कशीं जालीं सर म्हजी, कशी जालें रे? अरे सारकें पळय, मागीर 10 मिनटां उलयलें म्हणल्यार तुका म्हजेच नजर दवरता, भायर वचून गाडी मारता हे म्हाका. सो तें आनी करनाका, सारको टायम घाल, 2 मिनटां 2 मिनटांच करया. 2 मिनटां. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा स्पिकर सर की ज्यो अग्रिकल्चराचे आमचे डिमांड आहा, हांवें सीएमाक सांगलेलें की आमचे मतदारसंघात अग्रिकल्चर लँड खूब आहा, आमचे मे बी 10 लोक जर रोयता आमचे 2च आसतले, बाकीचे येवन सांगे वयले हांगाचे लोक वयता. पयर पावस पडल्या कारणान सीएमान सांगला करता म्हूण, पूण तुजी स्कीम डिवायज करपाक जाय. कृषी कार्ड जर ना जाल्यार खंय तरी तांकां आमी सपोर्ट करपाक जाय. Ultimately they are real farmers, so तेजे खातीर तूं मातशें लक्ष घालचें. चवथें एक म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा तुजें स्पिकर सर की आमचे हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल डिपार्टमेंटा भितर एक म्हजें बिल्डींग आहलें, 11 वर्सां जालीं आमी ती बिल्डींग बांदता. हांव जेन्ना आमदार जाल्लो पळय तें आजुनूय चालू आहा. तेजेर मातशें तुजें संध्याबाय आसा, खबर आसा संध्याबाय हांव कितें सांगता तें, तेजेर तुवें मातशें लक्ष घालचें, मिटिंगे मिटिंगे घेवच्यो, म्हज्या मतदारसंघात येवचो, म्हाका सांगनासतना तूं म्हजे पयशे येता, आमचोच तूं, तूं हांव तुजोच, हांव तुजोच तूं आमचो. आं आयतार नाका, आयतार नाका, आनी खंयच्या दिसा आयताराक आमी हांव सीएमाच्या घरा वचपाचो, तूं आयतार नाका. बरें, एनी हांव तें एक बिल्डींग आहा तेजेर आतां बिल्डिंगाचें काम फाटल्यान लागून खंय तरी इल्लें चालू आसलें, तें कंप्लीट करून तेजे भितर आमचें निर्मला नगर हँडलूम सेंटर म्हूण आहा, सो तेजें एन्क्रोचमेंट जाल्लें आहा तेंय मातशें काडून घे आनी बिल्डींग कंप्लीट करून त्यो गोश्टी करच्यो. तिसरें लास्ट इतलें सांगता की सिवील सप्लाय डिपार्टमेंट जें आसा तें बरें काम करता, पूण आमचे थंय मोडलेल्यो फूड गोडावन आशिल्लें, एक रिपेर केलां, एक चालू आसा, बाकीचें मातशें करून घेवचें. केपें डिपार्टमेंट बरें चलता, कांय प्रॉब्लम ना, पूण एक रिक्वेस्ट करता की जे मायनींग जातकीर आमच्या लोकांक मातशे त्रास जाले आनी तुमी आतां ते AAY कार्डां बंद करपाक लायता लोकांचे, लोक आमकां येवन पिडटा, तेजेर मातशें लक्ष घालचें, त्यो थोडीं कार्डां दिवचीं. मायनींग बंद जातकीर लोकांचे आमकां त्रास जाले म्हणटा. ना हांव म्हाका त्रास जावना, हांव रेशन कार्ड म्हाजे कडेन ना, पूण लोकांक त्रास जाता. आमी लोकांचे मनीस न्ही तुजे भाशेन. तूं कशें टेनन्सी बील हाडलें आनी कसलें बील हाडलें तेन्नाचें, आतां आमचें आमकां मातशें तें रेशन कार्डाचें बील काडनाका. तूं रेशन कार्डूच काडून उडयता तेंचें. तुवें ऑर्डर दिला म्हणटा डायरेक्टरान कोण तरी रेशन कार्डूच कॅन्सल कर म्हणून, लोक आमकां पिडटा. ते मातशें तेजेर लक्ष घालचें. जे कोणा कडेन पसता, जे गव्हर्मेंट सर्वंट ना ते सरेंडर करता, ही बरी गोश्ट, सगळें बरें आहा. जे गव्हर्मेंट सर्वंट ना, कोण काम सारकें काम करना, तेंचीय तूं 35 किलो फ्री तांदूळ आहा तेंय मारून उडयता, तें करनाका. आनी म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा सांगपाक तुमकां, इतलेंच टायम घेना आनी एक मिनटान सगळें सोंपयता की डिपार्टमेंटाच्या वांगडा ज्यो सिवील सप्लाय जे तुमी ट्रान्सपोर्ट करून हाडून दिता, तुजें टेंडर अजूनय तो फायनल जावना, ते मातशें लक्ष घालचें, हाडून दिवपाचें जें सामान तांकां दिवपाचें हाडून दिता, पूण ते भशेन जायना. तूं गाडयो ते टेंडरान भितर पोरण्यो गाडयो आसा आनी ते लक्ष घालचें अशें तुका खबर आहा. हांव कितें सांगता तुका सगळें खबर आसतलें, तूं बेश्टो तकली हालयता. हांव हांवें सांगपाचें तुका गरज ना, तुका सगळें खबर आसता, पूण एक लक्ष घालचें आनी तें बेगिना करचें. इतलें सांगून तुका सपोर्ट करून कट मोशन वापस करता. Thank you speaker sir. Shri Alex Lawrence. हय, 2-2 मिनटां, 2-2 मिनटां उलोवपाचें खूब आहलें. ते सगळें करता म्हणून हाणें. शॉर्ट करता, शॉर्ट करता. एग्रीकल्चर हावस्टर तो एग्रीकल्चर सपोर्ट प्रायस, आमगे पेडी सपोर्ट प्रायस म्हणटा इन्क्रीज जावपाक जायो. आनी थोड्या तेंपान लोक शेत रोवपाक ना, तांकां रोवपाक सबसिडी सपोर्ट प्रायस वाडोवपाक जाय. आनी वाडोवप not 25 rupees and 30 rupees, you have to increase it to 120 rupees, 130 rupees. अरे वन सेकेंड, वन सेकेंड, कित्याक सांग तुका, नाजाल्यार शेतां आहाय ती कोण रोवपाना आनी तांकां एनकरेज करता जाल्यार आमगे नेक्स्ट जनरेशन जाता जाल्यार एकूच ऑप्शन आहा. तूं मागीर आनी कांय करनाका, हें सारकें गरजेचें. स्पिकर सर, फार्मरां मातशें हें वाडोवपाची कितें सबसिडी वाडोवपाची. आनी शॉर्ट करता, चड घेना, चड टायम घेना. हांव जाणा आमगे सुदीन बाबाक मातशें तेगे लेट जाता. सबसिडी फेन्सिंग सबसिडी फकत मेन बेज प्रायस आहा तो उणें आहा, तो मातशें वाडोवपा जायो. Horticulture corporation has done a good job. आनी आनीक हेका तुगे शेतकारांक pension, those are not eligible, शेतकारांक एनकरेज करपाक आनी पेन्शन देखून जर तर तांकां करूंक मेळटा जाल्यार करपाचें. एनिमल कितको हें फार्मरां एटॅक करना, गोर एटॅक करना, तांकां repellent, start a system which will repel animals. There are vibrations, there are different methods. तितून your ICR कितें जर तर करूंक मेळटा, wherever they are doing some things, just do it. आनी कांय ना. आनी ऑर्गेनीक फार्मरांक चड, आनी आनी एकूच लास्ट पॉयंट, ऑर्गेनीक फार्मरांक, ऑर्गेनीक फार्म आहा तांकां टॅग दिवपा ऑर्गेनीक म्हूण, there no mechanism in place. तें मॅकॅनिजम जर तर केलें जाल्यार फार्मरां बऱ्या पडटलें, फार्मर एनकरेज जातले, तांकां प्रायस चड मेळटलो. This all these systems are very important agriculture improve. सगळ्यान म्हणलां कितें सगळे शेतांक काण बिल्डींग बांदताय, कन्वर्शन करताय म्हणून, पूण कोणें म्हणलो ना की कितकोन इन्क्रीज करपाक तें. पयलीं सद्या इन्क्रीज केलें जाल्यार तुका फायदा आहा, नाजाल्यार your purpose is defeated. हितू वर्स तुवें एग्रीकल्चर जावं तुवें जायते हे भागान काम केलें, हें केलें जाल्यार तुका वालोर आहा. You chief मिनिस्टराक बोयस आनी कोण घे तें काम घेवन आनी कांय करनाका. एग्रीकल्चर जर तर हें जाता जाल्यार सस्टेन जाता जाल्यार एग्रीकल्चर नेक्स्ट जनरेशन, आमगे एक जनरेशन लास्ट जायचे म्हणटा. हाणें बाब वेंझीर म्हणलां की शेत आम कोण रोयता, शेत पाड आहाय ती रोय म्हूण, कोण ना रोवपाक. हांव शेतकरी, I am representing शेतकार, हांव सांगता कोण ना शेत रोवपाक आहाय ते देखून आनी कोणा दिवपाक लागले, आमगे झारखंड आनी ते लोकांक दिवपाक लागले, हिंगा आवटसायडर म्हणटा ते रोवपाक लागले. सो तें जायना जाच्याक एकूच ऑप्शन आहा, increase the price and take it to a high level which will give them, which will give them profits and which will allow them to remain in agriculture. आदली लोकांनी शेत रोयली, पयशा लागून रोवं नाय, आपल्याक कितें फायदो जाता म्हूण चोवूं ना, ताका लागून शेत उरली. ते जर तर तेणें जर तर चिंतलोलें, I am asking the speaker pay attention to what I am saying. पयलीं शेतकारान जर तर आपणाक कितें फायदो जाता म्हूण रोयलोलो जाल्यार ते रोवपाक आहले, ते रोयलां, इवन शेत लॉस आहा म्हूण रोयलां, आतां ना. नाव आतां सगळे मनीस आपल्याक सेल्फ इंट्रस्ट चोयता. इंट्रस्ट म्हणल्यार कितें, आपल्याक कितें फायदो जातलो. सो हें जर तर केलें जाल्यार म्हाका दिसता I will दीस. आनी लास्ट सिवील सप्लायजाची जर तर आमकां हें तुगेलें हें दिवपाक मेळटा आनी कितें तुगेलें we can give some instead of आतां सगळे हेल्थ रिजन्साक तुका हें बी हें बी जाता न्ही, डायबिटीज आनी कितें. So if you could give ragi and add to civil supplies. Thank you speaker sir. 2 मिनटां कामां केलें. Speaker sir, I rise to oppose the demand and support cut motion for demand number 64, 69, 70. Demand number 64, agriculture. Speaker sir, 100 lakhs दवरलो आहे टू रिवायव अग्रिकल्चर, रिजर्व केलो आहे अग्रिकल्चर पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन, पूण आयज पासून तें कांय केलें ना. हे पयशे केन्ना युटिलायज जातले ते कळपा जाय. सरप्रायझिंगली 7 लाखूच दवरले for revitalisation of khazan land. 7 लाखां भितर हें कितें जातलें? स्पीकर सर, 200 lakhs दवरले is provided for community farming, but what is actually utilise कितले केले लास्ट इयर आनी ह्या वर्साक? स्पीकर सर, एक मेजर इश्यू आहा टुडे, आयज ते डिस्कशन जातालें climate change. One of the major effect of climate change that is visible is that overflowing of saline water due to high tide, as the level of high tide is increasing over the years and the height of the bund of khazan land is not raised. Speaker sir, हांवें LEQ घेतला 11C, for which agriculture department म्हाका रिप्लाय दिला. GSR is used to estimate cost of repair of bund is as per PWD and not by soil conservation division. I would like to ask why the rates followed by civil work of construction of building etc. is applicable for khazan bunds. First, the technology and material is not suitable, and the secondly, the standards are different. Thirdly, the rates are very old rates and not suitable for today's market rate. Speaker sir, एक example दिला Swiss gate, त्याचं estimate 1 lakh जाता, department sanction फकत 50,000 करता. Speaker sir, Department of Agriculture, which undertakes repair of khazan bund, must arrive its own rate structure. आतां आमचे आर्कोलॉजी आनी डिपार्टमेंट कितें करता, तेंगे ओन रेट्स आसता ते रिपेर करपाचे. तेच भाशेन आमचे अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट तेंचे ओन रेट फायनल करपाक जाय. स्पीकर सर, 16 ऑक्टोबर 2023 आमगे ऑनरेबल मिनिस्टरान आमचें दुर्गा फार्म इनॉग्रेट केल्लें आनी पूण आजून पासून तें कंप्लीट जालें ना. कांय रिटेनींग वॉल आहाय ती कंप्लीट जालें न्हय. ती मशिनरी थिंग हाडली 6 म्हयने जाले, पूण ते आजून पासून तेजें प्रोडक्शन स्टार्ट जालें ना. कोकोनट सॅम्पलींग आहाय थिंगा, म्हाका दिसता ती कोकोनट सॅम्पलींग कोकोनट थिंगा रोवपा जाय दुर्गा थिंगाच, कित्याक थिंगा आतां मँग्रोव जाल्लो आहाय. स्पीकर सर, 12,000 स्क्वेअर मिटर थिंग शेत रोवपा जमीन आहा, पूण आयज पासून थिंगा 4 ते 6 हजार कल्टिवेशन करता. कल्टिवेशन करपा आनी वाडपाक जाय. स्पीकर सर, आतां गोट फार्म थिंगा प्रपोजल आहलें, तेजो आजून प्रोग्रेस जालो ना. आतां फर्दर फार्म आहलें प्रपोज केलें, तेजोय प्रोग्रेस जालो ना. सो हें मातशें म्हाका जाय तितलें बेगीन तें कंप्लीट करचें म्हूण मागता. स्पीकर, तेज भाशेन आमचो फार्मर्स क्लब आहाय बिल्ड जायते आतां 2-3 वर्सां जालीं वाडोता, शेत रोवपाचें वाडोता. तुज्या ऑफिसर अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटा जायतींग हेल्प करतात आनी ते भाशेन आमचे WR department दोनूय एक जाण 4-5 क्लब करून शेत वाडल्यान. पूण हांव मात फकत ती तेमची ती फेन्सिंगाची सबसिडी तेंची फायल जाता मातशें बेगीन ती पास करची म्हणून तेंची दिवची म्हणून. जरी तर ती येयली जाल्यार आनी कितें शेत रोवपाचें वाडटलें. स्पीकर सर, फेन्सिंगाची ती सबसिडी आहा ती मातशें वाडपाक जाय. तेज भाशेन हांव मागता डिपार्टमेंटान जी has included GST for calculation subsidy in case of schemes for agriculture machinery आनी इरिगेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर, पूण फेन्सिंगा ती इन्क्लूड करना. ही GST तितून सबसिडीतून इन्क्लूड करची म्हूण मागता. स्पीकर सर, ते 2 लाख ती फेन्सिंगाचे ते पावनात, ती वन टायम म्हणटा आयदर ती स्क्रॅप करपाक जाय नाजाल्यार तो एमावंट वाडोवपाक जाय. स्पीकर सर, तेज भाशेन आमचे खरीफ क्रॉप आनी रबी क्रॉप जाय सिजन आहा, पूण तें एसेसमेंट केन्ना जायना कितले रोयताय ते. हांव म्हाका तें एवरी पयलीं तलाटी करताले ते एवरी सर्वेचेर ते कितले कल्टिवेशन जाता तें एसेसमेंट करताले, पूण तें आतां बंद जाल्लें आहा. हांव मागता हें करचें म्हणून. आतां जरी तो तलाटी कोन्नाय जाल्यार सच वर्क आतां तुमचे इन्वेस्टिगेटर दिलो आहाय, पोस्टेड केलो आहाय सगळे zonal agriculture officer on deputation from director of planning and statistics. So तांकां तरी तें काम दिवचें, एक रिकॉर्ड दवरची कित्याक ह्या वर्सा कितलो रोयला एक स्टँडर्ड दवरपाक, त्या प्रमाणे दुसऱ्या वर्सा कितलो वाडटा तें पडपाक जाय. Speaker sir, demand number 70 civil supplies. Speaker sir, आतां तुमचें हेड ऑफीस आहा तें जुंता हावज आहा, पूण आतां नोटीस येयल्या तें थिंगा भायर सरपाचें. What is the alternative provision तिगेलें? तेजे भाशेन गोदांव आहा, तेजें प्रोविजन कितें, खंय शिफ्ट जातलें तें? स्पीकर सर, जायते फावटी आमकां कंप्लेन येताय एफ I शॉपा कडेन थिंगा इंटरनेट कनेक्टिविटी आसता म्हणून, ताका लागून मातशें चड जायतो टायम वेस्ट जाता बायोमॅट्रीक वेरिफिकेशन. ताका आनी कितें सोल्युशन दुसरें ऑल्टरनेटीव हाडल्यार मातशें चोयचें. स्पिकर, तेजे भाशेन गुदांव आहाय ते सिवील सप्लाय डिपार्टमेंट ते स्टोर करता ते कंडिशन तेंची बरी नाय. फाटीं न्यूजूय येयलो तेज्यो सिलिंगाची उडोन गेल्ली म्हणून. तेजे भाशेन जायते कडेन डॅमेज हेका डॅमेज जाल्लो आहाय फूड ग्रेन्स ते कंडिशनान बरें आसना, पोर आसता. Speaker sir, LPG cylinder refilling scheme आहा, AAY beneficiary is not sufficient to meet the financial difficulties of poor consumers. Speaker sir, आनी एक उलयता आसतना एक हांवें एक क्वेश्चन घायल्लें, एलक्यू घायला 61 dated 25 July. तितूंत एक कंप्लेन घायलो, ते कंप्लेनाचें इनवेस्टिगेशन जालें ना कित्याक थिंगा कोण एक फेर प्रायस शॉप चलयता तो ऑलरेडी तो खंय आनी कामां आहा भायर after out of the state. तें तेजी मातशें इन्क्वायरी जावची म्हणून. Thank you. Yes, Shri Antonio Vaz. Speaker sir, डिमांडाक support करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. Speaker sir, demand number 64. हांव पयलें सुद्दां आमच्या रवी सराक तशेंच आमच्या सीएमाक कालदातान देव बरें करूं म्हणटा कितें झेडयो जे ऑफीस मुरगांव तालुका हाडलें म्हणून. तशेंच speaker sir, Cortalim Comunidade tenant association जे आमचे 245 टेनंट आसा कुट्टारे ह्या गांवान, जेन्ना आमचे शेतकार आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार आमचे शेतकार भरपूर आसा, पूण त्या कोर्ताली विलेजान जे 245 टेनंट आसा तातूंत आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता. जेन्ना जी जमीन आसा, जे फिल्ड आसा तेन्ना आमी जेन्ना मशिनरी घालता तेन्ना स्टार्ट जाता, हें रोमता. हांव मागता आमच्या डिपार्टमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन हांगासर कितेंय तर उपाय घेवन स्टडी एक्सपर्टाक हाडून स्टडी करून म्हाका दिसता आमच्या लोकांक शेतां रोवपाक दिवपाक जाय. आमकां वेलसांव तशीच जाता, थोडेशें आमकां स्ट्रक जाता, तशेंच केलोसी आमकां प्रॉब्लम जाता. कांसावली कुयेली आमकां चडसो प्रॉब्लम जायना कित्याक ताका शेतां ती बरी आसा. तशेंच स्पिकर सर, आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब जो आमी 2013 हांवें हो रजिस्टर केल्लो आनी जेन्ना आमी सबसिडी घातली तेन्ना हांवें 2 ट्रॅक्टर घेतले, एक मिडियम ट्रॅक्टर घेतलो आनी एक हार्वेस्टींग मशीन घेतलें. त्या टायमार सर 75% सबसिडी आहली, पूण आतां हालींच हांवें 2 म्हयने जाले आमी आनीक फायल घातलेली आमची ट्रॅक्टराची आनी 2 म्हयन्या भितर हांव thank you म्हणटा, 2 म्हयन्या भितर हें सँक्शन जालां, पूण 50% सबसिडी गेल्ली आसा. हांव मागता जाता ती भाशेन पयलीं जेन्ना 75% सबसिडी आहली ती परत तुमी 75% सबसिडी करची म्हणून. तशेंच स्पिकर सर, आमी फार्मर्स क्लबाचेर आमी जेन्ना लोकांक जी मशिनां दिता जावं हार्वेस्टींग मशीन जावं आमचे ट्रॅक्टर, तेन्ना एक वराक आमची गव्हर्मेंट आमकां ट्रॅक्टराक एक वराक 1000 दिता. म्हजो एक डिमांड आसा की आमच्या शेतकारांक लेस करून 200 फार्मरांक घेवपाची आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान 800 केलें जाल्यार 1000 जाता. ही हांव मागता, म्हजो एक डिमांड आसा अशें करचें म्हणून. तशें हार्वेस्टींग मशीन एक वराक आमी गव्हर्मेंट 2800 दिता. हांव म्हणटा आमकां जाय जावं फार्मर्साक 1400 घेता आनी आम गव्हर्मेंट 1400 दिता. हांव मागता आमच्या फार्मराक 800 रुपये घेवन आनी सबसिडी आमकां 2000 दिवचें म्हणून. स्पिकर सर, आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचेर आमी ड्राय कोकोनट घेता, कॅज्यू नट घेता, पेडी घेता आनी हो सपोर्ट प्रायस जेन्ना लोक आमचे बगले येता तेन्ना विचारता सपोर्ट प्रायस तुमी वाडयचो म्हणून. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमच्या गव्हर्मेंटान हो सपोर्ट प्रायस वाडयचो, नाजाल्यार आमकां आतांच आमच्या रेजिनल सरान सांगलां आमची जी शेतकार आसा ती शेतां वडी सोडपाक शकता, ताका लागून हांव मागता आमच्या जे सपोर्ट प्रायस आसा तोवूय वाडोवचो. स्पिकर सर, आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडोवन आमी जायती एक्टिविटी करता. हांव आतां सांगलां आमी आमी फार्मर्स क्लबाची मशिनरी आमी फ्री दिता, तशीच आमचे आमी एम्बुलन्स आनी हेल्थ व्हॅन मोर हे आमी आमच्या क्लबाचेर आमी लोकांक पावयता. आनी हालींच आमी पळयलां आमचे जे MLA आनी तशें मिनिस्टर शेतान वचपाक लागल्या. खरेंच ही आमच्या शेतकारांक एक उमेद आसा आनी म्हाका दिसता हें अशें केलें जाल्यार आमी शेतां लोक उमेदीन रोवपाकूय शकता. तशेंच last demand number 69 handicraft rentals and coir. हांव मिनिस्टर हांव कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हालींच हँडलूम ट्रेनींग कोर्स जो 6 मंथ आसा तो आमी स्टार्ट केल्लो आसा आनी ऑलरेडी आमचो तो स्टार्ट आसा. आनी हो कुणबी साडी हो हाचे कुणबी साडी तशेंच टावल शॉल मॅट्स एक्स्ट्रा हे आमी हांगासर आमचे लोक आमकां तयारी करता. आनी हांव मागता जे आमचे सॅलरी तांकां फकत 1500 आसा, हांव मागता ताका एटलिस्ट 5000 करून तांकां दिवचें म्हणून. येस, मंत्री महाशय, मिनिस्टर, तुम्ही रिप्लाय दिता न्ही? Reply minister. हे स्पीकर सर, थोड्या मास्टर हें जाल्यार रिक्वेस्ट करता सीएम ताळ ताळ ह्या ना मातशें इफेक्शन जालें जालें आं ना सीएम 5 मिनटान सोंपय, काय ना, 5-10 मिनटां उलयता. इतले घेनेल मरे इतले. ना स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर हांच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ल्या प्रमाणे तांच्या 3 डिपार्टमेंटाची एग्रीकल्चर, सिव्हिल सप्लाय आनी हँडीक्राफ्ट ह्या 3 डिपार्टमेंटाच्या डिमांडाक आमच्या सगळ्या ऑनरेबल कलिग्स हांच्यांनी जे वेगवेगळे डिमांड्स मागल्या आनी थोड्यांनी कट मोशन्स घातल्या ताजेर उलोवपा खातीर हांव उबो आसा. एग्रीकल्चर हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार मेन सब्जेक्ट ज्याच्या कडेन आमी सगळ्यांनी एक वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान पळोवपाक जाय. आमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय आनी स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर हाज्या कडेन जर पळयत जाल्यार आमी खूब बऱ्या पद्दतीन एग्रीकल्चर हेजेर जर फोकस केलो म्हणजे एग्रीकल्चर, फ्लोरिकल्चर, हॉर्टिकल्चर जाल्यार निश्चित रित्या स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमकां हो मोटीव साध्य करपाक शकतले. स्पीकर सर, म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता आनी हांव कॉंग्रेच्युलेटूय करता म्हज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक. 80% ऑफ the budgets हे फाटले फावटी तेंच्यांनी पुराय कंप्लीट केले आनी ह्या बजेटांतल्यान सांगता आसतना 32 स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आनी 12 सेंट्रल स्किम्स ते ऑलमोस्ट आपल्या पुराय डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या झेडीओच्या मार्फत सगळ्या तालुक्यांनी आशिल्ल्या झेडीओ ऑफिसांतल्यान सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर सदोदीत कार्यरत आसता. बरेचशे जाण आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर हे फिल्डार वचून लोकांक सगळे जाण मदत करता आनी ताकाच लागून नवीन फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन्स FPOs हे फॉर्म जावपाक लागलेले आसा. खूब मोठ्या प्रमाणात सेल्फ हेल्प ग्रुप हे कामाक लागलेले आसा. खूब मोठ्या प्रमाणात कम्युनिटी फार्मींग ही बी जी आसा पळय न्ही, ह्या कम्युनिटी फार्मिंगाच्या पद्दतीत आमी काम करपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, म्हजें एकच म्हणणें आसा की प्रत्येकान सांगता आसतना सबसिडी वाडोवची, फक्त सबसिडी वाडयली म्हणून एग्रीकल्चर जातलें अशें ना. It is an combined, म्हणजे आमी पळोवंक वचत जाल्यार एके सायडींतल्यान आमकां एग्रीकल्चर वाडपाक नो डावट तांचे डिफिकल्टीज कितें आसा रिगार्डींग that, म्हणजे आमकां मॅकनायज्ड करपा खातीर आमकां मदत करपाक जाय. फाटले फावटी मिर्गाच्या दिसा हांव लावपाची सुरवात करपा खातीर रायच्या फादरान म्हाका इनवायट केल्लो. हांव मुद्दामून थंयसर हांव आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर दोगूय जाण आशिल्ले. रायच्या फादरान कितें सांगलें तर फादरान सांगलें आपूण 4 लाख शेत मॅकनायज्ड करपाक सुरवात केला. 40 lakh square metre of the land entire म्हणजे वेगवेगळे गोंयांतले आपूण मॅकनायज्ड पद्दतीन लावपाचें, कापपाचें सगळें काम जें आसा हे मॅकनायज्ड पद्दतीत करता with the help of government of Goa. 2016 सुरवात केल्लें. That is a great achievement, हांव खरोखरूच सांगता. आनी फादरान आपूण न्हू तर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत अशा वेगवेगळ्या भुरग्यांक ट्रेन केल्या आनी तेणी सरकारा कडल्यान सबसिडीज घेवन ही मॅकनायज घेवपाचें म्हणून की आमी जशें म्हणटा की नो डावट रेजिनाल्ड बाब शेत रोयता, आंतोन वाज आमचो शेत रोयता, शेतान वयता, बाकीचे आमचे मातशें शेत दाखोवपाक कांय हरकत ना. रोहन सुद्दां भितर करून मातशें बाकी भुरग्यांक प्रोत्साहन वाडटा. स्पिकर तुमी गेले, भुरग्यांचें प्रोत्साहन वाडटा, तुमी शेत लायता, बट ते दोगूय जाण एक्चुअली लोकांक शेता बरोबर 365 डेज लोकांच्या मदीं आसता, जेणे करून लोकांक शेत लावपा खातीर सदोदीत प्रमोट करता. तांच्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज ज्यो आसा त्यो तेंच्यांनी मान्य केल्या. विशेश करून आमचे इंटर डिपार्टमेंटल म्हणजे स्लूस गेट जे आमी खाजन शेत म्हणटा, आमच्यो आसलेली मामलेदार ऑफिस आनी रेविन्यू डिपार्टमेंटा कडेन it is an interlinked आसा. बट ते विशय जे आसा पळय न्ही हे जाता तितके बेगीन सोडोवपाचोय प्रयत्न जो आसा आमचो आसतलो. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी इरिगेशन डिपार्टमेंट हे तशें जॉयंटली आसा, कारण बरेचशे इरिगेशन मोठ्या प्रमाणात जर दिलें जाल्यार वांयगणे शेत हे खूब मोठ्या पद्दतीन जावपाक शकता. ताज्याय खातीर त्या इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज जे सोडयता. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराच्या लिडरशिपीच्या सकयल तांच्यांनी शेतकारांच्या मदीं दिली आनी एक बरी पॉलिसी, ज्या पॉलिसीच्या निमित्तान आमी रिवायव करपाक शकतले, शेत सगळें रिवायव करपाक शकतले हेजो म्हाका पुराय विश्वास आसा. नक्कीच म्हाका खात्री आसा की येता तो काळ हो अमृत काळ आसतलो एग्रीकल्चर. हांव कित्याक तेंय बी सांगता. गोंयाक पयले फावटी हॉर्टिकल्चरचो अवॉर्ड मेळ्ळो. It is म्हणजे सादी गजाल न्ही. गोंया सारकिल्या ट्युरिस्टीक स्टेटीक ट्युरिजमाचो अवॉर्ड मेळटा, डेफिनेटली आमी कॉंग्रेच्युलेट करता ट्युरिजम मिनिस्टराक. बट खरें आज तुमी कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय एग्रीकल्चर मिनिस्टराक आनी तुमी कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय हॉर्टिकल्चर चेअरपर्सनाक. हा, कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय, कारण आमकां हॉर्टिकल्चरांतलो बेस्ट एवॉर्ड पुरस्कार जो आहा पळय न्ही, तो आमकां आमच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक मेळ्ळो, कारण तेंच्यांनी काम केलां प्रोडक्शन. म्हणून हांव म्हटलें की एग्रीकल्चरच्या बाबतींत आमी 30 to 40% जे सगळे इम्पोर्ट करताले पळय न्ही, ते इम्पोर्ट कमी जालो आनी आमी वयल्यान 20% इम्पोर्ट जो आहा पळय न्ही, मिरची तुजी ही आमी इम्पोर्ट करपा, आमी एक्सपोर्ट करपाक लागले. This is a achievement. बरें, तर खंय वाडला खंय वाडला म्हणून वजरच्यान विचारताले पळय न्हू, ते हें वाडना. हांव मुद्दामून सांगता तुका. स्टेटमेंट केल्लो बेलगांवची भाजी हाडपा बंद करता म्हूण. तिणी बंद केल्या. आतां वाचूंक ना तुवें बातमी? वाचूना न्हू. तिजी बातमी वाच. ते नाका, तूं तुगे स्वप्न आसलें ती सगळी हिंगा जाता मग भाजी. स्पीकर सर, आतां तो उलोवन तेजें जाला, तेजें सगळ्यांनी आयकलां. कोण कितें स्टेटमेंट करता, तेणी भायर वचोन स्टेटमेंट वाचून येयला म्हणून ताका कळ्ळां तें. आतां आतां कितेंय जातलें न्हू. म्हणून स्पीकर सर, आमी जेका म्हणटात दोनूय सायडीक आशिल्ल्यो स्टेटी ज्यो आसा पळय न्ही, सदांच it is interdependent आसता. कोण म्हणटात खंयचें ट्युरिजम बंद करतलो, भाजी बंद करतलो. स्पीकर सर, आमी अशें केन्नाच म्हणूंक ना. It is after all Bharat देश हो एक देश आसा, तितून आशिल्लो म्हणजे कॉपरेटीव फेडरलिजम जेका म्हणटात, तातूंतल्यानूच देश फुडें वता. म्हणून आमी पयलीं भारतीय आसा, मागीर गोंयकार आसा. आनी ताका लागूनच आमचे शेतकरी, स्पीकर सर, 62,500 शेतकरी आसात जे वेगवेगळ्या पद्दतीचे शेत हे सदोदीत करीत आसा. मॅक्झिमम शेतकऱ्याक म्हणजे तेजे कृषी कार्ड मेळचें, हाज्या खातीर किसान क्रेडीट कार्ड मेळचें. पयले फावटी आज शेतकऱ्याक जे आसा पळय न्ही, हें किसान क्रेडीट कार्ड मेळपाक लागलेलें आसा. हाज्या पयलीं खंयच्याय शेतकऱ्याक जर आपलें लोन जाय आसलें जाल्यार ताका शेताचे पेपर व्हरोन बँकेत घाण दवरचे पडटाले. मागीर ताका म्हणटालो, पळयता तुका 40,000 रुपया बीन दिवंक मेळटा जाल्यार म्हणून. आज तुका कोणूच येवचो ना. तुजो फक्त शेताचो कृषी कार्ड घे तूं किंवा किसान क्रेडीट कार्ड, डायरेक्टली बँकेत चल आनी त्या बँकेक सांग म्हाका 1 लाख रुपया लोन जाय म्हणून, आपूण शेतकरी आसा. आनी जर तो तुका दिना न्ही जाल्यार म्हाका येवन सांग, हांव सांगता तुका. गॅरंटी कोणाची खबर आहा? काल ताका सांग, तुका सांगता, मोदीची गॅरंटी, मोदीची गॅरंटी आहा. कारण ताका तें मेळपाक लागलें. हेज्या पयलीं हें केन्ना मेळनासलें आनी ताकाच लागून आयज तो शेतकरी जो आहा तो सक्षम जावपाक लागलेलो आसा. म्हणून म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की अशा पद्दतीन एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर. एक मिनिट, सभाघराचें कामकाज 15 मिनटां वाडयता. येस स्पीकर सर, आमी आज हांव तुका मुद्दामून म्हणजे हॉर्टिकल्चर जें आहा पळय न्ही, शेतकऱ्याच्या एकावंटाचेर कितले पयशे घालता खबर आहा तुका? तेज्या कडल्यान भाजी घेतल्या उपरांत आमी आमचो एम्बासिडर म्हणून वरद सामंत हो सावर्ड्या मतदारसंघातलो आमचो एकटो यंग भुरगो, म्हणजे 30-32 वर्सां बीन आसतलो, 30 वर्सांतल्या भितरलो, ताज्या एकावंटाचेर दर वर्साक कमीत कमी वर्साक 50 लॅक्स रुपीज आमी ट्रान्सफर करता. ताज्या कडल्यान भाजी घेता आनी भाजयेचे पयशे ताका कमीत कमी 50 लाख रुपया. हांव तेज्या स्वता फार्माचेर गेला. एकदां तेणी कंप्लिटली काळंगां व्हडली व्हडली केल्ली, एकदां कोबी केल्ले, अशी वेगवेगळी वरायटी वेजिटेबल्स तो ग्रो करता. हांव स्वता फार्माचेर गेला, ताका विचारलें हांवें मुद्दामून की हेजो एक्सपेन्सीस कितलो काय म्हणून तुका सगळो करपाक. ताजें म्हणणें आहा की आपूण स्वता काम करता, ताची हेजो एक्सपेन्सीस मॅक्स टू मॅक्स म्हणजे 40% is the expenses, 60% is the direct profit. म्हणजे 1 लाख रुपया जर जालो, म्हणजे आमी म्हणटा 50 लाख रुपया जाले, तितूंतल्या ताका जवळपास म्हणजे 60% हो प्रॉफीट आसा. 60% प्रॉफीट हो डायरेक्टली. आनी हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चरची स्टॉल सगळी कडेन तालुक्यांनी तेंच्यांनी प्रोक्युरमेंट सेंटर दवरल्या, तेजेर भाजी जी आहा ते स्वता गोंयची विकत घेवपाक लागलेले आसा. फक्त बेळगांवच्यान भाजी हाडून विकिना, बेळगांवच्यान थोडी हाडटात बट गोंयकारांची भाजी हाडटा आनी ती विकता लोकांच्या मदीं. ही बरी गजाल आसा. म्हाका दिसता आमी जर खूब मोठ्या प्रमाणांत हें जर प्रमोट करपाक केलें आसत जाल्यार not only the paddy म्हणून म्हटलें हांवें, कारण फक्त पॅडी म्हणजे भात रोवप इतकेंच न्ही, तर व्हरायटी ऑफ the vegetables जेन्ना करपाक लागतले. आमचें खूब स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत आज मोठ्या प्रमाणांत अरसाणो आसतलो किंवा बाकीचे सगळे, म्हणजे इवन दो उडीद आनी कुळीद हे सुद्दां लावपाक जे आहा पळय न्ही, हे लोकांनी रोवपाक सुरवात केले पयले फावटी. तेजे पॅकिंग, ब्रँडींग, सपोर्ट प्रायस वाडयतो तूं? सपोर्ट प्रायस दोतोर स्पीकर सर, हांव म्हज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स ह्या सगळ्यांनी शेतकऱ्यां कडेन डिस्कस करून अजुनूय तांकां म्हणून म्हटलें तुका फक्त सपोर्ट प्रायस न्ही स्पीकर सर, हांवें म्हटलां आमी कम्युनिटी फार्मिंगाच्या जाग्याचेर जर तांकां आमी 100% सबसिडी दिवपाची ठरयली जर if suppose, आनी तें जर तांकां आमी डायरेक्ट करून दिलें आसत जाल्यार तांकां सपोर्ट प्रायजाची गरज ना. ते लोक, हांव त्या लोकां कडेन उलयता. सांग्यार आमच्या स्ट्रॉबेरी करता, ओके, तांकां जर फाल्यां सकाळी सांगलें की तुमकां बाकीचे सगळे फॅसिलिटी दितात, सबसिडी नाका म्हणटले. अशे वेगवेगळे प्रयोग. प्रायस पडहाल. स्पीकर सर, 2023 2 रुपया वाडयल्ले, सगळे दुसरे पडे हांवें कांयच वाडयलें ना. स्पीकर सर, फक्त लोकांक म्हणजे आमी सपोर्ट प्रायजा खातीर झगडले म्हणूनच जायना. स्पीकर सर, आमी बऱ्याचशा जाग्याचेर तुमच्या अटल ग्राम योजनेच्या अंतर्गत आमच्या सांग्यार आनी सुर्ला म्हणजे जवळपास 10 लाख स्क्वेअर मिटर ही परत जी 10-10 वर्सां लायनासलेली जमीन ही परत एग्रीकल्चराच्या सकयल हाडल्या. आतां जस्ट रिसेंटली डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्या अंतर्गत drip irrigation system, automated drip irrigation system आमच्या सुर्ला भागात जाल्यार 40 हेक्टर शेत हे जे आहा पळय न्ही, हे कंप्लिटली इरिगेट करून दवरलेलें आसा, इरिगेशनाच्या सकयल हाडल्या. म्हणजे इतके मोठ्या प्रमाणात बदलूय आमचे टायम टू टायम एग्रीकल्चर जे आसा पळय न्हू, हे सदोदीत करीत आसता. ओके स्पीकर सर, आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार सपोर्ट प्रायस कॅश्यू वयलो 150 वयल्यान 170 येयलो, 20 रुपया वांगडाच वाडयला. स्पीकर सर, ते सांगता 20 रुपया वांगडा वाडयल्लो आसा. त्या खातीरूच म्हाजें म्हणणें तांच्यो डिफिकल्टीज कितें ह्यो समजून घेवपाक जाय आनी तेंच्यो डिफिकल्टीज सोडोवपाक जाय. ओके, त्यो सोडोवपा खातीर आमचो डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही, हें पूर्णता काम करतलें. ह्या एग्रीकल्चर पॉलिसीत वेगवेगळे कंपोनंट जे आमी घातल्या म्हणजे एकंदर सगळ्यांक कन्सिडर करून ते आमी फुलफील करपाचो प्रयत्न करतले. स्पीकर सर, एग्रो ट्युरिजम हो एक आमी नवीन कन्सेप्ट मांडला. इन फ्युचर अशा पद्दतीच्या हांकां लोकांक म्हणजे एग्रो ट्युरिजमा कडेन व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. Speaker sir, assured price for the paddy आसतलो, assured price for the coconut आसतलो, फॉर the cashew आसतलो, हो सदोदीत आमी दिला. आनी इन फ्युचर आमचें तर म्हणणें आहा की आमचो रायस जो आसा पळय न्ही, तो हांगाच प्रोसेसींग जावपा जाय. आमच्या पॅडी रायस 22 उपरांत 22 वयल्यान 26 रुपयाचेर येला. पॅडी रायस जो आसा पळय न्ही, हो हांगाच प्रोसेस करपा खातीर क्लस्टर फॉर्म करून त्या क्लस्टराच्या अंतर्गत ते प्रोसेसींग हांगा करप हो सरकाराचो प्रयत्न आसा. आमी big processing unit for the rice processing, rice mill ही ती एस्टाब्लीश करून दिवपाचें. म्हणून म्हटलें की तेंचे जे आमी फार्मर प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन FPOs जे केल्या, ह्या FPOच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज तांकां दिवपाच्यो थारायल्या. क्लस्टर्स जे आसा, एकी कडेन खंय तरी कॅश्यू क्लस्टर, एकी कडेन कोकोनट क्लस्टर, अशे जवळपास 7 डिफरंट क्लस्टर आमी फॉर्म करपाचें ठरयल्या. त्या 7 डिफरंट क्लस्टराच्या अंतर्गत गोंयांत पिकपी हे सगळे प्रोडक्ट जे आसा पळय न्ही, ह्याच्या अंतर्गत आमी हे सगळें प्रोसेसींग करून तांकां ब्रँड करपाचें ठरयलां. हांव तुका बायोडायवर्सिटीच्या अंतर्गत आमी जे बायोडायवर्सिटीचो सेंटर घातला, एक कुडचड्यार घातला, एक आमच्या पाळयेन घातला. मुद्दामून केन्ना तरी टायम मेळ्ळो जाल्यार येवन पळय. तेच्या अंतर्गत पयले फावटी कुळागरान आसपी सगळे प्रोडक्ट हे तेजे पॅकिंग, ब्रँडींग आनी ते करपाक लागल्या. इवन दो तो जॅकफ्रूट, जॅकफ्रुटाचेर प्रोसेस करून तेजो पल्प जो आसा हो पॅक करता, तो पल्प फॉर the ice cream फॅक्टरीक व्हरून दिता इन बीग वे. आज गोंयांतलो आसतलो जॅकफ्रूट सुद्दां इन फ्युचर. आनी ते इतकेंच करिना तर त्या परिसरांतल्या सगळ्या लोकांक ट्रेनींग दिवपाचें काम हें करता. अशे 7 क्लस्टर आमी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर एस्टाब्लीश करता, जेणे करून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या वतीन सपोर्ट आसतलो. बायोडायवर्सिटी हें रन करून सगळ्या शेतकऱ्यांक अशा पद्दतीची ट्रेनींग दिवपाचें काम हें सदोदीत आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी बायोडायवर्सिटीत केलां. स्पीकर सर, शेतकरी आधार निधी हो आमचो जो आहा पळय न्ही, हो सदोदीत प्रत्येकाक पावपाचें काम हें आमचें हें काम आमच्या डिपार्टमेंटात केलां. हांव परत एकदां आमच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट आनी बाकीच्या सगळ्या जाणांक वेगवेगळे एचिवमेंट्स जे आसा पळय न्ही, हे तेंच्यांनी केलां. ऑर्गेनीक फार्मींग प्रमोट करपा खातीर सेंट्रल सेक्टर स्किम्स हे जवळपास 3498 फार्मरांनी घेतला. 2.5 कोटी रुपयाची तांकां सबसिडीसूय दिल्ली आसा. आमी खाजन लँड प्रोटेक्ट करपा खातीर जवळपास 26 कोटी रुपया हाजो तेजो रिपेर्स आनी हे जे आहा पळय न्हू, हे हातात घेतला. परत रिवायवल ऑफ the खाजन लँड हे आमी पूर्णता घेतला. गोंयची सबंद खाजन लँड कशा पद्दतीन रिवायव करप हाचो आमी सुरवात केल्ली आसा. कम्युनिटी फार्मींग आमचें एग्रीकल्चर प्रमोट करता आनी ताका लागुनूच अशा पद्दतीच्या सगळ्या फार्मर्सांक सोदून कम्युनिटी फार्मींग हो concept even though in the tribal area we are funding through our tribal department also हे आमी करपाक सुरवात केला. म्हाका खबर आसा लेबरांची शॉर्टेज जरी आसली आसत जाल्यार मॅकनायज हेका खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सदोदीत सपोर्ट दीत आसता. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाचेर सांगता आसतना की डिपार्टमेंटाचे आमी आतां सीड बँक सुरवात केल्या. कारण डिफरंट सीड्स ज्यो आसा ह्यो इन फ्युचर ज्यो लोकांक लागता ताजी सीड बँक गोवा बायोडायवर्सिटी करून गोंयांत आसलेली बियाणी इन फ्युचर कशा पद्दतीन उपयोग येतली हाज्या बरोबर काम करपाक सुरवात केला. ICR हेज्या बरोबर मेळोन आमी इंटिग्रेटेड फार्म पॉलिसी ही आमी इंट्रोड्यूस केली, जेणे करून एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरीकल्चर हो कन्सेप्ट हो कॉमन लोकां मदीं वयचो म्हणून ICRच्या बरोबर वेगवेगळे प्रयोग हे आमी सुरवात केल्या. आनी नुकतेंच आत्ताच म्हणजे आमी रिसेंटली आमचे कृषी मंत्री माननीय शिवराज सिंग चौहान हांच्यांनी जवळपास 12 दीस प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान की सॉयल चॅक करप हो कन्सेप्ट जो आसा, म्हणजे प्रत्येकाक सॉयल हेल्थ कार्ड दिवप हो कन्सेप्ट सुरवात केला. म्हणून हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता तुमच्या वतीन, जर कृषी कार्ड आसतलें, किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें, तिसरें सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें. सॉयल हेल्थ कार्ड हे आपली जमीन तपासून मुद्दामून घेवचें, जेणे करून त्या सॉयल हेल्थ कार्डाचो उपयोगूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात फार्मर्स जो आहा फुडलें पीक घेवपा खातीर ताका मोठ्या प्रमाणात हो जावपाक शकता. स्पीकर सर, आमी स्वयंपूर्ण गोंय बेश्टेच उलयना, तर पयले फावटी रोजाचें पीक हें खूब मोठ्या प्रमाणात शेतकारांनी गोंयच्या घेतलें. तेंचो इनकम हो 2 कोटीच्या रुपया पेक्षा चड जाला. सत्तरी आसतले किंवा सांगे भागांत आसतले ह्या सगळ्या शेतकारांनी ताजो आमी म्हणजे मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन जें आहा हें प्रमोट केल्या उपरांत तेंच्यांनी तें कल्टिवेट करपाक लागले. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतना अजुनूय हांव सांगतलो की आमी फॉडर हो खूब मोठ्या प्रमाणात कर्नाटकांतल्यान हाडटा. हांव बऱ्याचशा शेतकारांक सांगता की आमी फॉडर आमी ग्रो करपाक जाय, कारण क्रोड्स ऑफ रुपीज आमी फॉडर जे आसा पळय न्ही हे लोकांक दिता. त्या ती पडीक आसलेली शेती जी आसा ही आमी लागवडी खाली हाडप हें गरजेचें आसा. आनी ती जर हाडपा खातीर म्हणजे बाकीच्या कोणाक जो कितें सपोर्ट लागता, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी entire team is ready to give that support for the एग्रीकल्चरिस्टा खातीर. त्या खातीर फॉडर हो सुद्दां एक खूब बरो पर्याय अल्टरनेटीव आसा, तोय लोकांनी फुडें येवचो अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी नव्यान सुरू केल्ली एग्रीकल्चर कॉलेज ही ओल्ड गोवा हांगासर की गोंयांतले चडांत चड भुरगे हे एग्रीकल्चरा कडेन वळचे, तेंच्यांनी एग्रीकल्चर शिकचें म्हणून आमी ती कॉलेज सुरवात केल्या. मोठ्या प्रमाणात भुरगे आतां एडमिशनूय घेवपाक लागला. एकदां तिजें एफिलिएशन जालें काय फाटल्या पयर सांगिल्लें तो फाटल्या उरलेल्या भुरग्यांचो आनी हांचो हो मेळोन वांगडात प्रश्न सुट्टलो. तांकां गव्हर्मेंट जॉब किंवा मेळपाक हें बी सुलभ जातलें, कारण आतांच नुकतेंच आसा. Indo Israel centre, centre of excellence कोडार आमचें फार्म आसा, थंयसर आमी हें सेंटर सुरवात केलां. सो त्या निमित्तान आमकां वेगवेगळ्या पद्दतीचे टॅक्नोलॉजी जी आसा हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां मेळपाक सुरवात जातली. Banana reaping chamber 60 metric ton under the construction at the Mapusa market yard, हातूंतल्यान आमी मोठ्या प्रमाणात लोकांक दिवपा खातीरूय बी हाजो खूब मोठो उपयोग करता. वेगवेगळे कडेन आमची कृषी भवन, तुजें कृषी भवन उरलां जाल्यार तें जागो शिफ्ट करून बांदता. काणकोणांतलें कृषी भवन बांदप सुरू आसा. नव्यान आमी फाटले फावटी कुट्टाळे हांगासर जेडीओचें ऑफीस सुरवात केलें. अशा पद्दतीन कृषी विज्ञान केंद्र हातूंतल्यानूय बी हो आमी हें सुरवात केल्लें आसा. वेगवेगळ्यो न्यू इनिशिएटिव्ज आमचें डिपार्टमेंट घेत आसा. नुकतीच आपेडाच्या बरोबर आमची मिटींग जाली. APEDA is an it is an agriculture and process food product export development authority, ज्या निमित्तान आमी certification for the different product in the state हे आमी आपेडाच्या मार्फत दिवपाक शकतले. इन फ्युचर आमकां जर एक्सपोर्ट करपाचो जालो खंयच्या हेजेर जाल्यार तो आमी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सपोर्टूय करपाक शकतले. येस, ऑर्गेनिकाचोय बी त्या खातीर इवन दो म्हणजे ऑर्गेनीक सर्टिफिकेशन स्मूथ जावपा खातीरय बी आमच्यांनी काम ऑलरेडी सुरवात केलां. ताका लागूनच म्हणजे आमी various varieties of paddies, groundnut, millets, नाचणी वगैरे हेजी सगळी जी आहा पळय न्ही हें आतां गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात मेळपाक लागलां. म्हणल्यार म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसलें की हांव पयर जेन्ना हांगासर राय गेल्लो तेन्ना हांव एक गजाल सांगपाचें विसरलो. थंयसर ब्लॅक रायस आनी red rice, Reginald, black rice which is exporting to the US. आनी कसो किलो खबर आहा तुका? कसो किलो? कसो आसतलो? कितलो किलो? एका किलो कितले पयशे आसतले? 150 रुपया. 400 रुपया किलो. आनी थंय येवन लोक व्हरता, त्या फादरा कडेन लोक येवन व्हरता 400 रुपया पर केजी. तो म्हणटा आपल्याकडे कांयच उरना, तो व्हॅक्यूम पॅक हितून पॅक करता आनी हे जे भायरसून लोक येता तितके सगळे पॅक करता आनी फॉरेनाक घेवन चल्ला. सरप्रायज म्हणजे तो रेड आमी उकडो रायसूच न्ही तर ब्लॅक रायसूय तेच्या कडेन आसा आनी तो स्वता रोयता आनी स्वता. तो आंबो हाडून दिल्लो मेळ्ळे तो आंब्या 1.5 लाखा दिल ते उलयना तो. अरे तो आंब्याच्या बऱ्या तूं तो हय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हणून हे सगळें सांगता आसतना म्हाका दिसता तसो आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक सगळ्यांनी प्रेज केला. तेंच्यांनी सगळ्यांनी सांगला की तो खूब बरें काम करता, कोणाचेच तेच्या बद्दल मात्तूय वायटपण ना, सगळ्यांनी सांगला. आनी कितें काम घेवन गेलो काय तेणी कोणाचें ना म्हणूंक ना, सगळ्यांचें काम ताणें स्मुथली करपाक घेतलां. म्हाका दिसता speaker sir, handicraft civil supply, civil सप्लायच्या बद्दल एक 2-3 सजेशन्स ज्यो आसा डिफरंट सगळ्यांनी दिल्या. गोडावन रिपेर करप ऑल गोवा लेवलाचेर, ते गोडावन रिपेर करपाक आमी घेतल्या. थोड्या दिसाच्या भितर आमच्या तालुका लेवलाचेर आसलेले गुदांव रिपेर जातले. आनी BPL आनी AAY हे दोनूय रेशन कार्डां जी आसा पळय न्ही, एप्रॉक्सिमेटली BPL cards आमच्या कडेन 1,50,000 सुमार आसा, one approximately 1,50,000. AAY card आमच्या कडेन 2 लाखचो, AAY card आमच्या कडेन कमी आसा. ओके, तीच म्हणजे आत्तां तो निलेश सांगतालो AAY card थोड्यांची बंद केला कितें, हांव पळयता, मिनिस्टराकूय सांगता. आनी जर कोणाक AAY card, AAY card म्हणजे paid card, BPL card is our आमचे जवळपास जे 35 किलो 30 किलो मोदीन दिल्या ते तांदूळ फुकट दिता प्रत्येकाक, एकट्याक 30 किलो. 5 जाणां जर आसत न्ही जाल्यार कितले मेळटा खबर आहा तुका? 3 5 15, 30 किलोच बरें दिता, 35 किलो एकट्याक फुकट फुकट दिता कार्डाक एका BPL कार्डाचेर 5 kg पर, हा सॉरी, AAY कार्डाचेर 30 किलो फुकट. ओके, 30 किलो 35 किलो. आनी BPL कार्डाचेर पर हेड 5 किलो, म्हणजे जर 5 मनीस आसत जाल्यार 25 किलो. पयलीं आमगे काँग्रेस आसतना साकर तेल अरे पैशांनी व्हरा रे, अरे पैशांनी व्हरताले रे तेन्ना, पयशा न्हय रे, पण न्हू रे, व्हरून मेकळो. हांव सोसायटीन वयतालो म्हणून सांगता तुका, फुकट केन्ना मेळोंक ना. हा, तो सोसायटी चलयतालो तो पळय, तो सांगता फुकट केन्ना सोसायटीन मेळोंक ना, फुकट मेळ्ळा फक्त मोदी येयल्या उपरांत. 10 वर्सांक मेळ्ळा आनी फुडल्या 5 वर्सांक आनी मेळटले. सगळी म्हारगाय वाडयल्या मोदी येयल उपरांत, सगळी म्हारगाय वाडयल्या मोदी येयल उपरांत. अरे बाबा तू माझे आयक, 12 साला सभाघराचे कामकाज आनी 15 मिनटां वाडयता पळयता. ते पेंडींग ड्यूज आहे, पेंडींग ड्यूज कसले? 2019 जो आहे ऑलमोस्ट 4000 पीपल ड्यूज आहे. कसले? उलयत सांगेल त्या काय 4000 कसले ड्यूज? दाखलो अमावंट आहा तो, but there are pending dues सांगता तुका एग्रीकल्चर ते दिवपाक लायता. बट सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही, हे एग्रीकल्चराचे सिव्हिल सप्लाय स्मूथ फंक्शनिंग करता, फक्त गुडाव रिपेर करपाचे तितकें करता. एकूच उरला की तुमच्या घरा कडेन हाडून पावपाचो आतां फुडलो टेंडर काडपाचो आहा सोसायटीन, तो मातसो उरला. म्हणजे हाज्या फुडें तांदळाची पिशवी डायरेक्टली, मोदीजीचो फोटो आसलेली पिशवी डायरेक्टली प्रत्येकाच्या घरा कडेन येतली. सो ती तुमी सुद्दां रेशन कार्ड सोसायटीन येवपाचें ना सामकें. आ ग्रीन कार्ड उरला जाल्यार करूंक लायता, बट एक सांगता हांव, ग्रीन कार्ड हे सोसायटीची पिशवी डायरेक्टली तुमच्या घरा कडेन हाडून दिवपाचो टेंडर काडला तो हय येतलो पीएमाचो सारको फोटो बिटो घालून येतली पिशवी डायरेक्टली प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावपाची. ओके, हे सिस्टम म्हणजे तूं विचार कर, होम डिलिव्हरी सिस्टम आमचे सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट आतां चालू करपाचें आसा. इतल्या बऱ्या पद्दतीन हे डिपार्टमेंट स्मूथ फंक्शनींग करता. खरें म्हणजे तुमी ह्याय डिपार्टमेंटाक फाटले फावटी आमकां अवॉर्ड मेळ्ळो, कारण आमी 102% म्हणजे ते सगळे कोटा दिता पळय तो सोंपोवन आनीक एडिशनल कोटा लोकांक दिल्लो. इतकें बरें काम ऑल इंडिया लेवलाचेर केल्लें. It is one of the best department, हे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. तिसरें department is an handicraft and textile coir. पयले फावटी त्यांनी सांगलें पळय हँडीक्राफ्टाच्यो क्लासीस आपल्या कडेन सुरवात जाल्या. प्रत्येक ज्या ज्या आमदारान ज्या ज्या जाग्याचेर क्लासीस मागल्या, मागीर ती कॉयरची क्लास आसूनी, हँडीक्राफ्टाची आसूनी किंवा आमची कुणबी साडी आसूनी, ही प्रत्येक कडेन करपाक सुरवात केल्या. आमच्या कडेन 2-3 आमची फक्त सेंटर्स आसात, तेंचो मातसो इश्यू आहा, तो इश्यू रिजॉल्व करता. पण तेंचो आतां क्लॉथ घेवन तेच्यो पिशव्यो तयार करपाचें काम सुरवात केलां. ओके, एक पेडण्यां आसा, एक आमच्या सांग्यार आसा. ओके, आनी कुडचड्यार ना, तें सांग्यार आहा तें हँडीक्राफ्टचें सेंटर. हा, हँडीक्राफ्ट सेंटर सांग्यार एक आसा, कुडचड्यार एक बंद पडला, ते रिवायज ती दोनूय चालू आहा. पण ती सगळी परत एकदा व्यवस्थीत रित्या शिरोडा एक आसा, ती रिवायज करून ती परत एकदा बऱ्या प्रमाणात सुरवात करता. जेणे करून आमकां हँडीक्राफ्ट, कॉयर आनी टेक्सटायल हे खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां चलोवपाक मेळटलें. कॉयर जे आसा हे कॉयर आमी परत रिवायव करपाक शकले. आमचे कॉयर सेंटर जे आसा पळय न्ही तें तुज्या हांगा तारीर खंय म्हणटा ते तुज्या सकयल वयतना कुणय तारीर थंय आं थंय आसा कॉयराचें सेंटर आसा. ज्या कॉयराच्या मार्फत आमी आजुनूय कॉयरान कोण मॅट करपाक दिता शिकता पळय न्हू तांकां हे हँडी आर्टिजन्स जे आसा हे त्या निमित्तान तयार जाले आनी हँडीक्राफ्ट कॉयर हे डिपार्टमेंटाच्या मार्फत अशा वेगवेगळ्यो क्लासीस आमचे डिपार्टमेंट घेता. जे आर्टिजन्स शिकता तांकां आर्टिजन्स कार्ड तयार करून दिता. वाडयला 15 मिनटां आर्टिजन्स तांकां आर्टिजन्स कार्ड तयार करून दिता. वयल्यान तांकां आनीक बिजनेस करपाच्यो हे ज्यो आहा पळय न्हू त्योय बी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दिता. अशा पद्दतीन आमचें हँडीक्राफ्ट, टेक्सटायल आनी कॉयर हें डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही हें खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. म्हाका दिसता तुमी म्हजें भाशण आयकच्या पेक्षा मिनिस्टरान मिनिस्टरान 2 मिनट मातशें भाशण आयकपाक जाय. मिनिस्टर लास्ट 2 मिनटां तांकां कितें जाय तें सोंपय आनी तुजे मागीर आयचे डिमांड सगळे तुमी कट मोशन विड्रॉ कर आनी हे पास कर. हय, येस मिनिस्टर 2 मिनट उलय. तूं उलयलें जाल्यार आम हॅपी. लावन रावताय. ओके, म्हाका उलय म्हणटाय. ताळ पडला. तूं विड्रॉ कर म्हणून सांग. कट मोशन विड्रॉ कर म्हणून. कट मोशन विड्रॉ कर म्हणून सांग. तूं 10 मिनट उलय मिनिस्टर. तुमी सगळे हुशार भुरगे, तुमी सगळे जाणा की तुमची कामां जर जावपाक जाय जाल्यार तुमी कट मोशन दिलां तें तुमी विड्रॉ करचें. आनी आनी कितें डिमांड पास करचें. हय, डिमांड ते आतां डिमांड 100% करुया. 100% येस फूल. आतां हांव दिल्ल्यो वळेरे प्रमाणे 1 2 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 64, 69, 70 आनी वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघरांत मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 64, 69 आनी 70 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 64, 69 आनी 70 मंजूर जाल्यो. आतां पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे हांणी सभागृहांत the Goa tourist places protection and maintenance amendment bill 2025 दाखल करपा प्रस्ताव मांडचो. I request for leave to move the motion to introduce Bill number 29 of 2025, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Goa Tourist Places and Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? या, yes sir, I introduce the bill. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. Yes, पर्यटन मंत्री म्हणचें. The Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025 is introduced. सभागृहात मांडला. आतां सभागृह आमकां कांयच कामकाज नाशिल्लें. सभागृह 28 जुलय 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता. हां, मांडे काय ना जागा.